PHC घर आणि न्यू बिल्डिंगाचेर मोडून आख्खे रेनोवेट करून दिला. रिक्वेस्ट करता आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक की आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर CHC कम्युनिटी हेल्थ सेंटर वेगळ्याचे वेगळ्यान करचे. आमकां जेन्ना तुमी इनॉग्रेट करपाक येयल्ले त्या दिसा अश्युरन्स दिल्ले की हे करतले म्हणून. द थिंग इज आज इज अ कोस्टल बेल्ट आणि कितलेच ट्युरिस्ट besides that primary health center is catering to 8 villages आणि ट्युरिस्ट कितलेच हात पाय मोडून थंयसर पयले येतात आमच्या प्रायमरी हेल्थ सेंटरान. आणि जेन्ना तांकां बेजीक एम्युनिटीज थंयसर मेळना तांकां आमकां आजिलो हॉस्पिटलान धाडूंक पडटा. सेकंडली आमकां थंयसर कार्डिओ एम्बुलन्स जाय. एम्बुलन्स फिटेड विथ दोज मशिनरी वेर इट चेक्स ऑन द वे द हार्ट बीट्स. कार्डिओ एम्बुलन्स म्हणटा. कितलेच आमचे शिवोलकार नाजाल्यार ट्युरिस्ट जेन्ना थंयसर हार्ट अटॅक येवन येतात आमच्या प्रायमरी हेल्थ सेंटरान, दे हॅव टू वेट टील दॅट कार्डिओ एम्बुलन्स कम्स फ्रॉम आजिलो हॉस्पिटल टू टेक दॅम टू आजिलो. सो एक कार्डिओ एम्बुलन्स आमकां वेगळ्याचे वेगळ्यान दिवचे म्हणून आमची मागणी. एस्टॅब्लिशमेंट ऑफ 108 ट्रॉमा युनिट ॲट प्रायमरी हेल्थ सेंटर शिवोली. एक ट्रॉमा युनिटूच आमकां थंयसर गरजेचो. फूल टायम गायनेकॉलॉजिस्ट थंयसर जाय. बेजीक थिंग इज वी नीड अ एक्सरे मशीन विथ टेक्निशियन. नाजाल्यार फॉर even to remove an x-ray we have to go all the way to Azilo hospital. So ye basic amka CHC code चे पहिले पासून आमकां एक्सरे मशीन थंयसर मेळता जाल्यार it would be a great help. ते आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटराच्या सायडीकूच एक धाकटुले क्वॉर्टर्स आहा जे सुवातेर आमी आख्खे शिवोलचे वेटनरी युनिट म्हणून यूज करतात. तेजे रिपेर अँड रेनोवेशन करचे म्हणून आमची मागणी. आमची देर आर वेकंट पोस्ट ओवर देर. MTS 8 number of posts are vacant and 2 MTS who are deployed here they work at CHC वालपय. हे दोनूय आमकां दिवचे परते. आणि मल्टीपर्पज हेल्थ वर्कर्स 4 number are vacant and 1 is deployed at CHC Valpo and the other one is deployed at PHC Ponda. एकाय हांव रिक्वेस्ट करता की वेगळ्याचे वेगळ्यान आमकां हे पोस्ट आमकां भरून दिवचे. सेकंडली इन आजिलो हॉस्पिटल देर आर अराउंड 12 morgues out of which 4 are not working. आमच्या हे आजिलो caters to around to all the 7 constituencies बार्देस. आणि जेन्ना कोण घरांतलो मरता आणि मागीर ते मॉर्ग खाली ना मॉर्ग चलोना म्हणटा ते दे हॅव टू फर्स्ट ऑफ ऑल दे आर ऑल डिस्ट्रेस्ड बिकॉज समवन फ्रॉम देअर हाऊस हॅज डायड अँड टू बिकॉज 4 morgues आर नॉट वर्किंग देर दे हॅव टू कॅरी द बॉडी डेड बॉडी ऑल द वे टू GMC. सो प्लीज लुक इन टू इट दॅट 4 morgues number of morgues which are not working at Azilo should be repaired at the earliest. I think they are not working for a long time. GSIDC has said that they are doing it, but at war footing these 4 morgues which are not working should be done. I would request आताच आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान सांगला की all those who are all the ladies 40 and above should do their medical checkup. I would request ki why 40 and above? Everyone who is 18 and above should be mandatorily asked by the government to do their health preventive annual health checkup. आणि हे आमकां PHC आणि आजिलान आणि GMC नूच न्हू. We should get it even at all these hospitals which are affiliated with दीन दयाल स्वस्थ सेवा योजना. हे मेडिक्लेम कार्ड आमकां सरकारान दिल्ले आहा. तितूंतल्यान आमकां ह्या प्रायवेट हॉस्पिटलांनी वचून हे एन्युअल मेडिकल चेकअप करूंक मेळचे म्हणून आमचो रिक्वेस्ट.
regarding food and drugs, demand number 53. Deployment of more field officers. As you are aware, there are many cases coming into light with recent artificial ripening. The FDI is doing a great job trying to curb these malpractices. However, this needs to be carried out across the state too. I would request more such surveillance drives should be done as we are fast approaching the mango season. Not just mango, but all the fruits ripening, regarding artificial ripening of all the fruits should be taken up at regular intervals and at all the places. Speaker sir, donoj minta. Requirement of rapid response team. The FDA department should form a rapid response team to tackle issues such as food poisoning or instances where there is information leaked about any malpractices done such as adulteration, artificial ripening. A sub office at MAPSA. MAPSA is one of the main hub for entry of all food particles into the state via tourist buses and carrier vehicles. I request that one office should be provided and daily checks to be done at the bus stand. Also, MAPSA is a main point of fruit supply to majority of 5-star hotels in Goa. Increase number of 24/7 pharmacies in Goa. There is a need of it's a need of an hour to increase the number of round-the-clock pharmacies in Goa. Okay. As medications are sometimes needed at odd hours and it's difficult to find such premises. Yes, madam. And I would request the FDA to increase the number of registration camps for self-help groups and Mahila Mandals and also conduct trainings for them on food safety and hygiene, Okay. as well as labeling so as to empower them to provide safe and hygienic food along with proper labelings on the products they are selling. Regarding TCP, I would request Honorable Chief Minister, आम्ही already letter तुमच्या ऑफिसान पावयल्ली हा regarding the grievances of our people from our constituency. ती letter तुम्ही मातशें पोवचे. And when it comes to change of land use, it should be given only for Goans who have really genuine problem regarding the change of Yes. land use. Vinesh Burkar. Only for Goans with the affidavit that this Goan will Yes, not madam. sell Sell his them. Thank land you. Yes. to anybody for the next Yes, 10 thank you, madam. 10 Thank you, years. thank you. Vinesh After Burkar. 2 minutes. 10 minutes पण दिवचे न्हू. See the time there, you can see in front of you. जाऊन Vinesh Burkar. आणि 1 minute उरला. विपाकडे विचार तरी 6 मिनिटां म्हणली तुका 10 मिनिटां Regarding women and child, only one point. हांव रिक्वेस्ट करता की जेन्ना आमी वुमन एंड चायल्ड ऑफिसान म्हापसा यार्डान वयतात फॉर्मां घेवन ते तुमचो स्टाफ आहा ते फिडिंगूच करिना 2 म्हयन्या उपरांत बसून गेल्यार थिसर द स्टेटस कम्स एज नॉन सबमिशन ऑफ फॉर्म्स. सो रिक्वेस्ट करता कोणे तरी 3 दिसांनी वचून पळोवचें की ते फिडिंग करतात काय ना ते. थँक्यू स्पीकर. थँक यू मॅडम. विनेश बरकर. Sir, I rise to support the cut motions and oppose the demands. Speaker sir, पयलू हांव घेवपाक सोदता TCP डिपार्टमेंट. स्पीकर सर, आमी गोंयाक खूब मोग करता. आमचे शेतां आसूं, आमचे दोंगर आसूं, आमचे बीचीस आसूं, हेंकां सगल्यांक आमी मोग करता. हे जे आमचे फॉरेस्ट आसा हेका आमी मोग करता. आनी आमी आतां पळयलां सद्याक की खुबश्या प्रमाणान TCP डिपार्टमेंटाचे थ्रू लँड यूज चेंज जाता. रिजनल प्लॅनाच्या टायमारच्यान ह्या जो लँड यूज चेंज जातालो आतां परत आमकां 39A नांवान हे लँड यूज चेंज जाता तो दिसता. स्पीकर सर, आमी पळयता की हे एक्सिडेंटल न्हू, हे आयज आमी स्वता जावन करून घेता. आमचे स्पीकर सर जेन्ना आमी करून घेता म्हणटा हे जाणट्यांनी आमच्या पिग्यान पिग्यो हे जागे जे आसा हे राखलेले आनी राखून ह्या फुडल्या जनरेशनाक एक बरें गोंय आमी दितले म्हणून हे दिसून येताले. आमी पळयता की गोंय राज्य जाल्लें ते 1986 फर्स्ट स्टेट जाल्ली रिजनल प्लॅन घडोवन हाडपाक. आनी हो कित्याक हाडलो? कित्याक जो पीस आमचो आसा जावं आमचे जागे आसा हे प्रोटेक्ट करपाक लागून हाडलेलो. आयज आमी पळयता की कितलोसो डेव्हलपमेंट जो करपाक सोदता प्रयत्न जो चालू आसा तितून जे गोंयान जो अंधाधुंदी चल्ल्या हितून खुबसो वायट प्रसंग जो गोंयचेर घडटा. आमी पयलें
की 1997 एक कायदो हाडलो जेन्ना हिल कट जाताली जे दोंगर कट करताले तेन्ना 17A सारको कायदो जो स्लोप जो आसा तो प्रोटेक्ट करपाक हो कायदो हाडलो आनी तो कायदो कोणान हाडलो तो आदल्या मुखेलमंत्री प्रताप सिंग राण्यान हाडलो तेणेन त्या टायमार चिंतलेलें की हो जो जागे आसा हे हिल्स जे आसा ते प्रोटेक्ट जावपाक जाय म्हणून स्पीकर सर आयज कितें जाल्लें आसा आयज TCP डिपार्टमेंट एक दुकान कशें जाल्लें आसा ह्या दुकानान स्पीकर सर जाय तशी आयज जागे जे आसा ते जाग्यांची लँड यूज चेंज करून आपणाक जाय ते पद्दतीन विकून उडयता स्पीकर सर आमी पळयता की आमी एमेंडमेंट ह्या गेल्या ते 4 वर्सां भितर TCP डिपार्टमेंटान 10 एमेंडमेंट जाली 10 एमेंडमेंट्सान जे GLBC आसा एक्ट तितून 3 टायम एमेंडमेंट जाली ही सगळी एमेंडमेंट जावन स्पीकर सर लँड यूज चेंज जालो तितून जो हायट एंड FAR आसा तितून एमेंडमेंट जाली लोकांचे पब्लीक ग्रिवियन्सीस जे आसा जे पब्लीक इनपुट्स आसा हे कोणान आयकोन घेवंक ना आपणाक जाय तशी मनमानी आयज सद्याक ह्या TCP डिपार्टमेंटान चलयल्ली आसा आयज अशें दिसून येयल्लें आसा की हांगा एक एक्सपर्ट आसा आनी एक्सपर्ट म्हटल्यार कोण एक TCP बोर्ड जो बोर्ड जाय आपणाक जाय त्या पद्दतीन आपूण करता आतां कितें केल्लें आसा स्पीकर सर हें आतां तुमकां फुडें सांगता हांव स्पीकर सर आमी पळयता की 39A हें एमेंडमेंट हाडलें ह्या एमेंडमेंट हांवें ह्या विधानसभेन अपोज केल्लें कितलेशे पावटी हांवें म्हटलें की हें जे एमेंडमेंट हाडटा ह्या एमेंडमेंटा अंतर्गत मिसयूज जातलो आनी गोंयचो सर्वनाश जातलो म्हणून आनी तेंच जाता तेकाच लागून म्हाका उपोशणार बसचो पडलो डिपार्टमेंटान गेला डिपार्टमेंटासून घरसरून भायर उडयलो सो हांव आयज परत एकदां सांगता हे 39A एमेंडमेंट जे आसा हे विथ द एल्युकी रिप्लाय नंबर 118 हितून कितलो एरिया लँड यूज चेंज गोंयांत जाल्लो आसा तो आमी फक्त सानंद्रे मतदारसंघाची उलयना सानंद्रे मतदारसंघात एक सस्पेन्शन एबियन्स दवरपा इतलेच येयल्ले आसा पण आमी म्हणटा की गोंयभरान हे 39A जे आसा ते स्क्रॅप जावपाक जाय आतां आमी पळोवया तालुका वायज काणकोण तालुकान 3,25,959 स्क्वेअर मिटर अप्रुवल जाल्ले आसा बार्देस तालुक्यान 2,40,258 स्क्वेअर मिटर अप्रुवल जाला बिचोलीम 98,765 स्क्वेअर मिटर अप्रुवल जाला तिसवाडी 2,77,927 स्क्वेअर मिटर अप्रुवल जाला फोंडा 16,177 स्क्वेअर मिटर अप्रुवल जाला सालसेड 11,291 स्क्वेअर मिटर अप्रुवल जाला पेडनेम 2,46,624 स्क्वेअर मिटर अप्रुवल जाला मुर्मुगांव 58,533 स्क्वेअर मिटर अप्रुवल जाला केपें 611 स्क्वेअर मिटर अप्रुवल जाला सांगे 2,238 स्क्वेअर मिटर अप्रुवल जाला स्पीकर सर 2 तालुक्या उरल्या एक म्हटल्यार धारबांदोड्या आनी दुसरो म्हटल्यार सत्तरी ह्या 2 तालुक्याचे अजून पर्यंत 21 स्क्वेअर मिटर लँड यूज चेंज जो आसा तो अप्रुवल जावंक ना फायनल अप्रुवल जावंक ना स्पीकर सर आतां आमी पळोवया तालुका वायज चेंज ऑफ झोन प्रपोज्ड म्हटल्यार आतां सद्याक प्रपोजल आसा जावं प्रोविजनलान आसा काणकोण तालुकान 89,688 स्क्वेअर मिटर जाला बार्देस 1,17,16,772 स्क्वेअर मिटर 17,672 स्क्वेअर मिटर जाला बिचोलीम 6,28,433 स्क्वेअर मिटर जाला तिसवाडी 6,10,266 स्क्वेअर मिटर दिला फोंडा 2,19,576 स्क्वेअर मिटर सालसेड 4,24,390 स्क्वेअर मिटर पेडणे 18,84,875 स्क्वेअर मिटर मुर्मुगांव 9,76,600 स्क्वेअर मिटर केपें 1,77,489 स्क्वेअर मिटर सांगे 53,289 स्क्वेअर मिटर धारबांदोड्या 75,757 स्क्वेअर मिटर सत्तरी 2,99,697 स्क्वेअर मिटर स्पीकर सर आता आमी टोटल पळोवया टोटल कितलो जाला तो टोटल मेस्ता पासून जाल्यार टायम वयतलो इतलो आमकां दिसता अप्रुवल जो जाला तो टोटल 12,78,384 स्क्वेअर मिटर हो लँड यूज चेंज अप्रुवल जाला तुम्ही चिंतूंक शकता सर आयज सगळे सभागृहान आसा हे 12,78,384 स्क्वेअर मिटर हो लँड यूज चेंज ऑलरेडी अप्रुवल जालो 39A अंडर आणि जो प्रपोजल रिसिव्ड केल्ले आसा ते 71 लाख
56,833 स्क्वेअर मिटर्स इतल्या प्रमाणात लँड यूज चेंजाक ऑलरेडी प्रपोजल येयल्ले आसा आणि ते रिसिव्ह केल्ले आसा, थोडे रिकमेंडेशनाकूय केल्ले आसा. स्पीकर सर, आता आमी म्हणटा की हे लँड यूज चेंज आयज सगळ्या आमदारांनी आयकुपाची गरज आसा. 39A हो ही कीड लागलेली आसा गोंयांत आनी गोंय काबार करपाची. आयज समज आमी हे थांबयना नाल्यार गोंय उरपाचें ना. हांगा खंयचोच ऑडिट मॅन्डेट ना. मॅन्डेट म्हणटा तो काय ना, बोर्डाक कितें जाय ती करेल ती दिशा. आयज जो बोर्डान बसल्या जावं कितलेशे मेंबर बसल्या त्या मेंबरांक कितें दिसता त्या भशेन आपणाक जाय तसो क्लीन चीट दिता. सो स्पीकर सर, हे 39A आमी खंयच एसेसमेंट करूं ना. इम्पॅक्ट एसेसमेंट आमी एकदम एलिक्यू घालून मागले की कितें इन्कम एसेसमेंट केल्ले आसा, कॅरिंग कॅपॅसिटी केल्ली आसा काय ना. आतां मान्य आमदार दिलेला लोबन म्हटले हे कॉलिंग अटेन्शन घातलेलो की उदक ना म्हणून. आतां हे उदक ना म्हणून एसेसमेंट काय ना. सो स्पीकर सर, हितून क्लियर कळटा जे ग्राउंड वॉटर आयज कमी जाला, बोरवेल बांदल्या, नये नये प्रोजेक्ट येता आणि ह्या प्रोजेक्टांचेर स्पीकर सर तांकां जाय तशी अप्रूवल दिता. एकूच सांगता ऑनरेबल मेंबर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 डिमांड आणि तू 9 डिमांडाची उलयतलो. लँड इज अ स्टेट सब्जेक्ट आणि जाग्याचो सब्जेक्ट हांवें पयलू घेतला. ऑनरेबल मेंबर 9 डिमांड आहा, तुवें आतां 8 मिनटां लागली एकूच डिमांडाची उलोवपाचें. फाल्यां मागीर आपण 2 आणि 3 उरल्या म्हणून सांगनाका. इतलें तू टायम माझो मेन मुद्दो जागो. गोंयचो जागो आयज चोर काबार जाता. गोंयची हेल्थ जी आसा ती डिट्रॉयड जाल्ली आसा, काबार जाल्ली आसा. सो तेजेर हांव पयलू उलयतां. सो स्पीकर सर, जेन्ना आमी पळयता की 39A सारको जो सेक्शन हाडला आणि हितून आयज कांयच प्रिपरेशन ना. कॅरिंग कॅपॅसिटीचे काल मुखेलमंत्री उलयतालो की खंयच्या एजन्सी टॅरी म्हणटा ती एजन्सीक दिल्ली आसा. अजून पर्यंत ताजो रिपोर्ट येवंक ना. पण हे 39A आयज गोंयांत हांगा चल्ला. अजून पर्यंत 39A स्क्रॅप जाल्ले ना. आमी परत रिक्वेस्ट एवरी टायम करून करून बेजार जाम जाल्ले आसा. थंय आमकां उपोशणाक बसचें पडटा. एक टायमार कोण व्हडले व्हडले उलोवनूय दाखयता. सो हांव म्हाका स्पीकर सर विचारपाचें आसा, हांगा जेन्ना हांव एक उदाहरण दिता तुमकां, 39A सेक्शनान इको सेन्सिटीव लँड डिफायन्ड क्लॉज C of subsection 1 of rule 2 shall not be considered for the change zone of slope. म्हटल्यार स्लोपाचो ग्रेडियंट 25% अबाव जेन्ना आसता तेन्ना हो चेंज ऑफ झोन करप ना. हे ऑलरेडी 39A घातला. सो स्पीकर सर, एक इंजिनियर आसा ह्या डिपार्टमेंटाचो, तो इंजिनियराचें नांव आसा अशोक खडाली. हो इंजिनियरान स्पीकर सर कितें केला की त्याने एक क्लियर डायरेक्शन दिला की स्लाइड स्लोप आसा म्हणून 25 मीटर. हांव तुमकां स्पीकर सर हो टेबल करता, जो रिपोर्ट तो नॅशनल हितूनच्यान आसा. हितून स्पीकर सर क्लियर दाखयल्लें आसा मोर दॅन 25% आसा म्हणून 50% पासून ग्रेडियंट आसा. हो टेबल करता. आयज असले इंजिनियर ह्या TCP डिपार्टमेंटान बसल्या, हे कितें करता, कसलो रिपोर्ट दिता, सगळे पास करता स्पीकर सर. सो हेंचेर एक्शन, ह्या इंजिनियरांचेर एक्शन जावपाची गरज आसा. जे फेक रिपोर्ट्स जावं आपणाक जाय तशे रिपोर्ट्स दिता तेंचेर एक्शन जावपाची गरज आसा. स्पीकर सर, तितून आमी पळयता की कारापुरकर कमिटी शिरगांव विलेजीन 42, 51, 53, 54, 55 ह्या सर्वे नंबर जेन्ना आसा, ह्या सर्वे नंबरान प्रायव्हेट फॉरेस्ट म्हणून डिक्लेअर जाले 16/12/2002. पण डिपार्टमेंट रिकमेंडेशन डायरेक्ट तांकां दिता की 84,137 स्क्वेअर मिटर हो खंयच्या फॉरेस्टान बीन पडना. आणि तितूंतलो 5,000 स्क्वेअर मिटर जमीन जी आसा ती 39A अंडर तेंच्यांनी अप्रुवल वचून दिले. म्हटल्यार आयज अशें जाला की फॉरेस्ट सेव करतले. एक म्हणटा फॉरेस्ट इतले पर्संट आसा तितले पर्संट आसा, बट फॉरेस्ट हो डिपार्टमेंट तांकां लँड यूज चेंज करपाक दिता. सो हितून स्पीकर सर आयज इतलेंच कळटा की हो सरकार जो आसा तो सरकार ह्या व्हडल्या व्हडल्या बिल्डर लॉबीचो सरकार जाला, सामान्य गोंयकारांचो उरलेलो ना. स्पीकर सर, अंडर 17(2) जे 17(2) आमी पळयले 51/2B 51/2(3A शिरगांव विलेजीचो, हांगा स्पीकर सर लँड यूज करेक्शन म्हणून थंय सेम केले. नॅचरल कवर आसा तो करेक्शन करून दिलो. हायकोर्टान तेचेर बडी हाडली, हायकोर्टान ऑर्डर हाडली, तेन्ना तांकां बंद करपाक लायले. पण स्पीकर सर अजून पर्यंत ह्या सर्वे नंबरान अजून पर्यंत बंद जाल्ले ना. सो स्पीकर सर ते काम आपल्याक जाय तशें करून चालू दवरता. सो ह्या डिपार्टमेंट करता तरी कितें, इतलो जो पयसो आमी ह्या डिपार्टमेंटाक घालता कित्याक लागून घालता. सो आतां आमकां कळोंक जाय की हे कशे तरेन हे टॅपिंग करतले जो मिनिस्टर आसा तो. स्पीकर सर, आमी पळयले गेल्या त्या 5 वर्सां 988 लँड फिलिंग जावं हिल कटिंगाच्यो केसी मेळटा. आनी ह्यो हिल कटिंगाच्यो केसी डिपार्टमेंटाचो आन्सर येयल्लो आसा. पण डिपार्टमेंटाचो आन्सर येयला कितें
की एकूय केसीक तेंच्यांनी फायन दिवंक ना म्हणल्यार आत्तां ते लँड कट करीत रावतले कितेंय करतले पण डिपार्टमेंट काय एक्शन घेवची ना डिपार्टमेंट ओगी रावतलो पळयत रावतलो की आपण माती कट केलं दोंगर कातरिला आनी कितें कातरिला सगळें चालू आसा सो डिपार्टमेंट करता कितें डिपार्टमेंट सुशेगाद आसा स्पीकर सर हेजी मॉनिटरींग सिस्टम मेकॅनिझम हो कांयच दवरिल्लो ना सो आयज ह्या डिपार्टमेंटान टॅपिंग करपाची खूब गरज आसली मात ती कांयच केल्ली ना स्पीकर सर आमी पळयता रिजनल प्लॅन 2021 हो हाडलो आनी रिजनल प्लॅनात खुबश्यो चुकी जाल्यो त्या चुकीक लागून सरकार चेंज जालो आनी सरकार चेंज जावन बीजेपी सरकार येयलो आनी जेन्ना सरकार येयलो तो जो रिजनल प्लॅन आसा 2021 हो रिजनल प्लॅन एबियन्सान दवरिल्लो तो एबियन्सान दवरून बसून स्पीकर सर कितलेसो लँड यूज चेंज जालो सारको नासलो म्हणून दवरिल्लो आनी परत तोच रिजनल प्लॅन चालू केलो त्या रिजनल प्लॅनान खंय खंय चेंजीस जाले थंय कन्स्ट्रक्शनां जाली आनी ती कन्स्ट्रक्शन जावन आयज 39A अंतर्गत कितलीशी न्यू कन्स्ट्रक्शन जाता आतां स्पीकर सर हे कन्स्ट्रक्शनां जी आसा ते पयलू म्हटल्यार रिजनल प्लॅन नवो हाडपाची गरज आसली ती हाडिना दुसरें म्हटल्यार 39A सारको इतलो घातक जो आसा तो स्क्रॅप करपाची गरज आसा आयज परत ह्या सभागृहान हांव डिमांड करता ह्या डिमांड्साच्या हितून जो कट मोशन आमी मूव केल्या तितून परत डिमांड करता मिनिस्टरा कडेन आनी मुखेलमंत्र्या कडेन की हे 39A जे अमेंडमेंट हाडलेले आसा हे स्क्रॅप करचे ना जाल्यार हेजे फुडें जे एश्युरन्सीस तुम्ही दिता ती एश्युरन्स कांयच फायद्याची ना कित्याक आमचो जागोच उरपा ना आयज गोंयकार उरपाचे ना गोंयकार काबार जातले आमी परत परत आंदोलनां करता म्हणटा कोण हे डेकोरम मेंटेन करता म्हणटा कशें डेकोरम मेंटेन करतले आयज लोक जे आसा लोक आयज बेजारलेले आसा गांवांनी आक्रोश निर्माण जाल्लो आसा लोक आमकां विचारता आयज आमी सभासद आसा हांगा बसले आमदार म्हणून आसा पूण लोक परत परत आमचेर प्रेशर घालता आमकां सांगता की बाबा गोंय काबार जाता आमी ओगी रावतले आमी कशेंच ओगी रावपाना हे परत एकदां सांगता स्पीकर सर आमी जेन्ना पळयता की टीसीपी डिपार्टमेंट आयज कितले गरजेचे डिपार्टमेंट जितून आख्खे गोंय जे आसा तेजो प्लॅनिंग करता त्या डिपार्टमेंटान आमी पळयता 82 पोस्ट वेकंट आसा म्हणल्यार हे डिपार्टमेंट जे आसा सो 82 पोस्ट खाली आसा वो कित्याक लागून खाली दवरिला हें कळपाक जाय दुसरें स्पीकर सर आयज अशें जाल्लें आसा ह्या टीसीपी डिपार्टमेंटाचो बोर्डान थोडे असले मेंबर बसलेले आसा तांकां कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंट्रस्ट आसा कित्याक हांगा एकटो परेश गायतोंडे हांव नांव घेवन सांगता परेश गायतोंडे म्हणून एकटो आसा इंजिनियर तो थंय प्रोजेक्टांचेरूय सेम प्रोफेशनल इंजिनियर म्हणून वोच परेश गायतोंडे दिता सो स्पीकर सर कशें जावपाक शकता कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंट्रस्ट जाता स्पीकर सर आनी एवरी नाव एंड देन आमच्या बांबोळेचो प्रोजेक्ट आसूं जावं 39A प्रोजेक्ट आसूं ह्या प्रोजेक्टांक वोच लँड यूज चेंज करपाक दिता सो स्पीकर सर हेजेर एक्शन ही घेवपाक जाय समज मिनिस्टरा कडेन जायना मुखेलमंत्र्यान तरी एक्शन हेजेर घेवपाक जाय नाव म्हटलं ते कट करा नाव कित्याक नाव आसा तेजें ही इज द मेंबर ऑफ द बोर्ड म्हाका क्लॅरिफिकेशन जाय हांव टेबल करता आय एम टेबलिंग नाव कित्याक डिलीट करा नाव येवपाक जाय कळपाक जाय रूल बाकी रूल सगळे वाचता बरं होय रूल वाच सारको या Not there. I know that's what I'm telling him. No, His name. I told you under rules you cannot So move. I would request my colleague It is deleted. It is deleted. He is not going to tell me what to do. draw his name. He knows all other rules except these rules. सो आमचो इतलोच रिक्वेस्ट आसा परत एकदा की 39A जे आसा ते स्क्रॅप करचे मिनिस्टरान परत एकदा मागता की हे जे सद्याक चल्ला पळय हे थांबोवपाची गरज आसा नाल्यार हे हाती भायर वयतले आनी आमी ओगी रावपाचे ना स्पीकर सर म्हाजो फुडलो जो डिमांड आसा तो जीएमसी आता जीएमसीक आमी स्पीकर सर पळयता की टोटल जो अमावंट आसा तो 1,06,376 लॅक्स हांगा दिल्लो आसा आनी ह्या वर्साक जो बजेट एलोकेशन दिला तितून इतलें कळटा की जो पयसो आसा तो वाडिल्लो आसा पण स्पीकर सर आमी पळयता की जे एक्सपेंडिचर आसा म्हटल्यार जो केअर आमी करपाक जाय म्हटल्यार आयज कितलेशे प्रमाणान आमी काम करपाची गरज आसली आयज ती काम करिना कित्याक खुबशे कंप्लेन्स आमकां पेशंटाचे येता लोक आमकां सांगीत आसता हें ना तें ना जावं टायमली ते जायना म्हणून खुबशे फावटी आमी जेन्ना इन्क्वायरी करता तेन्ना पेमेंट सारके टायमार येना मेडिसीन सारके अवेलेबल ना सो स्पीकर सर जेन्ना आमी पळयता हे पेशंटाचे जे कंटिन्यू बॅकड्रॉप आसा जी शॉर्टफॉल ऑफ डॉक्टर्स आसा जावं नर्सीस आसा हे केन्ना पर्यंत क्लियर जातले हे हितून कांयच मेन्शन ना कित्याक डॉक्टरांचो शॉर्टफॉल आनी नर्सीचोय शॉर्टफॉल हो क्लियर कट जो सीएजी रिपोर्ट आसा हितूनय मेन्शन केल्लो आसा आमी पळयता आउटसोर्सिंग ऑफ युटिलिटी अटेंडन्स आतां स्पीकर सर युटिलिटी अटेंडन्स जे आसा ते
ह्या हॉस्पिटल जे आसा तितून आउटसोर्स करता. ताका बजेट केल्लो आसा 6,720 लॅक्स आनी त्या 6,720 लॅक्स म्हटल्यार 67 करोड जाता. स्पीकर सर, हो खूब लार्ज अमाउंट आसा, बट आउटसोर्स वर्कर कित्याक करता? कंडिशन्स ह्या वर्करांची कितें आसा? ह्या वर्करांक सारकी पेमेंट जे आसा, वेजीस जे आसा ते कंटिन्युअसली दिता काय कितें? आउटसोर्सिंग बेनिफीट जाता काय कितें हॉस्पिटलाक? काय ओन्ली बेनिफिटींग द कॉन्ट्रॅक्टर, जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तेकाच बेनिफीट जाता? हो एक प्रश्न पडटा. हो मिनिस्टरान आन्सर करपाची गरज आसा, कित्याक आउटसोर्सिंग चालूच आसा, कितलींशीं वर्सां जालीं. स्पीकर सर, तशेंच पळयता आमी की सप्लाय एंड मटेरियल्स हेका लागून बजेट जो आसा तो बजेट आसा तो 18,000 लाख हे केल्लो आसा 2026-27. हो खूब इन्क्रीज जाल्लो आसा, म्हटल्यार खूबसो वाडिल्लें आसा. आतां लास्ट वर्सा 14,411 लाख इतलो बजेट आहलो. सो हो वाडोवन दवरला. स्पीकर सर, हो कित्याक लागून वाडयला हेजे स्पेसिफीक हें ना. कित्याक इतलो समज वाडयता, कितें मटेरियल वाडोवपाचो आसा, कितें हाडपाचें आसा, हेजे क्लियरिफिकेशन खरेंच दिवपाची गरज आसली. स्पीकर सर, आमी परत पळयता की इलेक्ट्रिसिटी चार्जीस ह्या हॉस्पिटलांनी पणजे बांबोलीमचे जीएमसी हॉस्पिटल्स आसा तितून स्पीकर सर ती प्रायस जी आसा ती वाडयल्ली आसा. ती टोटल 2,000 लाखाची केल्ली, डबल केल्ली, ऑलमोस्ट डबल केल्ली आसा. सो गेले ते फावटी 1,500 लाख आहली. आयज स्पीकर सर ही डबल कित्याक केल्या हेची एक्सप्लेनेशन दिवपाची गरज आसा. आयज जो एनर्जी वेस्टेज जाता, काय खंय ना खंय जो एनर्जी कन्जर्व करपाक जाय, ही कन्जर्व करपाक शकना डिपार्टमेंट, हें पळोवपाक जाय. सो हेजेंय म्हाका दिसता क्लॅरिफिकेशन मिनिस्टरान दिवपाक जाय. ट्रोमा केअर फॅसिलिटी जीएमसीन जी आसा, ती ट्रोमा केअर फॅसिलिटी आसा तेजो जो अमाउंट आसा तो कट केल्लो आसा. तितून 180 लॅक्स आसा लास्ट इयर दिल्लो, तो आतां सद्याक 0.5 लॅक्स दिल्ल्या. सो स्पीकर सर, हे खूब जो वर्च्युअली सामको झिरो आसा, कांयच ना. सो स्पीकर सर, सेम टायम द स्टेट शेअर फॉर द ट्रोमा केअर ऑल्सो ड्रॉप्स फ्रॉम रुपीज 530 लॅक्स टू रुपीज 100 लॅक्स. स्पीकर सर, हितून इतलेंच कळटा की जो गोंयांत सद्याक हाय डिमांड आसा, मात तेजो हे सामको अमाउंट आसा तो देंवयल्लो आसा. हो कित्याक देंवयला? कित्याक हे कटींग करता. आयज कितलेशे एक्सिडेंट जाता गोंयांत, तुमी पळयता कितलेशे प्रमाणान एक्सिडेंट चालूच आसा. सो हितून इतलेंच कळटा की आयज आमच्या लोकांक आमी आनीक डेंजरान घालता. जेन्ना आमी ट्रोमा केअराचो बजेट आसा तो आनीक कमी करता. सो रिस्पॉन्सिबिलिटी सरकारान घेवपाची गरज आसा. हेजी क्लियरिफिकेशन कांयच ना, कित्याक देंवयला तो. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की आमचो सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक आसा अंडर PMSSY फेज 3 एका रुपीज 2,500 लॅक्स दिल्ले आसा ह्या वर्सा. आतां एलोकेशन जे आसा ते गेले ते वर्सा आहले 4,500 लॅक्स. आतां स्पीकर जर गेले ते वर्सा 4,500 लाख समज आमकां मेळटाले आनी आतां स्पीकर जर सुपर स्पेशलिटी जेका खूब गरज आसा सद्याक आनी क्रिटिकल आसता. पेशंट येता, खुबशे पेशंट सद्याक येता, नाल्यार तांकां भायर वयचें पडटा, मुंबय वयचें पडटा जावं प्रायवेट हॉस्पिटलान वयचें पडटा. सो स्पीकर सर, इतली गरज आसतना हो जो डिमांड आसा हो कित्याक कमी केलो? हो पयसो आसा तो कित्याक कमी केलो? कित्याक आमी आजून पर्यंत पळयता की कितल्योश्यो फॅसिलिटी आजून दिवंक ना. सो ह्यो फॅसिलिटी मेळनासतना आतां पयसो पयलींच कमी केल्लो आसा. स्पीकर सर, आमी कॅपिटल आउटले पळोवया फॉर जीएमसी लिंक्ड हॉस्पिटल्स. रुपीज 2,000 लॅक्स जे आसा ते बजेट केल्ले आसा मशिनरी एंड इक्विपमेंट्स. हो सद्याक न्यू प्रोविजन्स आसा, पयलू नासलो. आतां हेजें क्लियरिफिकेशन सारकें दिवपाक जाय, कित्याक खंयची हॉस्पिटलां आसा, मशिनरीज कसली प्रोक्युअर करपाक जाय आनी कितें हें करपाक जाय. खंयची मशिनरीज प्रोवायड करपाक जाय हेजें क्लियरिफिकेशन दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, कंप्युटरायझेशन ऑफ गोवा मेडिकल कॉलेज MDR रिकॉर्ड्स हितून स्पीकर सर 2,100 लॅक्स फॉर IT केल्ले आसा आनी प्रोक्युरेशन हें कितें हें करतले हेजेंय क्लियरिफिकेशन कांयच दिल्लें ना. लास्ट वर्सा 202 लॅक्स दिल्ले आनी अगेन्स्ट 202 लॅक्स स्पेंड केल्ले आसा आनी 2,100 लॅक्स तांकां अलोकेट केल्ले आसा. पण इतलो लो युटिलायझेशन जावन बसून तांकां परत सेम एलोकेशन दिवप कितें हें आसा? कित्याक जेन्ना ते युटिलायजूच करिना तांकां कसली गरज आसा? तो दुसरे कडेन यूज करपाक शकतले. स्पीकर जर तशेंच न्यूरो रिहॅबिलिटेशन सेंटर
हे जे आसा हेका ओन्ली ₹96 लॅक्स हे दिल्ले आसा आनी जो इन्क्रीज आसा तो मार्जिनली 92 लॅक्स सुमार आहलो. गोवा's neurological patients load is significant. This allocation is grossly inadequate to meet the demands for the neuro rehabilitation service in the state. Speaker sir, तशेंच आमी पळयता की नॅशनल प्रोग्राम फॉर प्रिव्हेंशन अँड मॅनेजमेंट ऑफ burn injuries shows ₹50 lakhs for supply and materials. Speaker sir, हितून कितें आसा परत acute shows only ₹15 lakhs was spent last year against the allocation of ₹50 lakhs. फक्त 15 लाखूच स्पेंड केल्ले 50 लाखांतले. सो स्पीकर सर हांगा बसून जे प्रोग्राम क्रिएट करता तो प्रोग्राम जायत ना, तो फक्त प्रोग्राम नावापुरती उरता. 15 लाखा भितर तेंच्यान काबार केल्ले आसा. स्पीकर सर एक लास्ट डिमांड घेता. स्पीकर सर म्हाजो नेक्स्ट डिमांड आसा तो IPHB. आता IPHB खूब गरजेचे आसा आनी आयज खुबशे पेशंट जे आसा हे हेजेर डिपेंड आसा, फॅमिलीज डिपेंड आसा आनी IPHB जेन्ना आमी पळयता की जो बजेट आसा ह्या वर्साचो तो 8,200 लाख जो आसा दिल्लो आसा आनी एक्सपेंडिचर जो केलो ते फावट जाल्लो तो 7,126 लॅक्स जाल्लो. सॅलरी अलोन सॅलरीचोच फक्त जाल्लो तो 4,600 लॅक्स जाल्लो. ह्या पेचीस म्हटल्यार तरी पूण हेका क्रोनीक शॉर्टेज आसा. शॉर्टेज इन सायकॅट्रिस्ट, सायकोलॉजिस्ट अँड ट्रेन्ड मेंटल हेल्थ स्टाफ. स्पीकर सर आता हेजेर आमी कशें जस्टिफाय करपाक शकता की एक स्टाफ ऑलरेडी शॉर्टफॉल आसा तरी पूण तो बजेट जो आसा तो बजेट कसोच पावपाचो ना. आमी पळयता की तेंचे लोड येता आनी तेका लागून जे न्यू ब्लॉक आसा तो न्यू ब्लॉक अजून स्टार्ट करूं ना. सो स्पीकर सर तो ब्लॉक डिसेंबर पासून दिला म्हटल्यार एवरी इयर तो फुडें फुडें दुखलिता नवो ब्लॉक करतलो. सो केन्ना पर्यंत जातलो हे आयज म्हाका दिसता मिनिस्टरान सांगपाक जाय. चंद्रकांत शेट्टी आज हांव उबो रावल्लो आसा त्या आजच्या डिमांडाक सपोर्ट करपाक. सगळ्यात पयलीं हांव आमच्या गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री आमचे हेल्थ मिनिस्टर हांकां हांव थँक्यू म्हणटा की तुवें जे कम्युनिटी हेल्थ सेंटर आसले ते खूब वर्सान तांच्यांनी सुरू केला आनी इट इज लिंक विथ गोवा मेडिकल कॉलेज. आतां हो विशय हांव इतल्याच खातीर काडटा खंयचें हॉस्पिटल लिंक गोवा मेडिकल कॉलेज केली जाल्यार स्ट्रक्चर जावं शकता पण फाल्यां जो पर्यंत स्टाफ ना थिसर तो पर्यंत चलपाक मुश्कील. आनी हें जशें तुवें लिंक केलें जाल्यार म्हजें एक सजेशन आसलें आमी जेन्ना फेलोशिपाक बी आसताले तेन्ना आमचे पेरिफरल हेल्थ सेंटर्स आसताले किंवा बॉम्बे जेन्ना जी सायन बी आसताली तांचे कुलाबा कुपर हॉस्पिटल सगळ्यांची पेरिफरल आसताली. आनी ही जर हॉस्पिटल चलोवपाक मेन खंयचे ब्रांचीस आसतात तर मेडिसीन, सर्जरी, गायनॅक, ऑर्थोपेडिक्स आनी पिडियाट्रिक्स. सो म्हजें सजेशन आसा मिनिस्टराक की जे सिनियर रेजिडेंट 3rd इयर आसता आनी ज्युनियर रेजिडेंट 3rd इयर आसता तांकां रोटेशन म्हणजे 6 म्हयन्याचे रोटेशनाचेर ह्या हॉस्पिटलान घालपाचे सो दॅट बेजीक जे फॅसिलिटीज आसा ह्या ते म्हणजे पेडण्याच्या लोकांक मेळटले. आनी त्यामुळे कितें जातलें आमकां सदांच एक इश्यू आसता. आतां सगळे जाण उलयताले हांव जर आयकलें वचात थंय कम्युनिटी हेल्थ सेंटरान स्टाफ कमी. प्रत्येक जाणान सांगला आमचे ऑनरेबल MLA डिलायला लोबन सांगला, MLA काल्लूस सांगला, सगळ्यांनी सांगला. सो त्या खातीर कितें जाता स्ट्रक्चर जावन जायना. त्या खातीर ह्या लोकांक जर पेडण्याचे सगळे बेजीक फॅसिलिटी मेळ्ळी ती OT स्टार्ट जाली जाल्यार हे पेशंट आजुलोन येवचे ना आनी आजुलोन येवन GMCन वचचे ना. GMCन जेन्ना हांव जॉयन जाल्लो 1990 तेन्ना GMC जस्ट स्टार्ट जाल्ली. आतां जी कॅज्युलिटी आसा ती खूब व्हडली आसा तेन्ना तितली व्हडली नासली आतां ती एक्सटेंड केल्ली आसा. आज 36 इयर्स जाले. आफ्टर MLA जाल्या नंतर खुबशे फावटी कॅज्युलिटीन गेलो. 8 दीस पयलीं सुद्दां कॅज्युलिटीन गेले. थिसर जी गर्दी पळोवन अशें आसा की म्हजी सिन्सियर रिक्वेस्ट आसा सरकाराक मंत्र्याक की यू शूड स्टार्ट प्लॅनिंग a good casualty department for GMC, independent building with future expansion of 25 वर्सां. सध्याचे पयशे जाले केन्ना केन्ना आय डोंट ब्लेम एनीवन. 36 इयर्स जाले आमचे GMCन खुबशे नवे आयले. कार्डियोलॉजी डिपार्टमेंट इज डुईंग वेल, सो मेनी डिपार्टमेंट्स आर डुईंग वेल. पण त्या कॅज्युलिटी जेन्ना इमर्जन्सी वता तेन्ना कितें आसता प्रत्येक पेशंटाच्या रिलेशनाक कितें आसता आपूण इमर्जन्सी आयलो म्हणजे एका मिनटान आपल्या कडेन सिस्टर दोतोर सगळे धांवन येवंक जाय. इन्क्लुडींग जो आमदार वयता ताकाय दिसता हांव आमदार पेशंट घेवन येयला म्हाजे कडेन सगळे डॉक्टर धांवन येवंक जाय. पण केन्ना केन्ना तांचोय प्रॉब्लेम आसता GMCन थंय त्या कॅज्युलिटी मेडिकल ऑफिसरांचो आसा सगळ्यांचो आसता. पण केन्ना केन्ना ती जागाच अशी आसा आंगाक आंग लागता इतली थंयसर जागा कमी आसता. सो कॅज्युलिटी डिपार्टमेंट वाडोवपाक जाय हाचेर हांव ठाम आसा. तुवें म्हणजे लिंक सेंटर केला GMCक ताका रोटेशन बेजीस आमचे डॉक्टर्स घालपाचे. यू कॅन पूट द 3rd इयर सिनियर रेजिडेंट अगेन परत सांगता की द 3rd इयर सिनियर रेजिडेंट
विल बी जसो सिनियर एजंट झाले ही विल बिकम कन्सल्टंट सो ही कॅन इंडिपेंडंटली हँडल इट ही विल ऑल्सो बी म्हणजे ताकाय बरो एक्सपिरियन्स जातलो लोकांकय बरी सर्विसीस जातली. तशेंच म्हाका लास्ट इयर डिमांडाक हांवें उलयल्लें इंट्रोडक्शन ऑफ अ ह्युमन पॅपिलोमा व्हायरस वॅक्सिनेशन उलयल्लो आनी हांव थँक म्हणटा सरकाराक की तांच्यांनी ते सुरू केले HPV व्हायरस वॅक्सिन आणि तातूंत ते आतां सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्यान सुरू केले आनी जो रिस्क आसा ऑफ सर्वायकल कॅन्सर तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली सर्वायकल कॅन्सर इज नेक्स्ट टू ब्रेस्ट कॅन्सर तो अराउंड 70% जाला. म्हजी रिक्वेस्ट आसा स्टेट गव्हर्मेंटा कडेन जो सेकंड बुस्टर ऑफ HPV व्हायरस वॅक्सिन हो लोकांक दिवचो सो फुडले 1-2 डिकेड जावन जो सर्वायकल कॅन्सर जो रेट आसा तो खूप ड्रास्टिकली ड्रॉप जातलो. सगळ्यांक खबर आसतलो स्टडीज ऑल्सो से दॅट. स्पीकर सर म्हाका गव्हर्मेंटाक कॉंग्रेच्युलेट करूंक दिसता की तांच्यांनी ह्या फावटी बजेटीन 5 कोटी निमोकॉकल वॅक्सिनेशनाक दिले फॉर एल्डरली पॉप्युलेशन. ते सेम धर्तीर तांच्यांनी इन्फ्लुएन्झा वॅक्सिन दिवपाचो कित्याक हल्ली जर पळयशें जाल्यार खुबश्या लोकांक हे रेस्पिरेटरी इलनेस जाता आनी दे लँड अप इन ICU आनी मागीर प्रॉब्लेम जाता. म्हाका आनी एक खूब बरें दिसता की सरकारान आमच्या मंत्र्यान हेल्थ मिनिस्टरान न्यूरो डायवर्सिटी रेकॉग्नायज केली आनी ताका सपोर्ट केलो. आतां हल्लीच आमच्या बिचोले एक प्रोग्राम जाल्लो विथ बिचोलीम IMA आनी संगत. आतां न्यूरो डायवर्सिटी म्हणजे कितें हे जे टिचर्स आसता आमचे जे KG टिचर्स तांकां हे संगत बी सेंटर ट्रेन करता की प्रत्येक पेरंट्साक कितें दिसता आपलो भुरगो नॉर्मल दिसता खंयच्याच पेरंटाक दिसना की हेका मातशें कितें तरी आसा न्यूरो डायवर्सिटी समथींग इज देर म्हणपाक सुद्दां दिसता. पण जर टीचर हे अशें आसता ते भुरग्याक सबंद दिसाक 5 वरां पळयता सो तांकां जर हे आमी जर हे केले ट्रेन केले जाल्यार दे कॅन आयडेंटिफाय आनी आयडेंटिफाय करून फायदो कितें जाता जर ह्या भुरग्यांक बेगीन आमी आयडेंटिफाय करी जाल्यार प्रॉपर ट्रिटमेंट दी जाल्यार वी कॅन ट्रीट देम लायक अ नॉर्मल. सो हे सरकारान एक घेतलेलें तें बरें आसा. दुसरें म्हटल्यार सरकारान जे डिसिजन घेतला की पॉप्युलेशन बेस्ड कॅन्सर रजिस्ट्री करपाची व्हेरी गुड डिसिजन. पण आमच्या GMCन जो पेशंट येता तो सगळो गोंयचो नासता तो केन्ना केन्ना कारवारचो आसता सावंतवाडीचो बी त्या सायटीचो आसता सो तो डेटा आसा तो मातसो सारको जावपाक जाय नाल्यार कदाचित कितें आसा तिसले पेशंट आमच्या डेटान इन्क्लूड करीत आनी ते जर आमकां प्रॉब्लेम जावंक शकता. आय ऑल्सो अप्रिशिएट तांच्यांनी जे किमोथेरपी पेशंटाक डे केअर सेंटर सुरू केले ते गरज आसा नाल्यार पेशंटाक परत परत वचून येवपाक त्रास जाता. स्पीकर सर कमिंग टू CHC बिचोली हांव तर म्हणटा CHC बिचोली न्ही मंत्र्याक हांव सांगता सबंद गोंयभरच्या सगळ्या CHC 24/7 एक्सरे आनी लॅब जाय आसता नाल्यार सादे एक्सरे रातच्या 12 उठोन आमचो बिचोलचो पेशंट येता आजुलोन पयलेच सगळे पेडण्या बार्देशचे पेशंट जाता ते मागीर बिचोलचे येतात आनी थंय बेश्टीच गर्दी जाता नाजाल्यार मागीर ते म्हणटा एक्सरे जायना CT काडपाचो मागीर GMCन धाडटा अगेन. सो मेन इशू कितें आसा GMC इज अ टर्शरी हॉस्पिटल आमी बारीक बारीक गोष्टीक थंय पेशंट धाडपाक जायना ते जर धाडूंक जायना जाल्यार PHC CHC डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल ही अपग्रेडच करता फक्त इक्विपमेंट वायज न्ही जाल्यार स्टाफांनी करपाक जाय. कित्याक हांव जितले ऑनरेबल आमच्या MLAंचे आयकले सगळ्यांनी सांगला की CHC PHC स्टाफ कमी आसा म्हणून. आमच्या बिचोली CHCन आजून 24/7 लॅब टेक्निशियन एक्सरे टेक्निशियन ना हांव डे 1च्यान मंत्र्याक सांगता. बट एट द सेम टायम स्पीकर सर 5 मिनटां दोतोर हांव म्हाका अजून माझे म्युनिसिपल ऍडमिनिस्ट्रेशन आसा 6 मिनटां जाली दोतोर तू दोतोर विजन हॉस्पिटलाचो स्पीकर सर माइंड युअर वर्ड see I have to being a doctor I have to present about this thing. Thank you. Please present but make it short. You can't say that like I'm a doctor of a Vision Hospital. Here I'm Your a doctor MLA in this house also. Here I'm a MLA of Bicholim. I need to speak for Bicholim. Yes. So you speak and finish it in 1 Yeah, minute. I am speaking. Yes. So speaker sir, जेन्ना CHC चे उलयता आमच्या CHCन हांगा MTS नर्सीस मेडिकल ऑफिसर्स यांची मातशी कमतरता आसा ती भरूंक जाय. आमचे डायलिसीस बेड आसा ते वाडोवंक जाय. खुबशे पेशंट आमचे डायलिसीस आसा ते डायलिसीस पेशंट हांगा वतात आमचे म्हापशा येवचे पडटा बेस्ट ट्रॅव्हलिंग किंवा दुसरे कडेन वचचें पडटा. स्पीकर सर CHCन other things स्पीकर सर म्युनिसिपल ऍडमिनिस्ट्रेशनाचे उलयताचे म्युनिसिपल ऍडमिनिस्ट्रेशन आमच्या बिचोलेक एक प्रॉपर मास्टर प्लान जाय आणि मास्टर प्लान कित्याक जाय तर पार्किंग अजून खंय हे करूंक ना म्हणजे आयडेंटिफाय करूंक ना
पार्किंगेक आमी जागा घेता म्हटला ती अजून म्हणजे प्रोसेसान आसा. ही खंय तरी पार्किंग जागा आयडेंटिफाय करून ते पार्किंग इश्यू सॉल्व करपाक जाय. दुसरो आमचे जे म्युनिसिपल मार्केट आसा हे म्हाका दिसता 12 वर्सां पयलीं रिपेर बी केल्ले, पूण ताका खुबशे इश्यू आसात. ते रिडेवलपमेंट करपाक जाय. ताचे जे ड्रेनेज आसा, लायटींग इश्यू आसा, प्लस ते फिश मार्केट आसा, ते फिश मार्केट इज नॉट मेंटेन वेल. हे सगळे रिडेवलपमेंट हांव लास्ट टायम डिमांडान उलयल्ले, म्हाका डायरेक्टरान सांगला की घेता म्हणून सांगला. तुमी मातशे परत एकदा ते आमचे म्हणजे फुडें बेगीन जावपाक करा. हांव थँक्यू म्हणटा स्पीकर सर मंत्र्याक की तांच्यांनी आमची जी ओपन स्पेस आसली त्या हावसिंग बोर्डान मस्त एक फुटसाल डेव्हलपमेंट केला, एक रोटरी गार्डन केल्लें आसा. तशेंच आमचे बाकीचे जे जागा आसात ओपन स्पेसीस ते डेव्हलप करपाक जाय. आमच्या म्युनिसिपालिटीचो स्पीकर सर खुबशा बाकीच्या डिपार्टमेंटांनी जे आमी बिल्डिंग आमचे रेंटाक दिले, ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट बाकी तांचे पेंडींग आमचे खुबशे फीज आसा, एटलीस्ट अराउंड 60 लाख सुमार आसा. ते जाता तसले बेगीन आमकां मेळपाक हेल्प करपाचो सो दॅट आमच्या म्युनिसिपालिटी कडेन फंड येतलो. तशेंच आमचे कडेन आनीकय ओपन स्पेसीस आसात, जे ओपन स्पेसीस अशे डेव्हलप करपाचे की इश्यू बेज म्हणजे करपाचे. म्हणजे कशें सगळीच कडेन वॉकिंग ट्रॅक बी न्हय, खंय तरी नानी पार्क, खंय भुरग्यां खातीर, सो दॅट ज्या म्हणजे पार्क म्हणजे कोणाक जशें चूज केलें की बाबा भुरग्यांक जर दिसलें फुटसाल जाल्यार फुटसाला कडेन वचचें, कोणाक वॉकिंग ट्रॅक जाल्यार वॉकिंग ट्रॅक वचपाचें. आमचे कडेन स्विमींग पूलय ना, एक जागा खंयचे भितर ते स्विमींग पुलाक करचे. सो असो करून आमकां जो आसा एक बरो मास्टर प्लॅन बिचोली खातीर करपाची गरज आसा. कित्याक जशें जाला डेव्हलपमेंट, बट समहाव दॅट डेव्हलपमेंट इज नॉट अप टू द मार्क. हे फक्त आमकां अर्बन डेव्हलपमेंटल्यान करूंक शकता आमी. तशीच स्पीकर सर आनी एक उलोवपाक म्हटल्यार आमची जी सब सेंटरां आसा, खास करून मेणकुरे, खोलपे आनी बोड्ड्या बॅड कंडिशन आसा, ताची ते म्हणजे PWD मार्फत रिपेर करपाक जाय. थँक्यू स्पीकर सर. Speaker sir, I rise to speak on the demands pertaining to various portfolios under the charge of Honorable Minister Vishwajit Rani. Speaker sir, these demands play a vital role in shaping the overall well-being and development of our state. They touch every aspect of public life, from healthcare, urban planning, environment protection, and welfare of women and child. Speaker sir, first of all, I would like to thank the Honorable Minister for improving healthcare facilities across the state. But a lot of other reforms have to be done. Speaker sir, when we talk about Goa Medical College, it is not only me. I think so most of the MLAs will have the same problems. When the patients come to GMC, a lot of complaints are there. Shortage of beds. Doctor hai, but magdista bed nahi. And I don't know why the health minister, after so many years, you being the health minister, you have taken the standard of Goa Medical College to a good level. But basic beds na mun lokak sokol nitpa pada. And this is very pathetic. Janna mutai beds nahi. Doctor hai, medicine hai, care jata, but beds nahi. I don't know what is the reason. So I think this is a very serious matter that it's a small thing, but odle beds na stretcher acher, kodlanche boson treatment ite, drips ite. I think so. Baricos, but Honorable Health Minister has to take care of this. Speaker sir, when I speak about CAPEM, Speaker sir, amgele don primary, amgele health, barge community health centers have been renovated. One is in Kotombi, CAPEM, and one is Pisonne in Barshem. These health centers, I got a assurance from the health minister last session that he will come and do the inauguration. Paulna. One Kotumbi Toribusanami, without any formal thing we have started, but in Pisonne, this health center has not been operational. I urge the health minister, take your time. Last time I promised, but you have not come. But just see, both the centers have to be inaugurated and then at least full-fledged, at least a doctor, nurse from morning till evening. Because these places are remote areas, Pisonne, Barshem, ST community, Bharpura. Tenga barik sankityan zal dala tenga pauna. They come Bali, some of them collapse on the way because ambulances are short in Bali. So Magdista, this has to be taken utmost care. So I urge the health minister to look into this matter and sort it out. Speaker sir, amgele CAPEM, primary health center, I spoke the other day also. Teka amge third district jala Kushavati, amaksa ye atan district hospital mane ek dar. There are a lot of facilities which are lacking there.
आनीक सकाळ चीफ मिनिस्टर उलयता असो म्हणपाक लागलो डायलिसीस वी हॅव टू प्रिव्हेंट डायलिसीस. आतां प्रिव्हेंट डायलिसीस कोतो जाल्यार म्हाका दिसता एवरी वन हॅज टू your day to day your living has to be changed, and it is not within chief minister सांगले आणि हालीसोन dialysis or kidney failure हे problem solve जातली म्हणून. But what is the problem now? Because our area केपें मतदारसंघा म्हाका because of might be a water issue whatever, lot of dialysis cases, kidney failure issues are there. So I urge the health minister मातशे तुगेले आतां give instruction, we need space जाल्यार कितें करपा आता, we need a dialysis unit तांकां आनी बरो at least 4-5 stretches at the moment, at the time, that has to be done. Speaker sir, आता there are short of doctors there. आमकां म्हाका दिसता cardiac दोतोर थिंगा केन्ना येना, dental I think 1 or 2 a week he comes there. Basic आनी facilities जायत वस्तू थिंगा नाही. आतां काल पयर सांगलें anti-rabies थिंगा vaccine नाही. Mostly I don't know, the director also after that I took it up. I think so the doctor got a call from the director also, very good, instant phone yellow. So but these things basic to check the sugar levels, glucometer we nasle poir. So joy tosto nai. So I don't know why the department, when the health minister is active, I think so the department has to be proactive and getting these things and you basic hosto, but nine. So this has to be taken care. तशेंच speaker sir, जेन्ना आमी उलयता आतां diabetes, आता सांगतेपण, and because of diabetes there are a lot of other different other cases come, because जेन्ना तुका diabetes जाता सांगते पण kidney failure might be because of high blood pressure, हे सगळे kidney failure म्हणून जाता. But government हे म्हाका दिसता awareness हाडपाची गरज आहा. But basically what I want to say is that this dialysis have to be taken there. Speaker sir, ambulances आता cardiac ambulance एक आमकां हिंग सांग्या. But Kepen being the center, maksud cardiac ambulance is need of the hour. So I request the honorable minister, ek amka cardiac ambulance amka in Kepen dio Dorpaj station Gorpaji Sarigoroza. I need assurance from the health minister. Then before this session ends, that these instructions should be given. Ata speaker sir, when I talk about ambulances, akke Kepen jate area full Kepen जाऊं काणकोण जाऊं सांग्या जाऊं कुचोरा जाऊं थिंगा हस वॅन आमकां कोणाकूय थिंगा ना. एक हस वॅन गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटान ना. I am using last 5 years personal health when I cater to not only Kepen, सांगे कुचोरा, even वेळ्ळे भागान आमी धाडटाय. So governmentan एक तर चोवपा जाय इंगसोन समज तर खूंय वतले, when what happens when the केतले कोणा बॉडी मेळ्ळी पुलीस खूंय तरी कितें जालें, पुलीस आमकां फोन करता ते बॉडी व्हरपा येताय. So department I think so have to have a provision of a husband there. Last time minister promised Kelly Azun Palna. So I urge the honorable minister to provide this husband there. Speaker sir, demand number 55, municipal administration. Speaker sir, Magdista municipal administration is important. Anik despite government anik notification called 25/7/2025. मुद्दाम रीड करता ते आनी तेजेर कितें बरयलें की henceforth all the department corporation bodies local bodies shall not engage additional daily wages NMR staff in the organization. All such engagements and additional daily wages and staff shall be done compulsory through Goa Human Resource Development. But केपेंच्या म्युन्सिपालिटीन म्हाका दिसता एक हे भायर काडो आनीक almost 10 or 12 staff directly घेवपाक गेले. When I brought to the honorable minister notice, he called the director and it was stopped, held dole. But these things shouldn't be happening because आता इलेक्शनाचो टाइम, इलेक्शन आसतली म्युन्सिपालिटीची आनीक लाखांनी पयशे घेवन भितरल्यान हे आपणापण्या मनशां भितो घाताय. So I think so the honorable chief minister मातशें तुगेले डिपार्टमेंटाक डायरेक्टराक सांग असली फकाण करप जायना. And because आपणा जाय तेका मनशां इलेक्शना म्हळ्यार सरकार एक कोता हिंगा स्टेट लेवलार थिंग म्युन्सिपालिटी करपा लागल तुगेली. So be serious हें कोनाका. When there is a notification तुगे पोत्तून आहाय ते म्युन्सिपालिटी आपण दाद म्हणटाय आनी हे असले नाटक कोताय. स्पीकर सर, जेन्ना म्युन्सिपल इलेक्शन आहाय, this time I think so it has been heard that there is a delimitation of wards, might be increase of wards, and this time it might be done on basis of population.
and there will be a reservation also. So I urge the government to give proper reservation for ST, might be OBC, SC, based on the data. आपणांगले बाबा कोण आहा म्हणून टेस्ट करून दिवपा जायना. It has to be done properly based on the data, what is census, what is there. Speaker sir, this is a very important thing. Municipal garden of Kepe. I have last time Honorable Chief Minister assurance dille to write to him, and he will give me the NOC to upgrade the Kepe municipal garden because it is under the Kepe municipality. And I had got funds from ONGC, CSR and Tengele, almost more than 48 lakhs to upgrade the municipal garden. आता almost 1.5 years झाले म्हाका NOC केपें म्युनिसिपालिटीन दिवना. I urge the government, सरकारा application केले, पोत्तून DMN काळांनी ते केपें म्युनिसिपालिटी धाडन आजपासून ते NOC मिळना. I don't know असली कसो राजकारण चलत काय म्हणून. This shouldn't be done. So minister, मातशें हें आयक, हें तुमकां कांय पयशे कोणे सरकारा कितले आहाय ते खबर ना. Then ONGC is giving me funds to renovate. When I had asked कित कोर म्हणत जालें एसको हाल्यावचून स्टार्ट करपाचें, तूं म्हाका कायद्यान NOC दिना, चीफ मिनिस्टर तुवें दिलें. Your department is just putting the papers from here to there to here. You all don't have powers. Municipality opposition तेंगे कोळे तुमगे municipality म्हण म्हाका permission दिनाय. Why it is like that? Because of this politics, people are suffering. It might be the garden, it might be the police station, it might be the Kepe municipality building. Can dida before the session ends, you give me the permission. You will be on record. Okay, so you want me to again make a letter on the based on the old letter? Okay, I'll send you a copy. You have to keep up your words, assurance, Speaker sir. Speaker sir, transparency मुद्दे मागजस्ता, मरे 5 मिनिट जाती आहे. मागजोता ये municipal जेन्ना आम्ही कसली काम कोताय, when you are using municipal funds, तेंका accountability कोणा काय ना. एक बारीक से काम, I will put it to your notice. One work, money was already taken away. When I brought it to the notice of the municipal engineer, after 6 months, ते मागीर काम केला, आनी जाल्यार विजिलन्सा घातो म्हूण. सो तूं गोळे बरो आसतलो, तुगे डिपार्टमेंट कितको ते इंजिनियर बीन चोय म्युनिसिपल, तुगे नदर मातशें थिंगाय दवर. स्पीकर सर, वुमन एंड चाइल्ड, म्हाका दिसता लास्ट 3 years, आमगेले केपें मतदारसंघाक 1021 beneficiaries have received Grey Aadhaar scheme, and from my office. And म्हाका दिसता 724 Ladli Lakshmi forms have been approved by you. I thank you for that because it's a huge number. And म्हाका दिसता Honorable Minister देव बर करून म्हणपा पडलें कितलें हें तेणें केलां. Speaker sir, आतां जायत जाणांक टायमार ते पयशे न्हय. सरकार सदां म्हणटा आतां चीफ मिनिस्टर every 10th they will get it, but I think so it's only here in the house, not actually on banka पयशे येताय कितें चुपा पडले. But this is very important that तेंका जे टायमार हे पयशे आहाय ते येवपा जाय. Speaker sir, the अंगणवाडीज जे आहाय आमगेले केपें मतदारसंघ अंगणवाडीज आहाय mostly in rented places, आनी rented places तेंका म्हाका दिसता 1 or 2 हजार की तेंका rent मेळटा. Last time minister had promised that he will increase, but आज पासून कांय ना. तेंका अंगणवाडीचा बेसिक फॅसिलिटी भुरग्यांक टॉयलेट नाही, बसपा बेंचीस नाही, काय ना. आणि सरकार NIT IIT चे उलयता 2 मिनटो so honorable minister, please see that you look into this matter. Speaker sir, जेन्ना when we talk about forest, जे आमगेल्या बागान केपेंच्या हे दोंगर हीं झाडां हे ST बांद राखून दवरले. आज तुगे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट when they grow आमगेले seasonal जे रोयताय तेंगेले vegetables बीन हे तेंका तुगेले RFO बीन येताय ते काडपा लायताय. So give instructions to that. There is one road, and last SMDU had promised me that you will give NOC Savrikode Kazuvado in Morpila Panchayat area, almost 200 stretch. अजून रोड ना तेंका. आम्ही 60 वर्ष 65 years लिबरेशन जाले, रस्त ना तेंका. प्लीज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर मातशें येस म्हूण एश्योरन्स दी, NOC दित म्हूण. तुगे फॉरेस्ट एक रस्ता 150 मीटर दित म्हूण सांग. State make a statement, tell me. PCC बसला सांगता PCC वागदी म्हणून. Okay. Speaker sir, town and country planning achi tod uloyna. There have been lot of plots, orchard plots. Lakani square meter orchard. I'm not talking about any other section now. Any section ma Birechwela 39 ki jalte sogle ubara. So main thing is that almost 3.5 lakh square meter of land, orchard land,
प्रायव्हेट मनशांनी येवन थिंगा प्लॉट केले आणि लोक आता थिंग फसला. जाल्यार 13 सो मिनटां जस्ट सी तुका लास्ट टाइम तू म्हटलें आपण सगळ्यांक ते कॅन्सल करतले यू हॅव टू गिव्ह इन्स्ट्रक्शन केपें ऑफिस. हे पयलीं कोण आलो तेणी लोकांक फोनाक आयले एक सर्च बायोटेक म्हणून कंपनी आहा तेमी प्लॉट करून विकलाय. पीपल आर नॉट गेटिंग एनी कनेक्शन मेळना प्लॉट करून विकलाय. जस्ट सी दॅट यू कॅन्सल एवरीथिंग. जाल्यार प्रमेश शेट बिकॉज आजच्या डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी डिमांडाचेर उलोवपाक उबो रावला. बिकॉज डिमांड नंबर 48 उलयता आसतना आमचे बिचोले आसलेले CHC ह्या हॉस्पिटलाचेर उलयता. बिकॉज आतांच आमचे कलीग डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टीन सांगला जशें जे कमतरता आहा त्यो पूर्ण करपाक लागून सरकारान थोडोसो आमकां हेल्प करचें पडटलें. जी कार्डियक एम्बुलन्स एकूच आहा कार्डियक एम्बुलन्स आनी ही एम्बुलन्स जर भायर खंय गेली जाल्यार दुसरी आमकां एम्बुलन्स थंय नासता. आनी CHC बिचोलेम जी आसा ती इतली वास्ट एरिया कॅटर करता ताका सर्विसीस की हांगासर 13-15 किलोमिटराचेर अंतराचेर ही वयता. तेन्ना एक दुसरी आमकां जाय ही गरज आसा. बिकॉज सर CHC बिचोलेम ह्या इन्फ्रास्ट्रक्चर खूब बरें आसा पण आमकां स्टाफ कमी आसा. आमच्यो जायते इक्विपमेंट आमकां जाय थंयसर काही टायमाचेर आमचे कडेन स्टाफ नासता. थंयसर रेगुलर 200 ते 250 आउटडोर पेशंट येता आनी जे डॉक्टर्स आसता तेंचेर खूब लोड पडटा ओवरलोडींग जाता म्हणून डॉक्टरांची बी कमतरता आहा स्टाफ नर्सीस कमी आहा. हे आमकां जर थंय येयले जाल्यार आमच्या मयान आसलेली PHC जी आयज बऱ्या तरेन चलता आनी ही जी PHC एका एज्युकेशन डिपार्टमेंटाच्या शाळेन आमी पयलीं चालू केल्ली आनी ती आतां ट्रान्सफर करून घेतले आमी डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसीस ह्या डिपार्टमेंटा कडेन हँडओवर केल्ली आसा. 2000 स्क्वेअर मिटर जमीन आनी ती बिल्डींग ताका दोनूय ही गोश्टी आमी ट्रान्सफर केल्ली आसा. आनी एक बऱ्या पैकी प्रपोजल मूव केला की हेल्थ डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत ही जी बिल्डींग आहा ती बरी वेल इक्विप्ड अशी बिल्डींग थंयसर जावपाक जाय. 24/7 डे केअर युनिट ते जावपाक जाय आनी हेका फंडींग डिस्ट्रिक्ट मिनरल फावंडेशना पासून हे फंडींग आमकां मेळटलें. हो प्रपोजल बेगींतल्या बेगीन मेळचो अशें हांव सरकारा कडेन विनंती करता. स्पीकर सर PHC मया हांगासर सुद्दां एक आमकां कार्डियक एम्बुलन्स मेळपाक जाय. ज्या PHCचेर आयज 200 पेक्षा जास्त आउटडोर पेशंट थंय ट्रिटमेंट घेता रेगुलरली आनी बऱ्या पैकी हे PHC आयज काम करीत आसा. हांव कॉंग्रेच्युलेट करता मेडिकल ऑफिसर आनी जो डॉक्टर्स आहा नर्सीस आहा स्टाफ आहा बऱ्या पैकी ट्रिटमेंट ते लोकांक आयज दीत आसा. ह्याच PHCच्या माध्यमांसून आयज CHCचेर जो लोड कमी जाल्लो आसा हो लोड आयज आमचे मया PHC हँडओवर करता. पूण आज आमकां जशें CHC आमचो हो लोड घेता तशेंच डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जें आसा आमचें आजिलो हॉस्पिटल जें आसा त्या आजिलो हॉस्पिटलाचेर सुद्दां लोड कमी जातलो. अशा तरेची सर्विसीस हे दोनूय आमचे PHC आनी CHC दिवंक शकता. पण थोडेशे जे आमकां इक्विपमेंट्स आनी स्टाफ जर दिलो जाल्यार बऱ्या पैकी सर्विसीस आहा त्यो आमच्या ह्या दोनूय PHC CHC मेळोंक शकता. दुसरें जे आमचे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान सुद्दां आमचे इन्फ्रास्ट्रक्चर बरें आसा पण आज ज्यो सोयी थंयसर कमी ज्यो आसा त्यामुळे आमच्या GMCचेर जो लोड पडटा त्यो GMCचेर लोड पडपाक जायना जाल्यार आमचे डिस्ट्रिक्ट दोनूय हॉस्पिटलां नॉर्थ गोवा साउथ गोवा ही दोनूय हॉस्पिटलां आहा न्हू ती वेल इक्विप करची पडटली. हांव मान्य मंत्र्याक मागोवंक सोदतां की हे जे कमतरता आसा ह्यो कमतरता भरून काडपाचे आनी जे GMCचेर जो लोड पडटा हो जर लोड कमी करतलो जाल्यार ह्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांक आमच्या जास्तीत जास्त फॅसिलिटी दिवची गरज आहा. स्पीकर सर आज ऑर्थोपॅडीक पेशंट जे आसता ते बऱ्यापैकी ट्रिटमेंट आमच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांनी घेता पण काही डॉक्टर्स कमी असल्या कारणान ऑपरेशनां आसता ती 15-15 दीस सुद्दां फुडें धुकलता. पण ही नोंद घेवची स्पीकर सर माननीय मंत्र्यांनी की ऑपरेशनां गेल्या नंतर जर ती रोकडीच फेवरेबली जाली जाल्यार त्या पेशंटाक तितले बरो जावपाक लागून कमी वेळान तो पेशंट बरो जावंक शकता. म्हणून ही जी कमतरता आसा
जे ऑर्थोपेडिक डॉक्टर स्पेशली जे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांनी कमी असता ते सुद्धा भरून काडपाक जाय स्पीकर सर, अशी एक मागणी करता. स्पीकर सर, आमच्या मये मतदारसंघात आदीक आसलेली सब सेंटरां जी पिळगांव गांवांत आसा किंवा आमचे कारापूर सरवणी ह्या भागात आसा, ही जे सब सेंटरां आसा तेंची बिल्डींग जी आसा, इमारत जी आहा ती सामकी कमकुवत जाल्लेली आसा. खूब वर्सां पयलीं जी आसा तेचें रुफींग बरें ना. आनी हे पयलीं बी हांवें ऑनरेबल मिनिस्टराच्या निदर्शनाक हाडून दिल्लें आसा स्पीकर सर. आनी हे सुद्दां सब सेंटरां डेव्हलप करपाक लागून हांव सरकारा कडेन प्रपोजल मूव केल्लें आसा. विथ द डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड्स ह्या फंडाच्या अंतर्गतूच ही जावपाक जाय. कित्याक मये हो मायनींग इफेक्टेड एरिया आसा आनी हो डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड जर आमकां यूज करपाक मेळ्ळो जाल्यार हेल्थ डिपार्टमेंटाचे थोडेशे फंड हांगासर बऱ्या पैकी सेव जावंक शकता. स्पीकर सर, ह्या रुरल मेडिकल डिस्पेन्सरी ज्यो आमच्या आसा, आमच्या नार्वे गांवांत आसा, चोडण गांवांत आहा, वन म्हावळिंगा गांवांत आहा. वन म्हावळिंगा गांवांतली तर RMD जी बारीकशा एका रुमान चलता, ताका एक बरो वेल इक्विप्ड जर आमकां जर रूम दिलो, जागा दिली जाल्यार बऱ्या पैकी पेशंट थंयसर आनी बरे जे सर्विसीस दिली जाल्यार थंयसले लोक जे आसा ते जे सिटीन येता, एक 7-8 किलोमिटर अंतर कापून जे सिटीन येता तांकां थंयच्या थंय सर्वीस मेळोंक शकता. अशे तरेचे जे मागणी आमच्यो आसा ह्यो मागण्यो पुरी करपाक लागून हांव विनंती करपाक सोदता स्पीकर सर, मान्य मंत्र्यांनी हेजेर लक्ष घालून आमकां ही आमची डिमांड्स फुलफील करची. स्पीकर सर, GMC आतां जशें हांवें म्हटलें, जो लोड GMCचेर पडटा हो लोड जर कमी करतलो जाल्यार आमची दोनूय डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलां आनी CHC ह्यो जर बरे वेल इक्विप केल्यो जाल्यार डॉक्टरांचेर जो लोड पडटा, आमी पळयता जेन्ना रातच्या वेळार सुद्दां आमकां एका पेशंटा कडेन एक्कोम्पनी करून वयचो पडटा आनी त्या टायमार जी कॅज्युअलिटी इतली ओवरलोडेड आसता, कोणाक हे हेवटे तेवटे आपडटा. पण अशा तरेचे जे सिच्युएशन आसा हे जर आमकां ओवरकम करतले जाल्यार आमच्या सरकारान डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांनी आहा न्हू तांकां बऱ्या तरेन वेल इक्विप करचें पडटलें, तांकां फेसिलिटी दिवची पडटली. आयज आमचे GMCचे डॉक्टर्स बरे कोऑपरेट करता. स्पेशली पर्सनल रिलेशन ऑफिसर जे आसतात ते बरे कोऑपरेट करतात आनी बरी सर्विसूय दिता. पण जे ओवरलोडिंग जे जाता त्यामुळे आमकां खूब वायट उतरां आयकून घेवची पडटा. कित्याक आयज आमी रुलिंगान आसल्या कारणान लोक आमकां ब्लेम करता की हॉस्पिटलांनी पेशंट पावल्या नंतर बेडी नासता. हे बेड नासता हे जे सिच्युएशन आसा हे केन्नाच आमकां आयकूंक येवपाक जायना स्पीकर सर. अशी मागणी हांव माननीय आरोग्य मंत्र्यां कडेन करता. स्पीकर सर, IPHPचेर उलयता आसतना स्पीकर सर, आमच्या गोंयांत ह्यो केसीस न्हू खूब वाडत आसा स्पीकर सर. आनी आज जे NGOs जे आमच्या अशा तरेच्या पेशंटांक ट्रिटमेंट दिताले, खुबश्या वेळाचेर हे पेरंट्स तेंचे आसता किंवा तेंचे रिलेटिव्स जे आसताले ते ह्या NGOच्या आदाराचेर निर्भर आसताले की आपलो जो पेशंट आहा तो बऱ्या तरेन त्या जाग्याचेर ट्रिटमेंट घेता, ताका वेवस्थीत ताका सोयी मेळटा. पूण आज काही NGOजांनी हे धंदो जी सर्विसीस जे बंद केल्ले आसा ह्यो सर्विसीस बंद केल्या नंतर आयज लोड जो आहा तो सगळो IPHPचेर पडलेलो. आज अशा तरेचे जे सिच्युएशन येयल्लें की गोंयांतले पेशंट जे आसा ते सायकेट्रीक पेशंट आहा तांकां दवरपाक जागा ना. आज कशेंय दवरप ह्या रिलेटिवांचेर व्हडलो पेज येयल्लो आहा. तेन्ना हांव मागतां ऑनरेबल मिनिस्टरां कडेन की हेजेर कितें तरी एक बरो ऑल्टरनेटिव्ह सोदून काडून की अशा तरेच्या पेशंटांक आनीक IPHPच्या जाग्यार आनिकूय हे वाडोवपाक लागून दी स्ट्रेंथ ऑफ पेशंट एकोमोडेट करून घेवपाक लागून प्रयत्न करचे. आमचे गव्हर्मेंट ऑफ गोवाचे प्रोविदरिया जे डिपार्टमेंट आसा ते हे पेशंटांक थोड्यांक एडजस्ट करून घेता. पण तितून सुद्दां ओवरलोडेड आसल्या कारणान आयज खुबशी असुविधा जाता. स्पीकर सर, हे जर काम एकूच मिनट हे जर आतां सिरियस मॅटर जाल्लें आसा स्पीकर सर, कित्याक जे NGOs आहा ते नॉन फंक्शनल जाल्ले आहा, हेंच्यांनी हें काम रिफ्यूज केल्लें आसा. तेन्ना हो सरकारा फुडें एक मोठी चॅलेंज आसा. स्पीकर सर, ही घेता आसतना आमच्या सरकारान प्रामुख्यान ह्या गोष्टीचेर विचार करचो अशी हांव डिमांड करता. स्पीकर सर, हांव कॉंग्रेच्युलेट करता आमच्या सरकाराचे
कित्याक आयुष मंत्रालय जे आमचे चालू करपाक लागून घेतलेले आसा तशेंच ऑनलायन रजिस्ट्रेशन जे करपाक घेतलेले आसा हे आपल्या पेशंट जे आसा तांकां ही बरी सोय केल्ली आसा बिकॉज सर ह्युमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंटाचेर उलयता आसतना हांव सरकाराचें अभिनंदन करपाक सोदतां की जे आमचे प्रलंबीत गृह आधार आनी लाडली लक्ष्मीचे जे अर्ज पेंडींग आसले ते आमच्या मय मतदारसंघातले अर्ज चडशे दिल्ले आसा स्पिकर सर आनी ज्यो बालवाडी आसा बालवाडीकूय आमच्या नव्या बिल्डिंगे दिवपाक लागून म्हणजे त्या फुडाकार आमी घेतलेलो आसा वेगवेगळ्या फंडाच्या माध्यमांसून आमचे नवे बिल्डिंग बांदपाचें काम चालू आसा आनी जे रेम्युनरेशन ते वाडोवपाचें डिसिजन घेतलेलें आसा ताका लागून हांव मान्य मंत्र्याचें अभिनंदन करता थँक्यू स्पिकर स्पिकर सर पयले सुवातेर ऑनरेबल आमचो हेल्थ मिनिस्टर ताका हांव कॉंग्रेच्युलेट करता कित्याक बऱ्यांतले बरें आमकां मेडिकल हॉस्पिटल आमकां तेणें फेसिलिटी दिलेली आहा आनी इतल्यो फेसिलिटी दिल्या हे पळोवन आमचे सायडीक नेबरींग आमचे स्टेट या ते लोक आमचे फेसिलिटी घेवपाक येता आनी ह्या कारणाक जाता कितें हिंगा गर्दी जाता आनी एक पाट लोकांक बेडी आनी हे मेळना ताका लागून हांव मागता की आमचे मेडिकल हॉस्पिटल आनीक एक्स्ट्रा वाडोवचे आनी ऑलरेडी बजेटान आमच्या सीएमान सांगलेलें आहा की फेसिलिटी एक्स्ट्रा बेडी आनी सगळे वेंटिलेटर मागीर दितलो म्हणून बरे सुवातेर एक प्रॉब्लम आमच्या मेडिकलान एक आहा तो म्हणजे वेंटिलेटर कितें आहा स्पिकर सर खूब उणें आहा आमच्या हॉस्पिटलान जेन्ना प्री मॅच्युअर्ड भुरगीं जाता आनी माय तेंची जेन्ना पळय हॉस्पिटलान एडमीट जाता तेन्ना पयल्या खुबशे केसी आमच्या फुड्यान येता की बेडी ना आनी वेंटिलेटर ना म्हणून आनी ऑनरेबल मिनिस्टरान पासून म्हाजी अशीच 2 कामां ते फोन मारून तेणें कशे भाशेन एरेंज करून तांकां दिलेली आहा आमच्या अशे लोकांक हांव थँक्यू म्हणटा ताका लागून आनीक ही हे फेसिलिटीज हे दोतच्यो बेडी एक्स्ट्रा बेडी बा दोतच्यो कित्याक आमच्या लोकांक खूब त्रास जाता आनी दोतोर कितें करता थोडे लोक सारके गरीब आसता हाऱ्याक बादिशेर अशे आनी तांकां पासून एक पाट काडटा प्रायवेट हॉस्पिटलान वच म्हणटा आनी प्रायवेट हॉस्पिटलान दिसाक तुका 10-20 हजार घेता पर डे आनी तूं जाण एक पाट प्री मॅच्युअर्ड भुरगें जालें जाल्यार एटलिस्ट ताका एक म्हयनो तरी दवरचें पडटा हॉस्पिटलान आनी तशें करून ते लोक आमचे त्रासान पडटा ताका लागून हे मातशें मिनिस्टरान मनान घेवचें तशेंच डायलिसीस मिशिनां जी आमच्या मेडिकलाचो लोड उणो करपाक आमचे हेल्थ सेंटर आहा आमच्या मेर्शे जावं सांताक्रूज हेल्थ सेंटरांत थिंगा आमचे एटलिस्ट आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान आमकां 2 मेर्शे आमच्या हेल्थ सेंटरान आमकां 2 मिशिनां दिवची कित्याक आमी ऑलरेडी थिंगा प्रोविजन करून दवरलेलें आहा ताका तशेंच एक एम्बुलन्स 24 आवर्स आमकां त्या हेल्थ सेंटरान जावं तशेंच आमकां थिंगासर डॉग बायट आनी स्नेक बायट वॅक्सिनेशन कितें आसता स्नेक बायट वॅक्सिनेशनां थिंगा उणी आहा आनीक कितें आसता एक पाट ना जाल्ल्या कारणाक लागून अशें लोकांक त्रास जावपाक ना वॅक्सिनेशनां म्हाज्या हिसपान स्नेक बायटाची एवरी हेल्थ सेंटरान आख्ख्या गोंयान आसोंकूच जाय कंपल्सरी हे मातशें आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान करचें आनी तो शुअर 100% करतलो तशेंच कितें आसता एक पाट थोड्या वॉर्डांनी एक पाट कंप्लेनी येता पेशंटाच्या गोंयच्यांच्यो एक पाट न्हू दोतोर सगळे बरे आसता थोडे नर्सी वा चड बरी आसता आनी थोडे एक पाट मातशें रूड आसता ताका लागून हांव मागता की एवरी वॉर्डान एक कंप्लेन बॉक्स दवरचें आनी कंप्लेन बॉक्स दवरून आनी बरेय दोतोराचे घालूंक जाय जो दोतोर बरो करता पळय तेय घालपाचें कंप्लेन बॉक्सान आनी त्या दोतोराक न्हू फेलिसिटेट करपाची गरज आहा कित्याक आमी सदांच कितें करता एक पाट दोतोराक ब्लेम करता मात दोतोर बरें करता ताका तेजे कोण बरें चिंतिना तांकां फेलिसिटेट केलें जाल्यार ते दोतोर आनीक लोकांक हेल्प करतले ताका लागून हांव मागता हें मातशें करचें म्हणून तशेंच हिंगासर आमच्या चिंबेर आमच्या हेल्थ सेंटराची चड गरज आहा कित्याक थिंगासर एक MRF आहा चिंबला आनी MRF कितें जाला आसलेल्या कारणाक लागून थिंगासर सारकी चड हिंगा मातशें बुरशे खंय जालेले आहा आनी भुरगीं आमची इस्कॉलाक वयता तिका त्रास जाता थिंगासर एक हेल्थ सेंटर बांदपाची एक चडांत चड गरज आहा त्याच जाग्यार आनी हो MRF शिफ्ट करपाक आमी ऑलरेडी चिंतलेलो आहा ताका लागून थिंगासर एक हेल्थ सेंटर एटलीस्ट 2 हेल्थ सेंटर आमकां चिंबलांत जाय तशेंच आमचे डिमांड नंबर 49 इन्स्टिट्यूट ऑफ सायकेट्री आनी ह्युमन बिहेवियर हेचेर कितें आहा स्पिकर सर एक प्रॉब्लम हांवें पळयला आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन कितें जाता चडशे गोंयान जेन्ना एक
मनीस हो सायकेट्रीक भुरगो जेन्ना ताका एडमीट करता आमच्या हॉस्पिटलान मेंटल हॉस्पिटलान तेन्ना कितें जाता ताका ते डॉक्टर चड टायम दवरूंक सोदिना एक एक पाट कितें आसता एक म्हयनो जाल्यार दोतोर कितें म्हणटा आनी एक म्हयनो जालो पळय ताका कितलो टायम दवरपाचो मात तो भुरगो बरो जालोलो आसना तो बरो जायनासतना ताका धाडूंक सोदता घरा मात हे चड इम्पॉर्टंट दोतोराक सांगपाक की तो बरो जायसर ताका दवरूंक जाय नाल्यार ताका घरा धाडून फायदो कितें घरा धाडलो जाल्यार तो घरा कडेन पत्ती घेवपाक वता आनी आख्ख्या घरान ताका टेन्शन जाता ताका हे टेन्शन पयस करपाक हांव मागता मिनिस्टरा कडेन हेजेर मातशें तेणें कितें तरी सोल्युशन काडचें आनी त्या लोकांक प्रोविजन करचें नाल्यार आनीक एक्स्ट्रा बेडी बांदच्यो जावं कितें तरी करून तांकां हे फेसिलिटी दिवच्यो तशेंच हांव उलयतां डिमांड नंबर 54 आमचो टीसीपीचेर उलोवपाचें आहा टीसीपीचेर स्पिकर सर म्हाका उलोवपाचें आहा आमचे बोंडवल लेकाचे आमचे कितें आहा आमचे लेक जे आमचे सेक्रेट लेक आहा आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जे आमच्या लोकांक आमचे सांदोवचे सारके तेंच्या काळजाक ते लागीं आनी फाटल्या दिसांनी तेणी एक मिटींग घेवन डिमांड घाल्ले आनी बरें जेन्युइन डिमांड आनी तशें ते मिनिस्टराकय मेवलेले आहा आनी तशें सीएमाकय मेवलेले आहा आनी मिनिस्टरान ताका बरें एश्युरन्स दिला की 200 मिटर सोडून तांकां सगळे एबियन्सान दवरल्यान म्हाजे हितून 200 मिटराक पासून तिका कन्स्ट्रक्शन येना पळय तशें करपाक कित्याक 200 मिटराक पासून तिका स्लोप आहा आनी तर कितें बांदलें जाल्यार मागीर तेची गाण मागीर तेची फोसां मागीर देंवतली आनी आमचे तोय इतल्या वर्सांचे आमच्या जाणट्यांनी सांबाळल्या ते तोय आमचे पिड्यार जातले हे तोय मातशें कशे भाशेन सांबाळपाक आमच्या मिनिस्टरान तिका 200 मिटराक कितेंच येवंक दिवपाचें न्हू आनी हे डिमांड आमच्या हे लोकांचे रिटर्न डिमांड आमच्या लोकांनी घाल्लेले आहा ते मातशें पळोवचें तशेंच कितें आहा चिंबला गवलेभट शिरेन म्हणून थिंगासर एक आमचो वाडो आहा 2 वाडे आहा तेतून एक कन्स्ट्रक्शन येता सर्वे नंबर 59/1 आनी थिंगासर हे कन्स्ट्रक्शन कितें आहा लोकांचें थिंगा ऑब्जेक्शन आहा कितें जाला थिंगासर फ्लॅटां येता आनी प्लॉट्स येता आनी रस्ते दाखयल्या 10 ते 15 मिटर आनी थिंगा रस्तो 100 मिटर पासून ना तेजे कन्स्ट्रक्शनाचेर मातशें मिनिस्टरान इंट्रस्ट घेवन त्यान तें कन्स्ट्रक्शन थिंगा बंद केल्लें बरें कित्याक लोकांचे डिमांड तशें आहा कित्याक कशें कन्स्ट्रक्शन लोकांक नाका थिंगासर येवप आनी कितें जाता इन्फ्रास्ट्रक्चर सारको ना कित्याक उदकाची फेसिलिटी जायी मागीर रस्ते तितले रूंद जाय मागीर तशी इलेक्ट्रिसिटी तशी जायी कळ्ळें न्हू हे वस्तू लोकांक पयले जाय आनी कशे भाशेन हे थिंगासर ते लोकांक नाका आनी लोकांचे विशीस ते म्हाजे विशीस आनीक लोक भिलेले आहा कित्याक ते 10-15 मिटर रस्ते दाखयले आहा थिंगा जालां कितें लोकांक दिसता की ते रस्ते वाडयतले तेंची घरां मोडटलीं आनी तेंची शॉपां वयतलीं धंदे मोडटले हे कशे भाशेन थिंगासर म्हाका रोड वायडनींग म्हाका जालेलें नाका हे म्हाका एक एश्युरन्स जाय ह्या हावसान कित्याक लोकांचें हिंगा खूब टेन्शन जालेलें आहा थिंगासर लोक भिलेले आहा ते एक जावं उपकारना तशेंच 5 फ्लॅटाच्या वयर आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन फ्लॅटां म्हाज्या हिसपान अशी परमिशनां दिवपाची ना कित्याक लोकांचे खूब प्रॉब्लम आसता आनी कितें जाता कॉन्ट्रॅक्टर येता न्हू व्हडले व्हडले बिल्डर आनी कितें करता कन्स्ट्रक्शनां बांदता चल्ले आनीक एक पाटी सेप्टीक टँकी आनीक सोप पीट वा व्हडले बांदिना बिल्डिंगे व्हडल्यो मात ह्यो सेप्टीक टँकी आनी सोप पीट वा धाकटुले बांदता आनी धाकटुले बांदलेल्या कारणान कितें जाता सदांच प्रॉब्लम जाता 2-2 म्हयन्यान तेंची सेप्टिका बसता आनी मागीर ते जे फ्लॅट ओनर रावता तांकां त्रास जाता आनी तशें सायडीचे लोक आहा तांकांय त्रास जाता आनी हें जायना जावपाक हेजेर मिनिस्टरान पळोवंक जाय की सेप्टीक टँक जे बांदता ते सारके तेच सायजीचे आसूंक जाय जे ड्रेनेजी बांदता ती व्हडली आसूंक जाय एक पाट नांवांक बेश्टे ड्रेनेजी धाकटुल्यो वता पावसाचे बागवण चिंतिना पावसाचे चिंतून ते ड्रेनेजी बांदूंक जाय आनी अशें प्रॉब्लम जावप उपकारना आनी इम्पॉर्टंट म्हणजे आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन सांताक्रुजान म्हाका शेतांनी बा अशी बिल्डिंगां बा बांदलेली म्हाका नाका हांव मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन स्लोपीचे दोंगर आहा थिंगासर आनीक बिल्डिंगां शेतान ही शेतांनी बिल्डिंगां आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन म्हाका सांताक्रुजा कॉन्स्टिट्युन्सी इलेक्ट नाका थँक्यू स्पीकर सर Speaker sir, I rise to support the cut motions today, the demands. And I would like to speak on Goa Medical College. Goa Medical College, there's been a lot of work done. I want to congratulate the minister for doing a lot of work in the medical college. And so also the doctors, Jayapaddatar Kam Kotaite, I think we have to recognize their services. All the doctors, without naming anybody, full setup.
the conditions at some of the doctors' work. I know the head of the departments. I know a lot of doctors. Our GMC in Maksada regular visitor. Twice a week I'm there for all types of call of oncology, call to get surgery, call to get orthopedic. Kitantu ami asta. And dotrang, I think it is my prime duty to appreciate their services. जे पड दोतोर काम करता येते तांकां थोड्यांक भायर जोतर काम केल्यार जाय ती सॅलरी देखून मेळोंक शकता बट ते पड काम करताय इज कमेंडेबल सो एप्रिशिएट देयर सर्विसीस दोतोर जावं नर्सीस जावं स्टाफ जावं MTS जावं इवन जे लिंप करता येते इवन दोज हू क्लीन द GMC I would appreciate their services. Speaker sir, which I have been doing all the time. Now, थोड्यांगे issues आहाय तेंगेले कितें आहा जाल्यार I would request the minister whatever they want, you give them because the services and the work they do is commendable. Tengele zai demand hai dotrangele senior resident agere even some salary issues are there, some issues are there. Please clear them because it is of utmost importance. Health services jo eta come short Kurtori health center maksada medicines ile short hai ani medicines mashe subej zalari bar jatle. I thank you for giving me the new primary health center construction work. Almost second floor complete zala. Maximum come although we are following up. I think any issues I want one dialysis center there. Plus tender padala to fuck the building zala. Ata medical equipment tenders up furnishing tenders up I would request you to just follow up. I am following up. I would request your help in getting it done. Blood test report थोडे मातशे late येता थिंगा एक-एकदा सो ते कितकोन बेगीन करून मेळटा चोवपाचें डायबिटीज मेडिसिन जावं अदर मेडिसिन उणी आहा तें करपाचें laboratory technician is not there in PHC Kurtori healthcare MTS नाय तितू जायत इल्लोसो staff आतां नॉय हॉस्पिटल येयल्या देखून आनी लागतलें dementia patientank what care support you are going to give तेंय मातशें stress कर palliative care also patientank at affordable cost म्हणटे जावपा जाय how to take care. I know there are centers, Caritas Goa, there are a lot of people who are doing it. Ani degomize kurpak te mashe vaurpa jay. Thinking into people who are poor, people who are needy. Dara kode tenge kon asna. Ata dotrancher munto assault munto konache japa jayna by chukon dekho eso incident jayna jachak. Ami care घेवपाक जाय. Many times dotrang kono insult kota kon kit kota. Tein japa jayna. You have to take precautions and see. Although there is security there. Ani देखून कित करूं मेळटा प्लीज डू इट साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान मागसोदा जायत इश्यूज आहाय ते इश्यूज वन ऑफ द इश्यूज इन अवर GMC तान एक इश्यू आहा इज द तुगेले ICU बेड्स नाय म्हूण मागसोदा ऑपरेशन देखून पोस्टपोन जाताय आय हॅव बीन आफ्टर द डिपार्टमेंट फॉर अ लॉंग टायम ICU बेड्स कितको इन्क्रीज करूं मेळटाय ते हाव बेस्ट वी कॅन डू दॅट सर्वीस I want a categorical assurance है मिनिस्टर कड़े आपण 3 महिन्यांनी 4 महिन्यांनी 5 महिन्यांनी ICU बेड्स आनी इन्क्रीज करतलो इतू स्टेट जालो हा की थिंग ऑपरेशन्स देखून हे जाता पोस्टपोन जाताय तेका लागून मोसो डॉक्टर्स आर देयर थिंग ऑपरेशन जावपाक शकता दोतोर करपाक शकता बट बेड ना म्हणून उरता स्पीकर सर आतां टॉकिंग अबाउट सायकॅट्री I want to compliment them कित्याक नवे हॉस्पिटल बांदताय थिंग जाय हॉस्पिटल तेंगे सिट्युएशन इतलें आहा सारकें इतू तेंक फॅसिलिटीज आहाय आज IPH बीन पेशंट आहाय जे आज ड्यू टू द मेंटल हेल्थ एक्ट चड तेम दवरूंकूय मेळना तेंक आनी खूंय सेंटर घेवन आनी थोडे दीस दवरूं मेळटा जाल्यार एसो सेंटर गव्हर्मेंटान केलें जाल्यार म्हाका सुद्दां बरें जातलें 15 दीस 8 दीस सुद्दां तेंक ट्रिटमेंट दिलो 8 दीस पावना आमगे विलेजीन आमगे गांवांनी एश कोन्न 4-5 पेशंट आसताय खूंय जाल्यार who are having problems घराको तेच कुयदाद करपाक कोणना घराको ते मेडिसिन घेनाय कुयदाद करपा मनीसा मेडिसिन घेना म्हूण तेंगे रिलॅप्स फास्ट रिलॅप्स जायना जाच्याक one of the things government can do is तेंकां एक केअर सेंटर फकत तेंकां दवरपाक थिंगा अंडर लॉक एंड की दवरपा जाय बट मेडिसिन्स आनी 15 दीस दिले जाल्यार IPH बीन 8 दीस दवरले जाल्यार आनी आनी 10 दीस सुद्दां थिंग दवरले जाल्यार तेंक बरें पडटलें स्पीकर सर तुगेले अंगणवाडी वर्कर्सांचे इश्यू आहाय तेंकां सॅलरी म्हाका सुद्दां मॅक्झिमम सॅलरी आय थिंक दे गेट अबाउट 18,000 ते मातशें वाडोवपाक जाय 18-20,000 कितें मेळटाय तेंकां एंड द मिनिमम सॅलरी इज 10,000 आय थिंक दे शूड बी हायट स्लायटली मोर आनी तेंगेलें हें आहा वॉट यू आर गिवींग द लोकांक तुमी दिताय ती दॅट तुगेलें इट इज द सुकी पावडर काय कितें आहा तो दॅट इज if it could be changed and brought back to the original thing
बिकॉज हांव गार्बेज कलेक्ट करता आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितली बॅग येता ते गार्बेजीची ती पॅकेटाची. So if that can be stopped and the previous system can be incorporated, I think the minister should be proactive and do that thing which is in the interest of the people. Then कोण काय use करना. आता even बारिशा म्हळ्यार I am just raising it. Actually, I should have not raised it. Even the pads that have been given are of poor quality, in the sense that they can be better quality can be given and less number of pads can be given. The use कोण नाही. आज looking into what Goa state is, the quality that is to be given, the type of thing that we have, the system we have, the standards we have, ताका लागून ते मातशे increase केल्या बरें. तेगे salaries and तेगे issues high. Even we have got small issues like recharge of mobiles for the staff. Thanks to मातशे चोड दिवपा मेळटा. It is hardly coming to 360 per month कित दिता ही तेका. ते तेंगेले मातशे चोड जाले जाल्यार तेंकां भर जाता and they will be able to be more proactive. तेंगे जायते demands आहाय तेजेर. Because sir talking about 17A and in town planning and 17.2 and 39A. Because sir, I would like to, the minister has rightfully said that we have not to talk on the streets, we have to talk in the assembly. I think based on that, I would like to say 17.2, I think already ordered Zali High Court. I think we should, that is already cleared and it should stick to the court's ruling. 13A, I think we have to, zoning, it was done in good interest, no doubt. It was done in good interest. It was done for small changes. Atput jo changes zale, tejer mak dista. It is better that Jaipur Italian land change zoning zala, change in zone zala. That I think you have to keep it in abeyance. You have to see that it is specifically for small areas, specifically for people who require it. More so because land is scarce. Goa is a small state which is of utmost importance, economic. It should be like पयलीं जें गांव आसताले लोकांक जाय की बरे भशेन उरलो गांव आपल्या गेलो ते भशेन दवरपाक. Talking into all this, I think we should. I'm not demanding just for the sake of a political point, but since the minister has done nice work in GMC, I would expect the minister to do here also. A lot of people are having expectations from you, but what is this that you should do? Residential village area construction aate. I remember during the town regional plan movement, everybody spoke of ground plus 2 structures, ground plus 1 structure, and people spoke of having FARs reduced and this reduced. I am here to tell you that I have no problem. Even ground plus 1, munge gawan kel dale pasum, I have no problem. We have absolutely no problem. Munche ek scheme only where scheme of things in the villages. Now housing board yahamaga. I have got Kurtori, I have got Raya. I have got part of Rashol and this also, Kamali. Only housing board, ek area, kitne all construction. FAR almost 2.5, 2% FAR kelo I think housing board. Think on look yangon nahi. There are no issues there. But in the villages, we have got issues. I have got another issue where we have to protect the fields, we have to protect the hills. I would request the minister to identify the hills, areas where hills are, regional plan. There is a slope. Amgele 2-3 project hai where we have told the minister, we have requested the minister under 39th and conversion dipa jaina. I want an assurance from the minister that area, Sansoda Hill right up to Maina Hill, there should be no construction. Hills should be identified in the regional plan. Regional plan जाऊं to gele main plan Goa cadastral plan hills आणि सोकली शेतां. सोकली शेत म्हणो की नी जावन आडिंदू शेतां दोन्ही आयडेंटिफाय जावपा जाय. तीन भितर कन्स्ट्रक्शन म्हणटा येवपाक जायना. तेंगे FAR देखून TDR देखून दिल जाल्यार तेंकां सकयल दिवपा जाय. कित्याक जाल्यार स्कीम ऑफ थिंग्स टेकिंग द पीपल इनटू कॉन्फिडन्स. आय थिंक वी शूड डू इट. हांवें सद्दां म्हणलो हां की वी हॅव नो दिस म्हण आमकां प्रॉब्लम ना. जोरी तर दोंगर आनी शेत सांबाळलें मोदी जात तर मातशें वयर काडलें आमकां प्रॉब्लम ना. But since now we have issues of ground plus 1 structures, because I'll finish. Since we have ground plus 1 amka issue ha, even ground plus 1 structures kadle time problem na. At least I as an MLA, the people stand up with me. I would be fully with the people as far as ground plus 1 structures in villages. Villages, especially villages like where we have got amka in our village, we have amgele even heritage village kurpaku we have issues. Heritage village kurpaka vaul no amge constituency. I had issues there. But in spite of all that, few villages in Goa,
I'm talking of my villages in Goa. Amge jo तर specifically ground plus 1, ground plus 2 maximum structures देऊन केले जाल्यार we have no absolute issues. कित्याक from the village point of view, आमगे गांव बरो, आमगे शेतां है, आमगे है, ती सांबाळपाक आमी we feel if the minister feels, if the government feels, we will remain and we will be happy with it that we should be here. Now the government, we have, I know the government has the mandate, the moral authority to act, but what people are saying, it is not because of the opposition, it is not because of this, not because some activists are inciting, no. I think it is right that we should have some take on this. I would expect the minister to come up with a system under 39A. I am not here to tell you to completely, because I have got one church institution, I have got one church. Amgeli ek church hai ban khazai. Ti ban umena ki it is not coming under this. So, but only this type of changes. If amendment can be brought under 39A to regulate the conversion, I would be very happy, Speaker sir. But at the same time, we should not allow lot of constructions which will, damage the villages. City method already construction aili, city method already issues aile. And amge ek project zala, people have objected. I would request the minister, specifically I have written about all these issues. Under 39A mage maximum hills ke pad enkele, tya soil minister bole, tyanka, I have got an assurance also from the honorable minister. Today also I want an assurance back again that all the hills, that there would be no change of zone. Sokol, I have no much issues as far as the down place is concerned. But where people have issues, I will have an issue with Sangon. Speaker sir, looking forward that the minister will be in villages where we have Amge constituency, where people look up as a heritage village, as a good village, which we are promoting cultivations of rice. Itle orsa ami cultivations of rice kon. I remember when Amdar zala tenna we had construction paddy cultivations had gone to almost 30-40% ache pavlale. Aaj back to 90%. My effort, all troubles I had. It was not an easy task. Shetropa aaj shet liunta melari machine that mele hal machine ready kottai darpa melari uda suttale. There were a lot of issues. We have struggled consistently. Lokanko enkon thodanko zogon pasun ami agriculture promote केल्या. So, agriculture, Shetang, Sambadpa, Honorable Member. Speaker sir, I'll finish in 1 minute. Speaker sir, I think in the fairness, I would expect the minister to give me an assurance on this thing. Thank you, Speaker sir. Requesting all members, kindly do not make me ring the bell. It disturbs your flow of speech and it is difficult for you all. So please look at the time and speak. Speaker sir, our demand number 47. Our डिमांडाचेर उलोवपाक उबो रावला स्पीकर सर. डिमांड नंबर 47, 48, 51, 53, 54, 68 ह्या डिमांडाचेर उलोवपाक उबो रावला. स्पीकर सर, सगळ्यांच्यानी पयलीं हांव आमचे मुख्यमंत्री आनी त्याच बरोबर हेल्थ मिनिस्टराक हांव कॉंग्रेच्युलेट करता. कारण GMC म्हणजे गोवा मेडिकल कॉलेज म्हणजे आमची एक लायफलायन. खूब बरें दिसता कारण आख्ख्या देशान GMC इतलें नांव, आमच्या मेडिकला इतलें नांव आनी खंयच गाजना. इतलें सुंदर ते सेवा आमकां दिता. कारण थोडेशे डॉक्टर तितून खूब बरे आसता. हांव लास्ट टायम हांव पर्सनली मेळ्ळा डॉक्टर अमर प्रभुदेसाय, बाकीचो डॉक्टर आमचो पावसकर आनी खुबशे बरे डॉक्टर हांव मेळ्ळा, पर्सनली मेळ्ळा. इतले हेल्प करता की इवन. Honorable Member. Yeah. Speaker sir, under Rule 16, I would like to move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 3 hours. The question is that the duration of the sitting of the House be extended by 3 hours. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 3 hours. स्पीकर सर, खूब डॉक्टर थंय बरे आसा. केन्ना फोन मारल्यार फोन घेता. इवन हेल्थ मिनिस्टर आमचो डॅशिंग आहा आनी एक वन ऑफ द बेस्ट मिनिस्टर अशें म्हणून ताका आमी जाणूनूय घेता. कारण तेजे एका फोनाचेर आमची इतली कामां थंयसर मेडिकलान जर कोण पेशंट जर बरो ना, आमी एक मॅसेज घेतल्या पुरो तुरंत तो आमकां बेड ना तांकां बेड तरी खंयच्यान तरी अवेलेबल करून बसोंक पडटा. एक अर्दे वरभर बसोंक पडत. हांव ना म्हणना, कारण इतले थंय पेशंट, कारण सगळें बर्डन जे पळय आसा तें आमचे गोवा मेडिकल कॉलेजीचेर येता. इतले सुंदर त्यांनी फॅसिलिटीज दिल्ली आहा. आतां मुख्यमंत्र्यान पयरूच आमी
DSS वायाचेर उलयला तितूनय 2 लाख इन्क्रीज केल्या जे 4 लाख मेळटा ते 6 लाख केले आसा तेच्या बद्दल तांकां हांव कॉंग्रेच्युलेट करता. मेडिकलान आयज कितेंय वच म्हणजे हांवें आत्तां म्हटलां तशें एक लायफलायन ती कितेंय जर तुका जर दुयेंस जर जालें जाल्यार मेडिकलान गेलो जाल्यार 100% तो बरो जाताच जाता हें आमकां तरी खबर आहा. फक्त थोडीशी सुविधा बेड म्हण बाकीचे थोडे डॉक्टर थोडे वाडोवपाची गरज आहा कारण डॉक्टर शॉर्टेज आसलेल्या कारणान एकदां तेंचें ऑपरेशन जायना 15-15 दीस जरी जाले जाल्यार तांकां डॉक्टर आसना थोडे बेडी ना हेका लागून थोडो प्रॉब्लेम जाता आनी मागीर तांकां परत यो म्हणटा. पूण डॉक्टर सगळे बरे आसता आनी आनीकूय जर फॅसिलिटीज आनी हानी जर तेंच्यांनी जर डॉक्टर जर वाडयले जाल्यार खुबशे बरें जातलें. स्पीकर सर आमी आमदार जावन 4 वर्सां 1 दीस जाला आयज लास्ट हांव आतां 4च वर्सां म्हणटा लास्ट म्हाका दिसता 4.5 वर्सां जालीं म्हाजो एक 2-3 इश्यू आहा. म्हाजो आयलंडान म्हाजें हेल्थ सेंटर आसा जें दिवार त्याच बरोबर कुमारजुवा आसा. म्हाजो डिमांड कितें आसलेलो दिवाडे आमकां कसलीच फॅसिलिटी ना आमकां फक्त फेरीबोटीची सेवा आहा आनी जेन्ना पावस बी पडलो जाल्यार फेरीबोट सुद्दां बंद जाता कारण धुकें पडटा आनी कितें जाता आनी भरती आनी उदक येता आनी थंय फेरी लावंक मेळना लोकांक धपराच्या वयर उदकांतल्यान येवचें पडटा गाडयो बंद पडटा आनी थंयसर कांयच मेळना. 4.5 वर्सां जालीं आतां 4च वर्सां म्हणटा हांवें सांगलेलें 10 बेडीचें म्हाका हॉस्पिटल जाय मिनिस्टरान म्हाका प्रॉमीस केल्लें पण हांवें जागोय दिता सांगलो पण आयज पर्यंत तेजो कितें म्हणजे जाग ना माग ना कांय ना म्हणजे तशें कारण दिवाडकार भावांक आमकां हेवी प्रॉब्लेम लास्टूय एसेंब्लीक हांवें सांगलेलें त्यान पयलींय सांगलेलें इवन कुमारजुवा जागो आमचे कडेन अवेलेबल आसा आमी एका भाटकाराचो जागो घेतला थंय तरी आमकां 5 बेडेक तर कुमारजुवा सुद्दां तरी हॉस्पिटल बांदून दिलें आनी 24 hours जर आमकां डॉक्टरांची सेवा जर दिली जाल्यार आमकां कांय प्रॉब्लेम जावचो ना कारण आमचे हांगासर हेल्थ सेंटर आसा खोर्ले तेंय आमचें एक मिनी GMC जाल्लें आहा. स्पीकर सर कारण आमी जेन्ना आमकां कितें प्रॉब्लेम जाता तेन्ना आमी खोर्ले धाडटा किंवा बेतके धाडटा अशें करून करता. जर ही जर फॅसिलिटी जर थंय मेळ्ळी आमचे कडेन थंय डॉक्टरूय आसता 24 hours जर डॉक्टर जर दवरले स्पीकर सर जाल्यार आमचें खुबशें बरें जातलें कारण आमकां प्रॉब्लेम जावचो ना जेणे करून मेडिकल म्हणजे आमचे बांबोळे जर वयतलो मेडिकल कॉलेजीन जाल्यार सुद्दां आमकां खुबसो फायदो जातलो GMCन जर गेलो जाल्यार तेंचेरूय तितलें बर्डन पडचें ना कारण हांगा एटलिस्ट तात्पुरतो तरी कितें तरी उपाय काडून जर थंय सुद्दां कितें जावंक शकता. कुमारजुवा आमी मागलेले आमी जागोय दाखयला पण आयज पर्यंत कांय पत्तो ना. म्हाका मिनिस्टरान मातशें तेजेर मातशें सांगचें बाबा केन्ना जातलें काय केन्ना टायम तरी सांगचो. स्पीकर सर जुंया आमचे हेल्थ सेंटर आहा तेंय अपग्रेडेशन हांव एवरी टायम म्हणत आसता पण कांय ना हांगा उलोवपाचें आनी मागीर वचपाचें तेच्या फुडें आनी मागीर कांय जायना. स्पीकर सर कारंबोली आमचें हेल्थ सेंटर आहा आयज जर तूं त्या कारंबोलीचे दुर्दशा जर पळयत हेल्थ सेंटराची म्हाका दिसता आनी म्हाका दिसता म्हाज्या मतदारसंघान तरी आनी अशें कितेंच ना. पयर म्हाजे कोण तरी फ्रेंड गेल्ले म्हाका म्हणलें अशें जालां इवन फोटो धाडल्या एक मनीस जर थंय उबो रावतलो कोणा बसपाक चेअर ना कांय ना अशी आमच्या करमळे जे हेल्थ सेंटर आहा ती परिस्थिती आहा. सो स्पीकर सर हेजेर मातशें जर लक्ष जर घातलें मिनिस्टरान जाल्यार खरोखरच खुबशें बरें आमचें काम जावंक शकता. स्पीकर सर आतां हांव FDAचेर येता. आमच्या श्वेता देसाय म्हणून आमचे डायरेक्टर आहा आमच्या मतदारसंघान जर येयलो जाल्यार सगळ्याक आमी एक म्हणजे क्लीन म्हणटा पळय तशें आमी केन्ना फोन मारता मॅडम आमकांय कॉल करता ती आमी कॉल करता तेंची फूल टीम येता एक बरें लिपेज दवरचें कारण ट्युरिस्ट आमचे ओल्ड गोवा गोंयचे सायबा कडेन भरपूर येता ते सगळे दिवाडे वयता सगळे आयलंड भोंवपाक वयता तेका लागून आमकां सगळ्याक क्लिननेस जाय हेच्या खातीर आमी केन्नाय फोन मारता मॅडम चॅक करचें अशें म्हणून तेजोय आमकां रिस्पॉन्स सदांच आमकां बरो आसता. स्पीकर सर हांव फॉरेस्टाचेर येता. स्पीकर सर फॉरेस्टाचेर आमची बांयगिणी जी पळय झाडां आहा आतां ही हांव आतां कितलीं वर्सां 4 वर्सां जाल्यार हांव हेंय सांगता बांयगिणी पळय झाडां आसा जे रोडार आसा खंय तरी कितें जर एक झाडाचो जर खानो जर पडलो जाल्यार खूब मोठे प्रॉब्लेम जावंक शकता कारण सव पेद्रू आमची फाटल्या दिसांनी चर्च आसलेली बांयगिणी तेजेरूय खानो पडून आमचे चर्चीचो एक मातसो थोडोसो भाग आमचो कोसळ्ळो. सो मागीर आमकां रिपेर जर करतले जाल्यार आमकां कितलीशीच परमिशन आहा आमकां तुमी परमिशन दिना आमकां आर्कोलॉजी परमिशन दिना बाकीचे तेंचे ASI आहा ते परमिशन दिना आमी रिपेर करतलो जाल्यार आमी मागीर फादराक खंयचे हितून सांगपाचें की बाबा हांव आत्तां करता आमकां परमिशन दी जाल्यार आमकां इतली हें आसा की हांव आतां रिपेर करून दिवपी पूण एकदां तेंचे परमिशनाक लागून आमकां तें करपाक मेळना. म्हणून स्पीकर सर जी पळय डेंजर झाडां आसा आमच्या बांयगिणीच्यान सारकें ओल्ड गोवा येता पर्यंत अशी खुबशी कडेन आसा
जर आमकां तुमचे कडेन कापूंक जाय आमकां परमिशन दिया आमी कापता खंयची तरी क्रेन हाडून आनी बाकीची टीम अरेंज करून आमी प्रायवेट कोणाक तरी दिता हें मातशें मिनिस्टरान मातशें लक्ष घालून आमकां करून दिवचें स्पीकर सर. त्याच बरोबर ओल्ड गोवा म्हाजी ऑल्ड हेरिटेज सायड आहा जेणे करून आमची चर्च आहा म्हाजी इतलेच मंत्र्याक रिक्वेस्ट आहा कारण ऑल्ड हेरिटेज सायडी कडेन थंयसर खंयच म्हणजे आमकां एक मास्टर प्लॅन तयार करपाक जाय. मास्टर प्लॅन तयार करून तुमी एक बाउंड्री हे करा की बाबा हेच्या भितर खंय तरी कन्स्ट्रक्शन येवचें ना आनी दिता म्हण कितले स्पीकर सर आतांची ते मागीर हांव फाल्यां परत एक मिटींग दवरल्या फाल्यां हांव उलयतलो स्पीकर सर 10 मजली बिल्डिंगेक परमिशन दिवंक लागले आतां सो अशें जावपाक जायना. आमची जी विलेज म्हणून कितें पळय उरतले ते मागीर उरचे ना कारण आमची पंचायतीन आमकां इतले व्हडले अशें म्हणजे बिल्डिंग येवपाक आमकां नाका. फाटल्या दिसांनी स्पीकर सर हांवें 39A हांव उलयल्लो व्हडलो इशू केलो 39A हांव फक्त कित्याक लागून उलयल्लो स्पीकर सर जेणे करून ज्या मनशाचो 500 स्क्वेअर मिटर जर जागो आसा तेका एक घर बांदपाक जर जाय जाल्यार ते 39A मार्फत ते जर करीत जाल्यार तेका फुडें लोन मेळोंक शकता तेजी फुडली सनद जावंक शकता आनी तेका फाल्यां बँक कितें तरी लोन दितलो आनी तो घर बांदतलो. आमचो इतलोच मतलब आसलेलो फाटल्या दिसांनी व्हडलो हंगामा करून कोणी तरी दाखयले स्पीकर हांव तेजेर आनी वचना कारण मिनिस्टर सीएमान तेजेर डिसिजन ऑलरेडी घेतलेलें आहा. स्पीकर सर 1 मिनटान काबार करता स्पीकर सर म्हाज्या मतदारसंघान जी आतां हांव बिल्डिंगां म्हणटा आमची पंचायत एरिया आमी इतली व्हडली केन्ना आमच्या गोंयच्या साहेबाच्या चर्चीच्या वयर आमी केन्ना बिल्डिंगो पळयली ना पण आयज परिस्थिती अशी जाल्या आमकां कोणाक कॉन्फिडन्सान आमकां कांय खबरूच ना. कोण म्हणटा तूं TCP बोर्डान आहा तुकाय खबर आहा इतली व्हडली बिल्डिंग आमकां खबर ना स्पीकर सर आयज जर हांव जर उलयना जाल्यार आमकां परत त्रास जातले म्हारग पडटले स्पीकर सर. सो हांव फाल्यां मिनिस्टरा कडेन टायम मागलेलो आसा जे पळय आमचें कितें आसा हें मिनिस्टरान लक्ष घालचें स्पीकर सर. त्याच बरोबर हांव एकूच आतां पॉयंटार वयता ते खोल्ले पंचायतीक आमचे MRF सेड ना. तुमकां हांवें फाटल्या दिसांनी लेटर दिलें म्हाजे कडेन लेटराची सगळी कॉपी आहा तुमी कन्स्ट्रक्शनाक परमिशन दिवचें ना कारण आयज आमचे कडेन थंय उदक ना आमचे कडेन आयज बरे थंय रोड नासलेले आमचे कडेन उदक ना हें जर जालें जाल्यार तुमी दिता परमिशनां काडिता ते 5, 6, 7 फ्लोर कित्याक लागून हें जाता म्हणजे आमकां कांयच हें ना. हांव म्हणटा तुमी सद्याक स्टॉप दवरा जो पर्यंत MRF सेड जायना स्टॉप दवरा. कितले फावटी तुमकां लेटर दिवपाचें कितले फावटी सांगपाचें म्हणजे तुमकां कितें जालां आमी आतां सांगत राव बेश्टेच चल तुमचो कोण हितून आहा आमकां खबर ना पूण तुमी हेजेर सारकें स्ट्रिक्टली लक्ष घालूंक जाय मिनिस्टरान आनी मिनिस्टरान म्हाका प्रॉमीस करूंक जाय एटलिस्ट बाबा आमी सांगता आमी लोकां कडेन मिटींग घेता आनी तेन्ना तुमी दिया. हें आतां कशें कंट्रोल आयज खोल्ले गेलो उदक ना आनी खंय गेलो उदक ना सगळें उदकाचो प्रॉब्लेम तुमी दीत आसता कितें म्हणून दिवं. आयज हांवें आमचो मिनिस्टर ड्रिंकींग वॉटर मिनिस्टर बाब सुभाष फळदेसाय कडेन हांवें आज मिटींग दवरलेली आनी तेणी आपले JEAक सगळ्यांक सांगला की उदकाचो प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक जाय म्हणून. ही वाडता मागीर कितें म्हणून जातलें हें आमकां खूब म्हारग पडपाचें स्पीकर सर कारण कंट्रोल जायना तें. हें जर मातशें जरी लक्ष जरी घातलें मिनिस्टरान जाल्यार आमचें सारकें बेस्ट काम जातलें स्पीकर सर. म्हणून म्हाज्या मंत्र्याक रिक्वेस्ट आहा मुद्दाम करून म्हाज्या मतदारसंघ कारण म्हाजो हेरिटेज थंय ओल्ड गोवा चर्च आहा हेरिटेज सायड आहा म्हणून तुवें सारकें लक्ष घालून जे पळय आमकां कितें नाका लोकांक कितें नाका तें तुमी करनाका म्हाजी इतलेच रिक्वेस्ट आहा. आनी इवन थंयसर जो पळय आमकां ओल्ड गोवान मास्टर प्लॅन पळय जाय तो आमकां प्लॅन जाय. लोक आमकां सदांच विचारता आमी इतले तेंप जाले आमी म्हाजे कडेन ना म्हणल्यार 15 लेटरां आहा आनी तुमकां सगळें दाखोवंक शकता मॅडम जें कितें आसा तें सगळें जें आमी तुमकां इतलें अवेलेबल करून सगळें दिलां आसतना सुद्दां तुमी एकूय डेटा आमकां काय दिवपाक तयार ना. आनी हांव कितें बेश्टो सांगचो ना आतां आमच्या मिनिस्टरान आनी मुख्यमंत्र्यांनी मागीर म्हाका सांगचें जेन्ना स्पीकर जालें जेन्ना म्हाका सांगचें बाबा हें खरें आनी तुका आमी मास्टर प्लॅन तयार करून दिता आनी आमी तुका बिल्डिंगाक परमिशन दिना MRF सेड ना जाल्यार थंय स्टॉप करता करा. बिल्डिंग बांदतकीर मागीर सगळें करतले मागीर खंय धांवपाचें कोणाक उदक आनी खंय कितें करपाचें हें हेवी प्रॉब्लेम आमकां स्पीकर सर जाता. तेका लागून उलोवपाक खूब आसलेलें पूण तुमी टायम आतां दिना म्हणून आतां म्हाजें अर्दी फायलूच म्हणजे जे बरयल्लें तशें उरलें स्पीकर सर. थँक्यू. कृष्णा सालकर. सर आज डिमांड्साचेर उलयता आसतना म्हणजे डिमांड्स अशें कांय ना फक्त आय थँक द मिनिस्टर फर्स्ट ऑफ ऑल की जेन्ना अशें दिसतालें की वास्को कांयच जायना अशें तेन्ना खंय तरी मिनिस्टरान आमकां 4-5 प्रोजेक्ट्स दिवन आमची डेव्हलपमेंट वर्क चालनाक लायली. म्हणजे टुडे फीश मार्केट इज रेडी आमचो चीफ ऑफिसर्स बंगलो इज गेटींग स्टार्टेड आमचो बायणा पावर हावस इज ऑन द 3rd फ्लोर 3ऱ्या फ्लोरार पावला. सो डेव्हलपमेंट वायज फास्ट जाला आनी
हातून एक बूस्ट मेळ्ळी म्हणटा ते आमकां हालींच म्हणजे अंडर द इंटग्रेटेड इन्फ्रास्ट्रक्चर ऑफ वास्को सिटी कोर तातूंतल्यान आमकां 140 कोटी रुपया मेळून म्हाका दिसता वास्को फुडल्या 2-3 वर्सां भितर टोटली एक चेंज जावपाच्या मार्गान आसा. एक बरी ऑपॉर्च्युनिटी वास्कोक आमकां ऑनरेबल मिनिस्टरान दिली, आमच्या सरकारान दिली. तांच्या खातीर हांव तांचें अभिनंदन करता, देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक जे जे प्रपोजल्स आमी घाले तांणी दिल्ली घालून ते आमकां सँक्शन करून हाडले आनी त्या खातीर हांव तांचें देव बरें करूं म्हणटा. फक्त एकूच रिक्वेस्ट आसा, सँक्शन लेटर आयले पूण जाता तितले बेगीन तांचे कन्सल्टंट अपॉयंट करून म्हाका दिसता ती फायल बी ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन गेल्या एप्रुवलाक. तो कन्सल्टंट अपॉयंट करून ह्या वर्साक तरी थोडे तरी वर्क्स आमचे नाल्यार प्रोजेक्ट्स जे आसा ते टेंडर जावचे आनी ह्या 140 कोटी जे आयल्या त्या प्रोजेक्टांक सगळ्यांक चालना मेळची अशें हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन उलयतां. परत एकदां तांचें हांव देव बरें करूं म्हणटा. एक 2च पॉयंट उलयता, हांव चड उलयना. रेंट इश्यू जो आसा अजून पर्यंत पुराय गोंयांत दिसता म्हाका रेंट इश्यू अजून सेटल जायना. रेंट इश्यू हो मेजर इश्यू आसा आनी एक तर ओरिजिनल लेसीस जे आसा, आमचो ऑनरेबल मेंबर निलेश काब्राल सराचो डॅडी बी आमच्या वास्को ओरिजिनल लेसी हातून आसा वास्को भितर आनी तो रेंट इश्यू ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगिल्ल्या की आमकां आपूण सेटल करता, कितें तरी एक प्रपोजल एक कितें तरी एक सोल्युशन वर्कआउट करता म्हणून. आनी तशी इन्स्ट्रक्शनूय गेल्ली पूण ताज्या मागीर अजून पर्यंत ताजेर कांयच सोल्युशन जावना. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता आतां आज जेन्ना आमी डेव्हलपमेंट करपाक वतात तेन्ना ह्यो सगळ्यो ज्यो बिल्डींग म्युन्सिपालिटीच्यो आमी डेमोलिश करपाक सोदता तातूंत हे सगळे ओरिजिनल लेसीस बी पयलीं आशिल्ले. सो ताजेर आतां तरी एक सोल्युशन इमिडिएट मेळप म्हाका दिसता खूब गरजेचें आसा. तो रेंट इश्यू सेटल जालें जाल्यार म्हाका दिसता खुबसो पयसोय बी गव्हर्मेंटाक येतलो. अनसर्टनिटी जी आज लोकां मदीं आसा म्हणजे खुबशे सब लेसीस आसा, कोणे तरी ओरिजिनल लेसी इज वन बट आतां 10व्या मनशा कडेन ती प्रॉपर्टी पाविल्ली आसा. सो तांचेर कितें तरी एक सोल्युशन काडून तांकां आयच्या रेटीन म्हणजे जे आज सोल्युशन करतले आयच्या रेटीन रेंट लावन तांचे कडेन एक बरी ट्रान्सफर फी सपोज घेतली जाल्यार म्हाका दिसता गव्हर्मेंटाच्या तिजोरीन पयसो येतलो आनी दीस प्रॉब्लेम वील बी सॉल्व वन फॉर ऑल. नाल्यार खंयचोय सरकार एकदां येता ते तांकां भंय दिसता की आमकां भायर काडत आनी कितें काडत. ऑफिशियली तांणी करूना बट अनऑफिशियली सगळे हे 10व्या मनशा कडेन पावला. आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर की जाता तितले बेगीन हाजेर एक सोल्युशन काडचें, एक तर रेंट इश्यूवाचेर आनी हे जे ट्रान्सफर करपाक आमी मागल्या. थोड्या गोश्टींनी अशें जालां स्पिकर सर की पयशे घेतिल्ले आसा ट्रान्सफराक म्हणजे वास्को म्युन्सिपल मार्केटान around 30 to 35 people they've accepted money for transfer and it is not transferred. So I think so honorable minister हाजेर मुद्दम एक लक्ष घालून जाता तितले बेगीन हाजेर एक कितें तरी सोल्युशन दिवचें. आमी फुडल्या वर्सा इलेक्शन्साक वता आनी आमचे मॅनिफेस्टोन घाल्ले आमी की आमी तो रेंट इश्यू सॉल्व करतलो म्हणून. सो ताजेर कितें तरी एक सोल्युशन काडचें अशें हांव मागतां. टेम्पररी स्टेटस तुमी आमच्या वर्करांक दिलो ताज्या खातीर हांव मिनिस्टराचे आभारी आसा. म्हणून तुमी टेम्पररी तांकां स्टेटस दिता आसतना तांकां संडेची सुटी दिवना. सो ती संडेची सुटी तुमी तांणी घेतली जाल्यार तुमी तांचे पयशेय कट करता. सो इट इज व्हेरी इनह्युमन. सो दीस काम कर आनी यू नो यू आर फ्रॉम द म्युन्सिपल एरिया आनी म्युन्सिपालिटीचे वर्कर्स खंयच्या घाण परिस्थितीन काम करता, खंयच्या अवस्थेन ते काम करता हें आमकां खबर ना. सो एक मेजर डिमांड आसा की ह्या टेम्पररी स्टेटस थोडे उरल्या तांकांय टेम्पररी स्टेटस दिवचो आनी जे तुमी तांची सुटी काडून घेतल्या संडेची ती संडेची सुटी एक दीस तरी इट इज नॅचरल. एक ह्युमन बॉडीक रेस्ट म्हणटा तो जायच. सो तो एक दीस संडेचो तुमी तांकां दिवचो अशें मागता. हेल्थाचेर उलयता थोडे स्टाफ आमच्या वास्को म्युन्सिपालिटीक स्टोरकीपर LDC AMI टॅक्स कलेक्टर ड्रायव्हर सुपरवायझर हे लॅप्स जाल्ले आसा. गव्हर्मेंटाक प्रपोजल धाडला आनी गव्हर्मेंटान तो एप्रूव करून हे सगळे पोस्ट फिलअप करपाक परमिशन दिवचें जेणे करून म्युन्सिपालिटी कॅन फंक्शन इन अ प्रॉपर मॅनर. स्पिकर सर हेल्थाचेर एकूच 2 गोश्टी उलयता आनी काबार करता. हेल्थाचे आमचे अर्बन हेल्थ हातून ड्रायव्हर नाशिल्ले म्हणून एक टेम्पररी ड्रायव्हर दिला पूण ते ड्रायव्हराक चलोवपाक गाडीच ना. सो देर इज नो गाडी. आतां कोण फिल्ड वर्कर्स बी खंय वतात ते चलत वतात आनी इट इज नॉट ओन्ली टायम कन्ज्युमींग बट कामां ज्या स्पिडीन जावपाक जाय कामां ज्या वेगान जावपाक जाय ती जायना. त्या खातीर एक गाडी आमच्या अर्बन हेल्थ सेंटराक इमिडिएटली रिलीज करची अशी एक मागणी आसा. आमच्या चिकालीम कोचे हॉस्पिटलान MTS ना, टेक्निशियन ना,
ECG टेक्निशियन, पॅथॉलॉजिस्ट ना, सर्जन ना, आनी अश्यो ह्यो थोडे टेक्निशियन्स आमकां दिवचे जाणे करून जी सुंदर फॅसिलिटी म्हणजे चिकालीम हॉस्पिटल इज वन ऑफ द बेस्ट हॉस्पिटल्स इन दीस म्हाका दिसता गोंया भितर सगळे तरेचे हे आसा, मिशनरी पसून आसा, पूण टेक्निशियन्स ऑपरेट करपाना. ते ऑपरेट केले जाल्यार म्हाका दिसता GMCचेर पसून लोड खूब कमी जातलो आनी ह्या तालुक्यांतल्या लोकांचो जो एक हेल्थाच्या दृश्टीन डिमांड आसा तो पुराय जातलो. हांव परत एकदां मंत्र्याक थँक्यू म्हणटा की तुमी आमकां ते 140 कोटी रुपया हाडून दिवपाक हेल्प केलो म्हणून. फक्त जो कन्सल्टंट जी फायल तुमचे कडेन आयल्या ती बेगीन अप्रुवल करची आनी तें काम मार्गाक लावपाक हे करचें, टेंडर काडचो. देव बरें करूं. Mrs. Divya Rane. I rise to support the demands and oppose the cut motion. Speaking on health demand 48, I would like to express my sincere gratitude and congratulate the Honorable Health Minister for the excellent health services in the state of Goa. Under his dynamic leadership, we have achieved, I think, 99% emergency management call response efficiency under EMRI, from 96% to 99%. And I want to thank him for ensuring the availability of adequate ambulances in Paria constituency, thereby strengthening emergency medical services in our area. Goa government has also achieved 107% of its TB notification target, where 49 panchayats have fulfilled the criteria of TB Mukt status as on November 2025. I want to thank him for the state-of-art Goa Cancer Hospital for the state of Goa, for the online booking slots in OPD services in GMC. This initiative will help reduce waiting time and make more convenient for patients to book appointments. As of June 2025, 19 new PG seats across 5 specialities have been added in the Goa Medical College. 16 mega medical camps have been organized across Goa, which has helped over 13,000 citizens. In one such camp in Naveli, 5 cases of undiagnosed heart attacks were discovered and treated immediately, demonstrating life-saving potential of early diagnosis. I want to thank him for the IVF, the free in vitro IVF facility that has been provided in a government hospital in Goa, and that is the first of a kind in India. Jan Aushadhi centers across Goa are providing affordable medicines to every sector in Goa. When I'm speaking on FDA, Food and Drugs Authority, I take this opportunity to congratulate the FDA department for the proactive aids in ensuring the strict control over food hygiene, thereby safeguarding the health of locals and visitors to Goa. Through the combined efforts of FDA, especially I would like to mention Mr. Richard Noronau, the designated officer FDA and North Goa collector, the fraudulent practice of selling non-edible or oily cashews by mixing with edible varieties in the coastal belt, especially in Baga and Kalangut, has finally been stopped. I think 99% we have achieved this, and I applaud their efforts and request that they continue conducting the raids on cashew nuts with a focus on the coastal belt and actively pursue the implementation of the GI tag for cashew nuts in coordination with the Department of Science and Technology. This will eliminate the misuse of the term Goa cashew nuts for non-Goan varieties of cashew nuts imported from other countries or sourced from our neighboring states. I also wish to draw the attention of the Honorable Health Minister for the pressing need for upgradation of existing infrastructure of the health centers, sub-centers, rural medical dispensaries, Ayushman Arogya Mandir in Sattari Taluka. These facilities have submitted detailed lists of required modern medical equipment and infrastructure upgrades, which will be forwarded to your office shortly, sir. Upgrading health facilities in rural areas are essential, as patients will not be forced to travel to distant hospitals to avail the required treatment. We have health centers, these sub-centers under 2 CHCs. Few of them fall under Sakli jurisdiction and the other fall under CHC Valpoi. 3 to 5 are operating in private and panchayat premises, which fall under CHC Sakli.
the proposal of construction of a new medical dispensary at Morley has been put up, and the work has already been allotted to GSIDC. There are few health centers which follow under CHC Valpoi. Almost all the centers are more than 30 years of duration, and most of them there have been no repair or renovation done, and they are in urgent need of repair, renovation, and lot of facilities over there. So I urge the Honorable Minister for Health to move a comprehensive proposal for upgrading the health infrastructure of these facilities in Sattari Taluka and allocate necessary funds to expedite the process for timely implementation and improve healthcare services for the rural population. And I'm sure the sub-centers and the Arogya Mandirs which are there in under both the jurisdiction of Valpo and Sakli will be upgraded soon, and the necessary equipment and facilities will be provided to all my sub-centers and the Arogya Mandirs. I would like to speak on the forest demand, that is 68. I would like to congratulate the Forest Minister and the Forest Department for achieving a forest cover of over 61%. And this is as per the India State of Forest Report, which was published by the Forest Survey of India. And if we add the tree cover, that is over 6.9%, then the forest and tree cover of Goa is over 68%. Sattari Taluka has the highest percentage of farmers in Goa, and I've repeatedly raised this issue of crop losses due to wild animals such as gaur and wild pigs, etc., and the attack of wild animals and livestock on human beings. I'm grateful to the Honorable Forest Minister for taking cognizance of these issues and giving instructions to formulate the wildlife management plan for the protected areas, and it's on way. And these management plans will have special focus for creating creation of water bodies, plantation of fruit-bearing trees in fringe areas, developing grass plots, and there will be measures, and these measures will provide, I think, increase the prey density and provide respite to the wild animals so that they won't enter into the villages, and the human-animal conflict will reduce. I'm confident that as per the promise given by the Honorable Forest Minister yesterday on the floor of the House, the action plan for combating the human-wildlife conflict will be submitted before the conclusion of the Assembly session, and this will prove to be highly beneficial for the conservation of wildlife and mitigating human-wildlife conflicts in Goa. I would like to highlight the recent incident of leopard being spotted on the roads of one of my panchayat, that is in Saraune, in Thane Panchayat, and this has resulted in the death of Mr. Yashwant Gawas. So I've been given to understand by the Forest Department that the department has identified stretches of road on priority areas where wild animals are known to cross regularly, and this requires speed breakers, illumination, and sign boards. In this regard, I request the Honorable Forest Minister to give instructions to formulate a time-bound plan, action plan, in coordination with Department of Panchayat, Electricity, National Highway, and Public Works to install appropriate preventive measures like warning signboards, speed breakers, street lights, so that motorists are made aware and remain alert while traveling through such zones, especially at night. In many areas, dense vegetation and bushes have grown very close to the edge of the road. As a result, drivers cannot see the animals approaching until they are dangerously close. And this has significantly increased the risk of the accidents we have seen in Saraune and few days back in Bicholi and Sarvan. In order to enhance the road safety, it is essential to maintain a clear visibility zone or view lines along the sides of the road, preferably up to 5 meters from road edge, so that motorists can clearly see any animal movement from a distance. A committee with members from the Department of Forest, Electricity and Public Works, and Traffic Police may be constituted at field level to ensure safety of motorists traveling through such zones, and I'm sure our dynamic Health and Forest Minister will do so at the earliest. Thank you, Speakers. Wednesday, Vegas.
Sir, I stand in support of the cut motion and oppose the demands. Speaker Sir, हांव आज TCPचे जे उलयतां ही गोंयचे पोरजेची मागणी स्पीकर सर. गोंयची पोरजी जी आहा आज गोंयची जी अस्मिताय आहा ती अस्मिताय सांबाळपाक ही मागणी TCP मिनिस्टरा मुखार घालता आनी हेंच आमी पयलें मागलोले आनी कंटिन्यूज परत ह्या डिमांडांतल्यान आमी मिनिस्टरा कडेन ही गोंयचे पोरजेची मागणी आमी मांडटाय स्पीकर सर. The hills and forest are the heritage of the people. All development and cutting of hills should be stopped forthwith. An immediate ordinance should be passed or bill introduced to make the necessary amendments to the act or relevant regulations stopping all development and cutting of hills. Speaker sir, the next one is all development must be in terms of regional plan, ODP, as long as the regional plan ODP is in force. The Prime Minister's promise is to weed out corruption must start here by repealing these laws. These amendments to the Town and Country Planning Act are the major source of corruption. We therefore demand that an ordinance be passed or bill be introduced forthwith to repeal all amendments to the Town and Country Planning Act, Section 17(2) and 39A, and any other cognate legislations which permit the change of zoning, which permit the change of user, and or increase in FAR in those cases where the roads have lesser width than what is required under the law. Speaker sir, an ordinance be passed or a bill introduced to amend the Land Revenue Code, which is not part of this, so we will not introduce this here. The development in the villages, towns and cities should not be allowed without the government carrying out a survey of the carrying capacity in the village. The government in its budget must provide funds for the entire exercise to be carried out initially in the villages in the financial year commencing from the 1st of April 2026. Speaker sir, people in Goa, in the cities, towns and villages are facing acute shortage of drinking water. And when there is such shortage, Speaker sir, we should avoid and stop giving permissions for any huge project, multi-storied buildings or multi-storied mega projects. Permissions can only be granted as an exemption to local residents for their residential homes and maximum ground plus one. All development must follow the principle of sustainable development. These principles should include the polluter pays principle, the precautionary principle, and intergenerational equity. These principles should be made part of all buildings permissions where the cost of construction exceeds ₹5 crores. Speaker sir, आज आमी जेन्ना TCPचे हे सगळे उलयता, the main मुद्दो is की दोंगर कातुरपा शिरपणा शेतां जी आहाय ती पुरोवपा जायनाय, शेत जी कोण पुरोयता ते परत रिस्टोर करपाक आमकां फंड रेडी करपा जायो, तो फंड रेडी जायना. आज मिनिस्टरान सांगपा जाय लास्ट फायनान्शियल इयरार गेल्या वर्सा मार्चा अब्रिलासून ते आतां कितले रिस्टोरेशन जालां, कितली जमीन आमी रिस्टोर केल्या, कितली कंप्लेन जी येयली फ्लायंग स्क्वॉडा कडेन ती कितली जमीन परत जी रिस्टोर जाल्या हे टेबल ऑफ द हावसा सांगचे. आनी मुखार हेच्या मुखार जी जी कंप्लेन येताय जे जाग्यांनी 17(2)चेर जे कित कोणे जे चेंजीस केले आनी आज कोर्टांतल्यान जे आडायले थिंग जे कोण कन्स्ट्रक्शन कॉमेस करता शेत पुरयता आनी गांवचो लोक जो बोवाड घालता की नाका म्हूण थिंगा ते लोकेशनाचेर कित डिसिजन तुमी घेयले आनी कित कोतले ते हे सांगपाची गरज आसा. बिकॉज सर अ लॉट ऑफ केसीस आर देर अंडर 39A आनी हे 39A आमी सगळे उलयलो आहाय, सगळ्यांनी हेजे आमी निशेध केल्लो आनी हेजे हिंगसोन कितें जाल्यार डिसिजन जावपा जाय. पूण सद्या स्पीकर सर आमकां आमगेले गांवान हे 39A नांवाचेर जायत जाण रात्या मध्ये येताय आनी शेत पुरोवपा लागताय विथआउट एनी परमिशन. एक भिरांत दिसपा लागल्या गांवां स्पीकर सर, कितें एक शेवाडेल जाल्यार भिरांत दिसता. थोडे दीस पयले कार्मोना गांवांत आमगे न्हंयकोडे एक शेवाडेलें आनी देर वॉज अ बिग टॉपीक ऑफ डिस्कशन. आनी नाव द फियर इज दॅट की एक व्हडलो मीथ कसो जाल्लो की TCP डिपार्टमेंट इज गिविंग परमिशन आनी टू फायंड आउट वेदर द TCP डिपार्टमेंट हॅज गिवन परमिशन द प्रोसिजर इज लायक कोणाकूय खबर ना कित्याक इन्फॉर्मेशन मेळना. सो एवरीबडी गेट्स अवे. परमिशन दिलाय तोय ही गेट्स अवे आनी परमिशन दिना तोय ही गेट्स अवे. कित्याक जेन्ना कोणूय कितें फिलिंग कॉमेस करता पंचायतीक दिसता TCPन दिला आनी कोण दिसता TCPन दिला. सो समवेअर आय थिंक वी हॅव टू ब्रिंग अ स्ट्रेट मेसेज that the TCP department is becoming serious, and this message has to come out in this house, because sir, that we want to preserve our land, we want to make sure
that all these kind of projects which are affecting Goa and Goans at large do not come up. If the villagers do not want, if the Gram Sabha does not want these projects, then they should not be given the permissions and they should not be allowed. Speaker sir, आणि एक part हेजा पहिले सांगलेले speaker sir. ODP जेन्ना कोताय तेन्ना तितू local MLA involve आसता. आमकिंगा गावात म्हाका 7 गांव आय speaker sir. कावेलोसीम, कार्मोना, ओर्लीम, वार्का, बाणाले, कोलवा आणि सुराले. कसलोय project येल जाल्यार आम involved आसना speaker sir. We don't even come to know. आमके एक intimation आसना की ते file move जाल्यार काय खबर आसना. पूण प्रोजेक्ट येल म्हणटरी लोक आमच्या फुड्यान येता आनी म्हणटा की इतली फ्लॅट येताय, इतले बंगलो येताय. MLA इज डुईंग दिस थिंग्स. ODP आसतना पूण MLA आसता तितू. पूण हे जेन्ना प्लॅनिंग जाता, जेन्ना TCP अप्रुवल दिता, MLA इज नॉट केप्ट इन टू द कॉपी एट ऑल. We do not have any authority over anything what is coming in the village, speaker sir. And suddenly things come up with the TCP approval and everybody comes to the MLA office and tries to say, oh project eta, oh project eta. So I think there should be a clear direction, speaker sir, because finally when the project comes, when there is shortage of water, when there is shortage of electricity, when there is all these kind of infrastructure related shortages, that time we are responsible to make sure that the infrastructure is provided. We have to fight for the budget here, speaker sir. आमी budget PWD water department, drinking water department आम budget approve कोण घेवपा जाय, रस्ते करपाक, pipeline layout करपाक. पूण ती pipeline कोणा पासून speaker sir, हे mega projects. आणि हे mega projects कोण पास करता speaker sir? आमकां काय खबर आसना. आमगे एक sign आसना speaker काय आसना. So the whole problem is we as MLAs are not at all involved. We don't even know what is coming in our own village. मुगे ऑफिसात तेंकोन 100 फ्लॅट येताय, म्हाका खबर ना speaker sir. So I think somewhere we have to put up a line because the message is going clear ki MLAs are involved into this. But when MLAs are not involved and we do not have information, so you all have to draw some mechanism so that if we are going to be responsible for the infrastructure carrying capacity to ensure that everything is provided, then this information also should be passed out to our office, speaker sir. Speaker sir, and I'm talking about the health, speaker sir. Because sir, going to Janna TCP che uleta, that time there is lot of things which people don't like. And people don't like rastyar yeli lok. And everything boils down finally to the TCP minister, and the TCP minister passes all this to the cabinet. Which the cabinet is also equally responsible along with the TCP minister for passing all this. Kita to eklo korna because they are involved. But now one thing what we say, the health, when it comes to health, GMC facilities जायत्यो आमगे बरी आय speaker sir आणि वाडपा जायो आणि बरी करपा जायो. कित्याक we are totally becoming dependent on GMC. South Goa district hospitalaक आम रावताय. रावन आमकां काल मार्चाचे 10 तारखेक 4 वर्स कंप्लीट जाली. आता हे निमणे आमगेले ओरोस आहा, हेजे फाटल्यान पोतन इलेक्शन आसतलें. हे निमणे वर्सा पूण आमकां सगळ्यांक एक खुशालकायेची खबर तुवें दिवपा जाय. हे हावजांतल्यान एक डेडलायन दिवपा जाय आनी ती एक्झिक्यूट करपा जाय. आणि South Goa district hospital should has to be upgraded, get in all the required equipment that is there, all the required facilities that are required, so that the people of South Goa can use these facilities which we are being deprived now, speaker sir. Speaker sir, I come from a coastal belt. Coastal belt जे सब health centers आहे ते upgrade करपा जाय. We should be given special attention, special budget. Why? Because being the coastal belt, we get in a lot of revenue for the state. आमगे सगळी हॉटेलां आहाय, टुरिस्ट येताय. We have additional double the local strength जो तेजा double लोक आमगे गावान येता, आमगे coastal belta येता. आणि जेन्ना लोक double येता, double the time footfall आसता, think health facilities भी बरे आसपा जाय speaker sir. So coastal beltar जो sub health centers आहाय, मुगे demand हा requesting all my sub health centers to be upgraded, to give us a budget to upgrade them, to revive them and make them like smart health centers, speaker sir. Speaker sir, when we are talking about sub health centers, speaker sir, I have been always demanding in this house that all these sub health centers should have professional doctors visiting them, gynecologists, cardiac, oncologist, physio, pediatrician, ortho, eye specialist, ENTs, sub health center somna ek pati ya muina ek part येवपा जाय speaker sir. And in order to show that this can be done, I मुगे ऑफिसा कडे आमगेलो मोहल्ला clinic एक pattern आमी replicate केल speaker sir. आणि थिंगा every month there is a oncologist, every week there is a pediatrician, there is a cardiac, there is a ortho, and there is a fixed eye clinic. So I am walking the talk. So if I can do it as an MLA on my MLA fund or my CSR fund, I am sure because it is just the matter of taking initiative and getting things right. आमगे भुरग्यांक हिंगा धाडपाची गरज आहा, दोतोरांक धाडपाची गरज आहा, and these sub health centers can be enhanced speaker sir. Health minister म्हाका सदां ते हार्ट लायला ना तांबडेले धाकटे. So my request is
ते हाट लायलो आहा सगळ्यांनी स्पीकर सर आनी एन्युअल हेल्थ चेकअप दिलो आहा बायलांक टिल द एंड ऑफ दिस मंथ. I had put up today in a 0-hour request that this annual health checkup has to be mandatory speaker sir. Everyone should have the right, mandatory, compulsory. मुझे तुवें गोंय जनतेक compulsory push करपा जाय. Fixed health check. मुझे हिंग दुखोलें जाल्यार तूं दोतोरा बरो न्हू. Every year fixed health checkup. General चाकीत गेले 200 test आसपा जाय तितून all kind of ECGs and all parameters to be checked speaker sir, and this should be included in the DDSSY scheme speaker sir. Speaker sir, coastal belt town. I am happy and I am glad to say that we have done something very unique, and the Honorable Minister along with the Chief Minister have given us the funds to inaugurate and complete a unique project in Goa which is called as the healthcare unit, and it is बरी वस्त केली जाल्यार उलोवपा जाय हिंगा स्पीकर सर. आनी आज ही बरी वस्त कोण हाडल्या हुंचे आमदारान हुंचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन केली ना, पूण आमगे बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी हेल्थ डिपार्टमेंटान मिनिस्टराक वयसून आमी करून घेयल्या, एंड दॅट इज हेल्थ केअर युनिट. म्हणजे तितून एक डायलिसीस आहा, 3 बेडीड डायलिसीस आहा, तितून एक एमर्जन्सी केअर सेंटर आहा, 24 hours तितून दोतोर आसता, आनी एक तितून एक डेंटल केअर आहा. सो ह्यो तिनी वस्तू बाराबो घालून आमी हो गोंयचो एक हेल्था मॉडेल दाखोवन दिला, which was an initiative taken from my office and was executed by the Honorable Health Minister's office, and which is something there for Goa and Goa to see speaker sir. इतू आमगेले dental facility introduce केलो. It is a new dental facility. तितू ते chair आहा, equipment जाय ते upgrade करपाची गरज आहा. We just need to make sure that in this budget we can get that so that it is working full fledged speaker sir. Speaker sir, free cataract operation. म्हाका 3 वर्स जावपा येतली. हांव फ्री कॅटरेक्ट ऑपरेशन कोता. मुगेले MLA गे सॅलरी मेळटा आमकां. ते सॅलरींतल्यान हांव चॅक दिता आनी एवरी मंथ आय एम डुईंग एटलीस्ट 16-15 cataract operation for the last 3 years because sir, it is there to see. My checks are there. We have got a tie up with the ASG hospitals because sir. आनी मुगे डिमांड for the last 3 years हांव कोता. हांवें कॉमेस केल्ले कित्याक मुजे वयर पेज म्हाका सरकारान गेलो जाय आसलो स्पीकर सर, पूण 3 वर्स जालीं मुगेले सॅलरींतल्यान वयता. So the government needs to put this cataract operation under the DDSSY speaker sir. Only line लागोता speaker sir. JMC गेल जाल्यार साउथ गोवा हे cataract operation तितून कवर जावपा जाय आनी तू क्लियर करपा जाय speaker sir. I am leading an example. I am मुगे सॅलरींतल्यान हे कोता so that the Goa government can implement this, and I think we have to put this and we have to make sure that this has been done speaker sir. Speaker sir, आमी एक coastal belt आनी coastal belt म्हणटरी then the normal आमकां हिंगा एमर्जन्सीज आसता, आनी एमर्जन्सीज आशिल्ली म्हणटरी वी कॅनॉट बी वेटिंग फॉर द 108. वी कॅनॉट बी डिपेंडिंग ऑन 108 स्पीकर सर. आमकां एक एक्सक्लुझीव एम्बुलन्स दिवपा जाय स्पीकर सर. कित्याक हिंगा इतुली हॉटेलां कोण बरो ना जाता, कोणाक कितें जाता, सो ते रेग्युलर 108 येत म्हळ्यार इट इज गोइंग टू बी अ बिग नायटमेर, एंड इट इज अ नायटमेर स्पीकर सर. सो वी हॅव बीन डिमांडिंग एन एक्सक्लुझीव एम्बुलन्स फॉर अ स्पीकर सर. आतां आमकां हेल्थ केअर युनिट येयलो आहा, which is an opportunity for us. थिंगा आमी ambulance दवरपाचो, parking करपाचो जाग दवरलो, whether through CSR or whether to government funds. Please, we need an ambulance which has to be exclusively for Benaulim constituency, 7 villages. How we have to do the running, functioning and all, I think we can discuss, but we need this assurance in this house during this budget speaker sir. Speaker sir, next I would like to go for women and child. Speaker sir, women and child चे सांगतो म्हणल्यार we need to have upgraded Anganwadi speaker sir. ये Anganwadi जो है तो upgrade करपाची गरज आहा. I have been requesting last 3 consecutive years that let us make one model Anganwadi in my constituency. I have got assurance in the past, but त्यो झाल नाय. This is we are verge of the last financial year of this 5 years term speaker sir. I would want one model Anganwadi, whether it is on CSR or government funds. Give me an assurance today. I will move up a note. I will follow up with your good office. Worldly postpone is because sir, but एक model Anganwadi केल जाला, that model can be replicated all over Goa speaker sir. The dream is speaker sir. आज चोईल जाल्यार 80,000, 90,000, 1 lakh रुपया तुका नर्सरी किंडर गार्डना घालपा सगळी ओल्ड प्रायव्हेट इस्कॉल घेताय स्पीकर सर. जोरी तर एक मॉडल अंगणवाडी करून तितून जो डिजिटलायज अंगणवाडी केली, स्मार्ट अंगणवाडी केली, प्रायव्हेट स्कुलान दोताय तसले बेंचीस, तसल्यो ओंट्यो, तसले पुस्तक बरें करून इन्फ्रास्ट्रक्चर केलें जाल्यार द होल आयडिया इज टू रिड्यूस द लोकल विलेजर्स टू स्पेंड मनी and sending them to the city nursery schools. We can educate them into this Anganwadi speaker sir. Speaker sir, FDA चे उलयता आसतना speaker sir, frequent visit to the fish market has to be done by the FDA team. Wholesale market तान
जायते मायग्रंट बसताय ओपन नुस्त्याक हेज्या पयले थिंगा FDA घेवन हांवें रेड मारली स्पीकर रेड मात तितलो वगत आनी एक 10 दीस बसनाय स्पीकर but that fish cannot be eaten, that food cannot be eaten what they are saying. Total migrants हे कोताय स्पीकर we need to make sure put up a mechanism. FDA जर तर almost alternate day या सोमनाथ 2 पाट रेड मारली जाल्यार हे थिंग बसपाचे आनी हे कुसलो नुस्त्या म्हणपाक स्पीकर bad fish which is not good. So हे सगळें बंद करपाची गरज आसा स्पीकर enhancing laboratory testing and quality control mechanism has to be enhanced into the system speaker. My last demand is with regards to the forest speaker. गोंयचे जे रान आहा, these forests are the lifeline of our state. They protect our rivers, our biodiversity and our quality of life. They are the green lung of the western coast of India. How this government manages forest and wildlife is a matter of grave public concern because the total demand for forest in 26-27 is rupees 19 lakhs 895.22 lakhs. That is I think 19 crores. A significant increase from last year's budget, which was rupees 16,849.95 lakhs. But we must ask whether is this money, is it being used to protect and expand Goa's forest cover, or whether it is going into salaries and bureaucratic overhead while our forests continue to shrink. Because sir, rehabilitation of degraded forest plantation area is budgeted at rupees 425 lakhs for 2026-2027. Of this, wages are rupees 370 lakhs. Last year, actual spending was rupees 355 lakhs. We want to know how many hectares of degraded forest have been rehabilitated in the past year. The government should place results before this house because Goa's forests are under attack from multiple directions. Illegal minings, encroachments by real estate, road projects through the forest land and climate change stress. The forest department needs not just more money, but strong political will to enforce forest laws without fear or favor. The budget before us does not reflect that will, Speaker. I conclude by saying that Goa's forests are our most precious natural asset, and amount of development is worth the destruction of our forests and biodiversity. I call on this government to genuinely protect Goa's forest and not just manage a bureaucracy in the name of forest. I strongly support my cut motions and I oppose the demands. Shintru Silva. Speaker, sir, I rise to oppose the demands and support the cut motion for demand numbers 47, 48, 49, 51, 53, 54, 55, 58, 68. Demand number 47, Goa Medical College. Speaker, sir, GMC आमची लायफलायन आनी म्हजी कसलीय कंप्लेन नाय, कसली ती क्वॉलिटी कितें सर्वीस मेळटा ती आमचे डॉक्टर आनी स्टाफ दिता ती. हांवूय जाणा ऑनरेबल मिनिस्टर जाता तितले ट्राय करता बेस्ट फॅसिलिटीज दिवपा थिंगा. But at the same time, the whole infrastructure and setup thing while performing on one hand is under a lot of stress. The जायते patient सगळ्या GMC येतात and जायते patient out of state येतात. Speaker, sir, so they have to perform clinical duties as well. And most of the time, the teachers of the medical college असतात तेंची staffy असतात. Speaker, sir, हांव मागता the government to ensure the upgradation of facilities, recruitment of medical and support staff, and simplification of process for the patient care in the casualty OPDs and wards. Speaker, sir, जेन्ना patient treatment and careची उलयता आसतना the casualty ward is almost overcrowded आसता आनी थिंगा operating from a space that is not sufficient. Ideally, casualty must be the first place that should be accessible in case of emergency. But in case of GMC, casualty is almost at the end of the campus. The casualty room is small and hence, when suddenly a large number of patients are sent or referred by other hospitals, there is a chaos. Can we design a new, spacious and accessible casualty block with all required support service, such as radiology and labs close to each other? The patients have to be shifted multiple times to main casualty and other testing room. There are not enough stretchers, beds, attendants, the specialist doctors on call
take time to arrive, losing precious time as they are busy in other works. Speaker sir, OPDs are also crowded. Although आता new online booking system केल्लें हा introduce केला पण तो feedback मेळटा ते sufficient ना आनी एक कामूय सारकें करना. In GMC, the senior professor who heads the OPD can handle only 15 patients as per the information given by the patient. And hence sometimes people reaches in dark hours, early morning, or hire someone to reserve a place in the queue. This is not advisable for a patient who spend more time in the queue compared to the treatment. It is requested that OPDs may be conducted for the whole day or 2 shifts so that the load can be handled. Speaker sir, old block of GMC and new super specialist block coordination issues are there. Sometimes a patient from the old block has to be shifted to SSB, and unless an ambulance is available, it is not possible. Speaker sir, the admission process for patient in wards needs to be streamlined. Sometimes a patient will be stranded for hours in casualty from where he or she is referred to be admitted in wards due to various logistic reasons. Either bed is not available, requested facility is not required with bed with ventilators are not available, or attendant is not available, or stretcher with oxygen support is not available. Speaker sir, the discharge process is also cumbersome. The time between official intimation of discharge and actual discharge is used. Lot of time is spent in asking the patient or his companion to go and xerox the case papers, test reports, collect medicine from pharmacy, and later come and show this medicine to doctors, and without which the discharge is not given. Sometimes ambulance arranged by patient is waiting for hours for patient is not, if the patient is not discharged. Speaker sir, some years back, Honorable Minister was talking about providing attendant for the patient care. I think time has come for this need to be arranged, as most families members are not allowed inside wards, and existing staff is either overworked or does not perform the duties, patient duty care. Speaker sir, Minister is sogli difficulties jana, and म्हाका दिसता governmentan ताका चडशे आनी fund दिवपाक जाय, so that the GMC is best hospital not only in Goa but in India. Speaker sir, एक दोन issue हाडपाक सोदिता तुजे बरें highlight करपाक, जे आमचे regularization of contract staff working in cardiac services. Several doctors and medical staff working in the department are on contracts. My LEQ number 14A on 10th March provides all the details of the staff employed. While the doctor may have opted for contract work in the cardiovascular and cardiac surgery department, but technical staff that have been hoping that government will regularize their services, as they have worked for more than 10 years now. This department has done great service to Goans, and not only doctors, but the entire staff deserve appreciation for that, and hence a mark of gratitude, special provision be made to regularize their service. Speaker sir, I request Honorable Minister to give assurance on the floor of the House regarding this. Speaker sir, as per the LEQ number 64 dated 10 March shows that almost all the staff quarters are in the dangerous condition and are ordered for demolition. I would request the Honorable Minister to take up phase-wise construction of new quarters and hostel at GMC and other campuses under GMC like Mandur, Santa Cruz and Santines. Speaker sir, demand number 48, health service. Speaker sir, health service, मागे constituency उलयता सदां उलयला. आमची जावं वेल्ली, सोलना, आंबेली, चिंचिणी, सांजेदेर. आनी सदां जेन्ना डिमांड गेली ती सदां म्हाका प्रॉमिस केला. चिंचिणी वेल्ली constituency दिवपाक जाय म्हणून. तिका हेल्थ फॅसिलिटीज इम्प्रूव करपाक जाय म्हणून म्हाका सदांच एश्युरन्स दिल्लें आहा. पूण आयज पासून एक वर्स जालें ना. जी एश्युरन्स दिल्लें. लास्ट टायम तुवें सांगलां म्हाका एमर्जन्सी येत्या म्हयन्या 1 म्हयन्या भितर कंप्लीट करून दिता म्हणून. तो अजून पासून तेजें कांयच जालें ना. सांजे DRL आमकां वेलनस सेंटर दिता म्हणलो, तोय कांयच जालें ना. स्पिकर सर, आतां म्हाका एक सांग, कितें जातलें वेल्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी? येदी व्हडली कॉन्स्टिट्युएन्सी, इतलो लोक आहा थिंगा, आमचे लायक कांयच ना थिंगा. एक आतां प्रायमरी हेल्थ सेंटर चिंचिणी आनी सब सेंटर्स आनी कांयच ना, एकूच प्रायमरी हेल्थ सेंटर आहा. सो तोय अपग्रेडेशन कोण थिंगा आनी स्पेस उरना.
आतां सांगला वॅन्जीन सांगला हें थंय काम जायना आमी थिंगा आमचे आय क्लिनिकूय घायला कॅटराक्ट ऑपरेशन आमीय करतात आमचे पेमेंटांतल्यान आमी करतात एम्बुलन्स एक आहा ते आसोलनान दवरल्या पुलीस स्टेशनाचेर पूण ती आख्ख्या सरावंडींग एरिया हेका पावता ती आनी आमकां जाय तेन्ना ती आसना आमकां येता वचोंक खंय मडगांवसून येता कुंकळीसून येता ताका लागून हांवें एक एम्बुलन्सूय दवरला दुसऱ्या पेशंटांक व्हरपाक दोन कडेन सांजे जर एक ऑफिस गेलो थिंगाय आमचे दोतोरूय आहाय थंय मेडिसिनूय आमी तांकां दिता हे आमकां कांय फेसिलिटीज कांयच ना सो म्हाका ते एक एश्युरन्स दी एमर्जन्सी एक वेल्डिंग हॉस्पिटल जातलो काय जाता लास्ट टायम दिल्लो तो 1 म्हयन्या भितर जाता म्हणलो पूण आतां सांग म्हाका आतां 1 वरां उरलो जातलें स्पीकर मातशें एक ओट आनी सांग म्हाका एक तशें जायना ते ऑनरेबल मेंबर कंप्लीट युअर डिमांड नेक्स्ट 2 मंथ्स 4 वर्स जालीं एका विचार केल्या काय करू ना तुझी करता तुझे करता म्हणून लास्ट टायम सांगलो ना सर ना करता खबर emergency center requires Speaker, sir, demand number 51, Goa Dental College. Demand for this year has remained unchanged with provision of 80 crores. Speaker, sir, I feel there is a need to raise the intake capacity of dental college, both undergraduate and postgraduate level. Speaker, sir, demand number 53, Food and Drugs Administration. There is only 29 crore budget, out of which 5 crores going for outsourcing, utility attendant. There is hardly anything left to upgrade the laboratories of this department. Speaker, sir, demand number 54, Town and Country Planning. Speaker, sir, TCP has become one of the most controversial department and is at the center of several agitation and protests. अख्ख्या गोंयान हेची प्रोटेस्ट चलत आनी सगळे MLA उलयता कित्याक गोवाज नेचर गोवाज फ्युचर गोंयचो नेचर सांबाळ जाल्यार गोंय उत्तरलें गोंयचो नेचर म्हळ्यार कितें आमचे दोंगर शेतां जमीन उदक हे सगळें सांबाळपाक जाय स्पीकर सर 39A सगळे डिमांड हांवें स्क्रॅप जावचे म्हणून आनी एक न्यू रिजनल प्लॅन जावचो म्हणून स्पीकर लास्ट संडे हांवें ड्रामापूर सिल्ली पंचायतांक गेल्ले ग्रामसभा एटेंड करपाक थिंगा खंय ते 2 प्रोजेक्ट पास जाले 100% FER आतां विलेजां भितरूय 100% FER जालो केन्ना कॉमेस जालो आमची रिजनल प्लॅनाचेर तेन्ना लोकांक सगळें एकठांय जावन एप्रूव केलो ते फकत 60% एप्रूव केल्लो 100% आतां सगळे विलेजान गांवांनी पावलो सो म्हाका ते जात तितलो बेगीन न्यू रिजनल प्लॅन करचो आनी 39A कितें आहा तें स्क्रॅप करचें म्हणून शिवलास गोंयकर स्पीकर सर जालो न्ही 9 मिनटां जालें स्पीकर सर डिमांड नंबर 58 वुमन एंड चाइल्ड डेव्हलपमेंट स्पीकर सर I would like to draw the attention to 2 pressing issues under the department. One is delay in appointment of Goa State Commission for Protection of Child Rights. My LEQ number 54 replied on 10th March shows that commission is not formed and for almost 2 years the work of commission is stalled. This is really embarrassing situation and where more than 15 cases are pending, a commissioner is not formulated. I want an assurance from the Honorable Minister that this commission will be constituted immediately. Speaker, sir, Anganwadis, which are run by the department, need urgent attention. On the last session, LUQ guideline 6A showed that 1,262 Anganwadi centers are. The majority of them are run in rented premises, for which rent is between 2,000 to 4,000. Many of these are running in abandoned government primary school, and few are constructed and owned by department. Speaker, sir, your renovate जावपाक जाय आनीक फाटीं हांव विजीट केलो ते सगळे भुरगे जमनीर बसतात कांय आंगणवाडी पासून आमी थोडी टेबल चेअर दिली म्हाका दिसता आख्खी आमची कॉन्स्टिट्युन्सी सगळी आंगणवाडी तांकां धाकटी चेअर बरी डिजायनर चेअर धाकटी टेबल्स येताय तांकां मातशें दिवचें म्हणून मागता शिवलास गोंयकर स्पीकर सर डिमांडांक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक हांव उबो रावला स्पीकर सर आमी सदांच म्हणटा की आरोग्याम धनसंपदा आरोग्य हीच खरी संपत्ती निरोगी जीवन आनंदी जीवन व्यायाम करा रोग पळवा अशें म्हणटा आनी त्या खातीर आमचे हेल्थ मिनिस्टर तशेंच माननीय मुख्यमंत्री हे हेल्था खातीर खुबशे बरें काम करता आमी पळयता की मेडिकल कॉलेजीन सुद्दां बरें ट्रिटमेंट मेळटा आमी
जेन्ना भायल्या गांवांनी सुद्दां वयता तेन्ना गोंयचे मेडिकल कॉलेज ही कितलीशी बरी कॉलेज आनी बरें ट्रिटमेंट बरें क्लीन आमी पळोवपाक मेळटा. स्पिकर सर, आमी आयज पळयता की आमच्या बजेटा भितर सुद्दां MBBS सुद्दां सीट्स आहा ती 200 आहा ती 250 केल्ली कडेन आसा. ह्या खातीर सुद्दां आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक एक डॉक्टर जावपाची संदी मेळटली. त्याच प्रमाणे स्पिकर सर, आमी पळयता की जेन्ना एक मनीस दुयेंत पडटा आनी जेन्ना जर तो थंय तेजे जर डेथ जाली जाल्यार खूब जे अशे प्रॉब्लेम जाता की थंय मेडिकलान हर्सवॅन मेळना टायमार आनी लोकांक प्रायवेट करून व्हरची पडटा. त्या खातीर खुबसो खर्च येता. ह्या खातीर हर्सवॅनाची जर वेवस्था केली जाल्यार गरिबांक ताचो खूब फायदो जातलो. आनी त्याच प्रमाणे आमी पळयता की मेडिकलान जर एक पेशंट जर एक्सिडेंटल पेशंट आसतलो जावं जेका उबो रावपाक शकना अशा पेशंटांक केअर टेकर जाय पडटा. आनी त्या टायमाचेर केअर टेकर थंय खूब चार्ज करता. दिसाक 1000 आनी रातचे रावपाक 1000 म्हणजे एक मनशाक दिसाक 2000 रुपया दिवचे पडटा. ह्या खातीर कितें तरी सोल्युशन काडून ही सर्वीस लोकांक मेळपा खातीर तर मेडिकलान जावपाक जाय अशें मागता. स्पिकर सर, डिमांड नंबर 48 हेल्थाचेर उलयता आसतना नावेली आमची PSC आहा थंय डायलिसीस करता पूण डायलिसीस करपाक खूब गर्दी पडटा आनी लोकांक खूब वेळ रावचें पडटा कारण तेजें स्ट्रेंथ वाडोवपाची गरज आसा. तशेंच थंय ब्लड टेस्ट करता आनी सकाळीं लोक 7 येता पूण ब्लड टेस्ट करपाचें 9, 9:30 उपरांत जाता आनी लोकांक 2-2 वरां उपाशी रावचें पडटा. त्या खातीर सुद्दां हें ब्लड टेस्ट करपाचें बेगीन जावपाची गरज आसा. स्पिकर सर, आमी पळयता की आमचे माननीय हेल्थ मिनिस्टर मेगा हेल्थ कॅम्प केल्ले आनी हे मेगा हेल्थ कॅम्प गरिबाक खूब बरें पडटा. तितून जर ते केन्नाय लोक आपूण जावन केन्ना दोतोराडे वचना पूण जेन्ना मुद्दम फ्री जेन्ना हेल्थ कॅम्प आसता तेन्ना लोक येता तपासता आनी थंय आपले जर कितें दुयेंस आसा डिटेक्ट जाता. त्या टायमाचेर 2 हार्ट पेशंट डिटेक्ट जाले आनी तांकां इमिजिएटली मागीर थंय हेल्थ मिनिस्टरान तांकां इमिजिएट हॉस्पिटलान एडमीट केले आनी आयज ते बरे आसा. आनी अशे हेल्थ कॅम्प हे जर 6 म्हयन्यांनी वर्सान जर जाले जाल्यार त्या खुबशे गरिबांक ताचो फायदो जातलो. स्पिकर सर, आमी पळयता आमच्या त्या PSCन स्टाफ शॉर्टेज आसली आसा आनी आमी पळयता की इवनिंग ते हेल्थ सेंटर बंद आसता आनी बारीक बारीक जर कामा खातीर कोण तरी एक्सिडेंट जालो पडलो फर्स्ट एड करपा जाय जाल्यार डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान वचचें पडटा. तातूंत म्हाजी विनंती आसा की ते आमचे नावेली जे हेल्थ सेंटर आसा तितून तुमी रातची सुद्दां थंय फॅसिलिटी दिवपाची गरज आसा. आमी पळयता की मडगांव हें आयुश हॉस्पिटल जालां आनी ते बेगीच्या बेगीन ते लोकांक सर्वीस मेळपा खातीर सुरू जावपाची आसा. ते जाता तितले बेगीन जाले जाल्यार खुबशे ताचो फायदो जातलो. त्याच प्रमाणे DDSY पॅकेज ही जी 4 लाख आसली ती 6 लाख केला. हेजो सुद्दां लोकांक बरो फायदो जातलो. त्या खातीर हेल्थ मिनिस्टर तशें मुख्यमंत्र्याचें हांव अभिनंदन करता. स्पिकर सर, आमी डिमांड नंबर 51 गोवा डेंटल कॉलेज आमी पळयता की डेंटल कॉलेजीन सुद्दां खुबश्यो मशिनरीची गरज आसा आनी ह्या बजेटान हे नवे मशिनरी घेता म्हणून थरयल्ले कडेन आसा. आनी आमी पळयता की आमकां जायते पेशंट आमचे कडेन येता की आमकां ट्रिटमेंट बरो मेळटा पूण आमकां 1 म्हयनो 2 म्हयने डेट दिता डेंटल ट्रिटमेंट करपाक. त्या खातीर हे सुद्दां लोकांक जाता तितले बेगीन तांकां ट्रिटमेंट जावपाची गरज आसा. स्पिकर सर, आमी पळयता टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग. टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगाच्या हितून आमच्या मतदारसंघात खुबशे असे प्रोजेक्ट येता, मेगा प्रोजेक्ट येता आनी स्थानीक आमदाराक कांय खबरच आसना. लोक मागीर आमदारा कडेन येता आनी ह्या खातीर म्हाजी एक विनंती आसा की जर अशे मेगा प्रोजेक्ट येयले जाल्यार तेजी कॅपिसिटी पळोवपाक जाय. गार्बेज थंय इश्यू जाता, मागीर पावर इश्यू जाता, मागीर थंय वॉटर इश्यू आसता, पार्किंग इश्यू आसता आनी केन्ना केन्ना बिल्डिंगेन पार्किंग दाखयता आनी कांय तेंपान जेन्ना ऑक्युपन्सी घेतली काय ती पार्किंगाची शॉपां जाता आनी लोक पार्किंग मागीर रस्त्यार करता आनी खुबशे इश्यू तयार जाता, झगडी जाता, पोलिसांनी कंप्लेनी पावता. ह्या खातीर अशे मेगा प्रोजेक्ट येता ते करच्या पेक्षा जर डुप्लेक्स टायप बंगले बिंगले जर बांदले जाल्यार तितले लोक थंय कमी येवपाची शक्यता आसता आनी लोकांक थंय कांय प्रॉब्लेम जायना. आनी ह्या खातीर लोक आयज म्हाज्या नावेली मतदारसंघात पंचायतींनी अशे खुबशे प्रोजेक्टा खातीर लोक रस्त्यार येत आसात. स्पिकर सर, आमी पळयता डिमांड नंबर 55 म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन. बिकॉज हांवें गेल्ल्या स्टार्टींग जेन्ना आमी आमदार जाले तेन्ना एक मेजर असो प्रश्न उपस्थित केल्लो की मडगांवचे
फिक्स गाडा असलेले आहे ते हायकोर्टाच्या ऑर्डरी प्रमाणे ते काढलेले आहे आणि संपूर्ण गोंयभर अशी परिस्थिती झाली की त्या गाड्यांक रस्त्यार असल्या कारणान तांकां टेम्पररी शिफ्ट केल्ले आणि बाकीच्या म्युन्सिपाल्टीनी सगळ्यान तांकां परमनंट रिहॅबिलिट केल्ले कडेन आसा पण मडगांवचे खुबशे अशे गाडी आहा तांकां अजुनूय 25 वर्सां जालीं टेम्पररी ते आसा कांय जाग्याचेर ते तांकां धंदो जायना कांय जाग्याचेर तांकां लोक जांकां टेम्पररी रिहॅबिलिट केल्या की त्यांचो थोड्यांचो डिमांड आहा की आमकां थंयच तुमी परमनंट दिवचे म्हणून हांवें ऑनरेबल MLA मडगांवचे PWD मिनिस्टर बाब दिगंबर कामत त्यांच्या मतदारसंघात येता त्यांचे कडेन हांवें उलयल्लें आनी तेंच्यांनी सांगलां की मंत्र्या कडेन बसोवन हे प्रश्न सोडया म्हणून सो म्हाजी विनंती आहे की जाता तितले बेगीन हो जो प्रश्न सोडयलो जाल्यार त्या बारीकल्या बारीक जे गोंयकार नीज गोंयकार जे गाडेकार आसा तांकां हेजो फायदो जातलो स्पीकर साहेब आमी वुमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंटा पळयतना आमच्यो ज्यो अंगणवाडी वर्कर आसा तांकां खरोच खूब पगार 10,000 8,000 सो तांकां होनोरियम मेळटा आनी तो हे फावटी 5,000 वर्कर्सांक आनी हेल्पराक 2,500 केल्ले कडेन आसा होय खरो म्हटल्यार एक बरो डिसिजन आमच्या सरकारान घेतले कडेन आसा त्याच प्रमाणे ज्यो लाडली लक्ष्मी गृह आधार स्किमी आसता खुबशे लोकांक जी गोंयान हांगा रावता पूण तेंचे कडेन मॅरेज सर्टिफिकेट ना गृह आधाराक आनी ते लोक जेन्ना म्हणटा की आमी तुमकां वोटींग करता तुमचे सगल्यो फॅसिलिटी आमकां मेळना आनी म्हाका दिसता की तांकां सुद्दां जर तांकां 15 वर्सां 20 वर्सां जर गोंयान आसा जाल्यार तांकां सुद्दां गृह आधाराच्यो फॅसिलिटी मेळपाक जाय कारण तेय आमचेच आतां गोंयकार जाल्ले कडेन आसा आनी गोंयान ते स्थानीक आसा आनी अशा लोकांक सुद्दां ही स्किमीचो फायदो मेळपाक जाय आनी ती लाडली लक्ष्मी सुद्दां जी पयशे आसा ते लग्ना टायमार जर ते पयशे मेळपा खातीर वेवस्था करची अशें मंत्र्या कडेन मागता आनी बाकीचे डिमांड्साचेर हांव सपोर्ट करून थँक्यू स्पीकर सर श्री गोविंद गावडे स्पीकर सर आज सभागृहान मांडिल्ल्या डिमांडाक तेंको दिवपाक आनी कट मोशनाक विरोध करपा खातीर हांव उबो राविल्लो आसा डिमांड नंबर 47 GMC ह्या डिमांडाचेर उलयत आसतना एक उत्कृश्ट दर्जाची सेवा आज गोवा मेडिकल दीत आसा त्या गोवा मेडिकलान माणुसकीचे दर्शन आणि जो प्रत्येक जो पेशंट तांचे जो रिलेटिव्स जो आसा ताणीन मांडिल्लो अनुभव हो खूप सरकाराचे अर्थाच आमचे हेल्थ डिपार्टमेंट जे आसा ताजी तोखणाय जायत आसता आणि त्याच प्रमाणे एक फ्रिक्वंट हांव विजिटर असल्या कारणान ज्या GMC भितर जी शिस्त जी आसा ती खरोखरच वाखणण्याजोगी आसा तातून मागीर त्या GMCन काम करणारो MTS आसपाक शकता किंवा सर्वंट आसपाक शकता किंवा सर्वंटाचे पेक्षा जे आज गोवा ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाच्या माध्यमांतल्यान जे हाऊसकीपिंग आणि जे सिक्युरिटी गार्ड्स जे आसा थंय आमचे डीन मेंबर सेक्रेटरी इन्क्लुडिंग ऑल डॉक्टर स्टाफ नर्सीस यांचे मनापासून हांव पयलू अभिनंदन करतलो आणि कारण ज्या तरेन आज जे पेशंट आणि त्यांचे रिलेटिव्स ज्यांच्या तोंडाचेर जो हासरो भाव जो दिसता तेच ह्या सरकाराची प्रतिमा सांगता आणि ह्या खातीरूच हांव आदरणीय हेल्थ मिनिस्टर यांचे मनापासून खूप खूप अभिनंदन करतलो आणि तातूंत भितरूच हांव सजेशन सूचना दिवपाक सोदता की कालूच हांव GMCन भेट दिल्ली वार्ड नंबर 133 पिडियाट्रीक जो फ्लोरिंग जो मॅट जो आसा तो मॅट बरोसो जुनो जाल्लो आसा आणि म्हाका दिसता तो आज परत रिप्लेस करपाची गरज आसा कारण तीच आमची ब्युटी आसा कारण जो एक पेशंट जो किंवा तेजो रिलेटिव्ह जो आसा त्या रिलेटिव्हाक अशें दिसपाक जायना की आपूण खंयचे तरी एका बाकीचे सगळे वार्ड्स तशे खूब बरे आसा तेजे मेंटेनन्स बरें आसा पूण जे थोडेशे निग्लिजन्स जाल्ले आसा ते लक्ष दिवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा आणि वार्ड नंबर्स फ्रॉम 123 टू 129 हेजो जो कॉरिडोर जो आसा तो कॉरिडोर थोडोसो आनी अपग्रेड करपाची गरज आसा आणि वार्ड्स अपग्रेड करपाचे आसा ताका
रिफर्निशिंगाची खूप गरज आसा अशें म्हजें ह्या हावसा कडेन मागणी आसा आनी आदरणीय मंत्र्या कडेन एक मागणी आसा स्पीकर सर. स्पीकर सर, हांव डिमांड नंबर 57 उलयतलो ते म्हणल्यार TCP. ताजे पयलू कविवर्य बाबा बोरकर हाणें आपल्या कवितेत सुंदर अशें आमच्या गोंयचें एक वर्णन केल्लें आसा. ते म्हणटात की माझ्या गोव्याच्या भूमीत गड्या नारळ मधाचे, कड्या कपारी मधून घट फुटती दुधाचे. माझ्या गोव्याच्या भूमीत आंब्या फणसाची रास, फुली फुळांच्या पाझर, फळी फुलांचे सुवास. माझ्या गोव्याच्या भूमीत वनश्रीची कारागिरी, पाना फुलांची कुसर, पशु पक्ष्यांच्या किनारी. माझ्या गोव्याच्या भूमीत गड्या साळीचारे भात, वाडी आईच्या मायेनं सोन केवड्याचा हात. माझ्या गोव्याच्या भूमीत सागरात खेळे चांदी, अतित्याची अगत्याची साऱ्या षड्रसांची नांदी. हो आमच्या गोंयचे वर्णन कविवर्य बाबा बोरकर हांणी कित्येक वर्सां पयलू केल्लें आशिल्लें. आज त्याच म्हज्या गोंया खातीर जगातले परदेशी पर्यटक, देशी पर्यटक आज भुरळ घालता आसतना आमी पळयताले. पूण ह्याच भुरळपणाक लागून आज जगावयल्या आमचो गोंयचें नांव जें आसा तें मागीर सुंदरतेच्या मळाचेर आसूं, सौंदर्यतेच्या मळाचेर आसूं, संस्कृतीच्या मळाचेर आसूं, तें खुबूच उंचावलेलें आसा. पण सद्या तो गोंय, म्हजो वांगराळो गोंय, आमच्या तुमच्या सगळ्यांचो स्वप्नांतलो गोंय आज खंय तरी हरपलेलो दिसत होता. आणि म्हणूनच म्हजी एक मागणी आसा ह्या सभागृहाक, जो पर्यावरणाचो रास करून आज उंच उंच इमारती किंवा मोठे मोठे मेगा प्रोजेक्ट्स जे आसात ताजेर फेर विचार करप हें तितलेंच महत्वाचें आसा. आणि म्हणूनच आज संपूर्ण गोंयांतल्या प्रत्येक भागाभागां भितर जे डोंगर आसा, जशें म्हजे कवितेन हांवें म्हणिल्ले आसात, कारण खूब उलोवपाक जाय, टायम ना म्हणून ही कवितेचें हांवें वर्णन केल्लें आसा. त्याच डोंगराचेर चुन्नां, काण्णां, विविध विविध फुलां फळां आमी वताले, आमी मौज मजा करताले. तातूंत व्हांवणारे ते झरे, केन्ना केन्ना न्हांवपाक आमी वताले, झऱ्यांचेर जो घोगो पडटालो, पूण ते घोगे आज आमकां दिसनात. ते झरे वजरे आज ना जाल्ले आसात. आनी म्हणूनच हें जर आमकां जर सांठोवन दवरतलो, हेजे फाटल्यान कितें जालें ताजेर न उलयता आसतना, पूण आतां तें खूब ताजेर विचार करप हें तितलेंच महत्वाचें आसा. आज जे वेळाचेर काही गोष्टी आमी कंप्लेंट्स करता, हांव एक लँड फिलिंग, हांव खास करून हांव शेतकाऱ्यांचो कोणो ताठ कसो उरतलो हेजेर सदांच स्वाभिमानान आनी अभिमानान जगप हे म्हजे दोन शब्द सदांच असतात. पण खरें म्हळ्यार ह्या शेतकाऱ्यांच्यो आज मोठ्यो मोठ्यो इमारती येवन हे शेतकाऱ्यांच्यो वाटो आज बंद जाल्ल्यो आसा. घडये एकाचे प्लॅनाचेर नासत, आराखड्याचेर नासत, नकाशाचेर नासत, पूण जी पारंपारिकता जी आसा ती पारंपारिकता राखून दवरप हे तितलेंच आमच्या अधिकाऱ्यांची जबाबदारी आसा. ताका आड नदर करून केन्ना कोता घेवपाना. स्पीकर सर, हे जर आमकां जर करतलो जाल्यार सगळ्या पंचायतीक म्हणटा की टेक्निकल क्लियरन्स सर्टिफिकेट आमी केन्ना दिता एका प्रोजेक्टा खातीर, आनी ते मागीर पंचायतीच्या माथ्याचेर येवन पडटा. पण पंचायत जेन्ना तांकां NOC दिना किंवा तांकां लायसन्स दिना, then there is a provision की पंचायतीचो डायरेक्टर तांकां तूं तें दी म्हण सांगता, आनी पंचायतीच्या हातान आशिल्लो हो जो कायदो जो आसा तो हाता पासून पयस वता. आनी म्हणूनच म्हजे मतदारसंघ अशी कितलींशीं उदाहरण हांवें हेजे पयलू सुद्दां हाडिल्लीं आशिल्लीं. पूण मुखार हें जावपाक जायना, तांच्यो ज्यो पारंपारीक वाटो ज्यो आसात त्यो बंद जावपाक जायना, ही म्हजी कळकळीची मागणी आसा. आनी म्हणूनच TCPच्या अधिकाऱ्यांनी हेजेर चड लक्ष दिवप आसा. फक्त पेपर किंवा कायदो
किंवा आमचो द गोवा दमण एंड दीव टाउन कंट्रींग प्लॅनिंग ऍक्ट 1974च्या अंतर्गतूच जर आमी जर गेल्लो जाल्यार हांव सेक्शन 70चो एक 17A चो हांव उल्लेख करतलो. एक कागाळ जाल्ली आसा. ह्या कागाळीचेर आमी जर केलो जाल्यार आज पुलीस FIR करता. पुलीस FIR करता पूण पनिशमेंट कितें? कोणाक अरेस्ट करना, पुलीस FIR करता. अननोन पर्सनाचेर पुलीस FIR करता. ज्या वेळाचेर 114चेर जेन्ना कोणाची नांवां आसात ते जेन्ना सायट करता त्या वेळाचेर अननोन पर्सनाचेर पुलीस FIR कशें घालपाक शकता? Why town and country planning department is not mentioning the owner? It is not coming in their ambit. Otherwise, land survey department आसा. लँड सर्वेचे डिपार्टमेंटांतल्यान ते व्हेरीफाय करून त्या ओनराचेर आज त्याची जबाब घेवप हे तितलेच महत्वाचे आसा. पूण हे जायना स्पीकर सर. हे जायना स्पीकर सर इतल्याच खातीर जाता की घडये ताका ते इन्फ्लुएन्स आसता हे करपाक जाय. पूण हाजो आमकां तांकां उत्तर दिवचें पडटा आनी म्हणूनच हांव मागणी करतलो. ह्यो जे आज प्रत्येक आमदाराचे ही दुखणें आसा आनी दुखणें आसतना हांव इतलेंच म्हणटलो की हो जे अमेंडमेंट्स जे हाडिल्ले आसात सेक्शन 39A भितर तेजेर फेर विचार जावचो. ज्या म्हटल्या प्रमाणे ते अभेन्सान दवरतो आनी नवे रिजनल प्लॅनाक सुरवात करची ताचे काम चालीक लावचें हे म्हजे अर्ज ह्या सभागृहाक आसा. हांव फुडें अंगणवाडी म्हणजेच वुमन्स अँड चायल्ड डेव्हलपमेंट डिमांड नंबर 58 उलयतलो. चड कांय उलोवपाना स्पीकर सर. म्हजे मतदारसंघ हो ग्रामीण भाग. ज्या ग्रामीण भागात खुबश्यो अंगणवाडी आसा पूण ह्यो अंगणवाडी बऱ्योचश्यो आज दुर्लक्षीत जाल्ल्यो आसा. जितले म्हाका शक्य आसा तितले एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक सांगून आमी त्यो अंगणवाडी जे सेंटर जे आशिल्ले ते प्रायमरी स्कुलान भितर आमी ताजो बदल केल्लो आसात किंवा आमी समावेश करून घेतिल्लो आसा. पूण अशे कितल्योशे अंगणवाडी सेंटर्स आसात जी लोकांचे घराक आसा. बरें ताचें आमकां रेनोवेशन करपाक मेळना. स्वता आमी सुद्दां जर कितें जर करतले जाल्यार ते लँड ओनर तो घर मालक जो आसा तो करपाक दिना. आनी म्हणूनच म्हजे अर्ज आसा अशे तरेचे अंगणवाडीचे लिस्टिंग जावचें. म्हजें लिस्टिंग हांवें ऑलरेडी अंगणवाडी डिपार्टमेंटा कडेन खूबशे पयलू दिल्ले आशिल्ले पूण तेजेर कांयच आजून जाल्लें ना. कारण आमी जे वेळाचेर प्रायमरी स्कुला पेक्षा प्रायमरी एज्युकेशनाचे पेक्षा पयले जर खंयचे जर शिक्षण जर येता जाल्यार ते अंगणवाडीतले म्हणल्यार बालवाडी. बालवाडीन जो भुरगो वता किंवा अंगणवाडीन जो भुरगो वता ताका एनवायरमेंटानूच जर सारकें ना, ते पोषक जर वातावरण जर ना जाल्यार तो प्रायमरी स्कुलान वचपाक खूब दचकतलो. आनी म्हणूनच म्हज्या मनान तरी हांव जर खंय जर प्राधान्य जर दिवपाक जर शकता जाल्यार त्या अंगणवाडी कडेन बालवाडी कडेन प्राधान्य दिवप हे तितलेंच म्हत्वाचें आसा. कारण जे वेळाचेर तो आकार जर आमी शिक्षणाक जर दितलो जाल्यार सुरवात हांगसरल्यान करपाची गरज आसा. गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल किंवा प्रायमरी स्कुला पेक्षा ह्यो अंगणवाडी तितल्योच सुंदर सोबीक आनी ताका वेगळे वेगळे आज आनी प्रॅक्टिकल नॉलेज दिवप ही अंगणवाडी जावप आसा. इतलेंच म्हजें मागणें आसा स्पीकर सर. त्याच प्रमाणे हेल्थ डिपार्टमेंटा कडेन हांव वयता आसतना ऑनरेबल मिनिस्टर ऑनरेबल MLA या मातशें बेगीन काबार कर. जालें मरे जस्ट स्पीकर सर जस्ट 2 मिनिट्स. एक मिनटान काबार कर. हय हेल्थ सर्विसा कडेन वता आसतना आय एम व्हेरी मच थँकफूल टू यू ऑनरेबल मिनिस्टर. जे म्हजे PHC बेतकी जे आसात तेजी वर्क ऑर्डरां दिल्ली आसात पूण मागणी आसात. GSIDC आनी हेल्थ डिपार्टमेंट मेळून काम जाता तितलें चालीक लावचें. आनी हांवें ऑलरेडी डिमांड केल्लो आशिल्लो हे PHC जी आसात ती CSची जावची. कारण म्हजी प्रिय मतदारसंघाच्या बरोबर कुंभारजा मतदारसंघाच्यो 2 विलेज पंचायत हितून पडटा. म्हजो मार्शल बेतकी खांडोळाचो जो डेव्हलपमेंट जर पळयलो जाल्यार हेजी CHC जावची हिवूय म्हजी मागणी आसा. ती CHC बांदले नंतर जावची न्ही, ताजी प्रक्रिया जी आसा तो प्रोसेस जो आसा तो आतां सुरू करचो आनी ताका दर्जो अनाउन्समेंट करचो अशी म्हजी मागणी आसा. आनी ही मागणी करून हांव परत एकदां आदरणीय मंत्र्याचें हांव अभिनंदन करतलो. आनी त्याच प्रमाणे जे आमी जे कितें मागण्यो मानिल्ल्यो आसा त्यो पूर्ण करपा खातीर तांणी कटिबद्ध रावचें.
आमचे वचनबद्ध रावचो अशें मागणें करता आनी 2 शब्द सोंपयता. MLA Antonio Vaz. स्पीकर सर, डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी कार्ड मोशनाक ओपोज करपाक हांव उबो रावल्लो आसा. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 54 टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग. स्पीकर सर, कालूच हांवें 0 आवराचेर जे हांव उलयल्लो जे मेन्शन केल्लें जे आमचे जुवारी जो लेक आसा विलेज पंचायत ऑफ सांकवाळ सर्वे नंबर 1101 and 189/1 सांकवाळ विलेज कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी पडटा. स्पीकर सर, जी आमची जी लेक जुवारी लेक आसा ती कितलींच वर्सांची. जेन्ना हांव ल्हान आसतना हांव एक जुवारी लेकीर हांव वयतालो. म्हजो अंकल म्हाका आमचे गोरवांक घेवन ते जाग्यार आमी वयताले. गोरवां आमी ते आमचे जुवारी लेकान न्हांवतालीं आनी त्या टायमार आमकां दिसतालें हो इतली वर्सांचो हो आमचो जे हांवें पयलां ते पळोवन हांव डिमांड करता गोवोरमेंटा लागीं तुमी तो प्रिजर्व हो सांबाळून दवरपाक जाय. वॉटर बॉडी आसा ती आमी सांबाळून दवरपाची गरज आसा. कित्याक जे आमचे आतां हांवें आयकलां ते प्रमाणे जे आमचे कन्वर्ट जावपाक सोदतात हे कन्वर्ट जावपाक जायना हो सेटलमेंट झोन जावपाक जायना. कित्याक हांगासर हांवें आयकलां ते प्रमाणे हांगा मेगा प्रोजेक्ट येवपाक सोदता. हांव मिनिस्टरा लागीं मागता हे मेगा प्रोजेक्ट आमी हाडपाक जायना. हे आमच्या गांवांत आमकां प्रॉब्लम जातलो. कित्याक हालींच आमी गोवा वेटलँड डिपार्टमेंटान जे ड्राफ्ट नोटिफिकेशन काडलेलें 8/2/2024 हे आमकां वेटलँड हे डिक्लेअर करपाक जाय आनी हे म्हाका दिसता गोवोरमेंटान हे वेटलँड म्हण डिक्लेअर करून आमकां दिवपाक जाय. कित्याक ही आमची लेक आसा ही आमकां सांबाळून दवरपाक जाय. स्पीकर सर, म्हाका दिसता हे आमी सांबाळून दवरले जाल्यार आमकां आमच्या फ्युचराक जे आमकां उदक ना कितलेच आमकां उदकाक शॉर्टेज आसा हे उदक आमी सांबाळून दवरले जाल्यार आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमच्या लोकांक दिवपाक जाता. हांव मागता मिनिस्टर लागीं हे आमची जी लेक आसा ही आमकां सांबाळून दवरपाक जाय. हांव स्वता हो सामान दवरतलो म्हणून. तशेंच स्पीकर सर, जे आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी कितली कन्वेन्शन जाता अंडर 39A हे मेगा प्रोजेक्ट हांगासर येवपाचे आसा. हे प्रोजेक्ट येयले जाल्यार आमकां लोकांक प्रॉब्लम जातलो. तुका खबर आसा हांगासर हे सेटलमेंट झोन केलो जाल्यार ही आमकां आमच्या लोकांक कितलो प्रॉब्लम जाता की हांगासर आमकां जे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येता हांगासर आमकां प्रोपर उदकाची आमकां सही ना जावं आमकां लायटीचे आमकां हांगासर प्रॉब्लम आसा गार्बेजीचे प्रॉब्लम आसा. ही सिवरेज जे आमचो दोंगराची सिवरेज आसा ही ताका जिरो ना. जिरो म्हणटच आमच्या गांवांत शेतांनी गांवांनी आमकां हांगासर सिवरेज पावता. हे आमकां पार्किंग प्रॉब्लम आसा हे आमकां जावपाक जायना. कित्याक हे आमकां अशें जालें जाल्यार आमचे गांव जे आमचे लोक आमकां कितलो लोक बोवाड घालपाक लागलो आसा. ही कन्वेन्शनां करून आमचे जे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येता हाका लागून लोक हाका फुटलेलो आसा. हांव मागता आमचे मिनिस्टर लागीं ही असले व्हडले प्रोजेक्ट आमच्या गांवांत आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन हाडचे न्हय. कित्याक हाडलो जाल्यार आमकां सगळ्यांक प्रॉब्लम. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 58 वुमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंट जे लायनली स्कीम जी आसा ही सँक्शन जावपाक भरपूर टायम लागता. हांव मागता जाता तितले बेगीन जी आमची लाडली स्कीम जी आसा 3 म्हयन्या भितर ही आमकां लोकांक दिवची. कित्याक ही आमची जी मॅरेज आमची भुरगीं आमची जी काजार जावपाक सोदता ताका जावं गोल्ड बाकीचे आयटम कितें हाडपाक तांकां कमी पडटा. ताका लागून हांव मागता तुमी जाता तितले बेगीन ही फॅसिलिटी आमच्या लोकांक दिवची. तशीच आमची गृह आधार स्कीम जी आसा ही हावजवायफ हिवूय आमचे जे देड आसा ते एटलिस्ट 3000 करून ही आमच्या हावजवायफाक दिवचे म्हणून हांव मागता. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 48 हेल्थ सर्वीस आमचे जे JMC हॉस्पिटल आसा खरेंच आमचे जे JMC आसा आमचे गोंयांत नंबर 1 म्हणून आसा आनी आमचे जे हॉस्पिटल आसा जे डॉक्टर आसा बरें काम करता. सिस्टर जावं बाकीचे स्टाफ जे आसा ते बरें काम करता आनी हांव मागता जे आमचे हॉस्पिटल जे बरें आसा म्हणटच आमकां जे फॅसिलिटी जे कार पार्किंग हांगासर जायते प्रॉब्लम जाता. हे बरे आमचे मिनिस्टरांनी सही करून दिवचे म्हणून हांव मागता. तशेंच स्पीकर सर, आमी कांसावली जे आमचे अपग्रेड जे हॉस्पिटल आसा PHC सेंटर आसा हांगासर
रिक्वायरमेंट जे कितें आसात पूण तरी आसतना हांगासर आमकां ऑपरेट जे एक्सरे मशीन जे आसा ते ऑपरेट करपाक ऑपरेटर ना ताका हांव मागता मिनिस्टर लागीं जाता ते बेगीन आमकां तो ऑपरेटर दिवचो तशेंच जे आमचे हांगासर पेशंट येता जे आमचे जावं चिकाली जावं ना जाल्यार मारगांव हांगासर आमकां वयचें पडटा तर PHC एम्बुलन्स जे आमचे कांसावली आसा ते ड्रायव्हर हांगासर ना हांव मागता आनी आमचें कितें जाता हांगासर सगळे जे 108 आपोवचें पडटा स्पीकर सर जेन्ना आमचे कोर्ताली फार्मर्स क्लब जे आमी जावं एम्बुलन्स आमी लोकांक प्रोवायड करता तशें आमी हेल्थ वॅनूय प्रोवायड करता आमी मॉर्गूय आमी प्रोवायड करता जेन्ना आमचे एम्बुलन्स जेन्ना जाय पडटा तेन्ना एक फावट आमचे आउट ऑफ गोवा वयता कित्याक आमचे पेशंटाक घेवन आमी वयता तशेंच आमचे हॉर्स वॅनूय आसा तुमी हॉर्स वॅनूय आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सी दिवचे कित्याक म्हाजे लागीं हॉर्स वॅनूय आसा कित्याक एक हॉर्स वॅन पावना कित्याक एकदां कितें जाता 2-3 हें जाता डेथ जाता म्हणटकच आमकां तितली फॅसिलिटी आमकां मेळोंक ना हांव मागता तुमी आमकां कोर्ताली एम्बुलन्सूय तशेंच आमचे हॉर्स वॅनूय आमकां दिवचें म्हणून हांव मागता स्पीकर सर जेन्ना इतले व्हडले आमचे हॉस्पिटल आसा PHC हॉस्पिटल आसा आमचे कांसावली हांगासर एसिस्टंट फॉर्मलिस्ट ना थिंगा तशेंच शॉर्टेज ऑफ MTS स्टाफ जे शॉर्टेज आसा तेवूय तुमी ताका हांगासर घालचे कित्याक जेन्ना पेशंट येता तेन्ना फॅमिली खूद आपूण फॅमिली घेवन ते व्हीलचॅराचेर घालून तिका वचचें पडटा ताका लागून ते MTS जे स्टाफ आसा तांणी तुमी हांगासर आमकां दिवचें म्हणून मागता तशेंच डायलिसीस जे मशीन आसा थंयसर आमचे पेशंट जायते पेशंट आसा इनक्रीज जाले तेवूय आमकां तुमी इनक्रीज करून आमकां दिवचें म्हणून हांव मागता स्पीकर सर तशेंच आमचे डिमांड नंबर 68 लास्ट इयर तूं खबर आसा सर फॉरेस्टार जे आमचे फायर जे दोंगराक उजो पेटलेलो त्या टायमार कितलेशे आमचे जावं ट्रीज जावं फ्रूट बेरींग हे आमचे लासलेले पूण तेन्ना आमकां आश्वासन दिल्लें जे झाडां जी आसा ती आमी सॅपलींग आसा ती आमी लायतली म्हणून पूण आजून पासून कांय जावंक ना हांव मागता आमचे नावतां कोर्ताली हांगासर आमची जी उजो पेटलो ते झाडां लावची म्हणून मागता थँक्यू मिस्टर जी तालुलकर Speaker sir, I support the demand and oppose the cut motion. Speaker sir, demand number 48, health service. Speaker sir, सगळ्यात पहिले हांव आमच्या ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टराक धन्यवाद म्हणटा की तेंच्यांनी तुवें हॉस्पिटल इतली वर्सां पेंडींग आसले ते तेणी सुरवात करून दिली आनी आयज खरेंच बरें दिसता की थंय दिसाक पेशंट म्हणटा ते 250च्या वयर पेशंट्स थंयसर येतात चॅकअपाक आनी खूब जाण म्हणटाले की ते हॉस्पिटल स्टार्ट जाल्या उपरांत पेशंट्स येवचे ना काय जावचें ना पूण आयज तेंचे थंय वचून हांवें मुद्दाम एक इन्स्पेक्शन केलां मुद्दाम पळयलें जाल्यार पेशंट सारके लूट आनी एक दीस तर 500 पेशंट्स येयलेले म्हणजे खरेंच एक बरें काम केलां आमचें हॉस्पिटल सुरवात करून पूण थंयसर थोडे फॅसिलिटीज जाय आनी थोडे मॅन पावरूय जाय ते हांव जस्ट मेन्शन करता मेडिकल ऑफिसर थंय 9 आसात आनी 11 जाय थंयसर स्टाफ नर्स 22 आहात 78 आनीक जाय MTS 23 आहा 77 जाय हे आतां तुमी गोवा ह्युमन रिसोर्साक बरोवन घालचें पडटलें हे आनीक जाय जाल्यार परत ड्रायव्हर 2 एम्बुलन्स आहा आनी एकूच ड्रायव्हर आहा सो हांगा प्रॉब्लम आहा परतो कोणी सीक जालो एक ड्रायव्हर गेलो दुसरे एम्बुलन्स थंय उबी आसता दुसरे फार्मासिस्ट 2 आहात आनी 2 आनीक जाय थंयसर तशेंच LDC 4 आसात आनीक 2 जाय UDC 1 आहा आनी एक UDC जाय कूक आनी एक जाय थंयसर तशेंच मेंटेनन्स टीम जाय थंयसर AC आतां सुरवात केल्या हॉस्पिटल AC सगळे लिफ्ट सगळे आहात पूण ते मेंटेन करपाक कोण ना एक तर GSATCक तुमी बरोवन घालचें पडटलें की जो कॉन्ट्रॅक्टर काम केला ताका जर मेंटेनन्स कितली वर्सां दिला जाल्यार थंयसर एक टीम घाल म्हणून कित्याक थंय कोणूच ना टीम ते मेंटेन करपा खातीर तशेंच आनी एक एम्बुलन्स जाय आनी म्हाजें कोस्टल बेल्ट आसल्या कारणान थंयसर रस्ते बारीक आहात सो जाता जाल्यार शक्यतो 2 एम्बुलन्स बायक दिवचे स्पीकर सर डिमांड नंबर 54 टाउन अँड कंट्री प्लॅनिंग स्पीकर सर आता सकाळी येताना मिडियान म्हाका प्रश्न केलो की डिमांड नंबर म्हणजे डिमांड 39A चेर तूं कितें उलयतलो हांवें ताका सांगलें 39A डिमांड 39 TCP डिपार्टमेंट ते सगळे आतां वारे जाल्यार 39A म्हणजे एक डिपार्टमेंट कशें सो फाटल्या दिसांनी जेन्ना मांद्रे मतदारसंघात आनी पेडण्यान इशू जालो
हरमलचे लोक जेन्ना भायर सरले कन्वर्जन ह्यूज कन्वर्जन जाला म्हणून आणि त्यांना आमच्या ऑनरेबल TCP मिनिस्टर आमचे रिक्वेस्ट ऐकून त्यांनी ते रिवोकूय केले पण ते रिवोक करता असताना जे म्हाका लक्षात येयला ते प्रोविजनल केल्ले आणि माझो एकूच डिमांड आसलो की जे प्रोविजनल केला ते सगळे त्यांनी स्क्रॅप करचे बंद घालचे आणि 39 आमकां नाकात एक्चुअली पूण तरी आसतना म्हाका एक लेटर येता आमचो चीफ टावन प्लॅनरा कडल्यान TCPच्या की पेडणे तालुक्यात 2,36,000 जाल्या म्हणून 2,36,000 कन्वर्ट जाल्या म्हणून आता ती 2,36,000 कोणाची जाल्या ह्यो व्हडलो प्रश्न येता कित्याक आमच्या स्थानिकांक पंचायतींक जावं किंवा लोकल बॉडीज आमचे लोकल अथॉरिटीज आसा तांकां कोणाकूच कांय खबर ना आनी ते कन्वर्जन जालां नोटिफिकेशन आउट जाला सो हेचेर मातसो लक्ष दिवचो कित्याक आमचे स्थानीक आयज चडशे अवेअर ना सादे शेतान वयता तांकां कांय खबर ना फुडें काय कितें जातलें तें म्हणजे हे जर अशें कन्वर्जन जायत जालें आख्खे दोंगर वयतले आनी कन्वर्जन वयर सगळे बिल्डिंग्स येतले आनी सेवरेज वेस्ट हे सगळो प्रॉब्लेम आमच्या स्थानिकांक आमच्या गांववाल्यांक हे करचें पडटलें म्हणून रिक्वेस्ट करता आमचे TCP मिनिस्टराक की हेचेर तेंचेर लक्ष दिवचो आनी 39चे परत एकदां विचार करचो आतां आमच्या गोविंद गावडेन सांगला तशें जर रिजनल प्लॅन जर न्यू करीत जाल्यार म्हाका दिसता चडशे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले स्पीकर सर 2-3 प्रोजेक्ट्स अशे आहात म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सींत हांव नको कशें परमिशन्सान कितें गावलें तें एक मांद्रे हॉटेल प्रायवेट लिमिटेड म्हणून आहा मांद्रे आशवे कितलेशे म्हणजे 50,000च्या वयर तो म्हणटा कन्वर्ट जाले म्हणटा TCP डिपार्टमेंट लक्ष दिवचो सर्वे नंबर 201 आणि 204 मांद्रे आशवे हांगासर रस्ते करप चालू आहा भितर सो ते मातशे कोणाक टीम धाडून आमचे ऑनरेबल TCP मिनिस्टर टीम धाडून हे कशे रस्ते कोणाक म्हणजे कशे करतात म्हणजे लिगली करता इलिगली आनी करता जाल्यार TCP डिपार्टमेंटान कसले परमिशन्स दिल्यात तांकां स्पीकर सर दुसरे एक व्हडलो प्रोजेक्ट जो अजून पर्यंत कोणाक खबर ना TCPन अप्रुवल दिला पूण तो 72 अंडर जाला की 39 अंडर ते जाला ते खबर ना पूण चोपडे हांगासर एक मेगा प्रोजेक्ट हांव नको कोण बिल्डर प्रेस्टीज म्हणून कोण तरी बिल्डर आनी ते कितलेशेच विलास बांदता हांव नको ते डॉक्युमेंट्स हांवें पयला म्हणून सांगता आतां खरे खोटे ते तूं फायंड आउट कर कित्याक कितलेशे 100च्या वयर विलास येतात आनी एक 5 स्टार हॉटेल येता 400 रुमाचे आनी थंयसर हांव कित्याक लागून सांगता हे कन्वर्जन सगळे परमिशन्स बरे आहा थंयसर गांवकार रावतात म्हणजे गांवांत जे गांवकार आहात मानकार त्यांचो वाडो आहा आयज तेंचेर इनजस्टीस जाल्ले आहा स्पीकर सर तांकां थंयसर फाटल्यान त्यांच्या वाड्याच्या फाटल्यानूच त्यांची स्मशान भूमी आहा आनी आयज कितलीशींच वर्सां जाले ते स्मशान भूमीक ते झगडटा आनी आयज मेरेन भाडकार तांकां स्मशान भूमी दिना आनी ह्यो प्रोजेक्ट म्हणजे प्रॉपर्टी विकून ह्यो प्रोजेक्टूय फुडें वाटचालीक लागला सो जर ना जाल्यार तो केला जाल्यार तेचेर लक्ष दिवचो जर ना जाल्यार बरें आहा पूण थंयसर ते गांवकार आहा तांकां तेंचो मान आमी पयलीं दिवपाक जाय स्पीकर सर दुसरे इम्पॉर्टंट एक फाटल्या दिसांनी म्हाका ऑनरेबल TCP मिनिस्टरान एश्युरन्स दिल्ले की मोरजे तेमान एक बरो व्हडलो हॉटेल येता आनी त्या हॉटेलाक परमिशन्स एप्रुवल सगळी दिल्यात आनी ती दिता आसतना थंयसर FAR आहा तो विलेज मोरजी विलेजीचो FAR आहा तो 60 आहा आनी थंय तुमी दिल्यात 200 सो 60च्यान 200 डायरेक्ट तुम्ही जम्प मारल्यात म्हणजे जे हॉटेल ते बांदूंक सोदतात थंयसर ते डायरेक्ट बिचाचेर आहा आनी सकयल चौशी वाटेन थंयसर रावतात ते स्थानीक थंय फिशरमॅन्स रावतात जे तेंचे नळ्यांची घरां बीन आहात आनी आयज प्रॉब्लेम कितें जाला थंयसर जमनीचे रेट वाडल्यात म्हणून भाडकारान कितें केलां भाडकारांनी भाडकार भायर रावतात ते जमनीचे रेट वाडला म्हणून विकपा खातीर तांकां नोटिसीस काडटा कित्याक आमचे कायदे सगळे केले CRZ आनी हे ते पूण एक कळना CRZ कायदो आमच्याच स्थानिकांक थंयसर फिशरमॅन्साक लागता आनी येदे व्हडल्या प्रोजेक्टाक जे परमिशनां मेळटा ती कशी मेळटा ती कळना दुसरें म्हटल्यार तूं FAR वाडयला तो वाडयला थंयसर हायट केला हायट रिस्ट्रिक्शन तुवें कांयच दवरूंक ना 24 मिटर्स केल्या सो तुवें म्हाका एश्युअर केल्ले जेन्ना हांवें हो प्रश्न मांडलो होता की हे तूं इमिजिएटली हो स्टॉप करतलो ना जाल्यार रिड्यूस करतलो आमकां कांय ना हॉटेल कोण बांदता मान पूण लिमिटेशन सर्टन लिमिटेशन 200 FAR म्हटल्यार ते हिस्पा भायर गेले सो हेचेर मातसो लक्ष दी कित्याक लास्ट टायमूय तुवें एश्युरन्स दिल्ले म्हाका स्पीकर सर वचत थंय प्रॉब्लेम कितें आहा 39 हांगाच उरला आनी वचत ते FAR वाडप चालू आहा सो रिक्वेस्ट करता आमचे TCP मिनिस्टर FAR आहात ते सगळे खंय तरी तेचेर कंट्रोल हाडचो 6 मिनटांनीच राव मरे उलय मरे तू तेच रिपीट करता तू आता 3 मिनटां पळयता तुका ऑनरेबल MLA तू तेच रिपीट करता परतून फुडें कर स्पीकर सर दुसरे FAR चे जाले दुसरे मेजर व्हडलो इश्यू आहा तो आता भायले इन्व्हेस्टर येवन दोंगराचे दोंगर व्हडले 2-2, 3-3 लाख घेवपाक सुरवात केली
आणि ते करता असताना तुम्ही टीसीपी डिपार्टमेंट त्यांना फार्म हाऊस परमिशनां दितात, सब डिवाइड करतात प्लॉट 4-4 हजाराचे आणि फार्म हाऊस म्हणून ते विकपाक भायल्या दिल्ली बीन वयचे जाल्यार तेंचे ब्रोशर्स ऑनलायन वयचे जाल्यार तेंकां ते विकपाक चालू केले तेंच्यांनी. सो हे जर दोंगरांचेर वयर जर फार्म हाऊसीस सगळे येवपाक लागले सगळे गांवांत, हे हांगा एकच कडेन ना, हांव नको कितले कडेन जाला. म्हाका दिसता विजय सरदेसाय टीसीपी मिनिस्टर तेणी सब डिवाइड करपाक बंद केल्लेले, परत हे सुरवात जाला आणि हे केल्ले म्हणून ना तेन्ना तरी गोंयकारूच करताले, गोंयकार विकते घेताले आणि गोंयकार घर बांदताले. आयज हे भायले सगळे घेतात. सो फार्म हाऊस सिस्टम आहा तेचेर खंय तरी कंट्रोल हाडपाची गरज आहा स्पीकर सर. आणि ना स्पीकर सर आणि एकूच रिक्वेस्ट आहा म्हाजी आमच्या ऑनरेबल टीसीपी मिनिस्टर, इतले झोन्स बीन तुम्ही चेंज करतात, माझी एकूच रिक्वेस्ट की प्रत्येक गावात रानात खंय तरी पेड असता नाल्यार देवळी असता, घुमटी असता आणि ती कोणाची तरी प्रायव्हेट प्रॉपर्टी असता आणि तो काडटा आणि प्रॉपर्टी कोणाक तरी भायल्या मनशाक दिता. तो मागीर थंयसर कितें करता, रिजन कितें आहा सर हेचे, गांवकार आहात ते वर्सान एकदा ते पुजा बांदतात, भट जे वयतात कितें उत्सव वर्सान एकदा करतात आणि जेन्ना तो विकता भाटकार तो भायलो कोण घेवपी आहा तो सगळे बंद करून उडयता. सो उत्सव तेंचे वार्षिक आहा ते बंद जातात. सो खंय तरी तूं झोन सगळे हे आसा पळय ते तूं खंय तरी रिलिजियस झोन म्हणून तितलोच आयडेंटिफाय करचो किंवा क्रिमेटोरियम झोन, कित्याक ही गरज आहा. आयज मसुंडे कोण मसुंड्याचे जमनी विकले, आता खंय जळ येतले कोणाक. सो मसुंडे ना सध्या गांवांत प्रत्येक वाड्याचेर मसुंडे आसले पारंपरीक, आयज ते भाटकारांनी विकले मसुंडे सकट आणि आयज लोक रस्त्यार येयल्यात. माझ्या गावात म्हणजे माझ्या मतदारसंघात जाता म्हणून रिक्वेस्ट हेचेर लक्ष दिया आणि हेचेर सोल्युशन डिमांड मध्ये झाले दोन डिमांड नंबर म्युन्सिपल ऍडमिनिस्ट्रेशन. म्हाका म्युन्सिपालिटी लागना पूण पेडण्या तालुक्यात एक म्युन्सिपालिटी आहा ती सी कॅटेगरीन पडटा, तांकां 2-2 महिने पगार मेळना तेंच्या स्टाफाक, मातशें लक्ष दिवपाचें तेचेर. दुसरें डिमांड नंबर 68 फॉरेस्ट मांद्र्या जुनूस वाड्यार एक गार्डन आहा तुजें आणि तोच एक्सेस बिचार वचपाक सगळे टुरिस्ट थंयच्यान वयतात. थंय CCTV ना, रातचो कोण सेक्युरिटी ना, लक्ष दिवन थंयसर आणि ते ब्युटिफाय करून एक बरेंशें करचें थंयसर. इतलेंच. थँक्यू स्पीकर सर. ऑनरेबल MLA विजय सरदेसाय. ऑनरेबल MLA विजय सरदेसाय. ऑनरेबल MLA विजय सरदेसाय. तू उलयना बरं कॅन्सल ना उलयना. ऑनरेबल MLA विजय सरदेसाय पार्टी जो टाइम दिलो तितू डिस्टर्ब करना. मोदी डिस्टर्ब करता जाल्यार हे करू नाका स्पीकर सर. पयलींच टाइम चालू जालो पळय चालू जावं. ओके स्पीकर सर हांव पयलीं स्टार्ट करता. डिमांड नंबर 48 हेल्थ सर्विसीस. सरकारान अनाउन्स केला की फ्री एडल्ट वॅक्सिनेशन प्रोग्राम 50,000 सिनियर सिटीजनांक दितले म्हणून युजींग द न्युमोकोकल वॅक्सीन. आय वेलकम दिस स्पीकर सर. पूण 5 कोट्याचें एलोकेशन जें केलां तें 1,000 रुपया पर पर्सन अशें जाता. ते वॅक्सिनाचो कॉस्टूच आहा 1,700 ते 2,000 रुपया इन द मार्केट. म्हणल्यार तें फंडींग तुजें इनसफिशियंट आसतलें हें क्लियर कट दिश्टी पडटा. स्पीकर सर सरकारान अनाउन्स केला की डे केअर कॅन्सर सेंटर्स डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान आसतले म्हणून. आतां हेच अनाउन्समेंट गेल्या वर्सा केल्लें पूण इम्प्लिमेंट जावंक ना. सो वाय रिपीट द अनाउन्समेंट विदाउट एक्सप्लेनिंग द डिले. हे स्पीकर सर एक प्रश्न येता. दीनदयाल स्वास्थ्य सेवा योजनेन तुम्ही इन्क्रीज केला लिमिट फ्रॉम 4 lakh to 6 lakhs. दिस इज अ पॉझिटिव्ह स्टेप. आय हॅव बीन कन्सिस्टंटली डिमांडिंग दीस. हे केलें म्हणून तुवें बरें केलां स्पीकर सर. पडून 5 कोटी रुपया एक तूं डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक अपग्रेड करपाक मोडटलो म्हणून सांगिल्लें पूण विजिबल वर्क अशें केलें अशें दिश्टी पडना. आतां गव्हर्मेंटान प्रपोज केला लेवल 2 इमर्जन्सी अँड ट्रॉमा केअर फॅसिलिटीज इन डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स. हें केलां तुवें बट देर इज नो क्लियर बजेट एलोकेशन. स्पीकर सर आतां डायबिटीसाचेर येवया. आतां अनस्टार्ड एलक्यू हांवें एक घाल्लो 15 जानेवारी 2026. सरकारान म्हाका सांगलें की 44,811 डायग्नोस्ड केसीस ऑफ टायप 2 डायबिटीज लास्ट इयर जाल्यो म्हणून. स्पीकर सर आतां अवेरनेस कॅम्प आनी स्क्रिनिंग्स हीच तुमी मेन्शन केल्या. बेसिक डेटा ऑन ओवरऑल प्रिवेलन्स trends, measurable targets like population coverage, reduction in incidents, long-term management outcome, हाजेर कांयच ना. स्पीकर सर डायबिटीज म्हणटी एक लायफस्टायल डिजीज आनी ताका कॉन्स्टंट आनी कंटिन्युअस मॉनिटरींग जाय पडटा. हें मंत्र्याक खबरूच आहा आनी प्रिव्हेन्शन स्ट्रॅटेजी जाय. एक पिरियॉडीक स्क्रिनींग कॅम्प केलो म्हणल्यार एक कॉम्प्रिहेन्सीव प्रिव्हेन्शन स्ट्रॅटेजी जायना स्पीकर सर. म्हणटकर डायबिटीजा खातीर पर्संटेज ऑफ पॉप्युलेशन टू बी स्क्रीन, रिडक्शन इन इन्सिडन्स रेट, लॉंग टर्म डिजीज मॅनेजमेंट हे तुमी कांयच प्रोविजन करूंक ना. स्पीकर सर कॅन्सर केअर एक एलक्यू हांवें घाल्लो ताजेर तुमी सांगतात की देर इज नो प्रपोजल टू इस्टॅब्लिश ऑन्कॉलॉजी डिपार्टमेंट इन डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल.
म्हळ्यार कॅन्सर केअर गोवा मेडिकल कॉलेजीचेरूच उरता. आतां डे केअर केमोथेरपी सेंटर्स म्हणटा ते फॉलोअप केमोथेरपी करपाक तुमी प्रोविजन केलां. डायग्नोसीस न्ही, ट्रिटमेंट न्ही. सो बेसिकली टायम लायनूय ना, बजेट एलोकेशनूय ना ह्या डे केअर किमोथेरपी सेंटरा खातीर. हाचे खातीर अशें दिसता की कॅन्सर डिटेक्शन म्हणटा गोंयांत फक्त कॅम्पांचेर आनी मोबायल व्हॅनाचेरूच उरतलें. देर इज नो स्ट्रक्चर्ड इन्स्टिट्युशनल सिस्टम. स्पीकर सर, आतांच बाब जीत आरोलकारान वेकन्सीचेर उलयलें आपलें तुवें हॉस्पिटलाचेर. आतां हांव एक जनरल क्वेश्चन घालून म्हाका उत्तर अशें मेळ्ळां की 1281 ऑफ द 4489 सॅंक्शन पोस्ट आर वेकंट. That means 29% of the workforce is missing. Speaker sir, critical vacancies include 10 to 12 senior surgeons, 7 to 8 senior physicians, 5 to 7 orthopedic surgeons, 6 to 7 junior surgeons, 11 to 17 anesthetists, 6 to 9 radiologists, nurses shortage, pharmacist shortage, male nurse shortage, multitasking staff shortage, 434 diagnostic services pasun effect jallo 19 out of the 38 X-ray technicians, 23 of the lab technicians vacant आहात. So basically 1300 post unfilled आहात. म्हणल्यार अशें it is difficult to claim that vacancies do not impact the healthcare services. Speaker sir, district hospital. North district hospital and 133 of the 529 posts are vacant. म्हणल्यार 1/4 of the workforce is vacant. There is no senior physician, no medical legal officer. There is a shortage of anesthetic technicians, X-ray technicians, lab technicians, staff nurses, 23, 48 multitasking staff. तुवें हॉस्पिटलांत ताणें सांगलां, हांव परतें रिपीट करूंक वचना. म्हळ्यार बेसीक सांगूंक सोदता तें तुवेंचें इतलेंच की इट हॅज बीन डिक्लेअर्ड टू बी ऑपरेशनल. दोगूय तुमी वचून तें केलें, तें जिताक बरें दिसपा खातीर केलां. ओ पॉलिटिकल तें तुमचें एक फोटो काडपाचें एक फोटो ऑप आसतलो. पुणून operational हे hospital जालें ते पासून it depends upon specialists to be deputed from Goa Medical College and DHS on specific days, meaning services are not institutionalized. Speaker sir, एक referral crisis गोंयांत आहा. Referral data also दाखयता की there is serious weaknesses in the district hospital system. There are 11,738 patients in 2025 alone who have been referred to the Goa Medical College. This includes 4,656 from South Goa and 4,124 from North Goa and 2,958 from Sub-District Hospital Ponda. Speaker sir, even PHC, म्हळ्यार आल्दोना हेल्थ सेंटरांतल्यान 1,940 पेशंट रिफर जाल्या. बेतकी 436, 959 रिफर जाल्या. कोल्लीच्यान कोल्ली पसून 794 रिफर जाल्या GMC. हे सगळें जर पळयलें जाल्यार अशें दिसता that these referrals are driven by missing infrastructure. MRIs are unavailable in the South District Hospital. CT scan is non-functional at the North District Hospital. Since March of 2024, ICU, CT scan, blood bank is missing at the Sub-District Hospital Ponda, along with super specialists, neurologists, cardiologists, nephrologists, neurosurgeons, forcing patients to depend on the GMC for complex care. स्पीकर सर, म्हाका एक ईमेल आयिल्ली एक कुशल सतरकार म्हणून काणकोणचो. तो म्हणटा की आपलो बापूय नंदा सतरकार म्हणटा ताका एक रेप्टायल बायट जाली आनी तो म्हणटा की ताका एंटी स्नेक वेनम काणकोण PHCन दिलेच ना म्हणून. हांवें ही मेल तुज्या ऑफिसान धाडिल्ली आहा फॉर एक्शन. स्पीकर सर, हो सिरियस इशू की इफ अ एंटी स्नेक वेनम इज डिनायड टू अ पेशंट then there is something that is and I request the health minister take action in this type of things. जावपाक जाय की हे अशें मेल धाडून कितें सभाघराचे नदरेक हाडून कितें तरी जाता म्हणून. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 47 गोवा मेडिकल कॉलेज. सरकारान अनाउन्स केला नवे इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स like a 120 bed chest and TB hospital, new blood bank, new GMC college block, resident doctors hostel, allied health services sciences college. Total expenditure आहा 695 crores. विश्वजीत हें बरें आयक. पुणून तुका बजेटान फक्त 143 crore allocate जाल्या. हाजो अर्थ कितें? 20% of your required funding is allocated. तुवें जावचेंच ना हें कांय. हें बजेट बोमाडो म्हणून ओगीच म्हणूंक ना हांवें, असोच तो बोमाडो. Speaker sir, vacancies in GMC. GMC itself is facing severe staff shortages. 173 staff nurses are vacant. 261 multitasking staff are vacant.
10 of the 11 biomedical engineer posts are vacant. Even academic shortages exist. 15 assistant professors in emergency medicine is vacant. 9 radio diagnosis posts are vacant. 1 of the 10 anesthesiology posts are vacant. Professor posts in cardiology, oncology, gastroenterology, pediatric surgery vacant. So, Speaker sir, आमचे राज्याचे only tertiary hospital is facing massive vacancies. The government cannot claim that Goa's healthcare system is functioning effectively. Speaker sir, heart attack cases वाढल्या. हांवें एक जनता दरबार घेतिल्लो. तेन्ना म्हाका तांणी सांगलें की तुमी आतां जेनेरिक मेडिसिनाचेर इतले डिपेंडंट जाल्या की ब्लड प्रेशर आनी डायबिटीज कंट्रोल करपाक तुमी लो कॉस्ट मेडिसिन्स वापरतात and this may be a cause for this heart attacks incident to be increasing म्हणून. So म्हाका दिसता की you have to use a panel of experts to check on this issue. Speaker sir, DDSSY आता ही दीनदयाल स्वास्थ्य सेवा योजना shows a worrying decline in coverage. 22-23 in 10,56,540 people were covered under the scheme. In 25-26, 6,60,312 people are covered under the scheme. Basically, ajo अर्थ असो की 4 lakh लोक have dropped out of the scheme in the last 3 years. Active cards have declined from 2,95,509 to 1,81,519. DDSY package rates have not been revised since 2016, although the government has announced an increase in coverage. Speaker sir, financial data also is showing that there is underutilization of funds. Total allocation was 350.85 crores over the last 5 years. Total expenditure has been 263.25 crores, which shows that there is unspent 87.6 crores. That means 25% of the allocated funds have remained unused, which shows that there is a room for expanding the coverage and including more procedures, which is what I am demanding, Speaker sir. Demand number 49, IPHB. Institute of Psychiatry and Human Behavior is also facing serious issues. Capital expenditure has been reduced from 13 crores to 11 crores this year. Institute has no director, no medical superintendent. All the 4 psychiatric posts are vacant. There are 35 staff nurses which are vacant, 25 psychiatric caretaker posts which are vacant. So, Speaker sir, हे सगळें जर पळयलें जाल्यार मेंटल हेल्थ केअर आनी पेशंट केअरानूय बी शॉर्टेजीस आहा. आनी एक स्पीकर सर नवें जाल्लें आहा. जो कुट्टीकाराचो इन्सिडंट जालो डॉक्टर कुट्टीकाराचो आनी मंत्र्याचो, हो इन्सिडंट जावन दोतोरांक आतां एक दोतोरांची छाती फुल्ल्या आनी ते बिंदास सांगतात, कितेंय सांगतात. स्पीकर सर, आय वॉन्ट टू ब्रिंग टू युअर नोटीस अ केस ऑन 28th of February, म्हळ्यार लीप इयर लास्ट डे, 8 दीस पयलीं खबरी, एक तेरेजा डिसोजा म्हणून म्हजे मतदारसंघाची बायल, 80 year old but very strong, healthy woman, was admitted into the South Goa District Hospital. Speaker sir, तिका जेन्ना ICU व्हरची पडली, तिजो तांणी कितें तरी ताका एक हें दिलें, वॅक्सीन कितें दिलें, इंट्रावेनस दिलें, ब्लड प्रेशर देंवपाक लागलो. पेशंट जेन्ना विचारूंक गेलो दोतोरांक आनी दोतोर कांय केअर करना, ताणें म्हाका फोन केलो थंयच्यान. म्हाका फोन केलो जाल्यार तो दोतोर थंय तांकां सांगता की कार्डियक इक्विपमेंट्स आर नॉट देर इन द हॉस्पिटल, दॅट इज टू बी प्रोवायडेड बाय युअर MLA म्हणून, टेल युअर MLA म्हणून. हें तिका सांगलें. ताजे मागीर तिका सांगलें ताका HODन तो की हार्ट इज वर्किंग ओनली 30% म्हणून. ओनली इंटर्न्स केम टू सी हर आनी थोड्याच तेंपान ताका सांगलें की GMCन मूव कर. तिणें म्हणलें GMCन आमी करनात जाल्यार आमी एम्ब्युलन्स पसून दिना, तुमी प्रायवेट एम्ब्युलन्स हाडा म्हणून. अर्दवरान ती मदर केअर हॉस्पिटलान वचून ती भायर पडली. स्पीकर सर, दिस इज अ क्लियर कट केस ऑफ नेग्लिजन्स. बट इंतेर जालो, हांव हांगा आशिल्लो, फ्युनरल जालो. आय वॉन्ट दीस टू बी इन्वेस्टिगेटेड. आनी थंय कितें आमी फोन ताणी म्हाका केलो म्हणून ती शापाता येता. So I think the doctors are very careless and they are showing that, it was a matter of lung congestion. Something wrong was given to her and she has died. And where is the justice for these poor people? And this has happened because they are saying VIP culture. MLA phone करप ना, कोणाक फोन करप? एक गरीब लोकांनी जर आमकां फोन करप ना जाल्यार करपाचो कोणाक फोन? आनी आमी फोन काडटात आनी रिस्पॉन्ड करतात, पूण रिस्पॉन्ड करतना तुका मनीस फोन काडपी दोतोर ना थंय. ही परिस्थिती आहा स्पीकर सर. सो हाजे खातीर हांव मागतां की हे जावन यू विल हॅव टू फायंड अ बॅलन्स, बिकॉज यू आर द मिनिस्टर
I know you have been targeted in that Kuttikar case. But what is the thing? And there who? The government didn't defend you. Your party didn't defend you. Your president made a statement that we are with the doctors. And today patients are dying. This is a fact of life. I am bringing it to your notice. Speaker said dental college. Sarkaran marginally increase केल्ले हा budget from 79 crore to 79.9 crore. Speaker said new equipment आणि machinery announce केली. पुढून ती repeat जायत आहा काहीच जायना पुढे. Speaker said major issue असो आहा की government has failed to implement the promise to increase student stipend. Speaker said MDS graduates who are serving bond duty receive 65,000 rupees per month, even though they perform duties similar to senior residents. Despite acknowledging this disparity, the government has not revised their designation or their salary. So, किनेतरी हाजेर seriously जावपाक जाय, Speaker sir. FDA, Speaker sir, गेल्या वर्सा सरकारान announce केले की district level laboratories म्हणते आमी establish करतले to test food samples regularly. वो announcement repeat जायत हा budgetan, but still it is at a drawing phase. This is what has been given to me in a question on 15th of January 2026. Speaker sir, सरकारान अशे ट्रेडिशनल फार्मसी प्रॅक्टिशनरांक सांगिल्लें की एक सिस्टम इंट्रोड्यूस जातलो टू प्रोटेक्ट देयर इंटरेस्ट, बट नो सच सिस्टम हॅज बीन इम्प्लिमेंटेड सो फार. स्पीकर सर, आतां जालें हेल्थ आनी हे सगळे डिमांड. आतां येता हांव टावन प्लॅनिंगाचेर. स्पीकर सर, टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटाक बेल मारली, 15 मिनटां जालीं. आमकां सगळ्यांक सांगलात आनी 30 मिनटां म्हणून. हां, क्लियर कट. तूं स्पिकराकूच विचार. स्पीकर सर, एक मिनिट. टाउन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटाचे डिमांड्साक म्हणल्यार डिमांड नंबर 54. स्पीकर सर, खूब आयकूंक येता ते कितें की 39A इतले कन्वर्ट जाले. आमकां एक उत्तर दिलां की 12,78,384 टोटली कन्वर्ट जाल्या म्हणून. स्पीकर सर, जी तारोलकार आतां म्हणटालो की आमकां ही 39A बी नाका म्हणून. हे सगळे ते बील जेन्ना पास जाताले आनी आमी जेन्ना उलयताले तेन्ना बेगिन्या करपाक सगळे लागिल्ले. हाजो इम्पॅक्ट कितें जातलो हो आमकां पयलींच खबर आसलो. स्पीकर सर, आनीक आमचो बाब कालुसा नदर म्हणलें की 2021 रिजनल प्लॅन तुमी नाच करतात, 2001 वता. हांव मंत्री आशिल्लो. स्पीकर सर, 2001 रॅशनलायझेशन पॉलिसीचेर खूब जाणांचेर अन्याय जाला. 4 कोटी स्क्वेअर मिटर जमीन गोंयकारांची कन्वर्ट जाली फ्रॉम सेटलमेंट टू ऑर्चर्ड, म्हळ्यार ती रिवर्स जाली. तांकां न्याय कसो मेळपाचो? ही केस घेवनूच ती केस टू केस चेंजीस आयिल्ल्यो. आतां म्हाका कॉमीक लागता, बाबू कवळेकार स्टेटमेंट काडटा की आपल्या वेळार कांयच कन्वर्ट जालें ना म्हणून. अरे काय बरें, हें कित्याक कन्वर्ट जालें ना? कित्याक थंय एक अंडरटेकींग दिलें कोर्टान आपूण फायनल कन्वर्जन करचो ना म्हणून. ह्या अंडरटेकिंगा खातीर तें जालें ना. प्रोविजनल भरपूर करून उडयली. हांवें 32 केल्ली. तुमचे म्हाका जो काडून मंत्री हाडलो बाबू कवळेकार 7,800 पावयली. रिकॉर्ड सारको नंबर. वाव सांगचो पडटा, कित्याक हे प्रेसार येता आनी मागीर कोण म्हणटा आमी कांय उलयनात म्हणून. काल एक तशेंच एक न्यूज हे येता विजय बेनिफिशरी म्हणून, आनी सगळे 7,800 किशीन म्हज्या गळ्याक घाल्या. सो ह्यो बेस्ट कोणाच्या गळ्याक कोणूय बील मारता आनी सोडून काडून सोडटा. स्पीकर सर, सो हाजे खातीर हें एक्सप्लेन करचें पडटा. आतां एक्सप्लेन करतना अशें जालां की तिसवाडी, पेडणे आनी बार्देस अलोन हॅव हॅड 60% ऑफ ऑल कन्वर्जन. स्पीकर सर, हे जेन्ना कन्वर्जन जाता तेन्ना हांव सदांच डिमांड करीत आहा रिजनल प्लॅन नवो कर. हो म्हजो कन्सिस्टंट डिमांड आहा. तूं म्हणटलो तुवें तेन्ना कित्याक केलें ना? हांवें तेन्ना केलें ना कित्याक 4 वर्सां हॉरायझन पिरियड आशिल्लो. हांव 17 मंत्री जाल्लो. 21 मेरेन तो हॉरायझन पिरियड रिजनल प्लॅनाचो आशिल्लो. हांव म्हणटा तुमी ते करात. आतां देर इज ऑल्सो अ प्रेसिडेंट की रिजनल प्लॅन तुमी करचेच ना, आनी करचे ना जाल्यार वॉट इज द बेसीस ऑफ प्लॅनिंग? स्पीकर सर, गव्हर्मेंटान ओर डिपार्टमेंटान कसलोय असेसमेंट केला ऑफ द इम्पॅक्ट ऑफ सच झोन चेंजीस ऑन इन्फ्रास्ट्रक्चर कॅपॅसिटी, रोड नेटवर्क, ड्रेनेज, ग्राउंड वॉटर रिचार्ज आनी एनवायरमेंट सस्टेनेबिलिटी? हो हांवें क्वेश्चन घाल्लो मंत्र्यान, म्हाका ना म्हणून दिला. हाजेर अशें दिसता स्पीकर सर की इंटिग्रेटेड अर्बन प्लॅनिंग ओ प्लॅन्ड डेव्हलपमेंट म्हणटा तो गोंयान आनी जावचो ना. सो जेन्ना विमान गोंयान देंवता तेन्ना ते अनाउन्स करता की गोवा के शहर में आपका आगमन हुआ है. सो आतां हें गोंय म्हणटा तें सगळेंच शहर जातलें अशें जावपाची शक्यता आसा जी चिंताक दिसता. तातूंत फट कांय ना. स्पीकर सर, आतां आमच्या बाब आंतोन वाजान म्हणलें की जुवारीचो एक रिजर्वोयर आहा.
आणि जुवारीचो रिझर्वरान ते 7,99,516 जी प्रोविजनल दिल्या तातूंत तो रिझर्वरूय येता. स्पीकर सर, आत्ता आम्ही एक प्रेझेंटेशन पळयलें बाब सुभाष शिरोडकरान दिलें ऑन द नीड फॉर वॉटर फॉर दीस एरियाज विच आर गोइंग टू बी डिव्हलप्ड as a result of development being ushered in. Development will happen and has to happen because it is a continuous process. तें जातलेंच, पूण ताका इन्फ्रास्ट्रक्चरूय डेव्हलप करपाक जाय, उदक जाय. आतां हांगा उदक जें करून तुज्यान आडावन साठोवन दवरूंक मेळटा तोच जागो जर कन्वर्ट केलो जाल्यार कशें जातलें? हांवें आयकल्लें निलेश काब्राल मंत्री आसतना ताणें तें वेटलँड करून दाखयलें केल्लें म्हणून. तें खरें काय फट तें म्हाका खबर ना, तो सांगतलो तो बसला थंय उबो, ताणें सांगचें तें. पूण स्पीकर सर, थंय नारायण नायक, पीटर डिसोजा हे बावडे झगडत असतात आणि ते कितें म्हणटात की ऑल्दो 58,063 स्क्वेअर मिटर्स ऑफ जुवारी लँड इज एक्चुअली कन्वर्टेड एज ऑफ नाव. 7,99,000 means almost 8 lakh is in the pipeline. स्पीकर सर, ही पायपलायन जी आहा तो ताजे खातीर तो भंय येता. ही पायपलायन बरी व्हडली आहा आनी पायपलायनाचो इम्पॅक्ट इतलो जातलो की लिडर ऑफ ऑपोजिशन सदां कॅरींग कॅपॅसिटीचो आवाज करता. तो सुरेश प्रभूय कॅरींग कॅपॅसिटीचो करतालो आनी ताजे फुडें आमकां मुखेलमंत्र्यान काल सांगलां की टॅरीक आपल्यान घाला म्हणून TERI ऑक्टोबराच्यान कॅरींग कॅपॅसिटी गोंयची कॅल्क्युलेट करपाक. सो इन अदर वर्ड्स स्पीकर सर, the department has to take into consideration the impact of these changes on environment, biodiversity, wildlife, basic infrastructure such as availability of water, power, road infrastructure, demography. पूण हे जाता काय ना हे दिसना. ताजे खातीर टाउन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटाचें नांव आतां बदलचें पडटलें आनी तें जातलें गोवा झोन चेंज अँड टेक्निकल क्लियरन्स डिपार्टमेंट. तितलेंच उरलां तें. प्लॅनिंग खंय उरलां? प्लॅनिंग उरूंक ना. स्पीकर सर, सो ताजे खातीर हांव मागतां की रिजनल प्लॅन जावंकूच जाय. यू कांट डू इट इन बिट्स अँड पिसीस. हे इलेक्शन इयरान तुमकां कितली कापाजत आसतली तें करपाक तें म्हाका खबर ना आनी तुमचे भितर तें एकवट ना. तुमचे भितर राजकारण भरमसाट चालू आहा आनी ताजे खातीर तुमी आनी कांय करूंक पावचे ना. तुमी आतां आहा तें तशें दवरा आनी तें सोडा, मागीर ताजे फुडें आमी करता कितें सारकें करूंक जाय तें. स्पीकर सर, म्हाका एक ईमेल आयल्या धनराज नायक म्हणटा शिरोडेचो. तो म्हणटा की लँड यूज प्लॅन शिरोड्या खातीर आपल्यान बरयलें, आपल्यान पिटिशन केलें चीफ सेक्रेटरीक, पूण तो कसोच कोण कांय सांगना म्हणून. सो स्पीकर सर, आतां हांव येता एक SGPDAचेर. SGPDA म्हणटा ती आमकां लागता. आमकां 39A लागना कित्याक आमी सिटीन पडटा. आतां हे SGPDAन हांवें एक क्वेश्चन घाल्लो की तुमी एक मार्केट कॉम्प्लेक्स केल्लें, ताजी कोल्ड स्टोरेज फॅसिलिटीची 20 मिनटां जाली. स्पीकर सर, फेब्रुवारी 2020 6 वर्सां जालीं आतां ही कोल्ड स्टोरेज कंप्लीट जावन, पुणून सरकार ते कशेंच सुरवात करना. उदाहरण स्पीकर सर, कोल्ड स्टोरेज म्हणटी इज एसेन्शियल टू प्रिव्हेंट फिश स्पॉयलेज, प्रोटेक्ट फिशरमेन्स इनकम. पूण हें तुमी करनात. सरकार एडमीट करता की रिटेल SPDA फिश मार्केटाक रिनोवेशन जाय. हें रिटेल SPDA फिश मार्केट म्हणटा हांवें केल्लें. BMC म्हळ्यार बृहन मुंबय म्युनिसिपल कॉर्पोरेशनान तो एक मॉडेल मार्केट म्हणून एडॉप्ट केल्लो. पुणून आतां जर रिपेर करपाचो प्रपोजलाचो प्रश्न घालो जाल्यार सरकार सांगता इट इज एट द इनिशियल स्टेज, नो टायम लायन, नो कॉस्ट एस्टिमेट आनी नो क्लियर प्लॅन. स्पीकर सर, हाजें अशें दिसता की तुमी हें कांयच फुडें करूंक सोदनात. आतां थंय आमी एक टेस्टिंग लॅबोरेटरी घाल्ली. फॉर्मालीन म्हणटा तो अजून मेरेन इश्यू उरता. केन्ना केन्ना म्हजेर कोण फार मारूंक सोदता तेन्ना फॉर्मेलीन हाडटा. केन्ना केन्ना मार्केट कितें जाता म्हणल्यार फॉर्मेलीन हाडटा. पूण फॉर्मेलिनाचें टेस्टिंग लॅब कशेंच जायना. हाजे पयलीं ह्याच मंत्र्यान सांगिल्लें की सुरेश प्रभू आपल्याक मेळप, QCIचें लॅब येतलें. अजून कांयच जायना. जमीन आमी दिल्ली थंय स्क्रॅप भरला. स्पीकर सर, हो जालो टावन प्लॅनिंग. आतां येता हांव अर्बन डेव्हलपमेंटाचेर. स्पीकर सर, अर्बन डेव्हलपमेंटाक काल सांगला ते भशेन 93 crores जे तुका पयशे येवपाचे आसले 16 फायनान्स कमिशनान, ते तुज्या हाजेरूच दाखोवंक ना, कित्याचेर बजेटाचेरूच दाखोवंक ना. म्हणल्यार तुका 93 crores कॅट जाल्लें आहा आनी ताजे खातीर तूं जाला बँकरप्ट. हो आतां जो जीत सांगता की 2-2 म्हयने सॅलरी पडना म्हणून, म्युनिसिपल कावन्सील केला आनी सॅलरी पडना. हे अकलेक जी स्थिती पावल्या तुमची ही हाजे खातीर पावल्या, कित्याक तुजे पयशे खंयचे येवपाक जाय ते तूं फॉलोअपच करना आसतलो. स्पीकर सर, मास्टर प्लॅन केल्लो फोंड्यां आनी वाळपय खातीर 2041 अप्रुवल तांचे कावन्सिलांनी तांकां दिल्लें आहा. जी सोडांनी अप्रुवल दिल्लें आहा.
बट हे करतना ताजे फुडें कितें जालें तें कांय कळना. आमचो एक मास्टर प्लॅन आसलो, हो जो मंत्री तुमी घेतला ताणें सांगलें तें मास्टर प्लॅन कोणाक सांगपाची गरज ना म्हणून, तो आपुणूच करता म्हणटा भितर. तो तस्सो दवरला आनी ताजे फुडें तें कांयच वचूंक ना. पूण सिटीजनांक कन्सल्ट करपाची गरज ना म्हणटा तो, डणडणीत सांगता. वाज ताका स्पीकर सर. सो ताजे खातीर मडगांवाक जाय तो एक ट्रान्सपेरंट मास्टर प्लॅन, एक कॉम्प्रिहेन्सीव मोबिलिटी प्लॅन टू एड्रेस द रायझिंग कंजेशन एंड पोल्युशन. Speaker sir, planning cannot be abandoned because of criticism. It must be improved through public participation. Speaker sir, Madgaon म्हणते कितें जालां आतां? Madgaon has become the city of gardens. खंय कितें मातशें क्लीन जालें हांगा थोडे गाडे घालया म्हणटात. अरे हांची वृत्तीच गाड्या फुडें पावना. ओ काबराल बावडो आपली दुकानां ओल्ड जाल्या म्हणून आपल्याक FAR दी म्हणटा. दुकानाचेर बरें करपाक हे गाडे घालूंक सोदतात. गाड्यांचे फुडें हांची तकलीच वचना. स्पीकर सर, आतां ब्युटिफिकेशन ऑफ म्युनिसिपल गार्डन अशें तशें आयलां. एक दीस विश्वजीत थंय येतलो, फावंडेशन स्टोन घालतलो, सांगतलो की तो आमदार म्हणजे बापाय भशेन म्हणून, आनी तें तितल्या लोकांनी दुसरे दिसा आयकुपाचें ताजे फुडें तें कांय जावपाक पावचें ना. स्पीकर सर, काल मुखेलमंत्र्यान स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाच्यो व्हडल्यो खबऱ्यो सांगल्यो आमकां. हे स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाच्यो खबऱ्यो सांगतनाच 20 फेब्रुवारीक मडगांवान 11 LDC पोस्ट कावन्सिलरांनी आपले चलयांक, आपले भुरग्यांक, आपले सोयऱ्यांक वांटून दिले. डायरेक्ट वांटून दिले. 20 तारखेक म्हयनो पसून जावंक ना. स्पीकर सर, ह्याच मंत्र्याच्या डिपार्टमेंटान ऑगस्ट 2023 तो पिळणकार आसतना ताणें लेटर बरयल्लें. मिनिस्टरान DMAक बरयल्लें, DMAन चीफ ऑफिसराक बरयल्लें की तुमी हें कांय करपाची गरज ना, हें आमचो डिपार्टमेंट करतलो, ना जाल्यार स्टाफ सिलेक्शन कमिशनांतल्यान करतलें म्हणून. हें लेटर आहा. हें लेटर आसतना आनी वाटे घाले आनी आतां इलेक्शन येता. इलेक्शनाक म्हण आपले चलयेक कावन्सिलर करपाक जाय पूण कावन्सिलरांक वाटे कावन्सिलरानूच वाटे 25 मिनिटं झाली. ते जाले रे. 2 मिनिटं 2 मिनिटं काबर 2 मिनिटं. तुका जॉब मेळूंक ना तातूंत. ते तांणीच वाटे घाले, तातूंत तुका वांटो पडूंक ना. स्पीकर सर, आतां रिजर्वेशन आनी डिलिमिटेशनाचो इश्यू आहा. रिजर्वेशनाचो आनी डिलिमिटेशनाचो इश्यू इतलो बोवाळ मारून हांव कोर्टान वता म्हणल्यार हांवें नोटीस दिल्या, अजून मेरेन ते कांय सांगना. कित्याक सांगना? ते तुमचो तो प्रदेशाध्यक्ष जाला तो खंय डिसायड करता. म्हाका एल्टन ते खंय वॉर्ड कशें जावंक जाय OBC तो ना, खंयचेच रिजर्वेशनूय आमकां कळूंक ना, डिलिमिटेशनूय करना. आमच्या हातून 2 वॉर्ड वाडपाचे आहा. ते कोणाक सांगना, ते लिपून दवरला तांणी. सो अशें जेन्ना लिपून दवरता तेन्ना तुमकां दाखोवचें पडटलें कितें तें. स्पीकर सर, अशेंच हो सरकार इतलो भिकेक पावला. आतां हांवें चकाचक फातोर्डा 3.0 म्हणून सुरवात केला. 40 लेबर, 2 शॉवलां आमी आमचे पयशांनी गोवा फॉरवर्डाचे ब्लू कलर टी-शर्टां घालून क्लीन करपाक लागला. कित्याक आतां स्टार्ट केला, चालू आहा. कित्याक जाण न्हू? कित्याक हांचो चीफ ऑफिसराक फातोर्डा म्हणटा पार्ट हो मधू नार्वेकार म्हण नांव घेतात हांव, ताका खबर ना कितें मडगांवान येता म्हणून. तो सारके ते आगले बाबाचे आयकून बाबा चलयता, हो बाबा आनी हो बाबा दुसरे सगळ्यांचे दिवाळे काडटा ते. आतां कितें जालां स्पीकर सर, थंय एक साईश सातर्डेकार म्हणून आहा, एक G-Sudaचो पर्सन हू वॉज पुट इन देर टू स्प्रेड द स्किम्स. तो आतां म्युनिसिपालिटी चलयता आनी म्युनिसिपालिटीन एक रिझोल्युशन घेतला पळय. द कमिटी युनॅनिमसली रिझॉल्व टू पे 20,000 रुपीज पर मंथ टू द कम्युनिटी ऑर्गनायझर with effect from 1st January 2026, apart from the remuneration paid to the community organizer by the G-Suda. म्हळ्यार G-Sudaची सॅलरी घेवन एक सेपरेट सॅलरी घेवंक मेळटा आनी एक काम म्हणून. हे कितें रे बाबा? हे बुर्रा फेस्त मरे. अशें सांग तांकां बेडयो पडटल्यो म्हणून. एकदां हांव कोर्टान गेल्लो, सुप्रीम कोर्टान गेल्लो आनी असले DMAक पडिल्ली पुर्राद फ्रॉम नॉट ओन्ली द हाय कोर्ट, इवन फ्रॉम द सुप्रीम कोर्ट. आता ते करचे पडटलें. हें तूं चीफ ऑफिसराक सांग तुका आहा बेडयो म्हणून. आज नाल्यार फाल्यां केन्ना तरी आसतल्योच म्हणून. एक वेलनेस सेंटर जाल्या. स्पीकर सर, आतां वेन्सी विएगेशन मंत्र्याचो वयर सारकें अभिनंदन केलें की वेलनेस आपल्यान स्टार्ट केलें, हें केलें. आमची वेलनेस सेंटरां 2 जाल्यां रेडी. मंत्र्याक डेट मेळना कित्याक मंत्र्याक प्रदेशाध्यक्ष परमिशन दिना. ही परिस्थिती जाली आहा. आतां ताका घे आनी कर तें, पूण कर तें कोतान ते बारीक लोकांक फायदो जावं. थंय जो कोण येतलो चॅक करपाक तो BJPचो कलर घेवन तकलेर स्टॅम्प मारून येवचो ना, वो गोवा फॉरवर्ड म्हणून येवचो ना. ते सर्वसामान्य मनीस येतले आनी ते मनीस घेवन तांकां सर्वीस दिवप ही तुजें कर्तव्य जाता. हें तूं खबर आहा, पूण तूं कित्याक इतलो स्लो जाता तें म्हाका कळना. आतां स्पीकर सर, हांव फॉरेस्टाचेर येता.
फॉरेस्टाचेर अशें आहा की एकूच सेक्शन आहा स्पीकर सर, युनियन एनवायरमेंट मिनिस्ट्रीन गोवा गव्हर्मेंटाक प्रायव्हेट फॉरेस्ट लँड कॉम्पेन्सेटरी अफॉरेस्टेशन करपाक अलाव केलां. हाजो अर्थ कितें की हे प्रायव्हेट फॉरेस्ट इज ट्रान्सफर्ड एज प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट बाय द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट अशें जर केलें जाल्यार प्रायव्हेट फॉरेस्ट ओनरांक बेटर प्रायस मेळटलो आनी सायंटिफीक फॉरेस्ट मॅनेजमेंट जातलें. म्हणून हे प्रायव्हेट फॉरेस्ट कॅन बी यूज फॉर कॉम्पेन्सेटरी अफॉरेस्टेशन हे युनियन गव्हर्मेंटान अलाव केलां. हाका लिगल आनी गव्हर्नन्स इश्यूज आहा. स्पीकर सर, सुप्रीम कोर्टान एक इंटरीम ऑर्डर दिल्या preventing the conversion of 8.64 square kilometers of private forest, 855 survey numbers identified by the Thomas and Araujo committee. Speaker sir, government is discussing monetizing these recognized forests instead of protecting them. This is my charge and this is what it is. Policy risk. Speaker sir, this policy could ease environmental clearance for large infrastructure projects by ensuring readily available compensatory land. For a small ecologically fragile state like Goa, this is like treating forest as an interchangeable unit, accelerating long-term ecological damage. Speaker sir, आता प्रश्न अशें उरता की कितले हेक्टर private forest land could potentially be used for this policy? Who are the owners of this private forest? And what safeguards exist to prevent land speculation or misuse of policy? Which projects requiring forest diversions are expected to benefit from this compensatory afforestation arrangement? What mechanisms are there in place to ensure that natural forests are not reduced to mere compensation banks for development projects? Speaker sir, एकूच मिनिट. आता गोंयचे फॉरेस्ट म्हणजे एक नॅचरल हेरिटेज, इकॉलॉजिकल सिक्युरिटी, and they cannot be treated as tradable development assets. Speaker sir, कॅश्यू डेव्हलपमेंटाक एक मजान सांगूं येता की कॅश्यू फेस्ट बरें जाता, चकचकीत जाता. हांवें बी काल तुमकां निरो धाडिल्लो पळय, तो निरो आमचो थंय फातोर्डा जाता, विच इज लायक क्लॅरिफायड. आतां कॉकटेल जातात क्लॅरिफायड म्हणटा तसो निरो करूंक शकतात. पूण एक म्हाका वायट दिसता की हे फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचो बजेट 4.5 कोटी आहा. कितें करतले ते 4.5 कोटी? त्या बाबडे एक पुस्तक काडटा, हाजें ते कुलकर्णीचें पुस्तक बेस्ट. म्हाका म्हजी बायल सांगता टॉप काडला म्हणून. खरें आमच्यो रान भाजयो हे ते मेड इट इंटू कॉफी टेबल बुक, व्हेरी नायस. पूण हे 4.5 कोटी घेवन ते थंय कित्याक बसता ते म्हाका कळना. ह्या सायडीन जर आशिल्लें आनी बरें पावता. शंकर प्रमणकर, एक मिनिट राव रे, एकूच मिनिट राव. मॅडम अरे शी इज टेलिंग नो. मॅडम Now I will just take up madam on one. No, time is over. एक मिनिट सारखी एक मिनिट. Clarifying that 25 crores has been allotted to GFDC budget. 4.5 कोटी is for the festival. Okay, very good. तू happy आहा मग? तू happy आहा? Better than last few years. Okay. Improvement झाला मत. You are happier. I'm happier. Let's see whether your happiness index has increased. Let's see whether your husband is happier. Goa is forest rich. तू म्हणटा 61% forest cover आहा. State is geographically small, speaker sir. Therefore, the actual forest area available per person is very limited. ते हांव तुका सांगूंक सोदता. अरुणाचल प्रदेशान forest percentage 79% आहा. पूण per capita forest area is more than 3 hectares. Goa it is 61%, but per capita forest area is 0.015%. 0.15 म्हणजे कितें? 15 out of 10,000. Speaker sir, हाजे खातीर 70% of Goa's dense forests lie in the same belt that forms the catchment of Mandvi. झाले. एकूच मिनिट. अरे तू एक मिनिट कितले मिनिटं आली मरे? झाले मरे. The forests of the Western Ghats are not biodiversity reserves. They are catchment systems that sustain Goa's rivers, estuaries, everything. So speaker sir, एक जे कॅल्क्युलेशन आहा ते कॅल्क्युलेशनान जर आमी गेले जाल्यार आमच्यान काढू येता की फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया म्हणटा ते फॉरेस्ट कवर म्हळ्यार कितें म्हणटा की exceed 1 hectare and tree canopy density should be more than 10%. You want to kill the forest? No, I want to finish your speech because you have taken 32 minutes exactly. We have got enough forest. So you finish. Sankalp. I find that you are one of the environmentally most protective environment. Garbage plan. तुझी garbage माझ्या मतदारसंघात येता मरे. I am protecting your environment. Sankalp Pavankar, please go ahead. Speaker sir. Thank you, Vijay Bab.
Speaker, sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion listed for today. Speaker, sir, speaking on demand number 55, Municipal Administration. Speaker, sir, I thank the Honorable Minister, Sri Vishwajit Rani, for regularizing the service of daily wages workers who were working for more than 7 years at Murmagaon Municipal Council by granting them temporary status labor. About 59 daily wages workers have benefited. Speaker, sir, the newly constructed market complex at Murmagaon Municipal Complex at Redland Sada needs to be fully operational at the earliest. Already त्यांची खूपशी शॉपाची आम्ही ऑक्शन झालेले आसा आणि मॅक्सिमम शॉपा ऑक्शन झालेली आसा, थोडीशी उरलेली आसा. हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक कित्याक कायंडली एक्सपेडाइट दी प्रोसेस उरलेली शॉपांची ऑक्शन करपाक लागून आनी जो थंयसून थोडोसो जो इनकम जनरेट जातलो आनी त्याच प्रमाणे आमचे थोडेशे लोकांक थंयसर एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातले. सो हे बेगीनच्या बेगीन हो आमचो कॉम्प्लेक्स मार्केट कॉम्प्लेक्स आसा तो सुरू जावचो. स्पीकर सर, त्याच प्रमाणे जी आमची एक्झिस्टिंग पाटवी आसा कनेक्टिंग द हाऊसेस इन वेरियस वॉर्ड्स and also the alongside the drainages in every ward of Murmagaon constituency are in very bad condition. Honorable Minister request करता under G Suda हे सगळे जे वॉर्ड्स आसा जे इतले बॅड पोजिशनान आसा तांकां थंयसर पेवर्स घालून हो एक प्रपोजल आमकां दिवचो म्हणून हांव एक ऑनरेबल मिनिस्टर कडेन डिमांड दवरता. स्पीकर सर, हांव मुद्दम हो उल्लेख हांगा करपाक सोदता आमचे ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन जी गोवा म्युनिसिपालिटी एक्ट आसा 1968 मे बी suitably amended on the lines of Mumbai Municipal Corporation Act 1888 to override the recently amended other acts and provide better revenue. This will ensure that the Municipal Act takes preceding over others more recently amended state central laws that might be restricting municipal powers. This proposed amendment aims to make the Goa Municipality Act supreme in matter of local governance, allowing it to bypass restrictive clauses in other newer legislation. This will provide independent powers to levy taxes, manage finance, and handle property, making it financially self-sufficient. या मुद्दाम सांगता कित्याक लागून सर, कित्याक एक एग्जांपल आमचे मुर्मगांवान आसा, जी मुर्मगांव पोर्ट ऑथॉरिटी आसा तेंच्यांनी आयज आख्खे थंयसर बस जे आसा ते टोटल प्रायवेटायज केलेले आसा, आख्खो पोर्टूच प्रायवेटायज केलेलो आसा आनी हे प्रायवेटायज करून थर्ड पार्टी थंयसर रन करता. जर तूं मुंबय म्युनिसिपल कावन्सिला कडेन घेतलो जाल्यार तेंचो थंयसर पोर्ट आसा मुंबय, तांकां थंयसर टॅक्स ते भरता. बट आमचो जो MPA आसा मुर्मगांव पोर्ट ऑथॉरिटी ₹1 आमच्या म्युनिसिपालिटीक टॅक्स भरना. सो हांव मागता कितें हे एक्ट जो आसा तो अमेंडमेंट करून ऑन द लायन्स ऑफ मुंबय म्युनिसिपालिटी एक्टाच्या प्रमाणे हो जर चेंज जालो, जशें थंयचो पोर्ट मुंबय म्युनिसिपालिटीक पयशे भरता तसो हेंकांय पयशे भरपाची गरज आसा. आयज हे लोक जी मुर्मगांव पोर्ट ऑथॉरिटी आसा ते आयज आमचीच जमीन घेवन गव्हर्मेंटान आमच्याच गोवा गव्हर्मेंटान तांकां जमीन दिल्लेली आसा आनी आयज जर खंयच्या कारणाक लागून एक धाकटेशे जर जागो 84 स्क्वेअर मिटर सुद्दां आमी जर तेंचे कडेन रिटर्न मागता जाल्यार ते आमकां सांगता की तुमकां हेजेर आमकां मंथली रेंट दिवचे पडटले म्हणून. आयज गोवा गव्हर्मेंटाकूच ते रेंटान जागो दिता जो आमचे कडसून घेतलेलो आसा आनी आपले ऑपरेशन आसा ते फुकट ते चलयता. सो हेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. हांव मागता आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराचेर हे जे आमचे म्युनिसिपालिटी एक्ट आसा ते मातशे चेंज करचे ऑन द लायन्स ऑफ मुंबय म्युनिसिपालिटी. Grant in aid provided to municipality may be also linked to the special effort taken over revenue mobilization by the municipalities. त्याचप्रमाणे एक हांव पर्सनल रिक्वेस्ट करपाक सोदता ऑन बिहाफ ऑफ ऑल द म्युनिसिपालिटी while granting temporary status to daily wages worker, relaxation of 1.5 years may be given to those municipality daily wages worker who had got injured while on duty. हांगा स्पेशल केस आसा आमच्या म्युनिसिपालिटीन कित्याक जेन्ना हे जे 7 years कंप्लीट जावंक जाय, एक भुरगो आसलो जो ड्युटीचेर ताका इंजरी जाली आनी तो रावलो आनी तेजे जे वर्क तेजे कंटिन्युअसली आसले थंयसर गॅप पडलेले आसा. सो ती केस करची, कन्सिडर करची अशी
बाकीच्या म्युनिसिपालिटीन आसतली बट ही हांव मेन्शन करता म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीचो एकटो भुरगो बाय पंकज कदम हेजें नांव घेवन सांगता कितें ही केस आसा आमचे ऑनरेबल मिनिस्टरान ही कन्सिडर करची म्हणून. Speaker sir, speaking on demand number 68, it is indeed a good concept initiated by government for vertical forest and vertical garden focusing on urban development and environment sustainability. Speaker sir, हो एक बरेचो बरो इनिशिएटिव्ह आमच्या गव्हर्मेंटान घेतलेलो आसा आनी हांव मागता कितें आमच्या मुर्मो गोवा म्युनिसिपल कावन्सिलानसून ऑलरेडी एक प्रपोजल आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक गेल्लो आसा कितें डेव्हलपमेंट ऑफ वर्टिकल गार्डन ऑन द पिलर ऑफ NH 566 flyover at Baina Beach, which may be kindly look into. थंयसर जो आमचो न्यू फ्लायओव्हर जाल्लो आसा ते सकयल्यान सगळे पिलर्स आसा आनी त्या पिलराचेर जर ते वर्टिकल गार्डन जर आमी केलें जाल्यार म्हाका दिसता थंयसर ब्युटिफूल थंयचो तो प्लेस जातलो आनी तेजी ब्युटी आसा ती वाडटली कितें बायना बिचा कडेन टोटल ओवर लुकींग द अरेबियन सी. सो हांव मागता ऑनरेबल ऑलरेडी हो प्रपोजल तुमचे कडेन पावलेलो आसा हेजेर मातशें लक्ष घालपाची गरज आसा आनी म्हाका दिसता हेजो बेनिफीट मॅक्सिमम आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांक मेळटलो. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 54 टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग, हांव मुद्दम आमचो इश्यू सांगपाक सोदता ऑनरेबल मिनिस्टराक. पीपल इन मुर्मुगांव तालुका आर फेसिंग लॉट ऑफ प्रॉब्लम ड्यू टू द मॅन्डेटरी requirement of naval NOC for any construction work in the jurisdiction of Murmagaon Planning and Development Authority. It is given to understand that a restriction of 4-kilometer radius from the airport is maintained by the Navy for granting NOC. It is a time-consuming process to obtain naval NOC, taking minimum more than 6 months. I request Honorable Minister to impress upon the Naval Authority to at least exclude the area which are not coming under the flying zone or funnel area. हो इश्यू एक आमच्या मुर्मुगांव तालुक्यान सगळ्यांक लागू जाता साहेब, रायट फ्रॉम सडा टू अप टू कोर्तालीम सांकवाल पर्यंत. हेच्या भितर पीपल हू हॅड ऑब्टेन डेव्हलपमेंट परमिशन इन द पास्ट फॉर ग्राउंड प्लस फॉर 1 floor have only constructed ground floor, maybe for some reason that is financial, and now wants to complete the house are even not spared of the naval NOC. The Navy does not grant any post facto approval, hence they cannot get the completion certificate. हांव त्याच प्रमाणे ऑनरेबल मिनिस्टराकूय सांगपाक कितें आमची जी PSC सड्याचेर येवपाची आसा तेका लागून सुद्दां NOC मागपाक लागलेली आसा. आमकां NOC घेवची पडटा फ्रॉम द नेवल ऑथॉरिटीज. सो अशी जर प्रायमरी हेल्थ सेंटराक सुद्दां घेवची पडटा जंय जर आमचे फ्लायींग झोन लागनात, फनल झोन लागनात, थंय सुद्दां आमकां हे त्रास जावपाक लागलेले आसा. सो हांव मागता ऑनरेबल मिनिस्टराक कितें हेजेर लक्ष घालून म्हाका दिसता हेजे वरसून आमकां लोकांक खुबशे लोकांक आमकां हेजो बेनिफीट मेळोंक जाय. स्पीकर सर, speaking on demand number 58, I request the Honorable Minister to sanction all the pending application of Murmugaon constituency under Grah Aadhar and Ladli Lakshmi which are verified and are as per the scheme. So खूबशी cases pending आसा आमचे ती बेगीनच्या बेगीन आमकां क्लियर करून दिवची. त्याच प्रमाणे there are some cases marked to the committees जी कमिटीक धाडलेली आसा आनी ती जाली गेल्या 5 वर्सांसून थंयसर पेंडींग आसा ड्यू टू थोडे डॉक्युमेंट नासल्या कारणान. सो ती मातशी आमच्या कमिटीन कन्सिडर करून जी ग्रह आधार स्किम्स आणि बाकीची स्किमीचे जी कमिटी कडेन गेल्ली आसा ती बेगीनच्या बेगीन आमकां ती क्लियर करून दिवची ऑनरेबल मिनिस्टराक सांगता. स्पीकर सर, देर आर अबाउट 50 field assistant who are appointed on the contract basis in the year 2060 under Director of Women and Child Development and placed at various CDPO office are demanding regularization of their service. It has been 10 years now they are into service. I request Honorable Minister to kindly help this field assistant and regularize their services. Speaker sir, speaking on demand number demand number 48, Director of Health Service. I would like to thank Honorable Chief Minister and Minister for Health, Sri Vishwajit Rane, for sanctioning the much needed 20-bedded primary health center for Murmugaon, for which the construction will start shortly. This facility is a dire need of the constituency and the people of Murmugaon are very grateful to our government. Also, I'd like to thank the Minister for Health, Sri Vishwajit Rane, for granting us Urban Ayushman Anogya Mandir Center, which is recently inaugurated at Market Complex at Headland Sada. I would request the Honorable Minister to ensure that the required medicines are made available at this center through the Director of Health Service at all time for the benefit of public at large. Speaker sir, आयजूच सकाळी हांव 0 hours उलयलेलो डायलिसीस सर्विसीस. आमचे चिखले हॉस्पिटलान फक्त 12 बेडी आसा थंयसर आनी तेंचो टायमींग आसा अप टू सांजचो 6 पर्यंत.
हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता कितें खुबशे डायलिसीस पेशंट वाडलेले आसा आनी तांकां सगल्यांक ते एक तर बांबोये धाडटा नाजाल्यार सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान धाडटा फक्त जर आमकां एक 6 ते 10 पर्यंत सांजचो आनी एक जर बॅच वाडयलो एक 4th बॅच आमकां केलो न्हू जाल्यार आमचे खुबशे पेशंट जे डायलिसीस पेशंट आसा तांकां बेनिफीट मेळटलो सो एक बॅच आमचो 6 to 10 वाडोवचो आमचे डॉक्टर रेडी आसा फक्त तुमी एक इन्स्ट्रक्शन दिवपाची गरज आसा स्पीकर सर. Speaker sir, there are around 9 NGOs working in prevention and control of HIV under National AIDS Control Prevention Program for more than 25 years in HIV prevention and control program in Goa. Speaker sir, the decline in the detection of HIV cases in Goa is due to the major contribution of these dedicated and hardworking NGOs at the ground level, which are around 250 in numbers. Despite of working in this field and have devoted their entire life for the cause of HIV prevention, they are getting a very less remuneration and there is no financial security after their retirement. Majority of the staff has dedicated their prime years in the field of HIV prevention and have suppressed the eligibility days of getting the government job. I request the Minister for Health to kindly look into the same and provide necessary grants in aid to the Director of Health Service to such NGOs so that the staff remuneration can be increased and also some incentive for the government for job security point of view. Speaker sir, speaking on time sir. Speaker sir, speaking on demand number 47, first of all I would like to thank our Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant and our Minister for Health Sri Vishwajit Rane for continuously improvement in the health sector, especially at Goa Medical College. Operationalization of 2M hospital and link with GMC, starting offline OPD, including the addition of 19 postgraduate seats across 5 specialists, a new DM in neurology, 2 seats are some of the achievements during the year. Speaker sir, at GMC is overburdened. There is a need to establish an operationalization fully equipped cardiac care unit and full-fledged general surgery department in the district and sub-district hospital across the state and link the same to GMC. Speaker sir, हांव ह्या डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कट मोशनाक ओपोज करता. थँक यू स्पीकर सर. माननीय आमदार केदार नाईक, माननीय आमदार निलेश काब्राल. I rise to support the demands and oppose the cut motion. Speaker sir, Honorable Health Minister, आमचो हेल्थान बरें काम करता, but I would just bring to a solution. As Honorable Chief Minister budget speechan सांगला की 200 ती 250 सीट करता म्हूण मेडिकलाचे, पूण तेजे परफॉर्मन्स बजेटान ती 200च आसा. हांव नको कित्याक डिफरन्स जाला तो. हांव रिक्वेस्ट करता ते मातशें पळोवन घेवचें आनी 250 सीट जी आसा ती करून घेवची. आनी पोस्ट ग्रॅज्युएट जे सीट आसा म्हाका खबर आसा की ऑनरेबल मिनिस्टर की आमचे एरिया भितर आमकां खूब जाण जाय, पूण आमचे वर्साक 6 जाण वा 7 जाण जाता पोस्ट ग्रॅज्युएट, पेडिट्रिशियन, जनरल सर्जरी 10 जाण. सो मातशें तेजेर लक्ष घालून ती वाडोवपाचें करपाचें मातशें ऑनरेबल मिनिस्टरान करचें. ऑन्कोलॉजी युनीट तुवें एस्टॅब्लीश केला बरो आहा, पूण इतलो ओवरलेट जाला की खंय तरी तांकां सारकें हें मेळना. तुवें जरी टाटा कॅन्सरा कडेन टायप केल्लें आसा तेंय मातशें तुवें लक्ष दिवन आनी मातशें बरें करचें अशी विनंती करता. हरशीं GMC दोतोर सगळें बरें आसा, काम बरें करता, पूण एकूच हें आसा की तेका करपा खातीर ज्यो सर्विसीस जाय हे तुजें लक्ष घालचें. FDAचे सांगपाचें स्पीकर सर, आमी पळयता की FDAचे रजिस्ट्रेशन फॉर्म्स जे आसा टू मॅन्युफॅक्चर युनिट्स हे खूब रजिस्ट्रेशन कमी जाल्लें आसा. आनी तशेंच आमचे जे युनिट्स जे आसता होलसेल युनिट्स वा रिटेल सेल युनिट्स हेचेर लक्ष घालपाक जाय ऑनरेबल मिनिस्टरान. आनी खंय नाल्यार खंय जे वाटेर गाडे आनी दोस बाकीचे गोश्टी जे ओवरनायट जाता ताका खंय तरी टेस्टिंग करून खंय तरी जाग्यार हाडपाचें म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टरान घालपाक जाय. तिसरें स्पीकर सर, जे आमी म्हणटा की म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशनाचें उलयता, आमकां म्युनिसिपालिटी लागता आनी आतां इलेक्शनां बी येवपाची आसा म्युनिसिपालिटी बॉडीची. आनी एक बरी लोकगश्ट आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान केलें की आमची 90/10 बिल्डींग एक डिप्लेटेड कंडिशन, जशें हांवें सकाळी 0 आवर मेन्शन तुमी नाशिल्लें काडलेलें की खंय तरी म्युनिसिपालिटी बिल्डींग तें रिपेर जालां, आतां इनोव्हेशन करपाचें आहा. पूण थंय बाजारांत खुबशे तूं जेन्ना इनोव्हेशन येताना दाखयता
हांवें तुका रिक्वेस्ट केल्लें स्टार्ट केल्लो एवरी टायम रिक्वेस्ट करता आनी परतून रिक्वेस्ट करता की स्पेशल स्कीम फॉर रिहेबिलिटेशन जी पोन्नी बिल्डिंगां आसा बाजारांत ताका रिहेबिलिटेशना खातीर तुवें तो FAR FSI वो कितें तरी करूंक पडटलें स्कीम स्पेशली जे एक्झिस्टींग बिल्डिंग आसा आतां तितून एक्झिस्टींग बिल्डिंगांनी 100% कवरेज आसा आनी जेन्ना तूं न्यू बिल्डिंग काडल्यार करता तेन्ना हायट वाडयली जाल्यार 40% कवरेज जाता आनी हायट वाडय जाल्यार एक फ्लोर केलो जाल्यार परतून 50 दिता ही एक्झिस्टींग बिल्डिंगाचेर मातशें तुवें विशेष बाब मातशें करपाक जाय अशें हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक तुवें प्रॉमीस केल्लें म्हाका करतलो म्हणून बट खंय तरी करूं ना सो हेजेर कितें तरी स्कीम काडची ताका रिजनल प्लॅनाची गरज ना स्कीम ऑफ द एक्झिस्टींग हेजेर तुका करूंक पडटलें अंडर युअर बोर्ड हेजेर मातशें लक्ष घालचें हांव कितें परतून सांगता तुमकां एवरी टायम यू प्रॉमीस मी हें मातशें करून घे कित्याक आमचे डिप्लेटेड बिल्डिंगां खूब आसा स्पीकर सर दुसरी जी गोश्ट आसा तुमी ग्रांट ऑफ तुमी ऑलरेडी ऑक्ट्रॉय सगळो आमच्या म्युनिसिपालिटीचो काडलो आनी खंय तरी ग्रांट दिता ग्रांट येता म्हणल्यार ती वॉरस वयता स्पीकर सर ते टेंडर करता तुजे कडेन फायनान्सान वयता फायनान्सान येता म्हणल्यार पयशे बेजारले स्पीकर सर एक तरी पयलीं तुमी कितें करताले ते ग्रांट दिताले ते दिवपाक चालू कर UC दिना परतून फुडल्या वर्सा परतून घे पयशे तितले कमी दी उरले जाल्यार अशें करनाका की तुमी ग्रांट ऑक्ट्रॉय काडला सगळी गोश्टी तेंचे काडल्या तेंगे इन्कम ना स्पीकर सर आतां IDC आमचे म्युनिसिपालिटी तो IDC पयशे दिना सो हे सगळ्या ह्यो गोश्टी ते म्युनिसिपालिटी कशें चलोवपाचे स्पीकर सर सो लोकांचो टॅक्सूय वाडोवप तसो जायना पूण तुमी मातशें लक्ष घालून हे वर्साक तुवें फक्त 3 कोटी दिल्या नको कित्याक तशें केल्लें आसा तें एक तरी तुमी CMA सावन करा नाल्यार कितें तरी तेजे खातीर करचें अशें रिक्वेस्ट करता 15 फायनान्स कमिशनाचे ग्रांट जे आसता तेका बजेटूय देंवयल्लो आसा आनी तेजें युटिलायजेशनूय जायना सारकें स्पीकर सर हेजेर मातशें तुमी लक्ष घालचें कित्याक लागून जावचें एक रिपोर्ट घेवचो आनी वील नो दॅट इट इज नॉट हॅपनिंग बिकॉज ऑफ टेक्निकल जे इश्यूज जे आसा ते आसता आमी डिझास्टर मॅनेजमेंटा अंडर प्रोविजन तुवें केल्लें 1 कोटी यूज जाले 20 लाख आमी डिझास्टर मॅनेजमेंटा फंडाक तुजे कडेन मागले स्पीकर सर हांव नको कित्याक ते दिना डिझास्टर मॅनेजमेंटा फंड तुजे कडेन आसतना तुमी दिना ह्या वर्सा 1.5 कोटी केला प्रोविजन डिझास्टर मॅनेजमेंट अंडर 100% युटिलायजेशन कमी पडपाक जाय स्पीकर सर ते मातशें लक्ष घालचें स्पीकर सर तुमी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट ऑफ स्ट्रे एनिमल्स जे आमी आज आमच्या मतदारसंघात कॅम्प चालू आहा आतां स्ट्रे एनिमल्सा भितर डॉग्स येयले सगळे येयले आमी WSL म्हणजे वर्ल्ड वेटरनरी सर्विसा कडेन टायप केला एक म्हयन्याचो कॅम्प केला ते आमी कॉलर घालता आमी तांकां स्टेरिलायज करता सगळे येता पूण तूं ग्रांट आमकां येना स्पीकर सर हांव नको कित्याक म्युनिसिपालिटीचे स्वताचे पयशे इन्कम हाडपाक म्हणना मातशें तेजेर मातशें हांव धाडटा तूं मातशें करून घेवचें तुजे कडेन 8 कोटीचो बजेट आसा ह्या वर्साक फाटल्या वर्सा यूज करूं ना स्पीकर सर मातशें तेजेर करचें अशें तुमकां विनंती करता एरिया ट्रायबल सब प्लॅन हे केपें तालुका हेज गॉट द हायेस्ट ST आनी आमच्या मतदारसंघानूय जे म्युनिसिपालिटी एरिया भितर आसा पूण मातशें फायल्यो मातशें क्लियर जायना फायनान्सांतल्यान मातशें पळोवन घेवचें अशें रिक्वेस्ट करता स्पीकर सर दुसरी गोश्ट जी आसा अर्बन एरिया भितर जो तुमी क्रिएटींग फॉर एवेनस 2 लाख रुपया जे हेका म्हणजे गार्बेज इशू केला कितें पावता स्पीकर सर 2 लाख रुपया ते मातशें पळय स्पीकर सर वाडोवपाक मेळता जाल्यार दुसरी जे आसा सेंट्रल शेअर अर्बन डेव्हलपमेंट जे प्रधानमंत्री आवास योजना तूं सदांच प्रधानमंत्रीचे बरें उलयता आनी प्रधानमंत्री तुका बरो मागता आनी दोगांय बरें उलयता 1 नंबर 2 नंबर थंय उलयता हांगा 1 नंबर उलयता म्हाका खबर ना पूण खंय तरी तुजे प्रधानमंत्री हांगा कांयच प्रोविजन करूं ना आवास योजनाक कशें करप ते स्पीकर सर जी सुद्दां जे तुजे 130 lakhs तुजे दाखयला 25-26 ऑफ द प्रोविजन 130 lakhs वॉज गिवन टू यू बट यू स्पेंड ओनली 65 lakhs आमचे प्रपोजल जे जी सुद्दां वयताले तुवें केले हांव नो डावट पूण खंय तरी एक बिल्डींग जाले बाकीचे गोश्टी आमचो ग्रावंड हे ते कांय जावं ना ते मातशें तुमी लक्ष घालचें अशें तुमकां रिक्वेस्ट करता कित्याक आमकां म्युनिसिपालिटी लागता स्पीकर सर आनी तुमकांय खबर आसा आनी तूं काम करना अशें म्हणना आनी आमी एक प्रपोजल फॉर एक्वायरींग एडिशनल लँड आमी घातला तुजे कडेन इन जी फॉर तुजे कडेन प्रोविजनूय आसा 8 कोटीचें प्रोविजन आसा इन अ फायनान्शियल बजेट थंय आमकां दिवचो एक्वायरींग फॉर सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट जो आमकां जागो जाय थंय मातसो तुमी दिवचो असो तुमकां रिक्वेस्ट करता आनी इतलेंच मागता की ज्यो वुमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंट जे तुमच्या हातीन आसा आतां तुमी जे अंगणवाडीचे आनी सोशल वेलफेअर मिनिस्टराचे भितर तुमी एक अंडरस्टँडींग करून घेतला पूण कितले बरें चलता तें म्हाका खबर ना जेंचो गृह आधार बंद जाता म्हणजे विडो जाता तेणी DSS एप्लाय करूंक पडटा पूण खंय तरी म्हाका दिसता ते तुमी DSS एप्लाय करतकीर तुमी चालू करून ते बंद करपाक जाय एक 5-5, 6 म्हयने पयलीं एप्लिकेशन करून बंद करून मागीर DSS एप्लाय करून
DSSक सांगपाक पडटा की आमी बंद केला म्हणून आनी ताका बऱ्याक पयलीं ताची परिस्थिती सारकी आसना ताका 6-7 म्हयने लागता DSSक पयशे दिवपाक. सो आय वूड आस्क यू टू मेक अ कमिटी वेर इफ अ एप्लिकेशन कम फॉर DSS she says that I was getting 1,500 under this scheme, then automatically DSS should stop right to woman and child and stop the money, and the Department of Social Welfare should start the pension immediately. I think both of you should speak to each other and solve this issue, Speaker sir. Speaker sir, दुसरी जी आम्ही म्हणटा की आमच्या मतदारसंघात तुझ्या बजेटाचें हांवें पळयलां की म्हज्या आंगणवाडी सेंटर कार्यामोटी तिरामोळ अंडर डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड टाकी अशें हांवें 6-7 आंगणवाडी सेंटर बांदल्या. इनॉग्रेशनाक तुमी येवचे पूण त्यो सक्षम आंगणवाडी करच्यो अशें तुका रिक्वेस्ट करता. कित्याक ते बांदल्या न्यू अंडर हे आनी तितून सक्षम आंगणवाडी करच्यो अशें तुमकां रिक्वेस्ट करता. दुसरी जे तुमी ते हें दिता हांवें लास्ट टायमूय सांगलें आनी आतां परतून सांगता ती पॅकेटां दिता पळय ती भुरगीं कोण खायना ती मागीर खंय तरी आमी गोशाळांत धाडटा सगळीं. सो खंय तरी चेंज करून तांकां जेंकां लोकांक जे खावपाक जाय जे तांदूळ दाळ हे पयलीं दिताले ते कशें तरी तुमी चालू करचें अशें रिक्वेस्ट करता. आय नो यू हॅव बीन टोल्ड बाय द सेंटर वॉट एवर टू बी तूं साखरेच्या जाग्यार जोगरी करून तांकां हें दिता लस्सी दिता हे सगळे गोश्ट पूण ती भुरगीं घेयना स्पिकर सर. तेजे खातीर तुवें मातशें तें करचें. ज्योतिबाई आसा ते बरें काम करता. आतां आंगणवाडी तुवें सांगलां की 1 वर्सान every year you will advertise. Good thing. At least every year you will advertise and you will fill in this post. So it is happening for last 1 year under her leadership and under your leadership. It is helping. But my request to you is the retirement benefit for Anganwadi workers which you have started with the help of Honorable CM. I think you should just look into the scheme again and try to increase a little bit because the scheme, though it provides, ours is the only state, one of the states who gives. But I will request you to just look into it and raise that amount आणि हे करचे अशें तुका रिक्वेस्ट करता. दुसऱ्या स्पीकर सर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हांव तुका म्हाका दिसता 3 फावटी सांगलें की आमचे गार्डन फॉरेस्ट डिपार्टमेंट मेंटेन करता ताका एक्सटेंशन गार्डन तुजो PCCच्या फाव नको कित्याक तो आमचे रागार तुवें सांगलां आमचे रागार जावपाक जाय म्हूण. आमी कितलेच फावटी बरयलें ताका एक्जिस्टींग गार्डन आसा ते मातशें व्हडलें करून ते घेवचें म्हूण आनी तुवें अर्बन लंग्स करपाचो हांवें तुका प्रपोजल धाडलो आज पासून तें वचना. हांव नको म्हजेर बेजारा कित्याक बेजारा म्हाका खबर ना पूण तुका अशें ते PCC सांगून करून घेवचें एटलिस्ट हे 7-8 म्हयन्यां भितर जातलें कित्याक आमचे कडेन 3-4 जागे आसा वेर यू वॉन्ट टू मेक अर्बन लंग्स आनी इफ दॅट इज ओन्ली थ्रू युअर स्कीम थ्रू द फॉरेस्ट आमचे गार्डन तूं मेंटेन करता ते मेंटेन करतात फक्त झाडांक उदक घालता आनी ती झाडां जाल्यार वाडटा पूण खंय तरी अपग्रेडेशन मातशें तुमी करून घेवचें अशें मातशें ते PCC सांगचें अशें रिक्वेस्ट करता. टावन एंड प्लॅनिंगाचें हांवें तुका ऑलरेडी सांगलां तुवें म्हाका प्रॉमीस केला आपण येवन जे पोरनी बिल्डिंगां जे आमचे म्युनिसिपालिटी एरिया आहा ताका स्पेशल FAR FSI 60% कवरेज अशी कितें स्कीम करची. आनी हांव ते 39चे कांय उलोवचो ना पूण हांव एक रिक्वेस्ट करतलो की जेन्युइन केसीस म्हज्या मतदारसंघाचे तुजे कडेन 39 एयाचे कितें रिजनल प्लॅन फुडें वचना. 300 स्क्वेअर मिटर 200 स्क्वेअर मिटर 500 स्क्वेअर मिटर लोकांक आतां उदकाचो लायटीचो उदकाचो प्रॉब्लेम जाला. लोकांनी घरां बांदल्या कश्टांनी पूण खंय तरी तांकां लायट उदक मेळना आनी दे हॅव मेड अ रिक्वेस्ट टू यू फॉर चेंजींग देम under 39A so that they can start staying in that houses. जे लोक बोर्ड मारता ते म्हाका पडोवन गेले ना पूण म्हज्या मतदारसंघान जे तुका हांव स्पेशली रिक्वेस्ट करता ही 39A जी लोकां खातीर त्या 300 स्क्वेअर मिटर आनी 500 स्क्वेअर मिटरांक मातशें तूं करून दिवचें. दे विल ऑल ब्लेस यू आनी मागीर जाय जाल्यार दे विल ब्लेस यू इन सच अ वे दे विल बी पार्ट ऑफ युअर बिग पुजाज वॉट यू डू एट युअर हावस एंड एवरीवेअर. म्हजें रिक्वेस्ट इतलेंच आसा की दे विल सिन्सियरली ब्लेस यू. हांव जाल्यार तांकां सांगता तुजो फोटो काडून तांच्या देवाचे कुडीन घाल म्हूण म्हणजे हे 39A जालें पूण म्हजें घर जालें अशें तुका रिक्वेस्ट करता आनी मातशें करून घेवचें. लोकांचे कोण जीत आनी कोण उलयता तें म्हाका खबर ना पूण आमच्या मतदारसंघाचे ज्यो 300-500 स्क्वेअर मिटराचे तुजे कडेन केसी येता त्यो मातशें करून दिवच्यो अशें तुका रिक्वेस्ट करता. आनी तुजो म्हाका तेंच्या वांगडा एक फोटो दिवचो ते हांव मागीर फोटो तांकां तेंच्या घरान लावपाक येता. स्पिकर सर दुसरें जे डेंटल कॉलेजीचे तुका रिक्वेस्ट करता. डेंटल कॉलेजीन तुमची ह्या वर्साक भुरगीं ऑलमोस्ट 50 भुरगीं पास आउट जाता and all 50 students cannot work in that dental hospital as interns. So आमचे हितू भितर तुमी घालचे. So maybe keeping 15-20 of them remaining you can put in all our तुवें म्हाका प्रॉमीस केल्ले CHC आसा ती सब अर्बन अजूनही तुज्या रिपोर्टान म्हणजे सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल खंय दिश्टी पडना. आतां आमची कुशावती डिस्ट्रिक्ट जाली आतां ते डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचो दर्जो दिवन ताका करची अशी विनंती करता तुजे कडेन कित्याक डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचे इक्वलंट तुवें करून घेवचें. तुवें म्हाका सब डिस्ट्रिक्ट 1-2 वर्सां जालीं स्पिकर सर तूं इनॉग्रेट केल्यार पूण अजूनही तो सब डिस्ट्रिक्टाचे ताका टॅग तुजे बजेटानूय येना
I was seeing going through your performance budget. It is not mentioned also that sub-district. You have your Honda Hospital and Mapsa Hospital and Margaon Hospital. But कुच्चोऱ्याचे जे हॉस्पिटल आसा ते मेन्शनूच ना. तेजेर मातशें तूं लक्ष घालचें. I know you are a dynamic minister. तुजे जाय जाल्यार करपाक मेळटा. तूं कोणाक भिना आनी तूं करून दिता. ते मातशें तुजे 8-10 म्हयने आमचे उरले ते मातशी करून दिवचे आमच्या लोकां खातीर अशें रिक्वेस्ट करता. तशेंच तुका सांगलां तशें MDS आनी BDSची भुरगीं जी तुजे पास आउट जाता ते कुच्चेऱ्यार घालची आमच्या हॉस्पिटलान तुम्ही एक्स्ट्रा घालची सो दॅट एंड मेक अ प्रोविजन एवरी इयर दे गेट रिपीटेड इन देअर प्रोग्राम सो दॅट दे कम देअर स्पीकर सर लास्ट एंड नॉट द लिस्ट IPHBचे काम बरें करता 100 बेड्स आनी तूं वाडयता पूण तितू भितर म्हजें एक रिक्वेस्ट आहा की तुजे जे पेशंट दवरपाचे खंय तरी तूं एक सिस्टम चालू करता सो दॅट दे कॅन बिकम viable and get all. I think, I don't know what is that scheme you have called, but you had mentioned that you are starting building the facility there so that the patients who get well are kept there for some time, observed and then sent to home. So here much begin culture because people are all in that ratio where they want these people to be treated well and they can go there as well so that they can go well as well and to be taken in their homes. So that after your hospital treatment, you keep them there so that they can be really well. Speaker sir, last and but the least, म्हणजे इतलेच तुका रिक्वेस्ट करता हांवें सगळ्यो गोष्टी तुका सांगला 21 तारखेर म्हज्या मतदारसंघात तूं येतलो जशें म्हणटा फॉर इनॉग्रेशन आनी म्युनिसिपालिटी इलेक्शन्स आतां फुडें वयतली हांव इतलेंच मागता तुजे कडेन की जे वुमन एंड चायल्ड TCPचेर हांवें म्हजे तुका रिक्वेस्ट केला हांवें तांकां सगळ्यांक फोटो फ्रेम करून दवरतलो 39A 300-500 स्क्वेअर मिटरची जी आमच्या मतदारसंघाचे येता कोणूय कितें उलोव तूं मातशें करून दिवचें अशें विनंती करता परतून एकदा स्पीकर सर थँक्यू आय सपोर्ट द डिमांड्स अँड ओपोज द कट मोशन थँक्यू स्पीकर सर बस माननीय सदस्य ऐकून घ्या The following name has been deleted from the proceedings of the House dated 11/3/2026. During discussion and voting of the demands for grant day 1 uttered by Honorable MLA Sri Viresh Burkar, Paresh Gaitonde and Ashok Kadeli. This is expunged from the proceedings of the House. Number 2, the following name and words has been deleted from the proceedings of the House dated 11/3/2026 during postponed calling attention uttered by MLA Sri Michael Lobo. या subjectचेर गोय चलता आयज. Secondly, Mr. Singh and Ms. Saxena. The third, the following words have been expunged from the proceedings of the House dated 11/3/26 during question hour uttered by Honorable Leader of Opposition, Sri Yuri Alemov. Actually, हे शब्द वाचपाक सुद्धा म्हाका बरें दिसना, पूण ते एक्सपंज जावपा जाय म्हणून हांव हावजांतल्यान वाचतां आनी अनवॉन्टेड वर्ड्स जे पळय आसा हांव सगळ्या ऑनरेबल मेंबरांक रिक्वेस्ट करता की असले शब्द वापरचे न्हू. की हो गू न्हंयत गू वता व्हेरी सिंपल. आतां गू जेन्ना न्हंयत वता नुस्त्यातल्यान आमी खाता हे सेफ असं काय कितें म्हणजे आता आमी गोंयकारांनी गू खावप. These are expunged and I give ruling on this. I wish to inform the honorable members of this House, the representative of the press and the general public that once the chair has pronounced a ruling directing that any portion of the proceedings of the House be expunged, such a portion shall be treated as having been removed from the official record. Consequently, the expunged portion, whether in the written record or in any audio-visual or videographic form of the proceedings, shall not be published, reproduced, circulated, transmitted, or otherwise used in any manner whatsoever. Any publication, circulation, or use of such a expunged proceedings will be treated as holding the House in contempt, thereby inviting appropriate action in accordance with the rules, privileges, and established legislative practices by authorities concerned. Yuri Bab, go ahead.
स्पीकर सर जे एक्सपांज केले ते बरें ते सायंटिफीक टर्म आहले तेच उलयना रिप्लायन जे पडाले स्पीकर सर I rise to speak on the cut motion and oppose the demands. I'll start at the start with a topic that is hotly debated, the Town and Country Planning Department. And start with specific observations with the budget utilizations of the TCP department. It's because the department's total budget definitely has increased from 2369 lakhs, 24-25 on Ashille, to 3886 lakhs proposed for 26-27. Anik Sarkar is announcing of bigger allocations, but the ground reality, if you look within the TCP department, shows very poor utilization. I would be happy if I am wrong and corrected. Because the capital project is almost zero work in the current financial year. It's because 50 lakhs was allocated for TCP buildings, 150 lakhs for land acquisition and urban infrastructure, 150 lakhs for development works of planning authorities. But till January, Speaker Sir, till now not a single rupee has been spent. This means 3.5 crores of capital budget remained idle. Speaker Sir, the government allocated 450 lakhs for planning and development authorities. But in 24-25, yeah, orsak 27 lakh was used. In 25-26, this year, no expenditure was recorded till January. So these authorities, because are planning today for Panjim, for Mapsa, for Margao, for Vasco. The government allocated because of 50 lakhs for the Goa Conservative Committee. And so role ha ki amche dais, amche heritage structure, amche culture, amche conservation zone protect kurpa. But for 2 consecutive years, Speaker Sir, not a single rupee has been spent from the 50 lakhs. Speaker Sir, Anna, what appears surprising and seems to be a disturbing pattern within the budget are burning issues of land use and change of use. The Chief Minister and the government might be indifferent to the people's protests, but Speaker Sir, there were only 5 lines mentioned in the budget speech with regards to TCP. Very small allocation when it comes to 39 crores for the entire TCP department. So the focus today is on process, doesn't seem to be on planning. That is the main role of the Town and Country Planning Department. Aaj je budgetary provision kela, this talks about digitizing approvals. This talks about town planning requires master plans, infrastructure planning, mobility planning, environmental zoning. हे जे कांयच उल्लेख बजेटान केल्ले ना. आता ODP चे पासून no mention of the regional plan or the ODP as well. Speaker Sir, budgetan जरी तर चयल्यार tourism आणि construction priority. म्हणजे the speech emphasizes on tourism and construction sectors. हे जरी तर चयल्यार Speaker Sir, particularly in coastal and tourism areas. Speaker Sir, there is a silence on the carrying capacity. Now, right from day one, when we were MLAs, right from day one, I was talking about this carrying capacity of every village, of every town, of every constituency needs to be mapped. Speaker Sir, culture दिसाक मुखेलमंत्री जेन्ना आमी डिमांड्साच्या वेळार जेन्ना बजेटाच्या स्पीचा वेळार सांगले, he says he is tied up with Terry. आणि ऑक्टोबर महिन्यान MOU जो साइन केल्लो तो टेबल कोत म्हणटालो. अजून आज टेबल केलना. कालच्या दिसाक सांगलो तेणे टेबल कोत्तो म्हणून. स्पीकर सर, कॅरिंग कॅपॅसिटी गोंयची डिफायन जावपाक जाय. कित्याक ज्या पद्दतीन आज रस्त्याचो इश्यू आसा, उदकाचो इश्यू आसा, लायटीचो इश्यू आसा, जे उदक साधारण 2 वर पासून गोंयकारांक पावना. म्हाका दिसता very necessary that this carrying capacity needs to be defined rather than a Wayanad-like situation. Last year budget sessionak आमी वायनाडाचे एक डिबेट केले की आणि माधव गाडगिलजीन
आमकां सगळ्यांक एक म्हाका दिसता एक रिपोर्ट आसा and he warned that this carrying capacity with our fragile environment needs to be defined. It's because I do not understand why the government does not, this had to be done right at the start. Arts, because if we look inside the assembly, I do not know whether the Honorable Minister will invoke the Suraksha Kavach of sub judice matter. No doubt that this matter is sub judice. But Speaker sir, if you look at the, I would possibly call the reckless driving. When I say reckless driving, this ministry follows no speed breakers, no traffic signals, no rules of the road, and no carrying capacity. The final destination seems to be land sale. Now, Speaker sir, regional planaचे जायते जायंगा उलयले. And regional plan is a map that was meant to be a promise. And म्हाका दिसता, this is a story that lies shattered. And Speaker sir, basically what is happening in the state of Goa, once upon a time, म्हाका दिसता not very long ago, Goa decided to do something sensible. And it said, and I quote, "Let us draw one honest map of ourselves," unquote. And this map should not be decorative. It's because ya mapa purmane, it would decide how the homes in Goa would grow, how the farms would survive, how our forests would breathe, where the sea must be left alone. And this map was called regional plan. And the regional plan, Speaker sir, was supposed to be a plan that was a 20 to 25-year-old vision for land use. And a collective agreement, this was supposed to be a collective agreement between the government, between amche Paryavaran, amcho lok, and the economy. A document, Speaker sir, the regional plan was something that said that this land feeds us, this land protects us, and this land should be built carefully. In theory, Speaker sir, regional plan is sacred. And if Jenna notifies a law, it should be changed rarely, carefully, and only for public interest. Because, but then came the correction clause. Somewhere along the way, power grew impatient with patience. As I say, in the Town and Country Planning Department, it started with 16B, a small clause, 17.2 and 39A. It's because when it was introduced, it sounded harmless. It said, and I quote, "If there is an inadvertent error or any inconsistency in the regional plan, the government may correct it," unquote. Speaker sir, lokank disle what could oppose correcting an error? Speaker sir, after all, ami zori torchelyar, maps can be wrong, survey lines can shift, and clerical mistakes can happen. But Speaker sir, je a section 17.2 ashille or 16B at the start, this was when the pencil became a bulldozer. What was supposed to fix mistakes became a tool to rewrite the map plot by plot. Speaker sir, instead Jenna of rewriting the entire plan, there were individual applications that were entertained from landowners asking to change the specific plot. म्हणजे एक field, एक shed, एक orchard area, a slope overlooking a river or a village edge next to a forest. And every application, right, if you see 2017 onwards, it said this zoning is an error. One signature, quietly land changed. आता पयलेचे जे TCP आता नाव घेवपा न्हू, but जे आदले before your predecessor, he changed lakhs, you said last time, almost close to a crore of square meters of land. Speaker sir, from green to yellow, from orchard to settlement, from agriculture to construction. And here jenna kotna, Speaker sir, je original issue ashilo that had to be a village discussion. There had to be some sort of an impact assessment. There was no impact assessment when it came to water,
when it came to roads, when it came to parking, when it came to floods, livelihoods of Goans. Speaker sir, so the regional plan that was meant to be a collective vision began to look like patchwork, quilt stitched by private interest. Speaker sir, now when I say the quite magic of this inadvertent error, now here's the beauty of this clause. It never defines, Speaker sir, what is an error. It never decides who decides whether it is inadvertent, how many corrections are too many. Speaker sir, so error becomes elastic. So if land was valuable, it was an error. If development was planned, the map was mistaken. Speaker sir, hundreds, if you see this saga within the TCP, hundreds of such corrections were approved. Large continuous tracks quietly shifted land use. Anik, the regional plan was altered without even being officially revised. And that's because sir, one day when the court looked at the map and the court said one simple question, and I quote, if every plot can be changed individually, what is the point of a regional plan at all? Unquote. When the matter reached the High Court, the judges essentially said that a regional plan is not a suggestion. A regional plan is a draft that never ends. It cannot be dismantled one plot at a time. Because the court observed that 17.2 had become open-ended. It bypassed public participation. It undermined the very idea of planned development. Because so the court read down this clause, and I quote what they said: "You may correct genuine mistakes, but you cannot use this clause to replan Goa through the back door." Unquote. So, Speaker sir, what was lost along the way was fields were filled. Hillsides were already cut, settlement zones already sprawled. Speaker sir, हितून लोकांमध्ये भय झालो, public trust was damaged, and people stopped believing in the map, because a map that changes quietly at night is not a plan. Speaker sir, so the regional plan that was meant to ask how should Goa grow, and clause 17.2 answered instead that who asked for this land to change. Because that is why this issue today is not technical. It is philosophical, ethical, and democratic. The regional plan that was meant to be Goa's collective future, 17.2 turned it into a private correction, until the court reminded us that the planning cannot be done plot by plot. Now, Speaker sir, more than the demand for funds, I believe the issues are different. The Honorable Minister, I would like to bring it to his notice. One of the main contradiction that is debated. One of the main contradiction is and this is the central contradiction, whether Goa needs such a plan, whether there is no housing need, there seems to be massive construction. This is the most devastating contradictions. Because in plain terms, Goa has more houses than people and still does. म्हणजे 2017 सरकारान 66 lakh square meters म्हणून जो मंत्री पयलींचो आसलो, he is denying. He converted that into settlement. Now, whatever it is, when applications were taken in, whether it is done, the whole process is done, several people, it started with a loophole. Because so if we look at this is not demand-driven development. This is speculation-driven. This is investor-driven. Because and seems to be like a lot of people across the country, metro cities of India come to Goa. So, Speaker sir, in simple terms, housing is turning unaffordable to Goans. But if you look at the legal shell game, 16B, 17.2, 39A, each time court blocks one door, the government opens another. Now, because if you look at 2017,
16B was bought. The purpose was spot convergence. It was the outcome was challenged in the court. 2019, when we were in the House, the purpose got 2019 there was an interim stay. The government blocked. 2023, Section 17(2) was, the purpose was error correction. It got stayed in 2025. In 2024, 39A, the purpose was conversion. Today, the outcome is under a PIL. So if we look, Speaker Sir, whether this is governance or whether this is trial and error lawmaking to defeat judicial oversight. Speaker Sir, whether this is a cat and mouse games between citizens and the government. Now, a few things that I'd like to point out to the Honorable Minister and this House, Speaker Sir, is, for example, a property in Old Goa, 1.6 lakh square meters of hilltop land, adjacent to a protected buffer zone, 100 meters, close to the Karambolim Lake wetland influence zone. There seems to be a railway tunnel moving underneath, restricted zone slopes. Despite all this, despite landslide risk, there is tunnel cracking that happened in 2021. Water flow disruption, the TCP approves this particular convergence. Because so, environmental safeguards, whether they are procedural, these objections were raised by 500 residents, but it's still whether these residents protest today, Jayapad Goenka Gata, whether they are functionally irrelevant. It's because if we look at, I'm picking few cases, Chopde and Mandre. Now, the existing settlement today is 2.8 lakhs, but the proposed new settlement is 3.5 lakhs in 2 years. This means new construction. And the historical village footprint, what happens to that? If we look at Mandre, 3,15,000. Now, yesterday there was some figure saying that totally 12 lakhs or something is been converted. You possibly give the figure. It's because if you look at the forest or the hills, there seems to be villages in Goa are hydrologically designed. I'd give you an example of what is happening in my constituency. Hills, fields, the settlement, they work together. But if we don't, if we destroy these logics because of flooding, landslide, water scarcity, this seems to be anti-planning. So what we see is spot zoning through different routes. What 16B, 17(2), 39A represent the resurrection of spot zoning under new names, different section, same intent. It's because if you look at an example, a property in Anjuna that was bought in December 2022 for 74 lakhs was converted in March 2023 and was sold in June 2023 at 6.8 crores. So what was bought at 74 lakhs was sold for 6.8 crores, 800% returns in 4 months. Now the TCP ministry is one of the most talked about ministry. I believe the Honorable Minister will agree that the TCP ministry controls not only the department but controls the government. This has been the power of that ministry. It's because as long as you are the TCP minister, you control the government. It's because, so if we look whether laws are changed because of this, whether transparency is resisted, the Honorable, it's for the House to decide. So if I summarize it, Speaker, Goa today has no shortage in housing. It has a zoning surplus. Lakhs of vacant homes are already there in our state. Certain sections, 16B, 17(2), 39A, turned land use planning into a cat and mouse game. Speaker, sir, my opposition to these demands is because if these decisions today are routinely challenged in the court, repeatedly struck down and questioned by judiciary, if it is opaque to this House, we as citizens across the states, because sir, it is the duty of the Honorable Minister to enlighten us. Now, over the last few years, if you see PILs have been challenged, ODPs have been challenged, ad hoc zone changes have been challenged, court judicial intervention
to the statutory provisions misused. So if we look at this, because maka dista ki in legal fees, I had put a question, 8 crores 70 lakhs in legal fees in the last 6 odd years for the TCP to defend its own decision. Aj lokamade bhai asa, anik these decisions irreversible. The Honorable Minister, when there was a protest, changed the zoning within a particular, kept it on hold in a constituency in Santandre. So, Speaker Sir, the people are fearing that their paddy fields, natural cover, eco-sensitive zones has resulted, have been approved, and this has resulted in loss of green cover, fragmentation of agricultural land. Speaker Sir, whether this House should decide whether this is development or what. Other Speaker Sir, if I try to summarize what is happening in the TCP department, a TCP department has to be a planner. It should not be a litigant. It should be a regulator, not a facilitator, and it should be a protector of Goa's land. But Speaker Sir, if we look, currently I believe it is best for the minister to answer of what he's aware of the situation in the house, outside the house. But specifically, Speaker Sir, ek Majja Matdar Sanghan, I would like to recall and possibly show the Honorable Minister a hill cutting that is happening in Kankhana Muddi, Panjurkoni. Now, he is well aware of it, and I had written a letter to him as well, and this I'd possibly hand over this letter to him again. It was written to the CTP. Speaker Sir, now this hill, the Honorable Minister had made sure that first when I raised it, amgelo rakandarachi vaat Kunkodin. And ती वाट आता या builder lobbying and it has been destroyed. You are aware why you've given the permission again when the technical clearance was revoked. The people are agitated. Speaker Sir, we as lawmakers, when the minister is on record and said that this particular is a hill, you look at the pictures, Speaker Sir, the slope, it is a rocky area, it is an aquifer right in front of the main road. It is looking like it has been murdered. The way I tried to, I have written it, I've spoken to your CTP, and the file is pending with you. I request you that this has a lot of sentimental value to the villagers. This land belongs to Kunkolkar's Rakondar. Tinga puja jata, tinga ront gata, sagle jata. Aaj zoritor ye mukar ya paddhatin ek villagin. It is a laughing joke for me. And when I asked the CTP, she said that the file is pending with you. You have to immediately reject it. This is not in the interest of my constituency or the people. Speaker Sir, magadista ejer tuye maka tabortob uttar dipak. This is not. You might have pressure. Secondly, KK builder mo. And the KK builder mo jenna Chandorche gawan एक project येतालो. एक साइडी आमची हेरिटेज विलेज म्हणून डिक्लेअर जाता. दुसरे साइडी मेगा प्रोजेक्ट येता. हेजेर मान्य मंत्रीन हेजेरूय तुवें जेन्ना कॅन्सल केलें, what is happening? Technical clearance withdraw केलें. I've seen under the principle of natural justice, this seems to be the department's way of functioning. Under natural justice, they give them time, they get a stay. Now, this KK builder today is building a massive project day in my village where there is no proper water. You all are calling it a heritage village, and people are on the streets. Although they won it in the court, last session I told the Honorable Minister that you have to challenge it in the Supreme Court. Because this is a heritage village, declare this particular area. Because म्हाका दिसता हेजेर मान्य मंत्रीन आमकां ताबडतोब अश्युरन्स दिवपाक जाय. हे दोन्ही प्रोजेक्ट जे आमच्या मतदारसंघात जाता. दुसरें स्पीकर सर, एक हांव मंत्रीच्या दोळ्या हाडपाक सोदता. सर्वे नंबर 53/0, 54 and 55. Today in Maina Kepe, 7,60,000 under the firm of Philomena Realty is doing massive hill cutting and tree cutting. 7,61,000. Maina Kepe.
आणि कंपनी नाव कितें स्पीकर सर, फिलोमेना रियल्टी, आणि हेच डायरेक्टर कोण हो? अमरजीत Honorable- सिंग आणि रवी सिंग. Article 16, I would like to move a motion to extend duration of the sitting of the House by 1 hour. The question is the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Those against may say no. And the ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. Speaker sir, this particular hill cutting, massive, and tree cutting to the extent of 7,61,000 square meters is happening since the last 3-4 days. And massive, Sarge, absolutely massive. Because if we look, we also debated about the Margaon Kabristan issue would be resolved. I think the Honorable Margaon MLA is there. And he also, because a lot of it is pending now for so long, and we have expectations because of that this issue also should be resolved. आज ज्या पद्धतीन गोंयांत हिल कटिंग जाता, ज्या पद्धतीन आज गोंयांत more than 1,000 sections, the people are scared. Because there is a movement of enough is enough, headed by a retired Chief Justice, Ferdinand Babri-Bello. And we have also moved a bill. Whether that bill is going to come, whether it is going to be vetted in the law department, whether it is going to come from the TCP department or the agriculture department, the main reason, Speaker sir, people fear. And they fear, and their demand is that we want the repeal of the section 17(2) and 39A. We have moved the bill. What steps is the government taking on the same? Speaker sir, Jenna Makadista Mantrin, आज he's a senior member, his family has some name, not some name, they have some value in the state of Goa. So he should come clear on the way people are protesting, and I believe that we need to protect our environment. Other Speaker sir, जे हांवें सांगलां ते कांगडा मोडी आनी चांद्रा आमगे तितून मातशें तूं दिनाका, you know the person, Narendra or someone, I'll take the name. Speaker sir, हे म्हाका दिसता बंद जावपाक जाय. हे जे म्हाका दिसता I will not take, you know even about the fish mill, and you gave me last time. Now don't look on the right side and don't look behind, because I know that what is happening, and we will, I'm telling you, the Honorable Speaker, that this will never see the day of light. Never. It will never happen. It is a private land. There is, the municipalities have revoked. There are no proper approach roads. It belongs to, it is being shown, manipulated. You agreed, but you put that thing on hold. I don't know why. You've kept it on in abeyance. Whether it is kept in abeyance like Santandre, I don't know. When it will be reactivated. So that Pakadista ek tuyen amka jana assurance dila, you have to act. In the House, when you are telling us now, or you will give us assurances, ye 3-4 roz to sangla, teacher mashe to act now. Because speaking on the public health services, the public health sector in the state there seem to be two contradictions. The healthcare facilities and have to be upgraded in GMC seems to be the focus on super specialties, doctors, on other provisions within the tertiary healthcare. But there is a failure because at the district and the sub-district hospitals, they are basically forced to go to the tertiary care. There is a mismatch between technology claims and the treatment capacity, and the load on Goa Medical College is just increasing. Because why this discussion is necessary? This is because health is not only about announcements, it's about devices, about physical infrastructure, conferences. Because health is about whether a patient gets timely treatment near home. And when I speak about that, because today, aaj Goyan Zarito failure, diseases are rising, referrals are rising, district hospitals are unable to absorb this land. GMC today, Speaker sir, is overcrowded not by choice but by compulsion. Speaker sir, if you look at the rising disease burden, between 22 and 24, if we talk about cancer in the state of Goa, Goa recorded 5,218 cancer patients. That is 145 cases every month, 4 cases every day. If we look at diabetes, because 44,811
diagnostic type 2 diabetes from December 24 to 25 under DHS alone. Forget about the private sectors. Because what I'm trying to say is that the district and the sub-district hospitals, there seems to be weak link. When I say that, South Goa district hospital, hospicio, the functional reality, if you look at it, because there seems to be still no neurology, still no cardiology comes only once a week, no proper oncology, no nephrology. It's because diagnostic tools today, this is the, I think just couple of days back, it was 4 years. No CT scan, no MRI, no angiography, no bone marrow or any type of liver biopsy. Aaj, the critical care because is limited due to the ICU lacks specialists. When we say that, there seems to be also shortage for ventilators during emergency. Aaj, because blood services, there seems to be no proper component of blood therapy. The conclusion because from this is that hospicio is not a secondary hospital. It looks like it is a referral point. And the people of South Goa basically will agree to what I'm saying. It's because there seems to be a technology push. But district hospitals, the treatment gap remains to widen. Aaj technology zori to raha, no specialist does not reduce the referrals, it is only increasing them. The cardiology unit, Dr. Pramod Sawant, the Chief Minister, Honorable Chief Minister, wore a heart in the last 2-3 days. But one cardiologist visits the South Goa District Hospital once a week. It's because he comes on Thursday. So I would like to ask the Honorable Minister, do people have to wait for, do heart attacks happen only on Thursday to the people of South Goa? Thursday, heart dukot tengele. Kari Thursday Dakshin Goaच्या लोकांक दुखता. Thursdayचो तुम जेन्ना दोतोरा धाडटिंगा आनी हे 3 वर्सां जालीं आज the strokes do not follow any OPD schedules. He knows. I did give him credit for the model that he's done in the health sector. But because once a week cardiologist only satisfies files, it does not save any lives. When I say it does not save any lives, because this explains why all the cardiac cases are referred. Now, if you look at the referrals, because to GMC, it is growing. So 2021 आज जे 9,500 आशिल्ले, 2022 आन 10,600 जाले, 2023 आन 12,300 जाले, 2024 आन 14,900 जाले. These are the referrals. So hospital-wise, if we look, North Goa District Hospital 7,326 referrals, South Goa District Hospital 4,700 referrals. Ponda referrals have quadrupled. आता थिंगा Ponda election हा. आम्ही ऐकला हालपोर कोड येवपा शकता. आता आजू तू आश्वासन दी पोंडा करा मागीर मुखार आश्वासन दिवपा मेळपा ना आमी कॉलिंग अटेन्शन घालपा ते दोतोर थिंग भोंवत आहा थिंगा आहा दिसता म्हाका आज दिसता पोंडाचो स्पीकर सर आमकां दिसता की आज दिस हॉस्पिटल फॅसिलिटीज दिस हेल्थ केअर फॅसिलिटीज लेट मी कम to what is happening in Goa Medical College. Now, advanced diagnostic handling of the ICU load, handling of oncology, neurology and cardiology. This because any research and training. This is because GMC today is overcrowding. There are people from neighboring states also coming. Whether Goans should be given preference, whether they can be given preference, because this needs to be looked very, very specifically. Today, Goa Medical College absorbs the failure of these district hospitals. And blaming GMC today, because without fixing this district misdiagnosis is the crux of the matter. And because Goa's public health sector, जे आमचे आदले मुखेलमंत्री जावं प्रताप सिंग राणे आमी सगळ्यांचे पड PHC, CHC, UHC हे सगळे जे प्रोजेक्ट बांधलेले. Today, if you look, PHCs in the state of Goa are becoming only for screening. They only screen. The district hospitals is only to refer. And the GMC tries to treat everything. So there is no strong middle layer at all.
There is no middle layer. There is not a resilient health system. Last time when we spoke, 1 year before, the Honorable Minister said that he would get a doctor from Bombay and a committee would be formed. We would be taken into confidence. There seems to be, we are kept in the dark. I don't know, Speaker sir. This is a centralized emergency system by default. Speaker sir, only if we announce conferences and all this, this is not going to resolve, not going to fix the problems. Speaker sir, let me place the status of the staffing. The staffing seems to be one of the major problems in the Goa health sector. If you look, Aldona, Balli, Kandolim, Kurtorim, major vacant positions. Speaker sir, Goa Dental College, also there are 64 vacant positions. IPHB, vacancies for director, professor of clinical psychology, associate professors in psychiatry. Speaker sir, psychiatry, nursing, several technical staff missing. Nursing staff within the health sector, hundreds of posts, attendants, so many people are there. So, Speaker sir, in this IPHB as well, today, aaj ek shortage of this psychiatric specialists, nurses. This undermines the very principle of health services. And you all are straining or putting I salute them because under the stress and strain today they are performing. But this department is under sanctions because the same is in the faculty and specialist shortage, multiple sanction posts in cardiology, radiation, pediatric surgery, urology in GMC. Associate professors also dozens of vacancies. Emergency medicine, pediatric surgery, oncology, radiation, general medicine. So there are so many vacancies, Professor. Aaj assistant professor jenna service shortage, tejer jenna oloita, 15 sanctioned in emergency medicines. None have been filed in emergency medicine. Because so this shortage, if we look at the lecturers, tutors, demonstrators, aaj ejer with large gap in almost all the departments, all orthopedic, pathology, community medicine, surgery, general medicine, also there is gap. Nursing and clinical staff, Speaker sir, there are almost more than 200 posts vacant. So yes, sagle jari to shortage Speaker sir. Matron, ward sisters, medical officers, technicians, radiography, anesthesia, khabar na. Because a lot of staff is from the constituency of the taluka of the minister. That is his credit. But is he waiting for the staff selection commission norms to change? Why are this post not filled, not vacant? Because as Sogle Zoritor Tsoilyar, there are about more than 800 vacancies, especially in the super specialty areas, nursing and support staff. But nothing, what is this shortage, how are you going to address it? Soon, after this session, maybe after the monsoons, code of conduct लागतो. तेजा हुणे तुम्ही promise कोतले काय कितें? हेजेर म्हाका दिसता तुम्ही आमकां जबाब दिवपाक जाय. Speaker sir, we see the procurement with regards to certain medicines. This reflects not a shortage of funds, but a weak financial controls. There are some queries that KEG have taken out. These avoidable losses to the public exchequer, whether there is a system that is put as a place, whether it can be used as an emergency. The system of the government is everything is post facto. We cannot do post facto when it comes to health. There is a list, there are some procedures. It's because I hope that GMC is using this local, is not using these local purchases as a parallel procurement system. One particular part in the health sector, Speaker sir, is anemia. This is catching up with Goa. The figures that we see, a large number of women and children, Speaker sir, especially in rural areas. The prevalence among 15 to 49 years of age, AG percentage from 31.3 is jumped to 39%. So, Speaker sir, this is a serious health issue that the state of Goa is moving forward, especially in the south, Munje, Kankon, Sange and Darbandara. These are places where I believe that the government should take up this on priority basis. Speaker sir, speaking on mental health,
Speakers, I would like to make a mention of the problems of stress. Today, depression is on the rise. I think there are challenges for the youth, for people to publicly discuss mental health challenges. And there is a pressing need that we have to discuss this. जे growing lifestyle pressure असा, ज्या पद्धतीन changing social environment आणि rising expectations, this is creating emotional strain, and awareness and early intervention is essential. It's because of the mental health care framework. When we look at this, the department needs to expand it with trained psychological support services, with related helplines, with improved counseling networks. आज Speaker sir, in Zaina on the ground, this is the new challenge. Speaker sir, आज Zaritor, if we look at the 2A primary health center, and when we look at the 2A primary health centers, Speaker sir, a geographic and a demographic context. 2A, to me, you all inaugurated it, but there is shortages of medical officers, trained staff, lab technicians, deficiency in the diagnostic sector, खास करून labs, diagnostic tools. Patients are routinely advised because of private diagnostics. This because म्हाका दिसता हेजेर मंत्रीन, when will it be a fully fleshed hospital? When will it be functioning fully? म्हाका दिसता you have already taken staff. That also I think so is post facto. 97 people were taken 2 days before the operation of the hospital. Because yes, सगळे जोरीतोर चोयल्यार, and the minister is well traveled all around the world. But if we look at the international comparative, Jenna in Thailand, they have invested a lot in their rural primary care. And this reduces the tertiary load. If you look in Brazil, they have a family health strategy. This community health teams are assigned geographically. It's because if you look at the UK GP system, strong primary care gatekeeping prevents the hospital overload. It's because जे budget provision जे पट केलेले आसा 2,217 कोटी रुपया, a large portion of this goes towards revenues, goes towards salaries, and not administration. So how are you going to improve your health infrastructure? उकेल मध्ये 7 टाइम आयलो budget सुबेज दिवस आहे म्हणा कुर्ता बिर्ता मान बहुत दिसता आज जे Directorate of Health Services, this has 963 crores, but Speaker sir, only 60 crores to be precise is for capital expenditure. This means 7% Speaker sir is being spent on new infrastructure. 60 crores is being invested for infrastructure. How will the government extend hospitals, PHCs, medical health across the state? Speaker sir, आज जरी we look, 1,063 crores has been allocated to GMC, which means nearly half of the health budget is concentrated today across the tertiary health care. While PHCs, CHCs and UHCs, the base is getting eroded. You all are just moving completely into the tertiary hospitals because the referrals won't stop then. The referrals will increase even more. सरकारान जे 5 कोटी रुपया provision केलेले हा for vaccination for free adults for 50,000 citizens, that means 1,000 rupees per citizen. It's because of these raises a question whether this is sufficient for a full vaccination program. आज mental health 82 crores is allocated, which is very small compared to the overall health budget. It's because जे 4 lakh DDSY चे जे claim केलेले आसा हे limit 100 lakh केला, but no estimate is given of the additional financial burden on the state. It's because of health sector, and I hope that there are these serious steps are being taken by the health minister in course corrections. If you look at the health sector, there are people, you said last time that someone asked you, some reporters, that people call you in the middle of the night. They call everyone. They call all the MLAs in the middle of the night that someone has to undergo a surgery. You get calls that they are kneel by mouth in the morning till afternoon, evening, then they are taken back.
the drips are being given or some antibiotics are given on wheelchairs, nothing is changing. People, shortages of ICU beds, all this needs to change. When will it change? Whether it will change in this coming year or whether there is a different plan. Speaker sir, म्हाका दिसता मंत्रीन आमकां सांगपाक जाय. Urban development हाजे जेन्ना उलयतना Speaker sir, the government has allocated 573 crores and 220 crores on revenue expenditure, 350 crores on capital expenditure. And focus is on vertical buildings, beautification and landscaping projects instead of solving the core urban issues. Other 180 crores has been issued, you've announced for redevelopment of Vasco, culture and several other municipalities. I asked the Chief Minister, Speaker sir, yesterday, opposition एकू हा municipality, कुंकोळे. आणि मुखार ती आता इलेक्शन जाल्यार आमकडे आसतली हे हांव गॅरंटी दिता पूण स्पीकर सर ती त्या ग्रुपांक कित्याक नाय आमचेर कित्याक अन्याय why only ruling municipalities has been considered स्पीकर सर थिंगा जेन्ना आमी साधारण एक फुटसाल ग्राउंड केला आता फुटसाल ग्राउंडा इनॉग्रेशना 3 म्हयने जाले तूं डेट दिना आनी कोण भायल्यान उलयता तूं डेट ही पार्टी प्रेसिडेंटा अध्यक्षान दिवपाक जाय स्पीकर सर हे कितें चल्ला वेलनेस सेंटर म्हाका दिसलो मुगेले गांव फातोर्डाचोय आमदार सांगता की थिंगाय तो उक्तो केला मो थिंगा स्पीकर सर 8 म्हयने जाले 9 म्हयने वखदां गेले ती या 28 तारखे ओ एंड ऑफ द मंथ एक्सपायर जावपाक आहा I informed you about that what municipality has purchased with grants. The structure is ready. There is no doctor. DHA says that they require approval. Wellness center built in my constituency, waiting for you to come and inaugurate it. And no date has been given. Same with the futsal ground. I don't know, Speaker sir, or whether we are supposed, Honorable Chief Minister is supposed to give a date for the new PHC. Whether on that day all this should be open. Speaker sir, you need to tell us. This Speaker sir, म्हाका दिसता खूब गरजेचें हो खास करून with regards to my municipal area, साधारण 45 crores the way you rotated it with the 15 Finance Commission, through Swachh Bharat, through PMAY, through slum rehabilitation, through e-governance, is it enough? Is it structured properly? Speaker sir, what we see in the municipalities, and you will also agree, as you said, octroi was given, octroi grants, you used to help these municipalities. But today, Speaker sir, there is a structural problem. These municipalities cannot survive on their own income. They depend heavily on grants, on salaries, on garbage contracts. And zaite municipality 30 to 45% of their total budget today, Speaker sir, is on their own revenue. This house tax trade license system is weak, and that is why they depend on these tied, untied grants. Speaker sir, they are supposed to be self-governing bodies. They have their individual role. So there seems to be a weak enforcement and a weak collection model. When I say this, Speaker sir, staff shortages, political pressure, whether there is poor data of the outdated assessments, whether there is lack of enforcement support, councils are blamed for poor collection. But if we look, Speaker sir, vacancies of manpower, vacancies of legal backing, vacancies of technology exist within the municipalities. Speaker sir, staff shortages je pada ulela, engineer, full-time town planner, health officer, these are overworked clerical staff. And this leads to poor supervision of works, delayed files, weak action against these illegal constructions. Speaker sir, solid waste management within the municipal council, this is still a crisis. Door to door, several municipalities is inconsistent. Just segregation has to happen, source is weak. Processing plants face breakdowns, face opposition. Major of the councils, Speaker sir, use part of their budget alone, on garbage alone. So, Speaker sir, solid waste is eating into development funds. So that funds on what was previously octroi, tied, untied grants need to be increased. This leaves with them very little to do any sort of drainages or any development within the municipalities. Because of this, Jenna, we cannot plan for drains, urban flooding, all these roads are caving in. Why? Because we have an old drainage system, because there is no integrated planning,
There is poor coordination between PWD, between WRD, between sewage department. So municipalities are blamed. Speaker sir, म्हाका दिसता there is a lot of illegal constructions also, and the enforcement is weak. म्हणजे जे municipalities today struggle to act against illegal buildings, against violation of licenses, whether this is lack of legal staff, whether this is fear of litigation, shortage of inspectors. I place and I demand from the Honorable Minister while speaking on municipalities that you need to strengthen the municipal finances. Don't only strengthen the ruling municipalities. Speaker sir, hire united grant, untied grants, fill the post vacantly, support the tax collection. Speaker sir, municipalities today are expected to manage this growing population. They are supposed to handle the climate stress, deliver modern services, but they are given limited powers, weak finances, and inadequate staff. Speaker sir, speaking on forest, the forest department has been given a budget of 199 crores, but only 5 crores for capital expenditure. If we talk about protecting our forest, we must invest more in conservation, not just salaries. Speaker sir, jenna forestaचे आमी उलयतना, we should be about increasing the greenery and protecting our biodiversity. Speaker sir, आज जेपट गोयान घडटा, but I do not see any major program in this budget that will significantly increase the forest cover in the state. Why I'm saying that, Speaker sir, and I'm saying that with responsibility, is because the government proudly talks about planting 219,000 saplings. Now, how many of these would last? How many would survive? How many would grow into trees? Because I also see that the government wants to promote ecotourism. Ecotourism and jenna ami ulaytna tourism minister राग येलो. Suddenly temperature वाढलो. Policy आहा काय की तेमु. Speaker sir, we need to ensure that tourism does not disturb the fragile forest ecosystem and our wildlife habitats. Speaker sir, our forests today are facing several problems from development, problems from climate change, and therefore we need to prioritize and protect आमची biodiversity, आमची tree cover ही वाढपाक जाय, आणि we need and preventing deforestation. आज Speaker sir, the government has announced small projects, walkways, entrance plazas, administrative buildings, but I do not see any large-scale conservation or afforestation program in this budget. Speaker sir, if we talk about future of Goa, Speaker sir, we must remember that the forests today of the state of Goa are the biggest natural wealth. There are policies that we need to focus on strengthening our forests, protecting our wildlife, and expanding this green cover within the state. Speaker sir, one very interesting thing that I possibly bring to your notice is mangrove conservation. Now, this scheme seems to be only in name, large scale. Just 2 days ago, there was a video that was viral about mangrove destruction in Carmona. Speaker sir, this is one of the most glaring contradictions in this entire budget document. The mangrove and coral reef conservation scheme, Speaker sir, is not implemented in the last several years. You have a central government component and you have a state government component. Speaker sir, compare this with the actual expenditure. Speaker sir, this particular Goa's mangroves today are critical to our ecosystem and the coastline. But if you see, Speaker sir, it continues, nothing has been implemented about this in the last several years. You need to give us an assurance on this mangrove conservation. Speaker sir, why has this mangrove conservation been functionally abandoned for several years? Also, the Honorable Minister needs to answer. Speaker sir, जेन्ना आमी म्हणटा फॉरेस्ट फायर आनी फॉरेस्ट फायर प्रिव्हेन्शनाक जेन्ना उजो पेट्टा दोंगराक उजो पेट्टा स्पीकर सर त्या वेळार आमी वी हॅड मूव्ड अ कॉलिंग अटेन्शन एंड दिस इज वाय दॅट रिप्लाय तुवें त्या वेळार आन्सर दिलो दोनू नाग आनी नागीन द डॅमेज दॅट वॉज कॉज दोनू सोरोप मेलाय आज तुगे जोरी तर हिंगा चोयल्यार स्पीकर सर फॉरेस्ट फायर प्रिव्हेन्शन स्टेट स्कीम जे बजेट 2026-2027 आसा स्पीकर सर if you look actual expenditure
was only 0.55 lakhs. This scheme, Speaker sir, is important because it describes our fire watchers, it describes, and we talked about the fire line creation, equipment procurement as core activities. But yet, Speaker sir, the department's share funding for has been reduced just to a token amount. ये भटान माचे ये increase करपाक जाय. ये ज्या पद्धतीन आज मोले नॅशनल पार्क हिंगा उजो जेन्ना पेटलोलो, the Western Ghats belt, this faces annual fire risk. 2021 जेन्ना पेटलोलो, Speaker sir, I'll take some time. You finish in 2-3 minutes. Why 2-3 minutes? Because now I'm वयता ना जाला. तुझे खुशी. Speaker sir, 55 minutes you're speaking now. 55 minutes. We spoke that I would get 1.5 hours. No, you cannot get 1.5 hours. How you can get 1.5 hours? You were not in the BAC. No, but they told me. You were not in the BAC. I am in the speaker chair now. You know 1.5 hours. He told you. Okay, you speak another 45 minutes. 4-5 minutes काबा कर honorable opposition leader. जातले. एक वर लागणार आहे. Speaker sir. तुका कोण दिता एक वर? Goa's Western Ghats, their forests are in a biodiversity hotspot. Intun forest fire prevention is receiving only 0.01 lakhs. Speaker sir, आज जरी जरी सगळें चोयल्यार जे capital expenditure आहा, there seems to be a stagnant and disproportionately small. हांव कित्याक म्हणटा Speaker sir, capital expenditure today has been frozen at 700 lakhs for 3 consecutive years. Same. This seems to be copy and paste. Now, तो ऐक ना. Speaker sir, capital spending represents only 3.5% of the total forest department budget. Extremely low. Land acquisition for the protected areas, only 0.50 lakhs. Speaker sir, if we look at this, critical vacancies also in the forest department. 853 across all different groups. Speaker sir, more than 200-300 vacancies are pending in the forest department. Aaj, Speaker sir, jenna ami oloitna about the wildlife. When we talk about the wildlife, these are not decorative assets. They are Goa's. The forest is Goa's water security, our climate shield, our tourism backbone, and ecological insurance. Yet today, Speaker sir, if we see, Goa is witnessing repeated deaths of wildlife, protected wildlife. Amche shrinking forest cover, rising animal-human conflict, and a clear gap between expert advice and government action. Yaw kidak munta, Speaker sir, are we protecting Goa's ecology or merely reacting after damage is done? Speaker sir, marine wildlife crisis that is happening in the state of Goa, Schedule 1 species dying. Over the last years, Indian Ocean humpback dolphins, they have died. But this Schedule 1 species are protected under Wildlife Act 1972. Munche Speaker sir, the status to them, almost in 1 month, 18 dolphins were found dead. Speaker sir, they have the highest legal protection. There is zero tolerance for negligence, and there has to be a mandatory investigation and report. What is missing within the department, Speaker sir, is despite these incidents repeating, there is no publicly tabled investigation report, no state-level marine conservation plan, no clear cause identified, whether these dolphins died because of trawling, whether they died because of sonar, whether they died because of bycatch, whether they died because of pollution. No coordination between the fisheries department, ports, or coast guard. Speaker sir, we see instead, फक्त ad hoc postmortem जाता, silence after the headlines fade. Today, Speaker sir, silence jori to Ramravle, this is not conservation. Marine stranding, Speaker sir, today seems to be a pattern. It's not an accident. Why I'm saying that, Speaker sir? Sea turtles, seabirds, other marine species are being found stranded or dead in Agonda, in Velsa, in Kandolim, they've been reported. Speaker sir, so this needs to be looked into very, very seriously. Aaj, amche forest, aaj state cover, as per the report of 2023, Goa has lost about 150 hectares of forest land. This includes open forest, natural regeneration zones, and wildlife movement buffers. For a small state like Goa, this is a great, is a great loss ecologically. The Honorable Minister should tell us in details what and why this report
जे 150 ISFR 2023, you should speak on it. Speaker sir, आज जोरी तर आम्ही चोयल्यार the tourism versus wildlife, there seems to be no control. When I say that events in tourism activities have been reported even in the turtle nesting beaches, even in coastal biodiversity zones. Speaker sir, these protected species cannot survive when there is unchecked loud noise, when there is night lighting, when there is vehicle movement. Aj wildlife health and sanctuary management. When we talk about that, the avian flu broke out. When it broke out in the Bondla Wildlife Sanctuary, speakers are leading to the death of several animals. So gap was present within wildlife disease surveillance. There were biosecurity challenges and एक emergency preparedness and ashilness, speaker sir. Speaker sir, other most important issue, speaking on the tiger reserve and the corridor issue. So experts' view versus the government. The CEC finds that you have challenged the report. The CEC highlighted that Madai Kotigaon Forest Complex, it is an ecological importance, this particular corridor. And there is presence of apex predators, there is presence of tigers. The need to protect this wildlife corridor, it is our duty, not just an isolated sanctuary. It is the duty of this house. These corridors, speaker sir, reduce animal and human conflict, it reduces it. It maintains genetic diversity. It stabilizes the forest ecosystem. Because आज जोरी तो चल्या, despite government recommendations, this government has opposed 15 मिनिटांनी कोणता कामा 15 मिनिटं तुम्ही अरे 6 hours is divided between 3 hours ruling, 3 hours opposition. Because sir, I don't have that limit. Please don't make your own rules, speaker sir. And how do we continue? It was not. Your MLA is asking for half an hour. That was within the opposition members. Nope. I don't have a time. You can ask me. Who is saying you don't have a time? Speaker 6 sir, hours. Let me finish. I'll finish. Within 3 hours ruling, 3 hours opposition. आज कोणी जे राव मरे आज खुर्चीवर ना ना बसला. कर 2 मिनिटं काबार कर. Speaker sir, आज जोरी तोर चोयल्यार की despite recommendation, बाब दिगंबर बाब माचे राव रे किती आ रे important tiger issue tiger. Speaker sir, आज जोरी तोर चोयल्यार India's national animal that is has 75% and Karnataka has our neighbors have they have 563. Now, speaker sir, Goa has 5 as per reports. And in January 2020, we lost 4 of them. Speaker sir, a mother and 3 cubs were poisoned in the Madai Wildlife Sanctuary. 3 persons were arrested, all released on bail, and the mother's claws were removed. Speaker sir, to this day there has been no conviction. The case is still prolonging. माननीय LOP. NTCA, yes. आणि किती वेळ लागतो तुमका 15 मिनिटं. आणि 15 मिनिटं मिळची ना तुमका 5 मिनिटांनी सोपया. मोर दॅन 1 hour उरल्या तुम्ही. I order म्हणला 15 मिनिटं. ना काय ना तुम्ही कर्टेल करा. एक मोर दॅन 1 hour उरलेल्या 5 मिनिटं मॅक्झिमम मिळली. उलयता मातशें disturb Only 5 minutes. Speaker sir, 5 मिनिटां होई जाता speaker sir आणि 2 डिमांड उलय. Speaker sir, मंत्री हे मातशें आयक मागीर हे मातशें इम्पॉर्टंट सांगता. हे मातशें अरे गेलो. अरे टायगराचे मातशें Speaker sir, the NTCA recommended a tiger reserve in 2016. The High Court ordered it in July 2023. The government missed the deadline. Speaker sir, then it ran to the Supreme Court to challenge it. Now Supreme Court appointed this CEC and the committee visited Goa twice. It met all the stakeholders and recommended a sensible phased approach. Speaker sir, Munche 468 square kilometers, only 102 households in phase 1. And a densely populated area, they basically excluded it. It said a measured scientific proposal. And the speaker sir, a controversy sarkaran keleli asa. The important controversy is that the government is contradicting its own sworn affidavit. Speaker sir, in 2018, the Goa government told the Madai Water Dispute Tribunal that there is evidence of tigers in Goa. They are not only merely transient animals. I don't think that at that time you were the forest minister.
but they are a resident population म्हणून affidavit दिलेले आहा, and argued that reducing Madai's water flow would adversely affect the tiger population. This the government is on record. In 2026, Speaker sir, the same government calls the tiger reserve vague and unscientific and argues, Speaker sir, that there is no resident tiger population. Speaker sir, we are talking about the same tiger, the same forest, two opposite positions, chosen purely for legal convenience. This is documented in the tribunal record and in the Supreme Court records. Because आता जेन्ना आमी उलयता about tigers, when the tigers help the argument, जेन्ना argumenta fit जातात, तेन्ना ते गोरचे. म्हणजे when the tigers are helped, they were residents, and when the tigers are inconvenient, तेंका tourist कले. जाय तेदो तुम गोरचे, नाक तेदो तुमी tourist. Speaker sir, if we look at this, one very important thing, and I'm not sure whether this house knows, in February 19, 2026, जेन्ना ही case Supreme Court आयली, त्या वेळार just few weeks ago, it was discovered that one particular file भितर एक उमकी order missing ahli. And the bench of the Chief Justice himself described it as, and I quote, a deliberate attempt for some obvious reason. So my question to the Honorable Minister, and the next hearing is on 16 March. And the thing, I think, whether that order that was missing from this case file as described by the Chief Justice in the High Court, in the Supreme Court, is a deliberate attempt for some obvious reasons or no. Speaker sir, whether the Secretary General has asked for an investigation. Please conclude. Please conclude. And don't demand ole. No, please conclude. You have exceeded time. Please conclude. Conclude. Speaker sir, and don't ole. Speaker sir, in this particular case, whether the state government or any other Rao Riba Venzi, tu horchat muzana machi Rao, that tu chule yo issue. Sogli side in pressure gade. Speaker sir, Magadista Honorable Minister needs to talk about woman and child एक last 5-7 minutes माचे Speaker sir, at this time, before I start woman and child, 2 minutes maximum. 5 minutes anta ke. No, 2 minutes. Tu बाकीची गोष्टी I would time talk उडयता. about 2 Madhav minutes. Gadgil, that he was just not and remember in this house that he was not just an academic, he was one of the first scientists to warn us about clear signals that is happening in what is happening in the Western Ghats, that they are fragile, that they are finite and not endlessly adjustable to the development pressure. This is what Madhav Gadgil ji said. It is very directly relevant to what is happening in Goa because this is deeply local and painfully ignored. What he said, Speaker sir, that Goa is not only about beaches, it's about its forests, its hills, its rivers. Nearly 2/3 of Goa's landmark lies within the Western Ghats, from Mandovi to Madai to Zuari to Sal. Speaker sir, what Gadgil ji said is that Goa's water security collapses if, Speaker sir, floods will increase, if salinity intrusions are like, if we do not take care. Western Ghats, Kabar Goda, Speaker sir, Western Ghats Ecology Expert Panel, EMI report dillo ki the Ghats are uniform, some are not uniform, some are extremely sensitive, and not all development is bad, but unplanned development, he reminded us, is irreversible. What we see today, 3 linear projects, power lines, infrastructure cutting out to contiguous forests, because this will break the wildlife corridors, this will increase the human-animal conflict, this will weaken our forest resilience. It's because we see a lot of Azharani hill cutting case. Because time extra dille मला answer to answer किती time extra दिली पळय आणि तू बाकीची गोष्टी करता सोपय because these are precisely what Gadgil identified as high risk in the Western Ghats. Because what did he say? He said that when we talk about development versus conservation, Gadgil said, never said to stop development. He said, because of planned development according to your ecological limits, protect the locals, protect water catchment areas,
respect our hills and plateaus, avoid fragmentation, prioritize long-term sustainable development over short-term. Speaker sir, Madhav Gadgil ji gave us the map, he gave us the science, he gave us the data, he gave us warning, he did his duty. And Magadista, it is the duty of the House to do this. Speaker sir, last एक gender, woman and child, and last two I'll just make a mention. Because sir, if we look at particularly at the schemes, anik ja paddhatin 40 crores has been provided for Ladli Lakshmi, whether this Ladli Lakshmi is going to move around Sattari and or only the ruling dispensation, whether they will be given all across the state uniformly, whether this is going to happen. This is an election year. Speaker sir, if we look at basically women and child, the focus of the department should be on rising violence, on the gaps in the protection system, on overstretched Anganwadi services, and weak rehabilitation system. हांव कित्याक म्हणटा स्पीकर सर, कित्याक रिकॉर्डा प्रमाणे violence बायलांचेर जाता, भुरग्यांचेर जाता. There seems to be nutritional stress. काबार कोता. Speaker sir, we need this house should therefore discuss outcomes, not just intents. When we say that, Speaker sir, as per the data 2024 on 386 cases of abuse against women, practically one case every day. This is not an occasional problem. Long-term trends, last 9 years, 2,853 cases. 70% are involved are women. Violence is not declining. Reporting alone is not going to solve the problem. Aaj, crime against children, 269 cases were reported in September 2025, out of which 185 were girls, 84 were boys. Because childhood amche protect korpake asta. Speaking about teenage pregnancies. This, 2 minutes ko danda, 2 minutes. Speaker sir, je teenage pregnancies aha. There is also abuse within families that has been reported. So there is a failure of the department in early detection, weak counseling and intervention. Aaj ye sagle zoridor chela staff kami asa department. Sagle staff ya department and kami asa. This is leading to women's dropping cases. Aaj ja paddhatin one-stop center म्हणून जे सरकारान announce केला. But medical help, legal aid, counseling, temporary shelter, there seems to be very low awareness among women, limited staffing. Aaj anxiety and mental health, depression, ye domestic stress, sagle vadot asa Speaker sir. Yet the health counseling in WCD, there also there is so many positions that are weak. Basically, positions that are empty. 701 malnourished children together ICDS, Poshan Abhiyan mo, regular supplementary sokan, pap kalusan सांगितलं porridge सारखी नाही mo. There are cases of stunting, wasting, underweight. सगळ्या उलयना Speaker sir, but एकूच सांगपाक सोदता की the data is clear. तुगे por मरे demands. The data is clear. The abuse is frequent. Children are vulnerable. Systems are present, are just stretched. Outcomes, because are not what they should be. So, Magadista, women and children do not need more announcement. Actions are bagze. They need stronger systems, faster response, and sustained support. आणि दोन आले ते दिन आता ओलो पास. ते नो दिना Speaker sir. Dental college आणि ते भी आले. ते दिना. ना सो बस आता. माननीय मंत्री. Speaker sir, after going through all the demands, cut motions, and I think leader of opposition has taken a lot of time and a lot of data, but many of the things which you mentioned, part of them are sub judice, like you yourself have mentioned. I'll go as much as depth I can in the next time that is allotted to me. Speaker sir, as a lot of perception building takes place, and we all know that this is an election year, and we all know that there are certain things that have to be done, certain things that have to be done in a particular manner. My only thing is that तुम्ही पहिले असतले की या दिसांनी आम्ही पळयता की झाडां कापता काय फॉरेस्ट कवर कमी जाता म्हणून जायती चर्चा जाता. I was just discussing on certain things is that I'm not going to get into the nitty-gritty of the whole thing, that who did what, where did what start. It doesn't end anywhere. As far as private forest, Speaker sir, goes, it is during my tenure that
we took a decision that interim reports will be made into total finality, and I had given instructions to PCCF at that point of time when I took over as Forest Minister, not to allow manipulation, that nobody will be able to remove any survey number. So more than in the last 11 reports that have been submitted, amounting to about 8.2 crore square meters of land, which may go a little higher after the couple of other 2-3 reports which are pending. Speaker sir, during these 4 years, 3.5 crore square meters of land has been protected, and already we have filed the reports with the NGT. Many times when we say that the forest cover is reducing, we are talking only on these aspects. Many times it appears, and कोणाक खरें दिसता की आनी जेन्ना आमी पळयता स्पीकर सर, तुमी आयज जो ऑर्डर दिल्लो आसा, तुमी जे रुलींग दिल्लें आसा की जे कितें तुमी थरयता हावजान, केन्ना केन्ना कांय गोश्टीचेर कशेंय रील भायर सरता. ते रील भायर सरले म्हणून मागीर लोकांक खरें दिसता की बाबा सरकार कितें काम करता, काय सरकाराचे जे कितें निर्णय घेतल्या हे कशें कितें निर्णय घेतल्या. स्पीकर सर, फॉरेस्ट, प्रायवेट फॉरेस्टाचे जे हांव सदां म्हणटालो की प्रायवेट फॉरेस्ट इशू इतल्या वर्सां गाजता, हांवें ऑलरेडी डायरेक्शन दिल्लें आसा PCCFाक की 1 मे एनी कंप्लीट 1 मे अपर लिमीट 1 जून हे स्टोरी ऑफ प्रायवेट फॉरेस्ट शूड बी एंडेड. वॉट एवर सर्वे बिर्वे जे कितें कंप्लीट करपाक जाय हे कंप्लीट करून तुमी फायनॅलिटी तुमी रिपोर्ट NGTक फायल करात, म्हणजे वन्स एंड फॉर ऑल दॅट इशू इज क्लोज्ड. स्पीकर सर, ऑनरेबल लीडर ऑफ ऑपोजिशन एंड जायते मेंबर्सान उरलेले आसा ऑन मॅनग्रोव्ह आनी मॅनग्रोव्ह कन्जर्वेशन. जायत्यो गोश्टी CRZान येता, कांय गोश्टी फॉरेस्टाच्या अंडर येता. स्पीकर सर, आयज गोवा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान आपल्या कडल्यान जायत्यो गोश्टी एक कंट्रोल मॅनरान गोश्ट्यो केल्ल्यो आसा. म्हाका दिसना की खंय तुमकां बी खबर आहा की तुमचे एरिया बी फॉरेस्टान पडटा, आमचे एरिया बी फॉरेस्टान पडटा, बट फॉरेस्ट कवर जो आहा गेल्या 10 वर्सान 62%चेर पावल्लो आसा फ्रॉम 59%. केन्ना केन्ना वयर सकयल जाय, पूण तुमी ओवरऑल एनालिसीस केल्यार स्पीकर सर आमी एक आनी निर्णय घेतलेलो आसा. हे प्रायवेट फॉरेस्टाचो इशू घेतल्यार आनी ओवरऑल फॉरेस्ट कवर गोंया राज्यान आमी घेतल्यार आमी पळयता की आमचे कडेन ऑलरेडी हे आसा, आमचे वायल्ड लायफ पार्क्स आनी जायत्यो गोश्टी आमी वेगळे तरेन फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा. टोटल कन्जर्वेशनाचो उल्लेख केलो वयता, पूण बॅलन्स दवरचो पडटा. बॅलन्स ह्या तरेचो दवरचो पडटा की ट्युरिजम एक सायडीन चलपाक जाय, त्याच बरोबर कन्जर्वेशनाचेर बी आमी स्ट्रिक्टली आमी मेजर्स आमी घेतलेले आसा. स्पीकर सर, आयज आमी स्पीकर सर उलयतना हांवें एक निर्णय घेतला. आमी निर्णय ह्या तरेचो घेतला की 13,000 सर्वे नंबर आमी डायरेक्शन दिल्लें आसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कडल्यान आयडेंटिफाय करून 13,000 सर्वे नंबर जे मॅनग्रोवचे अंडर येता, जे आयडेंटिफाय केल्ले आसा, तेजेर टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटान बी सब रेजिस्टर आनी बाकीचे जे कन्सर्न डिपार्टमेंट्स आसा की हेजेर आमी परमिशन कांयच दिवचें ना खंयचेच कन्स्ट्रक्शन एक्टिविटी घेवपाक. म्हणजे हे फर्स्ट टायम जाता. आमी फॉरेस्टांतल्यान आमी घेतल्या म्हायती आनी आमी 13,000 सर्वे नंबर आमी ब्लॉक केल्ले आसा. म्हणजे खंयचेच परिस्थितीन हांगा कन्स्ट्रक्शन स्पीकर सर जावचें ना. आयज देशाचे प्रधानमंत्री स्पीकर सर, आयज देशाचे प्रधानमंत्री PM स्कीम कन्झर्व एंड रिस्टोर आनी रिटेन ह्या आदाराचेर आमी जायत्यो गोश्टी आमी घेता. आयज तुमी जेन्ना कन्जर्वेशनाचे जेन्ना मॅनग्रोवाचे जेन्ना फक्त मॅनग्रोवाचे उलयत, नॉन फॉरेस्ट एरियान बी खुबश्यो गोश्टी येता आनी आमच्या नियंत्रणान जे कितें येता त्यो गोश्टी आमी फुडें वेगळ्या तरेन व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसता. स्पीकर सर, आयज 7% फॉरेस्ट कवर इज 7% कवर जो आसा तो अर्बन एंड रुरल घेतल्यार म्हाका दिसता गोंयचो फॉरेस्ट कवर जो आहा, ऑनरेबल लिडर ऑपोजिशनाकूच सांगता हांव, गोंयचो फॉरेस्ट कवर जो आहा तो क्लोज टू 70% पावता. 68 काय 69% जर तुमी पूर्ण आंकडो घेतल्यार. म्हणून हे जे कितें परसेप्शन बिल्डींग स्पीकर सर जे गोंयांत चल्लां, आयज कॅम्पा फंडांतल्यान कॉन्जर्वेशना खातीर आमी कमीत कमी 40 कोटी रुपया आमी प्रपोज केल्ले आसा. ते पास जाल्यार आमी तो पयसो योग्य तरेन आमी फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करतलो. डिपार्टमेंट काम करता आनी डिपार्टमेंटाच्या माध्यमांतल्यान आयज तुमीच उल्लेख केलो, हावजान जायते मेंबर्साचो विचार हांवें आयकले की तुमी जे म्हणटा की आमचे लेपर्ड्स, पॅन्थर्स हेंचे खातीर रेस्क्यू आनी हेज्या खातीर बी आयज चीफ मिनिस्टरान बी आयज मुख्यमंत्रीन बी आयज आपल्या बजेटान उल्लेख केल्लो. पूण आमी बी रेस्क्यू रिहॅबिलिटेशन ऑफ एनिमल्स आमी योग्य तरेन ते फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करता. आमचे कडेन ती फेसिलिटी पयलीं नाशिल्ली, ती फेसिलिटी योग्य तरेन फुडें व्हरपाक जाय म्हणून आमी एक पुण्याचे एजन्सी कडेन आमी टायअप केल्ले आसा. म्हणजे आमी तांकां इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी बाकी सगळे गोश्टी प्रोवायड करून आमी ते वेगळ्या तरेन हे आमी आमचे वायल्ड लायफ रेस्क्यू खातीर आमी योग्य तरेन डिस्ट्रेस वायल्ड एनिमल्स आनी हांकां सगळ्यांक जे एक्सिडंटान सापडटात हांकां योग्य तरेची ट्रिटमेंट गावंक जाय म्हणून त्या तरेची एजन्सीक आमी टायअप करून फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. स्पीकर सर,
जाय ते गोष्टी रिपीट जाल्ले आसा म्हणून हांव एक ब्रीफ नटशेलान उलयतां. ओवरऑल स्पीकर सर, गालजीबाग मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून गालजीबाग आमी एक मरीन रिझर्व म्हणून डिक्लेअर करपाचे, मरीन सेंच्युरी म्हणून डिक्लेअर करपाचे सरकारान निर्णय घेतलेलो आसा. मुख्यमंत्री ते अनाउन्स करतले पण आमी हे घेतला निर्णय, धाडून दिल्या फायल. आनी एक आमचे ओवरऑल आमी इवन ग्रँड आयलँड आमी एक मरीन रिझर्व एंड एक कन्झर्वेशन एरिया म्हणून आमी डिक्लेअर करपाचे सरकारान ठरयल्लें आसा. हे इतल्या वर्सां पेंडींग आशिल्लें. म्हणजे जेन्ना तुमी म्हणटा की आमचें लक्ष नासता प्रत्येक गोष्टीचेर, आमी योग्य तरेन तें फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करता. आयज टर्टल कन्झर्वेशनाचे तुमी पळयल्यार स्पीकर सर, हाय हॅचलिंग सक्सेस थ्रू कम्युनिटी सपोर्टेड एफर्ट्स, आनी हे योग्य तरेन फॉरेस्ट डिपार्टमेंट लक्ष दवरून ते फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न करता स्पीकर सर. आयज ह्या गोंय राज्यान आमी पळयल्यार ओवरऑल आमी जे तुमकां सांगलेलें आसा स्पीकर सर, आमी 8.22 crore स्क्वेअर मिटर जेन्ना प्रायवेट फॉरेस्ट, एक सायडीक वायल्ड लायफ सेंच्युरी, एक सायडीक आमी आनी ग्रीन कवर आमी वाडोवपाचो आमी प्रयत्न करता. मरीन कन्झर्वेशन, मरीन रिझर्व्स तुमी पळयल्यार ओवरऑल फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ज्या तरेन आमी विचार करून फुडें व्हरता, जे कितें फंडींग आसा, आयज फंडिंगाचे जर आमी आंकडे जर ते प्रत्येक गोष्टीचेर हांव गेलो तर प्रत्येक सरकार जे येता, प्रत्येक सरकाराची विचारधारा आसता, आनी प्रत्येक सरकार जर पळोवंक गेल्यार आनी तुमी 10 वर्साचो बी बजेट्स काडून पळयल्यार आमी जें कितें अलॉट केल्लें आसा, जें कितें केंद्र सरकार कडल्यान गावता, योग्य तरेन ते डिपार्टमेंट ते फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करता. आयज आमी आतां फाटीं लागल्या की बोंडला एक कॉम्प्रिहेन्सीव आमकां फंडींग गावचें, आनी एक वेगळे तरेन तेजे एक वेगळे तरेन ते फुडें व्हरपाचो एक उद्देश घेवन आमी फुडें सरल्या. आनी हांव पयलीं युनियन मिनिस्ट्री कडेन उलयलां की तेंचे आमचे PCCF आनी आयज मिटींग फुडल्या विकान एक विधानसभा जाल्या उपरांत आमी वचून ते तांकां विनंती करतले की हे एक कॉम्प्रिहेन्सीव सेंट्रल गव्हर्मेंट एंड स्टेट गव्हर्मेंट म्हणजे बोंडला हो एक वेगळे तरेन डेव्हलप करून फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. गोंय राज्यान बी आमकां दिसता की एक ह्या तरेचो हब आसपाक जाय की लोकांक दिसपाक जाय की आमी थंय वचपाक जाय. हे सगळे गोष्टी आमी ऑलरेडी पावलां घेवपाक आमी ऑलरेडी सुरवात केल्ली आसा स्पीकर सर. आयज जेन्ना ऑनरेबल लिडर ऑफ ऑपोजिशन म्हणटा की आयज टायगर रिझर्व, हांव टायगर रिझर्वाचेर कांयच उलोवंक शकना कारण तो सबज्युडीस आसा. हांवें कितेंय शब्द दिल्यार जाय ते आयज एफिडेवीट जे येता तुमी पळयल्यार तुमीच अग्री जातले की बाबा योग्य आहा की हांवें तेजेर चड चर्चा करपाची ना, कारण ते ऑलरेडी सुप्रीम कोर्टान CAC अपॉयंट केल्या, CACन रिपोर्ट दिल्ले आसा. आतां ते कितें आउटकम आहा ते सरकार तेजे आमी अपोज केल्ले आसा. आयज ऑनरेबल लिडर ऑफ ऑपोजिशनाक एकूच सांगूंक शकता की आमी जे कितें तुमी आयकल्या कितें कितें गोष्टी चर्चा जाल्या ते आमी ओपोज केल्ले आसा, डिपार्टमेंटान ओपोज केल्ले आसा. पूण त्या बरोबर हो आमचो स्टँड. पूण आतां कितें सुप्रीम कोर्टान ऑलरेडी मॅटर पावल्लो आसा. कोर्टान टायगर आलो घरचो आनी सोयीसा तुवें केलें ताका ट्युरिस्ट. मंदी येलोपी तुमचे उलोवप जालें, आतां परत डिस्टर्ब करूं नाका. पयली गोष्ट आन्सर करूं दी, मदीं मदीं डिस्टर्बन्स ना. टायम दितलो स्पीकर सर, हांवें गेले इतले तुमी तुमचे तुमी भितर आसतना आयकले, म्हाजो आवाज तरी आयकला म्हाका खबर ना, पूण हांव कांयच उलोवंक ना. गेले इतल्या वरां हांव आयकता सगळ्यांचे. पयलें म्हणजे ते नो एविडन्स ऑफ रेसिडेंट टायगर, NTCA डिपेंडेड ऑन सेकंडरी एविडन्स टू से देर आर टायगर्स. दीस इज वॉट आय एम जस्ट मेकिंग अ मेन्शन. दॅट इज ऑल फॉर द कोर्ट एंड सुप्रीम कोर्ट टू डिसायड. स्पीकर सर, फॉरेस्टाचेर आनी म्हाका काय तुमकां हांवें सांगलेलें आसा इन ब्रीफ नटशेल कितें कितें चल्लां तें, कितें आमी प्रायवेट फॉरेस्टाचो विशय केल्या आनी खंयचेच प्रायवेट फॉरेस्टाचे एरियान फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे आमचे दोनी DCF नॉर्थ एंड सावथ आनी PCCF जे आहा तांकां क्लियर इन्स्ट्रक्शन्स आहा की खंयचेच प्रायवेट फॉरेस्ट एरियान कन्स्ट्रक्शन अलाव करपाचें नात. सगळ्या गोष्टीचेर तेंचें लक्ष आसा स्पीकर सर. IPHBचेर उलयतना स्पीकर सर, जे म्हाका दिसता लिडर ऑपोजिशन उलोवंक सोदतालो की IPHBचेर मुख्यमंत्रीन बी आपले डे केअर सेंटराची ऑलरेडी घोशणा केल्ली आसा. ह्या कांय दिसांनीच आमी तेजें इनॉग्रेशन आमी करतले. इट शूड बी रेडी एनी मोमेंट. टेलिमानसाचें आमी वेगळे तरेन फुडें व्हरपाचो आयजची परिस्थिती ह्या आमी पळयता की तेजी गरज आहा आनी हेल्पलायन आनी स्टाफ घेवपाचो आमी प्रपोजल ऑलरेडी प्रपोज केल्लो आसा स्पीकर सर. आनी वेगळे तरेन हे टेलिमानस जे आमचे देशाचे प्रधानमंत्रीचे इनिशिएटीव जेंच्या माध्यमांतल्यान जी सुरू जाल्ली, म्हाका दिसता की एक योग्य तरेन ते फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न आमी केल्लो आसा आनी तेजी सक्सेसफुली ते आमचे कावन्सिलर्स हँडल करता स्पीकर सर. आयज हे डे केअर सेंटर GSIDC बांदून आमकां दितले आनी ते तयार ऑलरेडी जाल्ले आसा. ते योग्य तरेन ते फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न आमी करता स्पीकर सर. एक स्टिग्मा जो आहा, एक मेंटल हेल्थ आनी ह्या गोष्टीचेर जो स्टिग्मा जो आसता, म्हणून वी आर प्लॅनिंग ऑल्सो टू चेंज द नेम ऑफ द इन्स्टिट्यूट
and with consultation from experts exactly what it should be so that we can make it in a manner where children and all don't feel they're being taken for treatment. It should be in a very different way. It माननीय has to be मंत्री done. एक मिनिट. Speaker, sir. Under Rule 16, I would like to move a motion to extend the duration of the sitting in the House by 1 hour. सभागृहाचे कामकाज 1 वरान वाडोवचें असो प्रस्ताव आसा. जेंका मान्य आसा तेणी हवे म्हणचें. जेंका मान्य ना तेणी ना म्हणचें. सभागृहाचे कामकाज 1 वरान वाडयलें. माननीय मंत्री. स्पीकर सर, आणि ह्याच तरेन आमकां वेगळ्या तरेन आमकां फुडें व्हरपाक जाय. निमॅन्स कडेन आमचे टायप करपाचो बी चर्चा चल्ल्या स्पीकर सर. म्हणजे आमी एक एक्सचेंज आमचे डॉक्टर्स थंय वचून ट्रेनिंग घेवं शकतात, तेंचे एक्सपर्ट्स तेंचे वेगळ्या तरेन कशें आमी डील करूं शकता पेशंट कडेन. इवन ल्हान भुरग्यांक ह्या आयजच्या दिसा आमकां कावन्सिलिंगाची गरज आसा. ह्यो गोश्टी वेगळ्या तरेन तुमी आज जेन्ना म्हणटा ऑनरेबल लिडर ऑपोजिशन म्हणटाले की एमर्जन्सी मेडिसिनाचे 15 पोस्ट खाली आहा. ते 15 पोस्ट खाली ना ते जेन्ना एडवर्टायज जाल्ल्यो आमकां त्या तरेचे आमकां कॅन्डिडेट्स आमकां गावूंक ना म्हणून हो विशय परत एकदा एडवर्टायज करपाक आमी विनंती केल्ली आसा. स्पीकर सर, ओवरऑल आमी वेगळ्या तरेन हे IPHBचे सेंटर जे आमी IPHBचे आमचे जे फेसिलिटी गोंय राज्यान आहा ते वेगळ्या तरेन फुडें व्हरपाचो निमॅन्स बरोबर आमी टायप करून फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. स्पीकर सर, वुमन एंड चायल्ड डिपार्टमेंट जायची चर्चा जाली. आमचो कार्लुसान म्हाका हे बी धाडून दिलें आनी म्हाका आमच्या निलेशान बी सांगलेलें आसा की आमी ते खाद्य जे आसा पूण हे सेंट्रल गव्हर्मेंट बेसिसाचेर जे कितें आमकां करपाक जाय जे आमी करूं शकता पण आमचे कडेन ओवरऑल तेजो तसोच रिस्पॉन्स येवंक ना. आयज कदाचित तुमचे कडेन जर आयल्यार तुमी आमकां ते आमच्या डिपार्टमेंटाक परत एकदां हांव सांगता कितें स्कोप आहा काय म्हणून विचारून we'll try to see what best we can do to take it forward. As far as women and child department is concerned, we are trying to see that we move from rented premises to school buildings and other areas where we can actually shift it with the help of the education department so that we have our own premises in which we can have smart Anganwadis in a very different way so that the environment that is created, we can create it in a good way because we don't get funds as if it's in a rented premises unless there's a NOC, there are several other formalities. So we are trying to see how best we can do. New Anganwadis are also in the process of being constructed, Speaker sir. आणि जाय ते अंगणवाडीज आमी घेतल्या PWDचे अंडर आमी घेतल्या आमी सजेशन केल्लें आसा की आनी आमकां ते घेवचें आनी ओवरऑल if you see somebody mentioned about one of the committees that is to be notified, that's already been notified. So overall, if you go to see that WCD is one of the in-depth, one of the departments which I always like to work with because they have done an extremely good job. As far as the department was successful, as far as the award that was got by the department pertaining to the Gold Scotch Award for Anganwadi Nutrition Initiative. We got this award because of the hard work of the department. This department is, I would like to praise the work that is being done by the department. They do a very good job with whatever limitations. It's not easy. It's okay. Sometimes we like to say that, you know, certain things have to be done and we are open to any suggestions that are made. There are maybe some certain deficiencies that we looked at. We will look at that and we'll take it forward. As far as the issue that Honorable Leader of Opposition mentioned, I've asked parallelly while he was speaking for the department to note so that those are the issues that can be addressed in a very different way. DFDA has been doing a very good job. As far as the complaints that used to come earlier, we are getting very little complaints from the members of the assembly also. And also, you have seen in your area the artificial fruit ripening onwards to actually carrying out these raids and destroying all these products. I think they have been doing a phenomenal job. We have got a good director of DFDA and a whole team working just like the director for Women and Child who's been doing an extremely good job. I think more strict, they are being very vigilant. They are being actually ensuring that the safety aspects are being looked into. I don't think any aspect is left. If I go nitty-gritty of every member, then we'll be sitting here till 12 o'clock in the night. So I'm just would like to put on the mention on in the floor of the House is that the work that is being done by the DFDA in order to mention that the strict vigil is being done very efficiently. So also Director Women and Child. I also mentioned to the PCCF, I just forgot, is that I want to reinforce one point is that for 1st of May will be the upper limit
1 June to file the final report as far as the private forest is concerned. And Bondla amka sagryank jay ki Bondla is it's transformed in a good way, and it's important for us to see that we see the the end outcome of the whole Bondla Wildlife Park. As far as health services are concerned, Speaker Sir, there are certain deficiencies. I think Bob Benzi is there, he already made a mention, is that whether it is going to be now or it's going to be after the elections in the next year. But म्हाका दिसता की गॅप एनालिसीस करपाक already there is an agency from Government of India. आमी already HLL कडे आमी गॅप एनालिसीस आमी घेतलेले आसा. बाब विजय सरदेसाय तो विषय काडीत आहा. बाब दिगंबर कामताक बी तो लागता, दोगांक लागता तो, आनी पूर्ण साऊथ गोंयाक जो इश्यू लागता, हे सगळ्या गोष्टी जे आमकां वेगळ्या तरेन जे फुडें व्हरपाक जाय, आमी ते फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करता. मुख्यमंत्रीन आयज आमी जे गॅप एनालिसीस आमचे कडेन आतां जॉयंट सेक्रेटरी हेल्थ आहा तो ते कोऑर्डिनेट करता की बाबा हे जो रिपोर्ट येतकूच वील ट्राय अप विथ HLL टू सी दॅट we are able to take, and whatever gaps are there in the health services and the health system, that we are able to get that type of that type of technicians and that type of equipment also to the Government of India, and this tie-up, and this has been successfully implemented in a couple of states, including Assam. We want to see that the facilities are improved and more facilities are provided as far as the South Goa District Hospital goes. And recently, everyone must have seen that there are a large number of staffing that is taking place in these hospitals. And it is necessary, I do understand what Honorable Member just mentioned about one of the incidents that has happened in the hospital. But I want to draw the attention of Leader of Opposition that you have to understand is that the health system also, to manage the health system also, it is very challenging. हे health system तुम्ही आयज पळयता गोंयान, हे health system अशी नाशिल्ली. गेल्या 16-20 वर्सां पयलींचे health system तुम्ही पळयल्यार, आनी आयजचे health system तुम्ही पळयल्यार पयलीं हुंदरां येवन भुरग्यांची बोटां आनी दोळ्यां खाताले. आनी ही परिस्थिती हांव मंत्री जाल्या सुरवातीक जाला तेन्नाच्यान परिस्थिती आशिल्ली. ना तें तूं नाशिल्लो तेन्ना म्हूण तूं सांग, तूं भुरगो आशिल्लो, तुका फर्स्ट टायम हांव मेळ्ळा तेन्ना फर्स्ट टायम म्हळ्यार तूं यंग भुरगो आशिल्लो तेन्ना. 4 वर्सां जालीं. Please don't interrupt him, Honorable LOP. 2 मिनटां हांव तुजें कांयच निगेट करिना. हांव तुज्या फक्त Please sit down, Honorable LOP. माझे 2 मिनटां आयक. What Chief Minister has done, that let me at least say that what is being done in the last few days. पयर आमी बसले आनी आमी ठरयलें की बेगिना बेगीन आमकां तुवेंचें हॉस्पिटल बेगिना चालू करूंक जाय. मागीर अचानक आमी ठरयलें, अचानक न्हू, वी हॅड टू समवेर वी हॅड टू मेक अ बिगनींग. आतां तें केल्या उपरांत आतां थंय कितें गरज आहा, थंय कितें स्टाफ लागता, ते सगळे गोश्टी फुडें व्हरपाचो काम चालू केल्लें आसा. आयज एक गॅप एनालिसीस, बिकॉज विथ द हेल्प ऑफ दीस गॅप एनालिसीस दॅट वी आर डुईंग, देर इज अ रिजन वाय आय एम ओनली मेन्शनिंग दॅट इट्स अ गॅप एनालिसीस which is being done, because there is special fund from Government of India, and they will ensure that whatever equipment and everything that is required, they will ensure that if once the report is finalized, then this equipments and wherever we require to see that whatever shortfall we have, that will be taken care of. Now, even in Kanpur, I had gone the other day with the Honorable Speaker to his hospital. Some equipment has become old. Sometimes you don't have somebody to take an X-ray. All these issues will be resolved once and for all. And I would like to thank Honorable Minister for PW, Mr. Digambar Kamath, and the Chief Minister both, because aligning in a similar manner, because of which we are today having this process has already started with HLL on having the gap analysis, so that we are able to get sufficient funds from Government of India. And also, we all understand that this is a election year, but it is not only for the election purpose, but this is once in order to put the health system in place, and that type of funding also is required. And this funding, I am confident that we'll get it from this particular fund which I am talking about, and this will benefit the people of South Goa. We also want that the people of South Goa get this benefit, and this hospital once and for all becomes on par with, it can be a level less than a tertiary hospital, but it has to be brought to that level. Then only it will be in a better position to serve the people of South Goa. And most important, Speaker, sir, is that there are several initiatives which we have started. Somebody mentioned that by doing screening itself is not enough. But today, preventive medicine, if you have to do and to see that people do not fall ill, then screening also is very important. Now we have started and given directions that all the hospitals, PHC, CHC, get into that mode of screening.
And screening is going to be the priority of the state government, whether it is cancer, whether it is your diabetes, you should check whether a person is going towards a pre-diabetic condition or several other initiatives. We are trying to see that we are able to put it in the forefront of the government's priority as far as the health sector is concerned. Speaker, sir, you yourself represent MAPSA. You yourself require much more facilities that is there in the MAPSA, North Goa District Hospital. I have assured, I am going to sit down tomorrow and also whatever we have discussed where Mr. Nilesh Kabral's facility is concerned for declaring it as a sub-district hospital, because that hospital you have built only like that, so it has to be declared. So also Pedne has to be declared as a sub-district hospital, because that hospital is bigger than any kind of, it cannot be called a community health center at all. And if you look at the Goa model, district hospital, we can call it a district hospital, because these hospitals that we have built, they don't define. If you go to the actual definition in the health sector and you go to other places, I mean, our hospital at Tuve, or if you look at the hospital at Kurchore, will be better than a district hospital in a larger state. So, Speaker, sir, this is how we want to go. Whatever the shortfalls, that behind me sitting is Subhash Valdesai. He also wants that his hospital should be fully commissioned. So all these aspects have to be looked into, and that's why we are counting on this gap analysis people who are doing, and our team from the health services, our team from Goa Medical College, and these people and these officers from Delhi are sitting from HLN to see that we are able to take this in a proper manner forward, Speaker, sir. Speaker, sir, also initiatives also need to be recognized by the department that is being done for STEMI. We have saved so many lives because of STEMI. We are the only state that we are giving free medication in a manner in which no other state is giving, including insulin onwards to several other products, medicines that we are giving to the people. But I want to mention to you, just mentioned about CAG. CAG may have raised observations, but no negative para has been passed on the functioning of the health services. I have gone through that in detail when the questions that were raised, but each and every question has been answered by the department. So they have put it and they have replied in a proper manner. STEMI is a very successful project that is being, is a very successful mechanism we have put in place in the state of Goa. Several lives have been saved. Still, I am not saying that whatever members are saying from the opposition or from the ruling, the issues that they face, like in Kurtori, if you go to Kurtori today, the Chief Minister put a foundation stone in his constituency where I think after so long, if you looked at it, it was in a very horrible state. So everywhere health infrastructure is being loaded, whether it is Kandulim, whether it is Mr. Reginald's constituency, whether Delilah wanted her community health community health center to be designated. I have already cleared the file and I have already sent it, but I will take an update tomorrow. Whatever we have assured, we'll take it forward. Doctors, Speaker, sir, are not very easy to get. We are trying our best to see that we can take doctors, born doctors, we are extending, increasing more posts of senior residents so that we can then place them in different places, Speaker, sir. As far as OPD's timing, there was an issue in the last assembly that the OPD timing also has to be increased. That also we have moved actually so that we are able to increase the OPD timings. I only want to request, when we talk about health, when we talk about putting a system in place, Honorable Member Vijay Sardesai, Speaker, sir, mentioned about an issue. I will immediately have it investigated. There's also what issue you mentioned about Kankon. It is important, but when a system, you do whatever we want to discuss on the floor of the House, we can discuss. But discipline has to be maintained. Where discipline has to be maintained, you yourself said that people call us, mentioning people call up in the night that, please put in a word. Why please put in a word? Because you have to put in a word, and only then to ensure. No, it is not. It is important. It's very easy to say. I have run the health services for the last so many years, but it's not easy. It's very challenging. You're dealing with human resources, you're dealing with doctors. It becomes very difficult sometimes. And as a result of which, there are situations that occur. And as a result, we have to ensure that this system works on a very proper mode, and we need to also change the RRs in several things so that we get people from hospital administration and other things. In the NHM, it has already been changed, but it's not changed. We have not yet changed it. We need to also change so that we are able to get people so that the hospital administration part of it is, they are dealing from the academic part of it, and we are able to take it in a very different way forward. It is important today you have the professionals that are available so that we are able to run the hospitals properly.
Honorable Member Viresh Borkar also mentioned about certain facilities that have to be looked into. तुवें पैशाचे जो उल्लेख केलो जे budgetary allocation पण PNRCचे तुमचेच लागीं PNRC ते पूर्णपणे PNRCचेर आमचें लक्ष आसा. आनी PNRCचे सगळ्या गोष्टी आमी CSRचे अंडर आमी चलयता. आनी ते इवन भुरग्यांक जे स्प्लिंट्स दिता, भुरग्यांक जे बूट दिता, जे भुरग्यांचे बर्थ डिफेक्ट डिफॉर्मिटीचे जे भुरग्यांक तांकां त्रास जाता आनी न्यूरो रिहॅब सेंटर ते हांवेंच सुरू केल्ले पयलीं खूब वर्सां पयलीं. आनी ते सेंटर वेगळे तरेन आयज आमचेच सरकार आयज ते भुरग्यांक बूट पासून ते स्प्लिंट्स पासून बी सगळे गोश्टी आमी फ्री दिता. अशें ना की आमी खंय दुर्लक्ष केलां, पूण केन्ना केन्ना कठीण जाता. फिजिओथेरपिस्ट आमी हाडटा. आमी मुंबयच्यान एक एक्सपर्ट डॉक्टर हाडलेले आसा. ती फ्री येवन हांगा काम करता, ज्या माध्यमांतल्यान आमचे डॉक्टर फिजिओथेरपिस्ट जे घेतल्या ते फिजिओथेरपिस्टाक ट्रेन करून आमी फ्री ट्रिटमेंट आमी थंय भुरग्यांक आमी दिता. आमचो प्रयत्न चालू आहा. हांव म्हणना की सगळ्यांक आमकां यश गावता, पूण खुबशे गोश्टीन आमकां यश थोड्या प्रमाणान तरी गावल्लें आसा. आनी आमी जे कितें स्टुडंट्स आनी फिजिओथेरपिस्ट जे गोंया राज्यान सादारण फिजिओथेरपिस्ट घेतलो आनी PNRC लायलो म्हूण जावचें ना. तांकां पेडियाट्रीक न्यूरो फिजिओथेरपिस्टान ट्रेन करपाक जाय. ते ट्रेन करपाक म्हणून आमी घेतल्या. जे जे कोर्सीस येता भुरग्यांक डॉक्टरांक धाडपाक जाय ते करता. फर्टिलिटी आमचे IVFचे बी आमी सुरू केले. IVFचे बी ट्रिटमेंट आमी गोंया राज्यान आमी आमचें एकूच राज्य आहा जे गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान जे आमी IVFचे ट्रिटमेंट आमी फ्री दिता लोकांक. वेगळे वेगळे विशयाचेर तुमी जे चर्चा केल्या प्रत्येक गोश्ट आमी नोट केल्ले आसा स्पिकर सर, आनी हेजेर आमी लक्ष आमी घालतले. विरेश बोरकराक खबर आहा ऑनरेबल मेंबराक की आमी जेन्ना डॉक्टर फाटले डीन आशिल्ले तांकां कितें शॉर्टफॉल आशिल्लो मांडूर आमी तांकां सांगलेलें आसा. पूण तरी बी खंय ना खंय अडचण केन्ना केन्ना येता. ती अडचण आमी खंय तरी कमी करपाक गोवा मेडिकल कॉलेज मांडूर इज एफिलेटेड टू गोवा मेडिकल कॉलेज जे आमचो प्रयत्न आहा की ते आमी फुलफील करतलेच. आनी त्याच बरोबर हांव म्हणना की 100% प्रत्येक गोश्ट फुडें व्हरूंक शकता. आमी योग्य तरेन फाटले. Honorable member, let him complete. मातशें बसून घेयात. मातशें बसून घेयात. Speaker sir, I just mentioned 100% it doesn't happen. 100% if I say that everything is, as I assured in the floor of the house, it will be 100% by the next assembly session. Now we have finished 4 years. Whatever that does not mean in 4 years no upgradation. In last 4 years we have gone through several phases where we have seen the upgradation of Goa Medical College. Now we have got an issue there. We have got an issue where the college building was in a bad condition. We had to move them into the super specialty block, where the dental college OTs had to be operationalized for maxillofacial surgery. They are also in the basement, and other places we have used the students occupying. So it becomes very difficult. Sometimes practical issues generally tend to take front stage, and it becomes very difficult for us to deal with the situations. Because as far as urban development is concerned, I think most of the places wherever projects and other things, and I'll ask them to give you do the date you inaugurate. हांव जाय जाल्यार येता. तुका जाय जाल्यार येता तुज्या वांगडा. म्हणजे करया दोनी त्याच दिसा करया. हांव येता तुज्या वांगडा करपाक. ना एक वर्स तूं कर न्हय. तुका हांव टायम दिता न्हय. तूं कर. तुका कित्याक थारायला कोणी. आनी मेन म्हणजे कितें आहा की आयज आमी वेगळ्या तरेन जेन्ना उलयता स्पिकर सर, खुबशे गोश्टी आयज कांय गोश्टी सबज्युडीस आहा. हांव म्हाजें मर्यादीत उत्तर दिवपाचो प्रयत्न करता. आयज एक गोश्ट हांव सांगूंक सोदता आनी हांव तेजेर हांव आयकले सगळे गोश्टी प्रत्येक MLAचे प्रत्येकाक कोणाक दिसता की एरिया अंडर मॅनग्रोव आमी हाडलेले आसा. आयज 13,000 सर्वे नंबर आमी फ्रीज केल्ले आसा आनी थंय कन्स्ट्रक्शन बी आमी अलाव करचें ना. स्पिकर सर केन्ना केन्ना आमी आयज विजयान जे उलयलो, विजय बरोबर लिडर ऑपोजिशनान उल्लेख केलो, कांय MLAन उल्लेख केलो. हांव एकूच सांगूंक सोदता की स्पिकर सर आयजच्या दिसा कांय मेंबरांनी आंकडे बी काडल्या. कांय मेंबरान आंकडे काडल्या की हे आंकडे सारके नसलेले आंकडे काडल्या की प्रोविजनलान 70 लाख जाले म्हणून. 70 लाख ते कांय म्हाका खबर ना कोण 70 लाख ना ते. हांव फ्लोर ऑफ द हावजार हांव सांगूंक सोदता की आयज 39A जो विशय जो आहा तो मॅटर बी सबज्युडीस आहा. आयज सगळे मॅटर सबज्युडीस आहा. टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट बी सबज्युडीस जाल्ले आसा. आतां तेजेर जितकें उत्तर हांव दिवंक शकता तितकें उत्तर हांव दिता. पण मेन म्हणजे कितें आहा की 0.02% ऑफ द रिजनल प्लॅन आयज फायनल आमी अप्रुवल दिल्ले आसा. आयज जेन्ना तुमी 16Bचे जेन्ना उलयता तेन्ना ते 2.56% तेन्ना कन्वर्जन जाल्लें. म्हणजे 1.5 कोटी सुमार स्क्वेअर मिटर तेन्ना कन्वर्जन जाल्लें. आनी 16B मागीर आमी ते रिसेंट केल्ले. आमी ते डिलीट केल्लो क्लॉज आनी ते आमी काडून उडयले प्रोविजन. पूण त्याच बरोबर पयलीं सेक्शन 44 आशिल्लें स्पिकर सर. जेन्ना टावन प्लॅनिंग कोड जो लॉ आयलो
तेन्नाच्यान सेक्शन 44 आशिल्ले सेक्शन 44च्या माध्यमांतल्यान कन्वर्ट करताले रिजनल प्लॅन आसतना. स्पीकर सर, आयज हे सगळे गोष्टी आमी जेन्ना चर्चा करता, आयज आमी ह्या तरेन आमी चर्चा करता की हे एक परसेप्शन वेगळो जाता. अशें ना की आमी मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करता, हांव करता चर्चा, नाल्यार आमी एजी कडेन चर्चा करता, नाल्यार खंय लिगल आमी कितें एडवायस आमी घेता. पूण त्याच बरोबर केन्ना केन्ना हांव एक सांगूंक सोदता की मुख्यमंत्री जेन्नाचे मुख्यमंत्री ह्या टर्माक त्यांनी एक 2 कायदे हाडलेले आसा. आनी ते कायदे ह्या तरेचे हाडलेले आसा की पॅडी फील्ड अँड रायस तुमी कन्वर्ट करूच शकना, लो लायंग एरिया तुमी करूच शकना. ह्यो गोष्टी लो लायंग एरियाचे पयलो कायदो आशिल्लो, ते परत एकदां रिएनफोर्स म्हाका दिसता मुख्यमंत्रीन केल्लो आसा. आनी हे जेन्ना रायस करूं शकना, पॅडी करूं शकना, कोणी सांगलें की टेनंटेड लँड, टेनंटेड तो रेव्हेन्यू मॅटर, तो टावन प्लॅनिंगाक लागना. आयज सगळे कडेन आमकां पळोवचो पडटा. आयज हे तरेचे गोष्टी आयज ऑलरेडी स्पीकर सर 70% ऑफ गोवाज लँड मास इज ऑलरेडी फॉरेस्ट. Either it is private forest or it is protected area or whatever it is. And for the first time we have gone in the line with the Union Ministry. We informed the Government of India also is that this way we are trying to conserve as far as the mangroves are concerned. I mentioned that. So as a result, when the perception is there, I am going to clear some few things on the perception aspect of it, is that when there is 0.2% of the regional plan, what is that 0.2%? There are villagers in, Honorable Speaker is sitting, there was somebody who suggested there was some wrongdoing as far as certain areas were concerned in Kanpur. That has been restored back to what they wanted. That's not called approving. It has been reversed. And more than 4 lakh square meters has been reversed. So actually, technically, only 8 lakh square meters under 39 is being converted. Whatever comes in provisional, I can't prevent people from putting in provisional. Anybody can come in provisional. And I'm giving assurance to Mr. Nilesh Kabral. Let anybody 200, 300, 400, 500 square meters be put in. I am taking permission of the Chief Minister. The small man will be helped. Let him go and let him convert whatever he wants. And let me see who keeps it, who will keep it pending. For us, what is there? We have brought laws to help the people and help the community. Let any MLA then come and say, Rajesh Fadles as a board member. तू माझे कुशीकूच बसता. तुझे म्हाका कंप्लेन खंयची येवंक ना. ते आतां कंप्लेन खंयची आली सोदपाक लायलाय. आनी तुजे कडेन उलयनी ते डिसिजन एक्शन घे म्हणून सांगलें सोमतेच. आनी पयर कितें जालें की आमी दोगूय बसता चर्चा करता पूण कितें आहा ते तुका कितें कसले खंयचे इश्यू जर आसले ताबडतोब तेजेर एक्शन घेवपाक काय हरकत ना. मॅडम दिलेल्यान उबो आयल्ली म्हाजे कडेन एकदां सांगलें पूण ना घेतलें हांवें आतां म्हाका आयला. तर मेन म्हणजे कितें आहा की खंयचे इश्यू जर आसले स्पीकर सर तो इश्यू आमी अड्रेस करपाक तयार आहा. But त्याच बरोबर स्पीकर सर guidelines that have been framed by the Legislative Assembly, those guidelines will stay. The guidelines are very clear. I want to make a statement here on the floor of the House that this department will work as per the legislative guidelines and that are there in the regulations. The regulations will be upheld. Whatever anyone may say, the legislative guidelines and the rules and whatever laws that we have passed in the legislature, we will go as per the legislative guidelines. I had made a mention today. It is very easy for us to go and blame somebody in the past. It is very easy to go and say somebody else did it. I am not taking any names and neither am I going to take any name of any individual or anybody of any kind of, anything that happened in the past. I am just talking about the present tense, what it is, what is the percentage, what is the fact. I have just mentioned that 70% of Goa's, we are reaching 70% after the final reports are passed as far as the forest cover of the state is concerned, Speaker sir. And as far as when I say that 0.2% means 0.2% only. And that is how the situation is today. And ultimately when we believe in a temple of justice, we believe in the legislature, we believe in the fourth estate, that is the media and the press. We believe that the judiciary is the final temple of justice. And till the justice comes from the final temple of justice, I think that we should be a little patient before making any statement on that particular issue. As far as 17A is concerned, Speaker sir, जायते हांवें पळयलें, जायते हांव पळयता की बाबा ह्या तरेन गोश्ट्यो घडल्या. स्पीकर सर 1997 पयल्या फावट 17A section was brought in. After it was brought in with a limit of about 25%, beyond which gradient or hilly slope will not be allowed. And then later on, the offence also, the fee for the offence also was raised. The fine for the offence was raised from 1 lakh to 10 lakhs in 2018. Speaker sir, this law of 17A
Actually, I was I was going to discuss this. I mean, I wanted to actually make a mention on the floor of the House and table it, if any member wants to read it, is that section 17A, then later on, after 1997, there were no proper guidelines that were laid. And then after that, again, in 2010, again, there was never a provision where you could go and hill cutting could be done beyond 25% gradient, Speaker Sir. And as a result of which, what is being discussed, what is being said, I only listen and I just keep quiet, because there is no point in trying to debate unless there is a proper forum to debate. 25% gradient, beyond that it's never allowed. Most importantly, Speaker Sir, आम्ही मंगलम सारखे प्रोजेक्टाक आम्ही बंद केला, आतापर्यंत ते आम्ही परमिशन त्यांना दिवंक ना. Basically, later on, we went for more clarity as for guidelines that only in 25. प्लेस कोता मातशें मंत्री कडेन हे ओ दोंगर म्हाका उलोवन दी Speaker Sir, हांव तेका कांकरामुडी जे तुका सांगितलें 25 इतले थिंगा जाता डेव्हलपमेंट मदीं कित्याक उठता सगळें दी न्ही मागीर मागीर दी न्ही तूं सगळें आंता हे यू आर सेइंग दिस इज So I'm coming. I'll let me finish what I want to say. Then I'll come. हॅलो मन्ने हॅलो पी नेवर कम यू आर आता दी पूण परत आता भाषण मंत्र्याचे सभासद उठो नाका ना हे मेन्शन केलं मध्ये परत मंत्र्याचे भाषण सभासद उठो नाका दोंगर वचय Speaker Sir, most important Speaker Sir, की हे 25% gradient ज्या हेच्या फुडें तुम्ही वचून तुम्ही दोंगर कापू शकना. 17A, which was brought in 1997, then 2010, I think Vijay will know the law which is there. And yeah, from 1 lakh to 10 lakh. But that's Burber Speaker Sir, coming to the final guidelines is in stages, how, when you cut the hill, how in stages it has to be done and what is the manner in which you have to do. And that has been done. Once Wenji sent me a WhatsApp of the road, of that road which was that, when the road kurta mantalo pay the road, the CRZ and road kurta manun. We filed a FIR against the owner. We filed a FIR, Varka. We immediately filed a FIR against the owner. At Town Planning Department, whatever is within the rules, we have already done each and every aspect what needs to be done. Speaker Sir, and hill cutting and destructions of hills of Goa. आता जाय ते लोक प्लॉटिंग करता, ते प्लॉटिंग इल्लीगल प्लॉटिंग करता, तेचेर आमी एक्शन घेतल्या. आमी जे इल्लीगल प्लॉटिंग करता, आमी तेंचेर ऑलरेडी आमी तेंचेर FIR फायल्स केल्ल्या. एक FIR न्हू, केन्ना केन्ना आमी दोनदा आमी वचून FIR केल्या, फॉलोअप करता आमी की बाबा कितें एक्शन जाला, कितें करपाक जाय. आमी लोक पळयता आनी मागीर कितें करता की लोक मागीर शिरकता, केन्ना केन्ना कोणाक खबर नासता आनी हे वाचून मागीर ते वचून विकता लोकांक आनी लोक घरा बांदता आनी तांकां खबर ना की बाबा कितें घडलां तें. स्पीकर सर, टावन प्लॅनिंगाचे हांवें ऑलरेडी सांगलेलें आसा की जे विशय जे कितें आसा, जे गायडलायनचे अनुसार जे कितें आमी करता, गायडलायनचे अनुसार जे उल्लेख केल्लो आसा स्पीकर सर, की लेजिस्लेटेड गायडलायन्स जो आसा ते गायडलायनच्या आदाराचेर आमी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आनी गायडलायन्साचो वायलेशन जालें स्पीकर सर, वी बिलीव इन ज्युडिशरी, वी बिलीव इन द कोर्ट ऑफ लॉ. आमच्या सरकारान केन्ना अशें ठरूंक ना की बाबा कोर्टान कितें डिसिजन दिलें म्हणून आमी ऑर्डिनन्स हाडपाक गेले, काय आमी कांयच तशें करूंक ना. गरज पडल्यार इन पब्लीक इंट्रस्ट जर कितें करपाक जाय तर योग्य डिसिजन मुख्यमंत्री आनी कॅबिनेट घेतले की कितें बाबा योग्य कितें आहा, योग्य कितें ना ते योग्य तरेन आमकां फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. बाब संकल्प आमोणकरान ऑलरेडी सांगलेलें आसा की आपल्या डायलिसिसाचेर ते टायमींग वाडोवन दिवपाचें तेजेर हांव करता. पूण त्याच बरोबर स्पीकर सर, आमी जर जाय ते गोश्टी फंडींग, बजेट आनी ह्या सगळ्या गोश्टीचेर जे कितें चर्चा केल्ले आसा, हे चर्चा आमच्या डिपार्टमेंटान ऑलरेडी सगळ्या गोश्टी आमी नोट करून घेतलेले आसा. पूण स्पीकर सर, एक केन्ना केन्ना वायट दिसता की आमी जे चर्चा करता, आमी हावजान जे लेजिस्लेट करता, आमी हे लेजिस्लेट केल्या उपरांत अशें दिसून येता की बाबा आमी कितें केलें काय म्हणून हे 17A म्हणजे हे कितें आमी वचून 30% कितें ग्रेडियंट केला, काय 40% ग्रेडियंट केला, काय 50% ग्रेडियंट केला, आमी करूंक ना. आमी कितें केलां की फक्त गायडलायन्स फ्रेम केल्ले आसा, बाबा ह्या तरेन तुमी ही परमिशन घेतल्यार आनी ते परमिसिबल आसल्यार तुमी ह्याच तरेन ते गोश्टी आमी करूं शकता. आनी हांव म्हणून सांगलें की आयज पर्संटेज वायज जे दिले, आयज हे आंकडे जे दिल्या, ह्या गोंय राज्यान लोकांक कळपाक बी बाबा ह्या तरेन आमी करता, ह्या तरेन कामां जाल्लीं आसा आनी ह्या तरेनूच वयतली. प्रोविजनलान जे कोण येता हेजो अर्थ ना की प्रोविजनल फायनल जावं शकता. प्रोविजनल आयलो तो प्रोविजनलूच उरूं शकता. आयज स्क्रुटिनी कमिटी स्पीकर सर जे आसा, ते स्क्रुटिनी कमिटीच्या आदाराचेरूच मागीर ते फायनलाक वयता. आनी ते फायनलाक जर खंय कितें अडचण जर जाली, खंय सारकें ना, काय गायडलायनाचे अनुसार ना, ते मागीर ते रद्द करचेच पडटले, नाल्यार कोर्ट रद्द करतले.
आमी रद्द करपाचें सोडून दिया पूण खंय गायडलायन जर फिक्स गायडलायन्स आमी लेजिस्लेचरान जे कितें गायडलायन्स आमी आनी रेगुलेशन्स आमी जे कितें गायडलायन्स आमी लेजिस्लेचरान जे कितें गायडलायन्स आमी आनी रेगुलेशन्स आमी जे कितें एडॉप्ट केल्या स्पीकर सर त्या आदाराचेर आमी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो हांव आनी चड वेळ घेना स्पीकर सर हांव एकूच विनंती करता ऑनरेबल लिडर ऑफ ऑपोजिशनाक की तुमी जे कुंकोलीचे तुमी 2-3 विशय जे सांगल्या आनी दुसरी गोष्ट स्पीकर सर एक म्हणजे टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट इज नॉट द एंड एंड ऑल टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट दिल्यार तुका तुजे म्युन्सिपालिटीचे एनओसी लागता आनी तुजे म्युन्सिपालिटीचे एनओसी कडेन गेल्यार तुवें ते थंय करचें पडटा म्हाका पयर आतां तुमी जे सांगता तुमचे एनओसी तुका खबर आहा हांव जे कितें उलयता ते एनओसी तुजी लागता मागीर आनी ते एनओसी प्लस तुवें ते आय फिनिश I just finished. You get up after 5. No, I didn't finish. I didn't disturb you. I didn't. I heard you. You revoke it. It's a hill. It is TCP. It is. I'm just going to make. You want me to say something? So basically, what I'm trying to say, Speaker sir, is that many times he said that the file is pending with me. So I'm going to check whether where the file is. CTP. No, wherever the file. Then सांगला की तो file जो किती हा. पहिले त्यांनी म्हाका सांगलें की थंय देवासपण जाता म्हणून ते देवासपण आमी बी भियेतात देवासपणाक ते खंयचे देवासपण जाय म्हाका तुवेंनूच सांगलेलें म्हाका बंद केल्लें मरे जाणा ते दिसा बंद केल्लें आनी आमकां चालू तो दोंगर हे दोळ दोंगर हा अख्खो दोंगर कातोला थिंगा स्पीकर सर हांव फाल्यां राखणदारा वाट ती दोन गोश्टी केल्या मागीर सगळें उरपाट जाता ना ते जावपाचें ना म्हणून ते लक्ष घालचें पडटलें कॅन्सील कर मातशें Speaker sir, I am not joking. I am fakada marina honorable LOP चे. What I am saying is, आमका even जर ते pending दवरपाक जाय as a procedure, आमका ते stop करून कितें करपाक जाय जाल्यार ते हांव CTP क सांगता आनी तेजे ते दोन्ही परमिशन जे कितें उल्लेख करता हांव तेका अश्योरन्स दिता की CTP योग्य तरेचे डिसिजन के बिल्डर ते मातशें म्हाका संबंध काय तो म्हणटा के बिल्डर म्हणून कोण हा तेका सुप्रीम कोर्टान व्हर हांव तेका सांगता हांव मुख्यमंत्री लास्ट टाइम उलयला मरे आमी आनी सुप्रीम कोर्टान धाडून चॅलेंज करता म्हाका प्रॉब्लेम कांयच ना मातशें डायरेक्शन दी जस्ट टेल टू चॅलेंज हायकोर्ट ऑर्डर हांव दिता सांगलें न्ही आनी पूण एक स्पीकर सर हांव ह्या हावजान सांगूंक सोदता की आमी जे कितें लेजिस्लेट करता आमी लेजिस्लेट करता ते लेजिस्लेशन जे आमी हाडटा आनी जे पास करता त्या गायडलायनच्या अनुसारूच आमकां काम करचें पडटलें ते गायडलायन आमी वायलेशन करून म्हणजे कितेंय आमी जर उल्लेख केलो कितेंय आमी सांगलें पूण ते गायडलायनान बसता तरच आमी करतले गायडलायनान वायलेशन जाल्यार स्पीकर सर आमीच न्हू पूण कोर्ट बी आहा कोर्ट बी लक्ष दवरुना आनी म्हणूनच आमकां लक्षान आमी घेवन आमकां फुडें वचपाक जाय की बाबा आमकां कशें आमकां आमची सगळे गोश्टी व्हरपाक जाय हांव चड आनी वेळ घेना स्पीकर सर 10 जाली 10-11 जाली काय कितें कोणाक मायना कॅफे that is 7 lakh square meter land it is private forest land that hill cutting is going on private forest land त्यांनी म्हाका एक उल्लेख केल्लो की त्यांनी म्हाका उल्लेख केलो की 7.5 लाख स्क्वेअर मिटर कोण तरी प्रायव्हेट फॉरेस्ट हांव PCCFाक डायरेक्शन दितलो असेंब्ली जाले उपरांत ते पूर्ण टीम धाडून चेक करपाक आनी कितें एक्शन घेवंक जाय ते एक्शन घेतले मायना या आय डू इट आतां हांव दिल्ली VIP रूम दवर थोडे वचपाचे आहा थोडे टायमार ते मागीर मातशे ते आतां न्यू IPS बी बांदता पळय इनॉग्रेशन करचे VIP रूम दवर म्हणला तेका जे कोविडाच्या टायमार घेतिल्ले आनी मुखेलमंत्र्यांनी सांगिल्लें कोण काम करपाक तयार नाशिल्लो तेन्ना ते लोक आयले तांकां करा मरे ते परमनंट करता हा लिस्ट दिता स्पीकर सर पयलू म्हटल्यार एक उल्लेख मिनिस्टरान केलो तो म्हणजे RSC मंडूर थंय स्पीकर सर आमी डिमांड घातलो आतां गेल ती 3 वर्सां हांव सगळीच रिक्वेस्ट घालता मिनिस्टराक थंय लेबर रूम बांदलेलो आसा लेबर रूम आसा थंय डिलिव्हरी बीन सगळें करपाक मेळटा आमी वचोन दिनाक वचोन हांवें थंय पळयलें सगळें जालें पण अजून पर्यंत तो लेबर रूम चालू जाल्लो ना तो वेस्ट ऑफ टॅक्स पेयर्स मनी ते येवंक ना तशेंच आमी थोडे रिक्वेस्ट घातलेले एक्सरे मशीन आसचे बाकीचे इक्विपमेंट्स खुबशे घातलेले तेवूय जावंक ना तिसरें जें आसा तें म्हणजे थंय स्टाफ हें आसलें हॉस्टेल आसलें सो ते स्टाफ जो हॉस्टेल आसले ते सामकी कंडिशन वायट जाल्ली आसा ती डॅमोलिश करून परत बांदपाक जाय म्हणून सांगलेलें तेजें इन्स्पेक्शन जाल्लें ना कांयच जाल्लें ना आनी तें अजून पर्यंत कांय जावंक ना तिसरें GMCचो जो क्वॉर्टर्स आसा GMC क्वॉर्टर्स हे अजून पर्यंत कांयच तेजेर डिसिजन घेतलेलें ना सरकारान सो
केन्ना मोडपाचें कितें करपाचें तें ऑलरेडी PWDच्यान तेजो हे येयल्लो, पण तो एक जालो विशय. दुसरो जो आतां विशय जो आसा खूब गरजेचो, आतां सारको आयकतालो मिनिस्टर कितें सांगतालो तो, तितून आमी म्हणटा की RP21 जो आसा तितून 0.2% कन्वर्जन केल्लें आसा म्हणटा. मागीर 16B 2.56% जो कन्वर्जन आसा तें जाल्लें आसा, ऑलमोस्ट 2.5 कोटीचो. 39A लँड यूज चेंज, आतां मिनिस्टर हांव नको खंयच्या आदाराचेर म्हणटा, मिनिस्टराचो डिपार्टमेंट जे आसा TCP तेका सांगिना काय खबर ना म्हाका, कित्याक त्या डिपार्टमेंटान रिप्लाय दिल्ली आसा की 71,56,833 हे स्क्वेअर मिटर्स एरिया जी आसा ती लँड यूज चेंजाक लागून प्रपोजल येयल्ले आसा. ते ओरिजिनल आसतले जावं ते प्रपोजल्स फायलींग आसा. आतां मिनिस्टराचो डिपार्टमेंट कॉर्डिनेशन सारकें करिना हें म्हाका मिनिस्टराक तेणेनूच एलिक्यून दिल्लें आसा ही रिप्लाय. ही अशी न्हू, पयरचे एलिक्यून आमकां रिप्लाय गावल्ली आसा. स्पीकर सर, फुडें आमी पळयता जे फायनल अप्रुवल आसा ते 12,78,384 स्क्वेअर मिटर आसा. हे फायनल अप्रुवल ऑलरेडी जाला. आतां जेन्ना मिनिस्टर उलयतालो, जो मान्य आमदार राजेश फळदेसाय उलयतालो, तेंय मिनिस्टरान सांगलें की तूंय मेंबर आसा, तुका खबरूच ना काय म्हणून हें इतलें जालां म्हणून. सो पॉयंट ऑफ ऑर्डर हांवें सांगूं ना खबर ना, कितें आहा जाल्यार म्हाका सांग म्हणून. ताणें कंप्लेन केला म्हणून हांवें आयकतालो, ताणें कंप्लेन केला म्हणून सांगली, तूं म्हणलो कंप्लेन. सो हांव म्हाका एक विचारपाचें आसा, आतां लेजिस्लेटिव्ह गायडलायन्स हांव मुद्दम उल्लेख करता, लेजिस्लेटिव्ह गायडलायन्स हो विचार मिनिस्टरान केल्लो आसा. सो तितून स्पीकर सर, जेन्ना आमी म्हणटा हे लेजिस्लेटिव्ह गायडलायन्स, ह्या एक्टा अंडर 39A जो एमेंडमेंट हाडला त्याच्या अंडर जेन्ना लेजिस्लेटिव्ह गायडलायन्सानूच दिल्लें आसा की 25%च्या वयर ग्रेडियंट आसा, तो इको सेन्सिटीव एरिया आसा, तेजें परमिशन दिवपाचें ना. हांवें हो टेबल केल्लें. जो शिरगांव जो प्रोजेक्ट येता, जो 39A अंडर तेंच्यांनी प्रपोजल म्हटल्यार अप्रुवल दिल्लें, तितून हे गायडलायन्स खंय बसनासले. जो लेजिस्लेटिव्ह गायडलायन्स म्हणटा पळय ते खंय गेले. कित्याक हांव परत नांव घेता, अशोक खडाली हो इंजिनियर, हेणें सांगलें सायड चेंजीस, आनी बाकीचे इंजिनियर करता कितें, TCP डिपार्टमेंट करता कितें. म्हाका विचारपाचें म्हाका कोणाची नांवां घेवं नाका. सकाळी तुम्ही 2 नांवां घेतलेली, हांवें एक्सपंज केल्या. आतां हेवूय मी नांव एक्सपंज करतलो ना, कोणाचें नांव घेवं नाका. स्पीकर सर, तुम्ही XYZ कितें करा, उलया. ना म्हाका एक सांग स्पीकर सर, आतां लेजिस्लेटिव्ह गायडलायन्स हे उच्चार केला म्हणून हांव सांगता. कित्याक अशें जाता की 39A हाडले आमी बरे खातीर हाडले म्हणटा, कोण म्हणटा आपणाचे 500 स्क्वेअर मिटराचो जागो लँड यूज चेंज करपा जाय. हांगा हजारांनी लाखांनी स्क्वेअर मिटर जाग्यार लँड यूज चेंज जाता. सो स्पीकर सर, अशे विचार करून बेश्टे आमकां दिशाभूल करचे न्हू, हांव प्लीज सांगता. कित्याक हें करून आयज दोंगर सगळे लँड यूज चेंज करपाक काडलेले आसा. दुसरें स्पीकर सर, 17A जो आसा तितून सेम आसा. 17A 25%ाचो पयलो ग्रेडियंट जो आसा तेजेर एक्शन घेवपाचें ना. आतां तेजेर स्पीकर सर, तितून 17A जो आसा तेजेर 25% वयर ग्रेडियंट आसा. ह्या हितून पासून सेम लागता. 17(2) म्हणून हाडलो, तितूनय हांगा सेम केलें तेंचें कन्वर्जन करपाक लागून. कोर्टान तेजेर स्टे हाडली, थंय काम चालू उरतालें. मागीर स्पीकर सर, 988 लँड फिलिंग आनी हिल कटिंगाच्यो केसीस आसा. आतां ही लेजिस्लेटिव्ह गायडलायन्स जेन्ना म्हणटा त्या लेजिस्लेटिव्ह गायडलायन्सान ह्यो केसीस बसना. कित्याक हो रिप्लाय आमकां गावल्लो आसा की हांगा पेनाल्टी कांय ना, रिस्ट्रेशन काय केल्लें ना, एक्शन प्लॅन काय करूंक ना. सो स्पीकर सर, आयज अशें जाल्लें आसा, एक बोर्ड आसा तो बोर्डार बसयता TCP बोर्डाचेर, आनी त्या बोर्डाचेर कितें अप्रुवल घेता ते पास जाता. सो स्पीकर सर, हितून क्लियर हांव हें टेबल करता परत एकदां. हांगा बोर्डाचो एक मेंबर आसा, तो नांव घेयना हांव, पूण मेंबर उदो हांवें नांव घेवन सांगलेलें की एक मेंबर आसा. हांव नको तेका मेंबर कित्याक घातला तो, कितें रिजन तो कांय ना. कित्याक थोडे जाण मेंबर एक तर डायरेक्टर आसतलो जो आनी कितें आसतलो अशें आसा. पूण हो मेंबर कित्याक आसा, कित्याक हेजो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंट्रस्ट. हांव हे सगळे दुसरे प्रोजेक्ट जे आसले, हे शिरगांव विलेजीचे प्रोजेक्ट आसा, हो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंट्रस्ट आसा, हो हांव टेबल करता. असले कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंट्रस्टाचे म्हणल्यार आपणाक स्वार्थी कितें करता तेका लागून हे 39A हाडला, हे हांव टेबल करता. म्हटल्यार जो मिनिस्टर आयज सांगता, आयज बरे भशेन ताणें सांगलें, बरें दिसलें म्हाका आयकोन बरे भशेन सांगता म्हणून. आनी बरे भशेन आयकोंक जाय की आमी कित्याक सांगता. आयज गोंय सारकें काबार जाता. म्हाका कळपाक जाय, हे 39A जे हाडला हेजेर फुडलो विचार कितें आसा सरकाराचो, हो मिनिस्टरा कडल्यान आयकोपाक जाय की बाबा तांकां फुडें व्हरपाकूच जाय. आयज सगळे आमदार आसा, ह्या आमदारांनी सांगपाक जाय. लोक पळयता, लोक आयकता की आयज हे 39A हाडला, लोक नाल्यार फुडें भायर सरतले, गांवांनी भायर सरतले. कित्याक प्रत्येक गांवांनी हें चालू आसा.
प्लीज कन्क्लूड. माननीय मंत्री माननीय सदस्यान ज्या पैकी सांगल्या विषय ते कायद्याच्या चौकटीत बसता त्या प्रमाणे तुम्ही त्याचेर एक्शन घ्या. हांव आतां दिल्ले वळेरी क्रमांक 1, 1A, 1B, 1C, 1D, 1E आणि 1F आशिल्ल्यो मागण्यो क्रमांक 47, 48, 49, 51, 53, 54, 55, 58 आणि 68 आणि वयले कपात प्रस्ताव सभागृहाच्या मतदानाक घालता. जांकां ते मान्य आसा तांणी हय म्हणचें, जांकां मान्य ना तांणी ना म्हणचें. ना म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, ना म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. कपात प्रस्ताव नामंजूर जाले. आतां वळेरी प्रमाणे आयच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 47, 48, 49, 51, 53, 54, 55, 58 आणि 68 सभागृहाच्या मतदानाक घालता. जांकां त्यो मान्य आसा तांणी हय म्हणचें, जांकां मान्य ना तांणी ना म्हणचें. हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. मागण्यो क्रमांक 47, 48, 49, 51, 53, 54, 55, 58 आणि 68 मंजूर जाल्यो. सभागृहा मुखार आनीक कांय कामकाज नाशिल्ल्यान सभाघर ब्रेस्तार 12 मार्च 2026 सकाळी 11:30 वरांचेर स्थगीत करता.